निलेश कपडा आयज डिमांड पयली आर्ट एंड कल्चराचे उलयता तेन्ना म्हाका दिसता एक दोन तीन गोष्टी हाडटा सरकाराच्या नजरे फुडें रवींद्र भवन कुडचडे हे खुबशे पयली रवींद्र भवन गोंयचे आनी तेजें एक्सटेंशन करपाक चालू केल्यार 9 वर्सां जालीं आज पासून कंप्लीट जायना हांव कित्याक स्पीकर सर आनी दुसरे स्पीकर सर रवींद्र भवन कुडचड्याक गेल्या वर्साक 1 crore 40 lakhs दिल्ले आमी युटिलायझेशन केलें 72 lakhs पूण डिमांड घातलेलो पैसे रिसीट धाडले पूण पैसे येवना पूण रवींद्र भवन सगळे फूल 1.5 lakh 1 crore 50 lakhs युटिलायझेशन जालें म्हाका खबर ना कशें तें म्हणजे रवींद्र भवन कुडचडे काम करना आसलें स्पीकर सर वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर जो आसा तेका सरकार अनुमती दिता म्हणजे खंय तरी पैसे दिता आनी पैसे दिता तेन्ना कल्चरल प्रोग्राम जेन्ना रवींद्र भवन कुडचडे बरयता आमच्या आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान ते फुडें वचना हांव नको कित्याक स्पीकर सर कला सन्मान स्कीम जी आसा ही कलाकाराक दिवपाचें करता म्हणजे द आर्टिस्ट हू हॅव परफॉर्म ऑल देयर लायफ आनी दे आर रेकॉग्नायज दे हॅव बीन गिवन दिस स्कीम हावेवर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टुडे विथ सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट whoever is getting Kala Sanman scheme, they are not giving the DSS scheme to the wife or the grandmother. I don't know why, Speaker sir. You are supposed to felicitate artists. You give them the required म्हणजे त्यांना जे लागता ते दिवपाक जाय. Sir, ते आर्टिस्ट पण त्यांना पैसे दिता. जर त्याचे घरकान जर DSS पेन्शन मागता ग्रहदाता त्यांना कित्याक बंद करपाचे स्पीकर सर? हे सरकारान लक्ष घालपाचे स्पीकर सर. हांव कित्याक अशें करता आर्टिस्टाचे एगेन्स्ट आसा काय सरकार? म्हाका खबर ना स्पीकर सर. स्पीकर सर आज कल्चरल सेंटर जेन्ना आमी करता म्हणटा स्पीकर सर आमचे कुडचड्यार कल्चरल सेंटर करपाच्यो भावना भितर घेतलेली आनी पयशे मोडपाचे आशिल्ले पूण कुडचड्यार कल्चरल हब आसा पूण ते फुडें पयशे मोडूंकूच ना स्पीकर सर आनी अजूनय ते कंप्लीट जावना स्पीकर सर तेजेर हॉनरेबल सीएमान लक्ष घालचें एज ही इज होल्डिंग आर्ट एंड कल्चर पोर्टफोलियो रायट नाव आज लोकोत्सव जेन्ना करता गोंयांत म्हाका दिसता म्हज्या हेजे 700 आर्टिशन येता आनी 614 फोक आर्टिस्ट येता ऑल देशाचे ते एक कडेनूच सारखे पणजे शहरानूच कित्याक ते 4-5 दीस आमी होस्ट करता जाल्यार वेगळ्या वेगळ्या तालुक्यांपासून ते कित्याक आपणाचे आर्टिस्टी दिना रवींद्र भवन कुडचडे आसा रवींद्र भवन वास्को आसा रवींद्र भवन काणकोण आसा थंय वचून करपाक जाय पणजे गर्दी जाता मॅच जाता आनी ते कित्याक करूं पणजे करपाचें हांव ना म्हणना कला अकॅडमीक पूण हे आर्टिस्टांक दुसरे कडेन व्हरप हे म्हाका दिसता हे काम हॉनरेबल सीएमान करपाक जाय आज आमचे सांगपाक म्हणल्यार आमचो एक क्लब आसा जो दयानंद कला केंद्र जेका 50 वर्सां जाता कंप्लीट जाल्ली आसा आनी अजूनय ते क्लब मेंबर जे जाणटे आसा ते आमचो मोर्तूबाब जो आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर आशिल्लो तेजे 50 वर्सां क्लबाक भाऊसाहेब बांदोडकरान काडून बोर्सान काडून तेन्ना 100 रुपया दिल्ले ते 100 रुपयाच्या हे क्लबान कितलीशी गोष्टी करता चंदेरी फेस्टिवल जे करता इतले वर्सां ताका स्टेटीचे दर्जो दिवचो असं मागता आणि त्यांचे ते क्लबाक जे 50 वर्साची स्कीम हांव पयलीं लोक प्रोविजन आशिल्ले 40 लाख दवरला ह्या वर्साक हरशी 50 लाख रुपया एक क्लबाक दिताले हांव कितें करपाचें विचारलें स्पीकर सर तेय कन्सिडर करचें अशें रिक्वेस्ट करता आज डेव्हलपमेंट ऑफ ट्रेडिशनल थिएटर आमी जेन्ना म्हणटा एनकरेज फेस्टिवल्स इन गोवा आनी जे उत्सव करपाक करता एक उत्सवा भितर जे वेगळे वेगळे पयलीं जेन्ना आसताले खंयचे प्रोग्रामाक रवींद्र आर्ट एंड कल्चर बरयले जाल्यार ते नाटक जे आसा तांकां आमी धाडटले आतां तेजे बरयले जाल्यार रिप्लाय करना आनी कांयच करना स्पीकर सर म्हणजे आमदार आनी कांयच ना आमदार लोकांची गाडी खावपाच्यो आर्ट एंड कल्चराक बरयतना पयलीं नाटक बी दिताले आतां ते बंद केल्ले हांव कित्याक स्पीकर सर तेय मातशें पळयचे स्पीकर सर फुडें उलयता तेन्ना आमची बाकीबाब लायब्ररी ही लायब्ररीक 50 वर्सां जाता हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता की लायब्ररीचे न्यू फावंडेशन बिल्डिंग ह्या वर्साक करचें प्रोविजन तुमचे कडेन आसा पयशे आसा पूण हांव नको कित्याक लागून ते करपाक सोदना स्पीकर सर आज आरडीएचे उलयता तेन्ना आरडीएचे मतदार आमचे मतदारसंघान आरडीएची कामां घेतल्या ती फुडेंच वचना स्पीकर सर आनी फुडें वचपाचें काम जे म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान तेजे कित्याक 25 विजय म्हणटा म्हणून म्हणना पूण तेजेर मातशें लक्ष घालून आरडीएची कामां बेगिना बेगीन करचें आज गोवा श्री राम निवास म्हणजे श्री राम निवास अयोध्या करपाचे संकल्पना दवरल्या हांव नका खंय काम पावला ते अजूनय काम चालू केला वा ना ते ऑनरेबल सीएमान सांगचे डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्युशन म्हाका दिसता डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्युशनान जे आज होम डिपार्टमेंटान वचून जे PSI न्यू जाल्या PI जे न्यू जाला जो ऑफिसर जो पंचनामा बाकीचे करता कित्याक ट्रायल जेन्ना करता तांकां थोडे एडवोकेट आसतले पुलिसेन पूण म्हाका दिसता प्रोसिक्युशन डायरेक्टराक ती रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाक जाय की तांकां गायड करून जे सेंटन्स जावपाक जाय कितल्यो केसी बिकॉज ऑफ
सारखे येना म्हणून भायर पडटा हे कोणाचें काम स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंटाक सांगपा जाय की जेन्ना केस जाले मर्डर स्पेशली केस जाली और आनी कितें बरें सिरियस क्रायम जाली जाल्यार दे शूड मेक अ सिस्टम ऑफ अप्रोचिंग द प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंट एंड take their inputs of formulating the case आणि हेजे फुडें वयता तेन्ना हांव इतलें सांगता हांव जाणा तूं बेल मारीत रावतलो आज 25 डिमांड आहा हांव 3 उलयता थिंगा 5 मिनटां जाली स्पीकर सर आनी म्हाजें उलोवपाचें इतलें सांगता स्पीकर सर आज म्हजें रिक्वेस्ट आहा जे ऑडिट जे आमचे पंचायतीचे आसता आमची मतदारसंघात पंचायत कलंगूट पंचायतीची ऑडिट करनासतना कितलींच वर्सां उरलीं हांव कित्याक ऑडिट करना They should go and do the audit. It is a part of the accounts department's duty to go and do audit of the various bodies which are under them, and they should get it done. Why are they not doing it, Speaker sir? Why are they be told? If not, they should be done, Speaker sir. The excise department चे उलयतना होलोग्रामाचो ऑनरेबल सीएमान मला 2-3 पाटी सांगला होलोग्राम घालतलो हे घालतलो एक्सायजेची चेक दवरतले बाटली इंडिकेट बाटली खंय वयता ती कितें जाता ते पण आज पासून ते फुडें वचना स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता बेगीन करचे लास्ट स्पीकर सर उलयता तेन्ना खुबशे उलोवपाचे हातून एक बेल पुतून मारतलो पण हांव एक वेट जे आसा वेट आता बंद जाल्यार कितली वर्सां जाली वेट इज देयर ओनली ऑन लिकर एंड वेट इज देयर ओनली ऑन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स वेट ऑन अदर सिस्टम्स जे लोकांची पेंडिंग केसी आहा ते काबार करचे स्पीकर सर कित्याक लोकांक त्रास करपाक जाय परतून तांकां आपयता कमिशनर ऑफ एक्सायज कमिशनर ऑफ सेल्स टॅक्स सांगपाक जाय ह्यो केसी काबार करपाक लोक कितले फाटी वयतले स्पीकर सर ते वेट काबार करपाक म्हाका खबर ना वेट बंद जाल्यार जीएसटी चालू जाले स्पीकर सर केसी चालू आहा म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून करपाक जाय फाटीं तेणें स्कीम काडलेली पण स्कीम वॉज नॉट इनफ टू फिनिश ऑल द केसीस हेजेर लक्ष घालपाक जाय स्पीकर सर पुलिसाचें हांव उलयना कित्याक पुलिसाचें उलयन म्हाका तालाव बी दीत कित्याक दिसांनी तालाव दिवपाचें लागला तालाव दिता स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान हांव तुका दाखयता हांव काय उलयना पूण तेका लागून उलयना स्पीकर सर खुबशे गोष्टी उलोवपाच्यो आसा पूण ऑनरेबल सीएम आतां बस म्हण मागीर म्हाका येवन प्रायवेटली मेळ म्हणटा तुजे सगळीं कामां करता म्हणल्यार भिवपाची गरज ना म्हणल्यार सीएमान आनी रडपाची गरज ना म्हणल्यार सीएमान सो म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना हांव भिना आनी रडना आनी फुडें मागीर तुका येवन मेळटा देव बरें करूं सर दिव्या राणी Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 21, public works. पहिली हांव honorable chief minister and PWD minister आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक खूब देव बरें करूं म्हणटा की आमचे सगळे रस्ते आमचे मतदारसंघाचे 70चे चडशे रस्ते आमचे हॉटमिक्स जाल्ले आसा चडशे जाल्ले आसा लेट मी कंप्लीट चडशे जाल्ले आसात आनी अरे वा म्हणले सो इट शुडंट बी दॅट फक्त 70ची कामां जाता म्हणून चडशे खुबशे रस्ते आमचे जाल्ले आसा पूण खुबशे रस्ते आमचे उरल्याय बी पण थँक्यू व्हेरी मच की आमचे चडशे जाल्ले आसा आनी थोडे पंचायतीचे उरल्या 70 भाग खूब व्हडलो आसा 12 पंचायती एक म्युनिसिपालिटी खूब चडशी कामां जाल्ली आसा पण थोडी उरली आसा कित्याक परत आनी उरल्या म्हणटा कित्याक जी कामां पीडब्ल्यूडीन केल्ली ती अंडरग्राउंड केबलिंग करून तेच रस्ते आतां परत पाड जाल्ले आसा सो म्हाका दिसता हें काम पीडब्ल्यूडी करतलो काय पावर डिपार्टमेंट करतलो तें आमकां खबर ना अजून कित्याक ते मातशें रिइन्स्टेटमेंट जावपाक जाय त्या रस्त्यांचो पण बरे सुळसुळीत केल्ले रस्ते मातशे आतां सद्या पाड जाल्ले आसा सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर दॅट आनी आमची कितलीशी आमचे अंडर पीडब्ल्यूडी आमचे बिल्डिंग डिव्हिजनाचे उलयता आसतना परत एकदा थँक्यू म्हणटा माननीय मुख्यमंत्र्याक की आमचे खुबशे स्कुलां जी GHS आसूनी GPS आसूनी आनी की अंगणवाडी आसूनी तांचे रिपेर रेनोवेशन घेतिल्ले आसा कितलीशी स्कुलांचे काम चालू आसा थोडी कंप्लीट जाल्ले आसा आनी थोडी अंगणवाडी सेंटर्सय बी तांचे काम चालू आसा आनी पण थोडे आमचे अंगणवाडी सेंटर्सय उरल्या थोडे स्कुलांय उरल्या GPS जावनी GHS जावनी मागता की मुख्यमंत्र्या कडेन की जाता तितली बेगीन आमची जी कितें पेंडिंग कामां आसा बिल्डिंग वर्क्साची ती बेगींतल्या बेगीन करची म्हणून आमचे जे इंजिनियर आसा ते आमचे PC आसूनी की आमचे 70 भागाचे ई आसूनी की AE आसूनी रस्ते रोड्साचे आसूनी की बिल्डिंगेचे आसूनी की वॉटर सप्लायचे आसूनी खूब बरें काम करता खूब बरें सहकार्य आसता तांचे जाता तितले बेगीन आमच्यो फायली प्रोसेस जाता म्हणटकच परत एकदा अभिनंदन करता डिपार्टमेंटाक की इंजिनियर बरें काम करतात आनी बेगींतल्या बेगीन आमच्यो फायली प्रोसेस करून आमची वी आर एबल टू प्रोसेस आर फायल्स
ऑन लायक फास्ट ट्रॅक मोड म्हणटा तशें. फक्त एक इश्यू आसा सद्या आमकां की मॅन पॉवर चॅलेंज आसा सद्या आमच्या डिपार्टमेंटान in roads and buildings. Amgele 4 engineer hali they have got promoted and they have roads and buildings 4 engineer they have got promoted and they have been transferred out of Sattari. So sadhya and this holding the same charges of JE manta along with AE. So magta ki PWD amche buildings varpoche officean ek 2 full time junior engineer दिवचे आणि PWD चे रोड्साचे हातून एक फुल टाइम JE आणि एक TA दिवचो कित्याक राइट नाउ वी डोंट हैव अ JE नॉर TA in the buildings and roads division in Sattari. पोरूय बी ह्या सोनार टू कट्टरी आमची विलेज जी आसा सावड्ड्या सत्तरी तालुकान हो रस्तो परत परत फ्लडिंग जातकच हो रस्तो इट जस्ट डिस्कनेक्ट्स फ्रॉम सोनार टू द म्युनिसिपालिटी आणि हो रस्तो सबमर्ज जाता आणि बिकॉज ऑफ द ओवरफ्लोईंग ऑफ मादय रिवर ह्याही फाटल्या दिसांनी बी ओवरफ्लोईंग जावन ह्या रस्त्याचो विशय हांवें पोरूय मांडिल्लो पण अजून पर्यंत काम म्हणजे I think they have estimates have been prepared and the file has been moved for technical sanction. पण मागता की मातशे बेगीतले बेगीन करचे कित्याक हे उदक जेन्ना हे उदक भरता तेन्ना सगळ्यांच्या घरांनी शेतांनी वता. The village is totally cut off म्हणटा तशें आणि villages get stranded and they have to walk back to their home from the dense forest areas. So मागता की बेगीतले बेगीन ह्या फायलीक मातशे टेक्निकल सँक्शन दिवन बेगीन काम सुरू करचें म्हणून आणि जे रस्ते आसा आमचे डिगअप जाल्ले बिकॉज ऑफ अंडरग्राउंड केबलिंग ते बेगीन मातशे रिइन्स्टेटमेंट जावचो म्हणून तांचो. ड्रिंकींग वॉटरचे डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 90चे उलयता आसतना आय वूड लायक टू थँक द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की आमचो 15 MLDचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ताजें काम फुल फ्लेज बरेपैकी फुल स्पीड काम चालू आसा and that's going to solve water of at least 5 of my panchayats. ताजे भायर जे 1 MLDचो प्रेशर फिल्टर प्लांट एट बिरोंडा केरी सगळे टँक्स कंप्लीट जाल्ले आसा कमिशन जाल्ले आसा आणि खूबशे आमचे म्हाका दिसता 50% तरी आमचे उदकाचो इश्यू जो आशिल्लो which I have been raising last 3 years solve जाल्लो आसा and I can say very proudly that the engineers amche thanks to honorable chief minister they have worked very well आणि आमकां खंय खंय बारीक बारीक पसून जी आमची कामां आसा आमकां नवे पायपलायनी जाय खंय कितें जाय ते आमी बसोवन आमचे कितलेशे टँकर आमचे म्हणटा ते आसा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 70 टँकर मुक्त जावपाच्या मार्गार बाय नेक्स्ट इयर होपफुली जातली विथ आवर मातशी 2 मिनटां आमकां उलोवपाक दियात आज कित्याक खुबशे पोर्टफोलियोज आसा थोडे मातशे आमकां उलोवपाक आमी चडशे आमी थँक्यू म्हणूनच आमचो रिटन रिप्रेझेंटेशन कॅन बी गिवन टू चीफ मिनिस्टर. तो मातशे बाकीचे मातशे इश्यूज आसा आमकां उलोवपाक दियात मातशे. तुम्ही बेल मारता मागीर चेन ऑफ थॉट वता स्पीकर मान्य करता म्हणून टाइम वयर घातलेलो आसा ऑनरेबल मेंबर. एवरीबडी एटली 5 मिनटां जाले आता पळय आता हे उलोवन आता 6 मिनटां जाली मातशे बेल मारनाका आय विल फिनिश I will ring the bell at 5 minutes so you plan how you have to speak. हांव मागता की आमचो एक आमचो जे झरमे गांव आसा थंय मातशे वी नीड टू कन्स्ट्रक्ट अ न्यू टँक आणि अ न्यू पायपलायन ती फायली मातशे पेंडिंग आसा ती बेगीतल्या बेगीन मातश्यो पास करून घेवच्यो आणि कित्याक हो जो गांव आसा धाबे आणि मावशी इट डजंट हॅव अ वॉटर सोर्स सो मेन उदका सप्लाय गोज फ्रॉम धाबोस सो हांगा जे कितें हे पेंडिंग काम आसा दॅट लेईंग ऑफ अ न्यू लार्जर डायमीटर पायपलायन आणि कन्स्ट्रक्शन ऑफ अ वॉटर टँक मातशे बेगीतले बेगीन जावचे म्हणून. लेबर सोसायटीचे उलयता आसतना तो लॉंग पेंडिंग डिमांड आसा आमचे वर्कर्स हू हॅव बीन एम्प्लॉयड अंडर PWD लेबर सोसायटी right now they are being paid 17,000 skilled labor आणि 15,000 आणि they have been working for more than 7 years more than 20 years पण आणि they are actually totally backbone of the PWD department. तेय बी मागता की फाटल्या दिसांनी डेली वेज वर्कर्साक टेम्पररी स्टेटस मेळ्ळा तसो आमकांय बी टेम्पररी स्टेटस मेळचो म्हणून हांव माननीय मुख्यमंत्री कडेन मागता की जे PWD लेबर सोसायटी अंडर काम करता
तांकांय बी जशें तुमी 20,000 आनी 25,000 टेम्पररी स्टेटस वर्कराचे सॅलरी वाडयल्या तशी आमचे ह्याय बी लेबर सोसायटी अंडर जे काम करता तांची बी तुमी सॅलरी वाडोवची म्हणून आरडीएचे उलयता आसतना डिमांड नंबर 85 आमची एक गणेश विसर्जन तळी आसा प्लॅटफॉर्म स्टेप्स आनी शेड स्ट्रक्चर This has been tendered last year in 20th November 2024, but मागता की हे begin sanction जावचे at least before the next Ganesh Chaturthi. कित्याक last 1 year tender जावन ती file तशीच आसा because of lack of FAC आणि 8 कामां आसा जी प्रपोज केली वेरियस पंचायत्स ऑफ पर्या अंडर आरडीए ती बी मागता की जाता तितली बेगीन जावची आमचे थोडे पेंडिंग पेमेंट्स आसा अंडर मनरेगा ते थोडे ते तर बेगीन चड अमाउंट ना तो इट इज जस्ट व्हेरी स्मॉल अमाउंट पण ते तर पास जाले जाल्यार इट विल हेल्प आवर इकॉनॉमिकली विकर पंचायत्स बिकॉज एज वी नो आमकां GI फंड्स ही सद्या मेळना 15 फायनान्सय मेळना सो हे मातशे फंड्स जाता तितले बेगीन जावचे म्हणून आर्ट एंड कल्चराचे उलयता आसतना मागता की स्टेट रिवॉर्ड जो आसा फॉर टू नॅशनल एंड इंटरनॅशनल जी स्कीम आसा अंडर 2016 खुबशे आमचे आर्टिस्ट आसा जांकां दे हॅव बीन अवॉर्डेड विथ प्रेस्टिजियस नॅशनल अवॉर्ड संगीत नाटक अकॅडमी अवॉर्ड असो न्ही की साहित्य अकॅडमी अवॉर्ड असो न्ही पण डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर आय हॅव नॉट रिकॉग्नायज्ड नॉर फेलिसिटेटेड दीज आर्टिस्ट मागता की तांकां मातसो रिवायव करचो आनी कॅश प्रायज 1 लाखाचो तांकां रेसिपियंटाक नॅशनल एंड इंटरनॅशनल अवॉर्ड जे तांकां मेळिल्ले आसा तांकां दिवचो म्हणून प्लस जॉब रिजर्वेशन फॉर द नॅशनल अवॉर्ड विनिंग आर्टिस्ट इन द डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर बिकॉज गव्हर्मेंट नीड्स टू रेकॉग्नाइज एंड सपोर्ट दीज आउटस्टँडिंग आर्टिस्ट एंड नॅशनल ऑनर्स टू आवर स्टेट थ्रू जॉब रिजर्वेशन इन द डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर मागता एक म्युझिक सेंटर आमचे कला अकॅडमीचे वाळपय सद्या ते म्युझिक सेंटर जे आसा इट्स ऑन रेंटल बेसीस आणि इट्स ऑपोजिट द वाळपय पुलीस स्टेशन मागता की एक बरेपैकी जागो दिवन आमकां एक नवे म्युझिक सेंटर आमचे कला अकॅडमीचे दिवचे आणि एक्सटेंड टीचिंग स्टाफ बेनिफिट्स टू आमचे जे लेक्चरर्स आसा म्युझिक इन्स्ट्रक्टर्स अंडर कला अकॅडमी ते 12-24 वर्सां जाली 2 minutes. I have not finished. 2 minutes, Madam, Speaker, sir. We'll have to move further. I just need 2 more minutes to complete my demand. Time is up, Madam. Bilal Alou. Speaker, sir. म्हाका फक्त मेन्शन करपाक जाय आसलें प्रत्येक आमदार उठता आनी इलेक्ट्रिसिटीन खड्डे मारल्या ते PWD भरतलो काय इलेक्ट्रिसिटी भरतलो हे परत परत एक्सप्लेन करपाक रावता म्हणजे सगळ्या आमदारांक एकूच सांगणें आसा हो विशय परत परत हावजात तांच्यानी करतलो की सगळे हे ज्या त्यांचे खड्डे पुरोवपाचें काम आनी रोड क्लियर करपाचें काम PWD करतले हांव ओन करता तें आनी हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला मातशें वत पडल्या पुरो आमी सगळे क्लियर करता त्या खातीर ते सगळ्या जाणांनी एकूच उतर परत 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 त्या PWDचे खड्डे हे सांगत रावचे न्ही इतकी म्हजी रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर स्पीकर सर तुम्ही उलोवपा दिना जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर आमचे कितले डिमांड्स आसा कितले पोर्टफोलियोज आसा मातशें उलोवपाचें आसता Honorable member, you are in the ruling. You have every opportunity to meet Honorable Chief Minister. You can give all your demand in writing. The House has allotted 5 minutes to each member. All of you all should respect each other's time and speak. If each member speaks for 10 minutes, the ruling is going to take about 3 hours to speak. You all decide what you all want to do. It is a little unfair, I think, to each and every member to speak for however long you all want. There are members who are finishing in 2 minutes. There are members who are finishing in 4 minutes. But आमचे थोडे आसा because our areas are huge. We are panchayats. We have 12 panchayats. So we have lot of issues. We can CM has solved our issues because we raise our issues on the floor of the house as elected representatives. Our people expect us to raise their issues on the floor of the house so that they also understand, Speaker sir, that we are there for them. And that's the reason that in 3 years I've managed to solve at least 50% of my issues because we raise our issues and we have been able to speak. Please do not
please do not curb our voice, because please allow us to speak. Agree with you, honorable member. I completely Because please align allow with us your to sentiments. speak, because this is the only platform, once a year we get to speak, because There is, monsoon session is only for once a year. Please allow us to speak and complete our at least few demands, that when people come to us with representations, that please speak on the floor of the house with our issues. People come with their salary issues. Many of the library teachers have come to us giving representations that we have our issues. Please speak on the floor of the house. We have not been paid. Some contractors, contract labor society contractors are coming saying daily wages, people have got their salaries. We haven't got our salaries. Please raise the issue. That's the way we raise the issue, and then. But we have also decided to maintain Yeah, the so decorum of the I house. just asked for another couple of minutes. I'm also bound to follow the rules Yeah, and but the I decisions know, but taken by the honorable certain people speaker are, I and the know ruling certain and the people are allowed to speak for a longer time, certain people are not allowed to speak. So I would just Honorable like to member, say, because everybody the has demands allotted were, 5 minutes. If you all stick within the 5 minutes and avoid No, because me of this- ringing the bell, that solves the problem. yeah, Madam Babu. thank you, Speaker Sir, for allowing us, but I just wanted to put my point across that please allow us to speak, because we need to speak too on the floor of the house, because we get representations You all from please people take it up. and from our people too. Please take it up Thank with the you. Honorable Chief Minister and Leader of and Speaker, please. Was the cut motion. Regarding Asagaon ground, I really would like to thank our Honorable CM and our Honorable ex-Minister for getting this ground ready. पण त्या ग्राउंडाचेर grass cutting machine आमकां जाय. Please get this grass cutting machine for us. आमकां थंयसर gym equipmentसूय जाय. Honorable CM तेजी हांव request करता. Secondly, regarding demand number 43, art and culture. जे आमचे आर्टिस्ट आहा तांकां त्यांचे मंथली अमाउंट येता एज आर्टिस्ट, बट अगेन रिक्वेस्ट दॅट their wives should not be deprived of that Griha Aadhar or other schemes what they are entitled to. Would like to request Honorable CM to look into it. आणि आमच्या बार्देस तालुक्यात वेगळ्याच्या वेगळ्यान रवींद्र भवन आमच्या म्हापसा येवचे म्हणून आमचे मागणी. Regarding RDA, demand number 85, I would really like to thank our ex-minister and CM for the Vella Panchayat Gar first floor renovation and building of our first floor, amounting to rupees 36 lakhs. Kalika Temple, Oshel, that work is needed to be tendered. I request the Honorable CM to kindly look into it. And the development of existing crematorium at Baga, at Bade Asagaon, approved in the 5th GGSY meeting on 5th of June 25. Request to kindly prepare the estimate. Regarding PWD roads, आता CM आमकां assurance दिल्ले हा. Only I request the Honorable CM to see that all my roads have been given work order of the contractors. तांकां लोबरा घालून कोल्ड मिक्स घालचे म्हणून मागणी. आमचे 9 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसात आनी एकूच जेट पॅचर आहा. हेय जेट पॅचर मातशें वाडोवचें. Regarding JE, we have only one JE for TV and आमचे constituency. So आमकां आनी एक आमच्या शिवोली constituency dedicated JE जाय. Regarding PWD buildings, I would really like to thank our Honorable Chief Minister for giving us an amount of 60 lakhs to repair our old primary health center. त्या 60 लाखान आमचे मेन रूफिंग जे हा एस्बेस्टस शीट्स आहले, AC शीट्स आहले, ते GI शीट घालून काम ने केल्ले हा. कंपाऊंड वॉल आख्खे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे ने मारलेले हा विथ अ न्यू गेट एंड रिपेअर wherever it is required. आता इंटरनल आणि एक्सटर्नल पेंटिंगाचे काम चालू हा. रिगार्डिंग वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट, ड्रिंकिंग वॉटर डिमांड नंबर 90, आमचे 5.6 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट आमकां CM सरान दिला.
rupees 8 crore 12 lakhs. But it was supposed to be commissioned on 30th of April 25. पण अजूनही ते रेडी जावंक ना. ते मातशें CM सरान पळोवचें. This water treatment plant was supposed to take care of Anjuna, Asagaon and Sholi. पण आसगांव गांवान जे पायपलायन घातलेली आहा थंयसर 4-5 सुवातेर लिकेज आहा. ही लिकेज आमचे ते कॉन्ट्रॅक्टरान बेग्याचे बेग्यान काडचे आनी लिकेज काडले. लिकेज आसतना तेजेर हॉटमिक्सूय घातलो. सो हेजेर CM सरान पळोवचें आनी ते जे सुवातेर हे लिकेज आहा ते काडून परते आमकां हॉटमिक्स करून त्या जाग्यार हॉटमिक्स रस्तो करून दिवचे. आमची आसगांव न्हंय टांकी DMC कडेन रेडी आहा. ती आमकां इनॉग्रेट करूंक मेळना कित्याक आमचे 5.6 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट कमिशनूच जावंक ना. सो एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन द वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट. सो आय वूड रियली रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM टू प्लीज लूक इनटू इट. आणि हे ट्रीटमेंट प्लांट झाले म्हणून जायना. आमकां तिलारीचे रॉ वॉटर अराउंड 7 MLD एवरी डे जाय पडटले. सो हेजी मातशें CMन नोंद करची. देर इज सिवियर शॉर्टेज ऑफ स्टाफ इन ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट. हे आमच्या CMन म्हाका 0 hour मेन्शनान सांगलेलें आहा की ट्रू सोसायटी हे स्टाफ घेता म्हणून. सो प्लीज टेक द स्टाफ एट द अर्लियस्ट, recruit the staff and give us the staff. आता हालीचे म्हणटा ते आमच्या फ्ली मार्केट एरियान बाल ऑपरेटर आहा तेका काडला आनी ऑर्डर येयला फॉर हिम टू गेट ट्रान्सफर्ड बट रिप्लेसमेंट इज नॉट गिवन. सो प्लीज लुक इनटू इट. फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर फॉलिंग शॉर्ट ऑफ स्टाफ and all the old pipelines are requested to be replaced. आमची उदकाच्यो जितल्यो टांक्यो आहा केन्ना म्हाका दिसता साफूच करूंक ना. सो जे दिसा आसगांव वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटान साकून येयना उदक त्या दिसात पूण टांक्यो क्लीन करच्यो म्हणून मागणें. आमचे टँकराची वर्क ऑर्डर येवंक ना तेजे पळोवचें. एंड आय रिक्वेस्ट माय हंबल रिक्वेस्ट देर शूड बी कोऑर्डिनेशन बिटवीन द वॉटर डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एंड PWD रोड्स. there is no coordination at whatsoever. And request utility duct जो CM सर सदांच उलयता तो utility duct at least on MDR road घालूंकूच जाय. ना जाल्यार ते कितें जाता जाल्यार आख्खो रस्तो परतो आमकां फोडूंक पडटा. रिगार्डिंग स्कील डेव्हलपमेंट आमचे कितल्योच तितून स्किमी आहा हे लोकांक पर्यंत पावूंक जाय. ओन्ली रिगार्डिंग पुलीस there one thing FIR number 94/24/2024 dated 19/7/2024 of Asagaon Komindad land survey number 101/1 measuring around 2,21,550 हेजेर अजूनही SIT चार्ज शीट फायल करूंक ना. हे मातशें CM सरान पळोवचें. रिगार्डिंग excise office in Mopsa is on the 7th floor and the lift is not working. How you will expect people every day to walk all those steps? I really can't understand. Regarding police, day and night patrolling, amcha constituency in Zalar, because mine is a coastal belt. Day and night coastal patrolling Zabaji Gorosa. We need more police force, especially in my Anjuna police station. As being a tourist coastal belt, coastal police boats more are needed to be increased. And thank you, speakers. Shri Ganesh Gankar. Speaker sir, आज जे 25 डिमांड आसा सभागृहात त्या डिमांडाचेर उलोवपाक आनी डिमांडाक सपोर्ट करपाक त्याच बरोबर कट मोशनाक ऑपोज करपाक हांव बरवला. टायम कॉन्स्ट्रेन आहा त्या खातीर फक्त 5 डिमांडाचेर उलयतलो. ओन्ली 20% डिमांडाचेर उलयतलो हांव. स्पीकर सर, तर पयलो जो विशय आसा तो आमच्या मतदारसंघाक धारबांदोडा हो नवीन तालुको जाल्लो आसा आनी हो तालुको जावन सादारण 12 वर्सां जाल्या. आणि त्या खातीर ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा
त्यो आज जावपा जाय आसलेल्यो आनी त्यो जावना तेजेर उलयता आसतना पयलीं एक गजाल हांव सांगतलो की माननीय मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतलो. एकच गोष्टीक लागून न्हू, इवन आमचे पब्लीक वर्क्सां लागून मागीर आमचे वॉटर ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा लागून खुबश्यो गोष्टी अशी केल्या की सरकारान एकदम बरे क्वॉलिटीच्यो आनी बरे पद्दतीच्यो केल्ले आसा. त्या खातीर सरकार अभिनंदनाक पात्र थारता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना म्हजी एक डिमांड आसा की त्या तालुक्याक रवींद्र भवन आसचें आनी रवींद्र भवन जर असलें जायत जाल्यार आमचो जो कल्चर जो पळय आसा आनी बाकीच्यो जे कलाकार आसा त्या कलाकारांक आमची आपली कला दाखोवपाक मेळटली. दुसरो विशय जो पळय आसा तो पब्लीक वर्क्साचो जो विशय आसा तर पब्लीक वर्क्सां भितर रोड कनेक्टिविटी सरकारान एकदम बरी दिल्ली आसा. पूण थोडोसो विशय जो आसा कनेक्टेड विथ रोड कनेक्टिविटी गांवांनी जे पळय बारीक बारीक जे पळय रस्ते आसा न्ही त्या रस्त्यांचेरूय लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा. आनी बुशेस कटींग नाजाल्यार पावसाक जेन्ना पळय ती झाडां वाडटा न्ही तेन्ना एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसता आनी त्या खातीर तेजेरूय माननीय मंत्र्यांनी लक्ष घालचें अशी म्हाजी विनंती आसा. त्याच प्रमाणे हांव वयता आसतना तुमकां एक सांगतलो स्पिकर सर, फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस पळय आसा न्ही तालुक्याक आमच्या थंय फायर स्टेशन आसपाची अत्यंत गरज आसा. कारण आतां कंप्लीट जे पळय मोले टू अंदमोड जो पळय घाट आसा आनी कंप्लीट मतदारसंघाक आमकां कुडचड्यार जे फायर स्टेशन आसा तें और फोंडेचें फायर स्टेशन आसा हेंचेर आमकां अवलंबून रावचें पडटा आनी त्या खातीर ही एक अत्यंत गरज आसा. आनी खंय जर समज कितें जालें एक्सिडेंट जालें जावं केन्ना झाडां पडलीं जावं कितें कोसळ्ळें जाल्यार थंयच्यान आमकां फायर ब्रिगेड आपोवची पडटा. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस हे आमकां धारबांदोड्याक प्रोवायड करचे. दुसरी गजाल आसा ती फायनान्सा भितर मुद्दाम करून सांगतलो स्पिकर सर हांव की GSIDC मार्फत एक 4 प्रोजेक्ट घेतलेले. काल ह्या सभागृहाक आमी उलयताले की टेंडर जेन्ना पळय कोट करता कॉन्ट्रॅक्टर ते चड जर समज जर बिलो कोट केले जायते जाल्यार तें काम क्वॉलिटीचें जावचें ना म्हणून. पूण म्हाज्या म्हायती प्रमाणे मुद्दाम करून सांगता तुमकां हांव ह्या सभागृहाक की 4 टेंडर आमचे आसा पळय न्ही ते सगळे म्हाका दिसता एवाव गेल्ले आनी वर्सां कितले जाली ह्या कामाक 2 पंचायत बिल्डिंग्स, एक किल्लपाल दाबाळची पंचायत बिल्डिंग, एक काले पंचायतीची सांगे तालुक्याक पूण ती सावड्डे मतदारसंघात येता ती पंचायत बिल्डिंग आनी पुणे शिगांवचे RMD ते जणू काय म्हाका दिसता हॉस्पिटलाच्या लेवलाचेर करपाचे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी आसा. आनी एक जो हॉल आसा संस्कृती हॉल म्हणून जो पळय घेतलेलो तो साकोडे पंचायतीक. हे 4 बरे प्रोजेक्ट खूब वर्स जाली, मोर दॅन 5 years हे प्रोजेक्ट पेंडींग आसा. ह्या प्रोजेक्टाचेर ताबडतोब लक्ष घालून हे प्रोजेक्ट पूर्ण करपाची गरज आसा. कित्याक प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट उरले कारणान स्पिकर सर तेजो कॉस्ट वाडटा आनी लोकांक हे प्रोजेक्ट म्हणटा उपयोगा पडना. ताची म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन की कन्सर्न जे पळय कोण आसा मनीस तांकां सांगून हे 4य म्हणटा ते प्रोजेक्ट जे पळय आसा ते लोकार्पण करपाक खंयच्याय परिस्थिती येता त्या वर्सा भितर हे लोकार्पण करपा जाय अशी म्हाजी कळकळीची विनंती आसा. त्याच प्रमाणे हांव एक सांगतलो की ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट जे नवीन डिपार्टमेंट केलें न्ही ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हालींच आमच्या कुळे शिगांव पंचायतीक ते 2 पंचायतीक लागून मोले पंचायत आनी कुळे शिगांव पंचायत सादारण 2500 फॅमिलीक त्या मतदारसंघाक फर्स्ट टायम ट्रिटेड उदक मेळटा. एक 3 MLD प्लांट माननीय मुख्यमंत्र्यान ते दिवन तो आमी पयर उद्घाटनूय केलें त्या हेचे प्लांटाचें. त्या खातीर हांव धन्यवाद दिता माननीय मंत्र्याक आनी त्या डिपार्टमेंटाक सरकाराकय आनी सगळे जे कोण काम करपी जे आसा आमचे PC धरून सगळे हे सगळे लोक जे पळय इनवॉल्व जाता ह्या लोकांचें बरें काम आसा. आतां लास्ट वयता आसतना एकूच सांगतलो ह्या डिपार्टमेंटाचेर डिपार्टमेंट जेन्ना चेंज करता तेन्ना स्पिकर सर कितें जाता की पयलींच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर फायली सबमीट केल्ली आसता ते कितें करता मागीर त्यो फायली परत मागीर सकयल धाडटा एनी लेवलाचेर धाडटा कित्याक नंबर चेंज करपाक बाकीचे मागीर ते फायल रिसबमीट कर म्हणपाक ह्या गोष्टी खूब टायम वयता.
म्हाका दिसता हे मातशें थोडेशे अशा प्राधान्यक्रमान जर घेतले जायत जाल्यार ह्यो फायली क्लियर जावन कामां एक्झिक्यूट जावपाक बरें जातलें. परत एकदां हांव ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता. थँक्यू स्पीकर सर. प्रवीण आलेकर. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 17, Police Department. आयज आमच्या पेडण्यान आमचे पुलीस स्टाफ जे आसा ते खूब बरें काम करता. जे आयज आमच्या धारगळे जो एक इन्सिडंट जाल्लो जो एसिड एक मायनर कॉलेज बॉय तेजेर हे उडोवन ते कोण तरी आसून तेजे तोंडाचेर उडोवन ते पळो तो आनी एज फास्ट आमच्या पुलिसांनी त्या भुरग्याक व्हरोन आमच्या बांबोले एडमीट केलो आनी एज फास्ट विथीन 6 hours ते एक्युजाक तेंच्यांनी धरलो आनी कस्टडीन अजुनूय आसा तो. तेका लागून हांव जो आमचो PI आमचो सचिन लोकरे तसोच आमचो DSP सलीम शेख आनी तशेंच तेजे टिमींग हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक ते खूब बरें काम करता. तेका लागून आनी जे आयज पेडण्यान म्हाका दिसता ह्या दिसांनी खुबशे पेडण्यान चोरयो जावपाचे हे जाल्या स्टार्ट जाल्ले आसा. कित्याक उग्या गांवा सारक्या हितून चोरयो जाता. तशेंच आमच्या पेडण्यान ह्या दिसांनी म्हाका दिसता 2 चोरयो जाल्यो. तेका लागून जे पळय आयज लेबरर्स येता भायरसून तेका स्ट्रिक्टली तेंची कार्ड पुलीस कार्ड हे तेंच्या कडेन आसोंकूच जाय. नाजाल्यार तांकां खंयसरूय चॅकींग आसूंक जाय. जेन्ना एक्चुली ते येतात तेन्ना ट्रेनीनसून येतात, थोडे येतात ते बसीनसून येतात. तांकां सगल्यांक हांकां खऱ्यांनीच जेन्ना एंट्री जाली जाल्यार तेंचे एंट्रीचेरूच तेंचे हे दिवंक जाय कितें तेंच्यांनी हांगासर पुलीस कार्ड करपाचें म्हणून. आनी खंयच्या रुमांनी ते रावतात जाल्यार तेंचे पुलीस कार्ड आसोंकूच जाय. कित्याक जितले पुलिसांक इजी जातले जेन्ना हे अशे भायले येवन हांगासर रावत आनी जे आयज चोरयो जाल्या तांकां कित्याक हालींच आनी तशेंच आमच्या उग्या गांवान कोणाय तरी मंगळसूत्र अशें काडून ते घेवन चोरून गेले. ताका लागून अश्यो ह्यो घटना घडच्यो न्हू म्हणून म्हाजो एक आमच्या डायनामीक CMाक एक रिक्वेस्ट आसा. जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान आयज डिवेलप जाता, खूब फास्ट डिवेलप जाता. ताका लागून म्हाका दिसता CCTV कॅमेरा हे आयज आमच्या CSR फंडांसून हे म्हाका दिसता घालपाची खूब गरज आसा. आनी जाता इतल्या बेगान ते आमच्या धारगळे ते पत्रादेवी तशेंच आमच्या म्युनिसिपालिटी एरिया तशेंच इंटरनल रोड जे आमच्या एअरपोर्टाक तशेंच ट्रेनींग कनेक्ट जाता त्या रोडांचेर हे एज फास्ट हे आमकां CCTV कॅमेरा गरज आसा. आनी ते मॉनिटरींग करपाक तेंच्यांनी आमच्या पेडण्या पुलीस स्टेशनार ते दवरचे. आनी एज फास्ट हे म्हाका दिसता CM हे करून आमचें काम दितले हो म्हाजो डिमांड आसा. एज फास्ट तेणी करचें हे म्हणून. तशेंच आमकां पुलीस बूथ हे आमकां कोलवाळे धारगळे ब्रिजाचेर एक आमकां पुलीस बूथ जावपाची गरज आसा. कित्याक जेन्ना पळय आमच्या पत्रादेवीसून येतात तेन्ना तांकां मदें खंयसर चॅकपोस्ट हे आसना मदें तांकां चॅकिंगेक लागून एक खंयसर तरी आमकां धारगळे कोलवाळे ब्रिजाचेर आमचे धारगळे हांगासर घालचे. एज फास्ट हे काम करून एज फास्ट आमचे दिवचे. तशेंच जे आयज आमच्या रिक्वेस्ट टू नोटिफाय तोरशे विलेज पंचायत विथीन ज्युडिशियस ऑफ पेडण्या पुलीस स्टेशन. कित्याक जे हांवें ऑलरेडी पयलीं सांगलेलें आसा आनी ते म्हाजें कामूय करून दिल्लें आसा CM सरान. कित्याक जे आमच्या उग्या मोपा गांवांचे हे तांकां खूब त्रास जाता ते मोपा वचपाक. ताका लागून ते ऑलरेडी आमकां पेडण्या दिल्ले आसा. फकत हे तोरशा गांव तो घालूंक नासलो. ताका लागून तोरशा गांव हो घालून आमकां दिवचो एज फास्ट. कित्याक तांकां मोपा वयतलो जाल्यार 19 किलोमिटर जाता. हे तांकां वेरी इजी जातलें कित्याक 9 किलोमिटर जातले. ताका लागून एज फास्ट हे आमचें काम करून दिवचें. आनी तशेंच आयज आमकां पेडण्यान आमचे जे फायर स्टेशन आहा ते फायर स्टेशन आसा ते रॉंग जाग्यार आसा. कित्याक जे आमच्या मार्केटानूच आसा ते आनी थर्सडेचे आमकां जेन्ना बाजार आमचो हांगासर ब्रेस्ताचो भरता आमच्या मार्केटान पेडण्या तेन्ना आमकां त्रास जाता त्यो व्हेहिकल भायर काडपाक. ताका लागून हो खंयसर तरी गोवोरमेंटान एज फास्ट आमकां पेडण्यानूच खंयसर तरी तो एक तालुक्याक लागून पेडण्यानूच आमकां तो हे दिवचो एज फास्ट फायर स्टेशन. तशेंच हांव डिमांड नंबर 21
जे आयज आमची बऱ्यान बरी आयज आमच्या डायनॅमिक सीएमान ही कामां करून दिल्ली आसा. जे आमचो फ्लायओव्हर धारगळे आतां खूब वर्सां जाली आमचो हो डिमांड आसलो. जे आयज आमच्या धारगळे 2 खांब्या कडेन खूब एक्सिडंट जाताले, ताका लागून आयज आमचो हो डिमांड सक्सेस जाल्लो आसा. जे आयज आमकां 25 crores हो फ्लायओव्हर हांगासर आमकां पास जाल्लो आनी सीएमान एज फास्ट तेजे फावंडेशनाची डेटूय दिवची आनी तें फावंडेशन करून घेवचें एज फास्ट. तशेंच आमच्या चांदेला आमकां ब्रिजाची एक तशीच खूब गरज आसलेली. जे आयज आमचो चांदेला कितली वर्सां जाली तो ब्रिज ओल्ड जाल्लो, आतां केन्नाय मोडोंक शकतालो. ते आमचे आयज एक्सपेंडिचराक ती फायल आसा ती मातशी फायल एज फास्ट ती करून दिवची. ती फायल ना म्हटल्यार 21 crores तो आमकां ब्रिज आयज आमकां दिल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता जे सीएम हे खूब बरें कामां करता. तशेंच आमकां आयज ओवर ब्रिज नैबाग गांवांत 37 crores इट इज वर्क इन टेंडर. ताका लागून हे काम आमचे एज फास्ट करून दिवचे, कित्याक त्या स्पॉटार हांगासर एक्सिडंट जाता ते एक्सिडंट खूब कमी जातले. ताका लागून एज फास्ट हे काम करून दिवचे. तशेंच म्हजें डिमांड 42 स्पोर्ट्स ते आमचे सावयवाड्या जे आयज इंडोर स्टेडियम आसा तो इंडोर स्टेडियमाचेर ऑलरेडी थंयसर ग्राउंड आसा तो पण ग्राउंड थंयसर ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करून गेल्लो लास्ट आमचो मिनिस्टर आसलो गोविंद गावडे तेन्ना. आनी आतांय बी भितर AC बी चलना, ताका लागून एज फास्ट एक कामां करून दिवची आनी आमकां तो ग्राउंड एक आमचो तो क्रिकेट आमच्या पेडण्यांक लागून म्युन्सिपाल्टीक तांकां एक तो दिवचो ग्राउंड म्हाका दिसता. आनी तशेंच म्हाका दिसता तेन्ना आमी हे केल्ले इन्स्पेक्शन केल्ले तेन्ना एक पुलूय जावंक शकता हांगासर, तो एक पुलूय घालून आमकां दिवचो. बिकॉज सर 2 मिनटां. तशेंच आयज GCAचो जो आयज 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आसा तेतून GCAच्या हितून आयज आमच्या धारगळेक लागून एक ग्राउंडाक लागून 30,000 स्क्वेअर मिटर आयज आमकां गव्हर्मेंटान आमकां अवेलेबल करून दिवची ती, कित्याक ऑलरेडी ते GCAच्या हेचेर आसा ती गव्हर्मेंटाकूच आसा ती. ताका लागून 30,000 जागा दिवची आनी आमकां एक धारगळेक लागून एक तो ग्राउंड करून दिवचो. तशेंच आमकां समशान भुमी आमकां आमच्या धारगळेक लागून, कित्याक धारगळे खूब आमचे व्हडली धारगळी आसा ताका लागून धारगळेक लागून आमकां खऱ्यांनीच आमकां गरजेची आसा ही समशान भुमी आनी हो ग्राउंडूय बी. तशेंच डिमांड नंबर 90 स्पीकर सर आयज आमकां जे पेडण्यान आयज आमकां खूब प्रॉब्लम आसले जे उदकाचे. आयज उदकाचे आमकां खूब वर्सां आयज ना म्हटल्यार खूब वर्सां त्रास काडटाले लोक, ते आयज आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा आनी 20 MLD आयज आमकां बऱ्यान बरो प्लांट हांगासर घालून दिल्लो आसा आनी तेजें बी इनॉग्रेशन एज फास्ट सीएमान करचें आनी हे उदकाचे प्रॉब्लम सॉल्व केले म्हणून हांव मनाक आजून आमच्या डायनॅमिक सीएमाक थँक्स म्हणटा. स्पीकर सर, आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स. पयल्या सुवातेचेर आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आदले मंत्री श्री गोविंदजी गावडे यांचे हांव आभार मानपाक सोदता स्पीकर सर, कित्याक तेंच्यांनी जे ग्राउंड्स आमकां रिनोवेट करून दिल्ले आसा केळबावाडा आनी चॅमेरान हो चोडण हे ग्राउंड्स रिनोवेट करपाक जे हेल्प केल्ले आसा त्या बद्दल आयज आमचे खुबशे स्पोर्ट्समॅनांचे उर्बा वाडलेली आसा. तसोच नार्वे हांगासरलो ग्राउंड हेजे टेंडर जाल्ले आसा. स्पीकर सर, सांगता आसतना GFDC 2 सेंटरां मयेन स्टार्ट केल्ली आनी ती अजूनय चालू दवरलेली आसा. त्या बद्दल हांव सरकाराचे आभार मानपाक सोदता. थोडेशे कमतरता आसा, जे स्टाफ GFDC सेंटराचेर काम करतात तांकां तेंचे वेतन टायमली मेळना ते दिवचे अशें मागणी करता स्पीकर सर. आज GCAन 2,94,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मावळिंगे हांगासर आमच्या मतदारसंघात जी इंटरनॅशनल स्टेडियम जावचो म्हणून जी 2015 जागा घेतलेली त्या जागेचेर अजून पासून स्पीकर सर इंटरनॅशनल स्टेडियम जावचे म्हणून सरकाराचे कांयच प्रयत्न ना. हेजेर आज डिसिजन घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. जो ग्राउंड सगळ्या गोष्टींनी सुविस्कर आसा, ताका फिजिबिलिटी रिपोर्ट एकदम बरो आसा, अशा जाग्याचेर हो ग्राउंड जावपाकूच जायो अशी आमची स्ट्रॉंग डिमांड आसा स्पीकर सर. तशेंच आमच्या दिवचलेन
दिवचल तालुका जर पळयलो जाल्यार आमकां एकूय असो ग्रावंड ना ज्या जाग्याचेर आमचे प्लेयर्स प्रॅक्टीस करूंक शकतले. पण तेच्या बरोबरच म्हणजे इंटरनॅशनल स्टेडियम जाता आसतना बाकी हेर जाग्याचेर सुद्दां हे बारीक ग्रावंड डेव्हलप करप हे सुद्दां स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स ह्या डिपार्टमेंटा कडेन मागता हांव की ह्या डिमांडाच्या थ्रू हे आमचे डिमांड फुलफील करचे. स्पीकर सर, आमचे गोंयची संस्कृताय हेचे दायज जिवंत दवरपाचें काम आमचे आर्ट अँड कल्चर, त्याच बरोबर ताका हेल्प करपाक लागून इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी आमची ही दोनूय डिपार्टमेंटां संयुक्तपणे काम करता. हांव त्या दोनूय डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन करता. आज आमच्या गोंयांत जे कलाकार आहा त्यांचे मानधन व्यवस्थित मेळटा, तांकां खुश आसात ते, आनी गोंयचे जे सांस्कृतीक जे गोंयाचेर जे कार्यक्रम जातात, तियात्र जाता, नाटकां जाता, हांकां सुद्दां मानधन दिवपाक लागून ह्या कलाकारांक हे डिपार्टमेंट व्यवस्थितपणे काम करता. स्पीकर सर, आमच्या मय मतदारसंघात ब्रह्मेशानंद स्वामीजीच्या आशिर्वादान 2 फावटी स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जाले आणि हे स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावन आमच्या गोंयांतले आध्यात्मीक आमचे कल्चर जे आसा हे टिकोवन दवरपाक लागून आनी पुनर्जिवीत करपाक लागून स्वामीजीन प्रयत्न केले. हे दोनूय जे फेस्टिवल जाले हे प्रत्येकाच्या आशिर्वादान प्रत्येकाच्या कॉन्ट्रिब्युशनान जाले. हांव मागता स्पीकर सर आमच्या सरकारा कडेन हे जे फेस्टिवल जावले हे गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट हेका मेळचो आनी दर वर्षी हे फेस्टिवल जावचे अशें हांव मागता स्पीकर सर. तशेंच जे आमच्या मतदारसंघात स्टेट फेस्टिवलां जाता, बोट्स स्पर्धा जाता विठ्ठलापूर ह्या जाग्याचेर आनी शिवजयंती करपाक दितात, हे जे इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी आनी आर्ट अँड कल्चर हे जे फुडाकार घेता तितून थोडीशी वाड करून म्हणजे जे आर्थीक हेल्प जावपाक जाय ते थोडेशे आनीक जावपाक जाय अशी मागणी करता स्पीकर सर. आमच्या सरकारान म्हणजे PWD डिपार्टमेंटान ज्यो बेजीक एम्युनिटीज आमकां दिल्ले आसा त्या बद्दल हांव सगळ्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी मिनिस्टर सगळ्यांचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. ज्यो बेजीक एम्युनिटीज म्हणजे रोड आसतलेच, तेच्या बरोबर उदकाच्यो लायणी आयज जुने जाल्ले लायणी आमचे काडले आनी दुसरे घातलेले आसा. ज्या ज्या जाग्याचेर नवे रस्ते करपाक जाय ते करपाक लागून सरकारान हेल्प केल्ले आसा. ज्या जाग्याचेर स्मशान भुमी नासल्यो ह्या जाग्याचेर स्मशान भुमी बांदपाक लागून लँड ट्रान्सफर केली विथ द एक्सेस रोड्स. अशा खुबश्या जाग्याचेर नवे स्मशान भुमी दिवपाक लागून होम डिपार्टमेंटा कडसून ही जमीन आमकां ट्रान्सफर करून दिल्ल्या बद्दल त्यांचे आभार मानता स्पीकर सर. तशेंच आरोग्य मळाचेर जे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर चलता, ह्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराक आमकां 24/7 डे केअर युनिट करतलो जाल्यार आमकां एक्सपान्शन करतलो जाल्यार ही जागा जी आसा ती आमकां ट्रान्सफर करून दिल्ल्या त्या बद्दल हांव आमच्या सरकाराचे अभिनंदन करता, आभार मानता. स्पीकर सर, बेजीक एम्युनिटी दिता आसतना जे ग्रावंडा संदर्भात जो डिमांड आसलो तो प्रत्येक गांवांत जशें स्मशानभूमी जाय तशेंच ग्रावंडूय जाय अशी आयज आमचे स्ट्रॉंग डिमांड आसा स्पीकर सर. आमचे डिमांड आसतले की बाकीच्यो पंचायती ज्यो आसा त्या क्षेत्रांत सुद्दां हे ग्रावंड जावचे. फॉर एक्झाम्पल कारापूर सरवण ह्या भागांत जे जमीन घेतलेली आसा ह्या जमनीन सुद्दां फायनल आमकां आतां स्वरूप मेळपाचें आसा आनी हेजेर सुद्दां ग्रावंड जावचो हांव अशें स्ट्रॉंग डिमांड करता स्पीकर सर. आज जे सहकार्य आमच्या सरकारान आमकां दिल्लें आसा हो मतदारसंघ डेव्हलप करपाक लागून ह्या सगळ्या सहकार्याच्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे बाकीचे सगळे मंत्री तशेंच सगळे आमचे अधिकारी हेंचे सगळ्यांचे आभार मानता. थँक्यू स्पीकर सर. कृष्ण सालकर. टू सपोर्ट द डिमांड्स. पुलिसाचेर उलयता आसतना क्लब करून उलयता स्पीकर सर. पुलिसाचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तांणी SIT फॉर्म जेन्ना केली आनी तातूंत भितरल्यान खुबशे आमकां डिटेक्शनूय जालें, खुबशे लोकांक तांचेर चार्जशीटूय जाली आनी जे लँड ग्रॅबर्स नाल्यार जे आमच्यो जमनी हडप करपाचें एक षडयंत्र मोठें चालू आशिल्लें ताचेर खंय तरी आळो पडलो. पुलिसांक आमी सदांच सोदता खंय तरी तांकां कसो दोश दिवचो नाल्यार रोखडेंच तांकां एक बारीक खंय कितें फॉल्ट मेळ्ळो जाल्यार आमी रोखडेंच तांच्या गळ्याक धरपाक पावतात.
पूण जेन्ना ते बरें काम करतात तेन्ना तांचेर थापूय तांकां दिवप ही म्हाका दिसता गरजेचें आसता आनी त्या खातीर पुलिसाचेर उलयता आसतना आज गोंयचे पुलीस म्हाका दिसता एक अत्यंत बरें काम आज करता. इवन तुमी क्रायम डिटेक्शन रेट पयली आज भारता भितर एक बऱ्या पैकी म्हणजे नंबर 1 अशी आज क्रायम डिटेक्शन रेट आज पुलिसांची आसा. आज फेटल एक्सिडेंट्स 12% कमी जाल्या. आज रेप केसीचं डिटेक्शन जे आसा ते फास्ट जाता. हे कित्या खातीर जाता की आज पुलीस पर्सनल पसून पर्सनल इंट्रस्ट घेवन असल्या वुमनांचेर म्हणजे बायलांचेर जो अत्याचार जाता नाल्यार बायलांची जे छळ जाता ताका आपूण पर्सनली एक हे करून डिटेक्शन करपा खातीर मदत करतात. बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी आज फक्त एकूच म्हाका पुलिसांचे उलयता आसतना सांगन दिसता फेटल एक्सिडेंट कमी जाली, क्रायम डिटेक्शन बरी जाली, पूण खंय तरी सायबर क्रायम मातसो वाडत गेला ताजेर इल्लो भर दिवचो. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की आज नवी टॅक्नॉलॉजी आयला, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयला, मोठ्यो मोठ्यो साधन सुविधा आज आमचे कडेन आसा तेन्ना हो पुलीस फोर्स जो गोवा पुलीस फोर्स आसा तो मॉडर्नायज करपाची गरज आसा. तांकां नवी नवी गॅजेट्स दिवपाची गरज आसा जाणे करून क्रायम डिटेक्शन बरें जावंक आनी बरें जावंक शकता. आज PCR आमच्यो बरें काम करता. आज PCRाचेर उलयता आसतना तांकां आनी चड व्हेकल्स PCR व्हेकल्स दिवपाक जाय जाणे करून कॉलार जे आमी सदांच कॉल मारतात ते बेगीन कॉल एटेंड जावचो हातून फायदो जातलो. आनी मुद्दम सांगन दिसता की पयलो एका टायमार जो कॉल आसतालो 20 मिनटां लागताली ते आज 11 मिनटांचेर येवन पावला. म्हणजे दीस इज सो फास्ट. पुलीस आर एक्टिंग सो फास्ट. त्या खातीर पुलिसांचे हांव अभिनंदन करता. आनी लास्ट हातूनच सप्ताकूच आमी पळयलें की एक सुंदर तांणी प्रयोजन केलें. सगळे SP पसून थंय पाविल्ले बाकीचे DYSP आशिल्ले बाकीचे सगळे सो बरें काम पुलिसांनी केलें. तांचे खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. IRB जे आमचे आसा तांकां खंय तरी गोवा पुलीस भितर मर्ज करपाची गरज आसा. IRBक आज सद्या कांय फिक्स ड्युटी ना, तांकां कांयच काम ना. आज आमी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणटा, आमच्या वास्को भितर शॉर्टेज आसा पुलिसांची आनी हे खंय तरी आमचे फक्त लॉ एंड ऑर्डरा खातीर खंय तरी आमी तांकां बांदून दवरिल्ले आसा. जर तांचे विलिंगनेस आसा जाल्यार हे IRB गोवा पुलिसा भितर मर्ज करचे जाणे करून हो जो आमकां शॉर्टेज जाता तो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ कॅन बी रिड्यूस टू अ ग्रेट एक्सटेंट. होमगार्ड्साक एक बेस कॅम्प हांव डिमांड करता की वास्को भितर जावची आनी ते एक जावचें. स्पीकर सर, फायनान्साचें उलयता आसतना आज सिवरेज डिपार्टमेंटाचे जाल्यार सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे जे एम्प्लॉईज आसा वर्क चार्ज बेजाचेर तांकां अजून पर्यंत 7th पे लागूना. जे रेग्युलर एम्प्लॉईज आसा तांकां सगळ्यांक 7th पे लागिल्ली आसा पूण वर्क चार्जाचेर बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी म्हणजे रोड्स आसूं नाल्यार WRD आसूं इलेक्ट्रिसिटी आसूं वर्क चार्जाचेर आसा तांकां सगळ्यांक खंय तरी 7th पे लागिल्लो आसा. म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक म्हणजे अजून पर्यंत 6 आनी हे सगळे टॅक्निकल पोस्ट आसा. कोण इंजिनियर आसा, कोण सुपरवायझर आसा, मोठे पोस्ट आसा आनी तांकां खंय तरी ह्या हातूंतसून पयस दवरला. सो तो 7th पे तांकां इमिडिएटली लावचो अशें हांव मागता. फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आज तांकां रिस्क अलावन्स दिवपाची गरज आसा. हे रिस्क अलावन्स सेंटराकसून रूल पास जावन सगळ्या जे सेंट्रल एजन्सी आसा म्हणजे MPT आसूं गोवा शिपॅड आसूं तांकां सगळ्यांक मेळटा पूण आमचे गोंयकारा भितर अजून पर्यंत ते इम्प्लिमेंट जावना. हे आमचे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसेस जे लोक काम करतात ते खूब रिस्कान काम करतात. खूब हे जाता. म्हाका म्हजीच एक स्टोरी आसा पूण ती हांव सांगना कित्याक वेळ जातलो म्हणून. पूण इतले बरें काम आसता ते करता तेन्ना ताका रिस्क अलावन्स बेगींतल्या बेगीन लागू करचे अशें हांव मानता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना आमचे रवींद्र भवन वास्को जो आमचो अध्यक्ष जयंत जाधव आसा एक बरें काम करता. नंबर 1 पसून म्हणल्यार कांयच हांव फटींग ठरचो ना. इतले सुंदर काम आसा ते वास्को भितर करता, बरे बरे प्रोग्राम्स हाडटा पूण तांकां आनी इल्लो फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाचो गरज आसा. तांकां आनी इल्लें फंड एलोकेशन करपाचें गरज आसा. तांचो स्टाफ तांचे कडेन ना म्हणजे सावंड ऑपरेटर आनी लायट ऑपरेटर हे दोनूय स्टाफ जे मेन इम्पॉर्टंट आसा तांचे ते स्टाफ ना आनी तांकां खंय तरी BLO ड्युटीचेर घालता. सो देर इज अ व्हेरी शॉर्टेज ऑफ दीस टू एटलीस्ट दीस 2 पीपल आनी तांकां फंड एलोकेट करचो असो मागता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हजो एक व्हेरी स्ट्रॉंग डिमांड आसा की आमची चवथ आतां थोड्याच दिसांनी आमची चवथ आसा हाका राज्य महोत्सव म्हणून डिक्लेअर करचो. ही चवथ कित्याक हांव मागता स्पीकर सर की ही एकूच सण आमचो असो आसा जंय सगळ्यो फॅमिलीज एकठांय येता. एक चवथ जातकूच आमी दुसरी चवथ केन्ना येतली ह्या आशेन आमी रावतात आनी ह्या हातून म्हणजे सगळे आमचे कुटुंब एकठांय येता. दीस इज वन ऑफ द म्हणजे सार्वजनीक गणेश उत्सव तर जाताच पूण गोंयाची खासियत कितें आसा की गणेश चतुर्थी ही घरा घरांनी जाता. घरा घरांनी आमी गणेश चतुर्थी मनयतात आनी तेन्ना
गोंयचे न्ही आमच्या देशातले न्ही जाल्यार भायले बसून लोक येवन ती गणेश चतुर्थी आमी मनयता आनी हातूंत भितर टोटल इन्वॉल्वमेंट आसा. आज माशेला सारक्या भागांत इतले मोठे देखावे जाता तांकां खंय तरी अंडर टुरिजम वी कॅन गेट देम टुगेदर, तांकां अनुदान दिवन तांकां सपोर्ट दिवन आनी मोठ्या प्रमाणार ते करूंक जाता. आज स्पिरिच्युअल टुरिजम आमी प्रमोट करता, त्या स्पिरिच्युअल टुरिजमा अंडरूच आमी हो एक हें करपाक शकता. आज म्हणजे गणेश चतुर्थी ही येदी मोठी जावन पडल्या आज गोंयकारां खातीर तरी. आनी जेन्ना आमी घरा घरांनी जर येता आमी माटोली लायता कितें म्हणजे जी झाडां नाल्यार फळां आमी केन्ना लायफान केन्ना यूज करना, त्या फळां आनी झाडां ह्या टायमार इतलो बिझनेस जाता की लोक ताजेरूच आपलें पोट भरपाचें हें करता. आनी एकंदरीत पळोवपाक गेलें जाल्यार त्या गणेश चतुर्थीन आज आमचे मुर्तीकार आसूं, कलाकार आसूं, भजनी मंडळ आसूं, फुगडीकार आसूं, ह्या सगळ्यांचो आस्पाव आसा. आमचे भितर हांगाच आमचो कलाकार आसा म्हणजे आमचो आमदार प्रमेन शेट हो स्वता आपूण मुर्त्यो करता, चिकट मातीची मुर्ती करता तो आनी सगळे म्हणजे 1 म्हयनो 2 म्हयने भर तो तातूंतच आसता. सो इतले सगळे आसतना गोंयांत इतले मोग आसतना गणपती बाप्पाचो मोग तर सगळ्यांकूच आसा, पूण इतले सगळे आसतना आमी ताका राज्य महोत्सवाचो दर्जो कित्याक दिवचो न्ही, हातूंत कांयच कारण ना. ते दिले जाल्यार म्हाका दिसता आनी क्लब विथ टुरिजम आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक एकठांय हाडून एक बऱ्या प्रकारचें वातावरण आमी करूंक शकता, तांकां बरो सपोर्ट मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव मागता आनी 1 मिनीट उलयता स्पिकर सर आनी चड उलयना. आनी एक वॉटराचें उलयता आसतना उदक हांवें 0 वराक काडला. वास्को भितर थोडी वॉटर शॉर्टेज आसा ती ह्या दिसांनी स्ट्रीमलायन जाल्या. म्हाका खबर ना एसेंब्ली आसा जाल्यार स्ट्रीमलायन जाल्या पुणून अशें जालां काय कितें म्हाका खबर ना, पूण ती जावची. स्पोर्ट्साचेर उलयता आसतना जो तिलक मैदान वास्कोचो आसा तो टोटल आमी जे वॉकिंग करता लोक तांकां ओपन करचो अशी म्हजी मागणी आसा. जाल्यार स्पोर्ट्सा खातीर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर हांगा फुडें बशिल्ले आसा आदले, जाणी आमकां तो ओपन करून दिलो आनी ह्या सोशल क्लब्स बी थंय आज खेळटा तांचे खातीर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें तेन्ना एक हें घेवन आमकां तो दिलो. सो तो तिलक मैदान सगळ्या लोकां खातीर ओपन करचो बिकॉज इट इज अ वेस्ट नाल्यार एक टुर्नामेंट केन्ना तरी जाता आनी आमकां गोंयकारांक सपोज गोंयकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो तो यूज करपाक मेळना जाल्यार ताजो फायदो म्हाका दिसता कांयच ना. इतलेंच सांगता, देव बरें करूं. राजेश फळदे सर. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें कॉंग्रेच्युलेशन करता कारण मुख्यमंत्र्यान म्हाज्या मतदारसंघान भरपूर बरें काम करून म्हाका दिल्लें आसा. स्पीकर सर, टोटल डिमांड आहा 25. हांव उलोवंक दिता फक्त 5 मिनटां. आतां खंयच्या डिमांडाचेर उलोवपाचो तेंय कळना, पूण हांव एक 5 डिमांड बेश्टे घेता बारीकशे, म्हाका 1 मिनीट तरी उलोवपाक दिवचे. स्पीकर सर, पयलो डिमांड नंबर 17, 21, 26, 42, 43. स्पीकर सर, पयलो जेन्ना पळय हांव उलयता तेन्ना पुलिशेचेर येता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत पुलीस जे पळय आसा जे DGP म्हण IGP बाकीचे सगळे आमचे PI, DSP, SP हे बऱ्या पद्दतीन काम करता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याच्या अंडर येता ते पूण एक बऱ्या पद्दतीचें काम करता. लास्ट टायम सुद्दां आमच्या ओल्ड गोवन एक इन्सिडन्स घडलेलो. इमिडिएटली म्हणजे तेणी फटाफट तेजो छडा लावन तांकां बरें काम करून तेंच्यांनी दाखयलें. तेज्या बद्दल आमच्या सगळ्यांचे पुलिशेचे हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, आमचे ओल्ड गोवन तुमी जाणा आमची ओल्ड गोवन चर्च आसा, ज्या चर्चीन जवळ दिसाक 15-20 हजार लोक ट्युरिस्ट येता जे थंयसर दर्शन आमच्या गोंयचे साहेबाचे घेवपाक येता. स्पीकर सर, आमचे पुलीस स्टेशन लास्ट टायम आमी फावंडेशन घातलां. हांव मुख्यमंत्र्याचे आभार व्यक्त करता कारण मुख्यमंत्र्यान आमकां लास्ट टायम फावंडेशन घातलें आनी पयरूच आमचे एक्सपोजिशन जेन्ना पळय काबार जालें तेन्ना आमी पुलीस स्टेशन आमी दुसरे कडेन शिफ्ट करून आतां बांदपाच्या तयारीन आसा. पूण मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन तेजें काम स्टार्ट करचें इतलेंच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट आहा CM कडेन. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या ओल्ड गोवान इतले ट्युरिस्ट येता. प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर, आमचे कडेन पुलीस कमी आसा. जवळ 50 स्टाफ आमचे कडेन शॉर्टेज आहा. जवळ आमकां ना म्हणल्यार आनी 10 PSI जाय आसता आनी जवळ 40 पुलीस कॉन्स्टेबल जाय आसता, PC जाय आसता. स्पीकर सर, हे कमी आसलेल्या कारणान आमकां खुबसो म्हणजे भरपूर प्रॉब्लेम जाता. कारण आतां म्हाजो मित्र बाब कलीग दाजीन सुद्दां म्हटलेलें IRBन सुद्दां जरी आसा जे मर्ज जर करीत जाल्यार आमकां खुबसो फायदो जातलो. ते PC म्हणून तरी एटलीस्ट आमकां तरी PSI कोण तरी आमकां मेळटले. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे कडेन रॉबोट एकूच रॉबोट आसा आनी आमकां अत्यंत गरज आहा की 2 तरी आनी एक 2 रॉबोट आमकां जाय कारण जेणे करून खंय जरी कितें तरी कारण पुलीस स्टेशनाक आमची व्हडली एरिया लागता. सांताक्रूजच्या पोतान चोडणा म्हाजो मित्र बाब प्रेमीन शेटाचे त्या सायडीच्यान सुद्दां आमकां लागता आनी 3-3, 4-4 फेरी क्रॉस करचे पडटा. खूब सारके रिबांदर म्हूण सगळ्याक
तेन्ना आमकां भयंकर हेजो खूब त्रास जाता. स्पीकर सर, आतां हांव फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयतां. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26. स्पीकर सर, आमचो नितीन रायकर जो डायरेक्टर आहा हो एक खरोखरच एक बरो व्यक्ती आसा आनी बरें काम करता त्या डिपार्टमेंटान फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसान खूब बरें. त्याच बरोबर जो तेजो पळय स्टाफ आसा, कारण हांव तो लास्ट टायमाचे आमचे चर्चीचेर सव पेद्रू चर्चीचेर एक ल्हानशें झाड पडलें. फोन मारतात धडाधड नितीन साहेबान ती गाडी धाडून आनी ते आमकां ते झाड काडून आमकां क्लियरन्स करून दिलें. तेज्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन करता. त्याच बरोबर बाकीचे पयर आमचे दिवाडेन येदे व्हडले झाड आंबो पडून घर सुद्दां एक मोडलें. पण जेन्ना जेन्ना आमी रायकर सरा रातचे 12-1 सुद्दां जेन्ना आमी फोन करता नितीन साहेबाक, तेन्ना तो इमिडिएटली आमचो फोन घेवन आपल्या ऑफिसरांक सांगता. कारण एक एकदां ऑफिसर चूक करून फोन उखलना, पण आमच्या ओल्ड गोवाचे आतां घेता ना न्हू. पण तेन्ना आमी जेन्ना आमी रायकर साहेबाक सांगता तेन्ना तो आमचें काम करता. स्पीकर सर, हांव आतां डिमांड नंबर 43चेर येता, आर्ट एंड कल्चर. स्पीकर सर, अत्यंत गरजेचें म्हणजे आमकां एक पयर सीएमान सुद्दां येवन पळयला, आमकां रवींद्र भवन हे सारके गरजेचे, म्हणजे सारके गरजेचे. जावं व्हडलें ना जाल्यार एटलिस्ट धाकटें. कोणी म्हणटलो तुमकां रवींद्र भवन मार्शलान आसा, जावं पणजेन आसा, जावं आनी खंय आसा, आमकां तें नाका. आमची कुमारजुवा मतदारसंघ हो कलाकाराची खाण आसा. तुम्ही पळयलें आसतलें, वयता थंय पळयलें. आत्तां दाजी बमन म्हटलें आमच्या माशेलांतलें नांव घेतलें. म्हाका दिसता कुमारजुवेचे गणपती जे आमी चित्रां दाखयता 21 दीस बरे पद्दतीन करून आमचे भुरगे, ते आमच्या कुमारजुवान सुद्दां नंबर 1 आसा. मुद्दम तुम्ही येवन पळया ह्या पटी, कारण सगळे आख्खे गोंयभरचे आनी भायले लोक सगळे येवन मुद्दम जावन थंय पळयता. कारण इतले सुंदर चित्रां करता, इतले तेंचे बरें आसता की तांकां फर्स्ट प्रायज मेळटा. इतले बरें आसता, चलपाक जागो आसना, जे रोड इतले आसा चलपाक जागो आसना. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे आतां पयलीं येता ह्या 16 तारखेर बनेरा. स्पीकर सर, आर्ट एंड कल्चरान खंय तरी बनेरा येता आनी आमचे 16 तारीख येता आनी 23 तारीख येता व्हडले बनेरा. 16 तारीख आमची धाकटी बनेरा म्हणा. तांकां आर्ट एंड कल्चरान लास्ट टायम इवन गोविंद गावडे सर सुद्दां मंत्री आसलेलो, तेणी आमकां हेल्प केल्लो आसा. ह्या फावटी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता, कारण तेणी आमकां एक बरो म्हणजे बरेशें तेणी एक बरो हेल्प करचो, जेणे करून इतलो खर्च पळय येता एटलिस्ट तेंचो थोडे तरी मातशें कितें तरी कमी जातलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचो सांगोडे तापयर आनी टुरिजम मिनिस्टराकय सांगलें आसा. टुरिजम मिनिस्टरूय येता आनी आमचो पयलीं मंत्री आसलेलो म्हाजो मित्र बाब गोविंद सरय थंय येतालो. ताकाय खबर आसा कशी गर्दी पडटा आनी कितें जाता. आमची पयलीं सांगोड म्हणून आसा पळय तो 5 दिसांचो, तो आमचो गोळवाड्यार हांगा येयल्लो आसा, गोळवाड्यार जो मांडवी रिवराक. ताकाय बरो खर्च जाता. ते तिसल 3 वर्सांनी येता. आनी एवरी सांगोड जो आतां ह्या फावटी आमचो 2 तारीख सप्टेंबराचेर येता, जो 7 दिसांचो जो देवीचो, तोय आमचो सांगोड. म्हणजे इतले भुरगे उमेदीन काम करतात, बरी बरी कला दाखयता, व्हड्यांनी व्हरता. प्रत्येक व्हड्याक कमीत कमी तांकां एक जर आपल्यो कला दाखयतलो जाल्यार 80 ते 1 लाख रुपया खर्च येता. स्पीकर सर 2 मिनटां दी, 2 मिनटांनी काबार करता. स्पीकर सर, इतलो खर्च जाता हांगा तांकां की हे जे बारीक पळय कितें दिता तितून ते जायना. म्हणून म्हाजे म्हणजे मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट आहा की तेणी खंयच्याय परिस्थितीन ह्या फावटी तो एक अमावंट एक व्हडलो वाडोवन दिवचो. टुरिजमूय मदत करतले, तुमी मदत करा, जेणे करून त्यांची सगळी कामां वेवस्थीत जातली. त्याच बरोबर आमचे जे पळय कितें आसा तांकां कॉन्ट्रिब्युशन ते आमी करतात. स्पीकर सर, आतां हांव येता डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्साचेर. स्पीकर सर, हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी आमचो एक्स मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडेचे सराचें, आनी तेणी सुद्दां जो म्हाजो कुमारजुवा ग्रावंड करपाक लागून आमी सातत्यान ते फॉलोअप करीत आसलेले. आनी खंय ना जाल्यार खंय तरी गेल्ल्या म्हयन्यान आमी तेजें फावंडेशन मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते घातलें. पण आतां काम तेजें सुरू जावपाचें अत्यंत गरजेचें आसा. कारण आमी फावंडेशन घालून ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 दीस तरी जावन गेले. पण तें काम कितले फास्ट जावपाक जाय हे मुख्यमंत्र्यान मातशी दखल घेवची, जेणे करून तेणी पयलीं ते आमचो एक नितीन नेवरेकर म्हणून साहेब आसा ताकाय तेणी सांगलेलें आसा की आमकां येणारो हो जो ऑगस्ट आहा थंय ते इनॉग्रेशन करपाक मेळपाक जाय. ह्या खातीर ते जितले पळय जाता तितले तेणी बेगीन हें काम करचें. स्पीकर सर, तशेंच आमचें एक दिवाडे ग्रावंड आसा, जवळ जवळ 4 फावटी तेजी म्हणजे टेंडरां काडली. स्पीकर सर, दिवाडे कशें जाता, आमची फेरी लागता, ह्या कारणाक लागून कोण तरी ते टेंडर घेवपाक पळयना. 4 टेंडरां जालीं. स्पीकर सर, हांव आमच्या रिवर नॅव्हिगेशन मंत्री स्पीकर काबार करता. स्पीकर सर, आमचो रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ हांगा फळदेसाय हांगा आसा. कारण जेन्ना तांकां कितें व्हरपाक जाय
म्हणजे ओल्ड गोवाच्यान दिवाडे वचोंक जाय जाल्यार ताका कितें मदत जर करीत जाल्यार ते टेंडर घेता अदरवायज ते टेंडर कित्याक लागून घेना थंयसर व्हडली डिफिकल्टी जाता फेरी बोटीची म्हण ते टेंडर 4 फाटी काडून सुद्दां ते टेंडर जालना स्पीकर सर लास्ट येता हांव लास्ट सर स्पीकर सर एकूच मिनीट काबार करता स्पीकर सर हांव PWDचेर येता आता आमकां मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा मुख्यमंत्र्यान आमच्या मतदारसंघात भरपूर काम केल्लें आसा इवन आमचो जेन्ना एक्सपोजिशन आसलेलें गोंयचे साहेबाचें जे 45 डेज तेन्ना मुख्यमंत्र्यान जवळ 400 कोटी मोडून आमचे रोड सारखे भरपूर चकचकीत केल्ल्या स्पीकर सर कशें जाता आतां आमच्या फक्त ओल्ड गोवा पुरती जाल्या बरें तेंच्यांनी एक सगळ्या लोकांनी आख्या वर्ल्डाच्या लोकांनी गोंयच्या लोकांनी बरें एप्रिशिएट केल्लें आसा बरें काम करून आमच्या मुख्यमंत्र्यान दाखयलें आसा त्याच बरोबर खंयचे गांवचे 7 पंचायती आसा स्पीकर सर 7 पंचायतींनी जे थोडे रोड पळय आसा लास्ट टायम आमी केबलाक लागून ते रोड फोडल्या जे आतां गणेश फेस्टिवल आहा त्याच बरोबर आमचे बोनेरा त्यान पयलीं PWDन जर हेजेर लक्ष घालून जर आमचे सगळे करतलो म्हणजे रोड जर सगळे ऑटोमिक्स जर केले जाल्यार वत येयल्या उपरांत जाल्यार आमचें खूब बरें जातलें कारण आमचो PC जो आसा आमचो पार्सेकर साहेब तोय आमचो कुमारजुंयचो ताका त्या सांगडाचो बी ताका खूब अनुभव आसा स्पीकर सर त्याच बरोबर हांव उदकाचेर येता काबार जाय स्पीकर सर उदकाचेर येता जेन्ना आमच्या मतदारसंघात लास्ट टायम सुद्दां न्यूज येयल्लो पेपरार येयल्ले स्पीकर सर आमचे कडेन टँक खूब बांदलेले आसा पण उदकाची आमकां शॉर्टेज आहा हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक ब्लेम करना कारण गव्हर्मेंट भरपूर काम करता आयज येयल्ल्या दिसाक कन्स्ट्रक्शन वाडटा लोकवस्ती वाडटा ताका लागून उदक खंय ना जाल्यार खंय तरी कमी जाता स्पीकर सर म्हजो एक सारको मनांतल्यान हंबल रिक्वेस्ट आहा की हेजेर PWDन हेजेर लक्ष घालूंक जाय की आमकां जे पळय उदक जाय आमचे कडेन टँक आसा ते उदकाचो अरेंजमेंट करप कारण मिलरॉक कदंबा म्हणून जे आसा हे आयज पर्यंत हांव आमदार जाले तेच्या पयलीं हांव बडबडटालो आमदार जावन 3 वर्सां क्रॉस जाली तरी हांव हेच उलयतां कारण थंय येदी व्हडली टँक बांदून दवरलेली आसा पण स्पीकर तितून उदक पडना कित्याक लागून हेजेर मातशें आमच्या PCनूय आनी मुख्यमंत्र्यान मातशी एक बसोन मिटींग घेवन हे करून आमकां दिवचें दिवाळे आमचें उदक आसना सर अशे आमचे खुबशे प्रॉब्लेम आसा पण तुमी तांकां ऑपोजिशनाक देड वर उलोवंक दिता आनी आमी तोंड दापून ओग्गी बसचें पडटा स्पीकर सर तरी तुका धन्यवाद तरी सुद्दां लोकांचे इश्यू आमी घेवंकूच जाय न्हू नाल्यार प्रॉब्लेम जाता थँक्यू स्पीकर सर सभागृहान माडिल्ल्या मागण्याक तेंको दिता आसतनाच कपात प्रस्तावाक हांव विरोध करून 2 डिमांड 42 आणि 43 चेर एक बरोबरच उलयता जी दोन्ही खाती एक 1.5 म्हयने पयलू म्हजे कडेन आशिल्ले आज दैव सुयोगान ही खाती सुद्दां जी आसात पळय न्ही ती आदरणीय मंत्र्याचे बरोबरूच गोंयचे मुख्यमंत्र्या बरोबर कडेन आसा म्हाका 2-3 गोष्टी ह्या खात्या संदर्भान मांडपाक जाय एक म्हणल्यारूच गेली 3.5 वर्सां जाली आमची कला अकादमी जी आसा ते कला अकादमीचेर एक्झिक्युटिव्ह बोर्ड किंवा जनरल काउन्सिल अजून पर्यंत अपॉइंट केल्ले ना आणि त्याच बरोबर राजीव गांधी कला मंदिर हेजेर काउन्सिल अजून अपॉइंट केल्ले ना म्हाका खबर ना हे काउन्सिल अपॉइंटमेंटा खातीर त्या वेळाचेर हांव मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर 3 फावटी तरी ही फायल आमी मूव केली पण बरेचशे जाणांक खबर आसा की तूं स्वता पयलू गोंयच्यो कला आणि संस्कृतीक किंवा खेळा मंत्री आसतना हे कित्याक जावपाक शकना पण लेट मी क्लियर टुडे ऑन दीस फ्लोर ऑफ द हाऊस that power doesn't belongs to a minister but that power belongs to the honorable chief minister and today both the portfolio जे ही पावर जी आसा ती गोयच्या मुख्यमंत्र्याकडेन आसा आणि ही खाती जी आसात ती मुख्यमंत्र्याकडेन आसा म्हणून हांव अर्ज करतलो ह्या हाऊसांतल्यान आदरणीय गोयच्या मुख्यमंत्र्याक की जाता तितले बेगीन कला अकादमीचे एक्झिक्युटिव्ह बोर्ड मेंबर किंवा जनरल काउन्सिल आणि राजीव गांधी कला मंदिराचेर काउन्सिल अपॉइंट करचे जेणे करून कलाकारांचो जो हक्क जो आसा जो कलाकारांचे विषय जे एक्सपर्ट जे आसात ते तांकां मांडून ही कला अकादमी आणि राजीव गांधी कला मंदिराचे विषय जे आसात ते रिझॉल्व करपा खातीर मदत जातली दुसरे हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना असोच तरेचो विशय जो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिल आसात ती काउन्सिलूय जवळ जवळ 1 वर्स पयलू ताजी एक्सपायरी जाल्ली आसा आणि अशेच गोष्टी कडेन फायल मूव जाल्ली आसा पण ते अजून पर्यंत काउन्सिल ताजें अपॉइंटमेंट जायना हांव म्हणटलो हांव अर्ज करतलो की कोणायकूय अपॉइंटमेंट करात
परंतु ते काउन्सिलाचेर चेअरमॅन किंवा बॉडी येवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कारण ही फुटबॉल जर डेव्हलप जर जातलो जाल्यार ज्यो काही गोष्टी करप आणि भुरग्यांक ट्रेन करप, तांकां काउन्सिलिंग करून तांकां नर्चर करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि ह्या दृष्टिकोनांतल्यान गोयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान लक्षांत घेवन जाता तितले बेगीन हे काउन्सिल फॉर्म करचें अशी ह्या सभागृहांतल्यान हांव मागणी करता. स्पीकर सर, हांव तिसरो डिमांडाचेर उलयतलो. डिमांड नंबर 18 जेल्स. very important issue हांव ह्या सभागृहा मुखार हायलायट करता. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द क्रुअल माइंडेड क्रिमिनल्स जे खुनी आसात, डकैती आसात, हांव तांचे विशयी कांय उलोवपाना. कारण हांव जवळ जवळ 62 दीस कादयेन रावन येणारो मनीस आणि एक एक दीस, एक एक सेकंद, एक एक मिनीट, एक एक वर कशें वता हे हांवें सामकें लागींच्यान पळयलेलें आसा. आणि अशेच तरेचे एक रिसंटली एक्झाम्पल आय वूड लायक टू हायलायट बिफोर द जेल ऑफिसर किंवा द होम डिपार्टमेंट की एक चेक बाउन्साचे प्रकरण आशिल्लें. खरें म्हळ्यार चेक बाउन्साक त्यांनी ऑलरेडी चेक क्लियर केल्ले आशिल्ले आणि बाय मिसकम्युनिकेशनान पुलीस डिपार्टमेंटान त्यांनी पैसे भरुना म्हणून ताका अरेस्ट केलो. घरांची सगळी अचंबीत जाली. तांणी परत ताका बेल घेवपा खातीर कोर्टान वयचे पळयलो. पूण बेल घेता आसतना बाबा आपण पैसे भरल्यात, पूण हे पैसे भरीसर ऑर्डर पास करीसर सांजेची 5:30-6 वरां जातात. तदनंतर ती ऑर्डर घेवन फोंडेच्यान कोलवाळे जेलान पावप म्हणजे 6 वरां जावन वतात. आणि जेलीन भितर एक कायदो आसा. 6 पैलू आमी प्रिजनर्स जे आसात ते रिलीज करपाक शकता. म्हणजे हावसाक अर्ज आसा. क्रायमाचे स्वरूप पळोवचें. कारण एक बापूय किंवा एक घरांतलो एक मनीस कादयेन वता तेजेर विपरीत परिणाम त्या भुरग्याचेर जाता. आणि म्हणूनच हो टायम जो आसा 6 वरां पर्यंत प्रिजनराक रिलीज करपाचे आफ्टर डुईंग द ऑल फॉर्मॅलिटीज तो वाडयचो. कारण प्रिजनर जे आसात पयलीं जेल जे आहात ते 24/7 चलता. आणि म्हणूनच म्हजी मागणी आसा अशे तरेचे बारीक स्वरूपाचे जे क्रायम जे आसात तातूंत हे सगळे इन्क्लुजन करून तांकां इमिडिएटली तांकां रिलीज करचे हे म्हजे मागणी आसा. आणि ह्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी आज लक्षांत घेवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. थंय गेले नंतर स्पीकर सर की जो जेलमेट्स असता किंवा जेल अधिकारी जे असतात हे जेल अधिकारी मान सन्मान सुद्धा त्यांच्या कुटुंबाक दिनात. ही खरी शोकांतिका जावन आसा. आणि शोकांतिका इतलेच म्हणटा जसे ते जेलमेट जेल ऑफिसर असतात तशी तांकांय फॅमिली आसा, तसे प्रिजनराकूय फॅमिली आसा. प्रिजनर एखादे क्रायम करपाक शकता पूण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो एका प्रिजनराचेर त्यांच्या कुटुंबाचेर राग काडप हे बरोबर न्ही. प्रिजनराक काडून इतलेच खातीर घालतात की तो सुधारचो, ताच्या वागण्या भितर ताचो ते माइंडसेट जो आसा तो बदलचो. ह्या दृष्टिकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसात. बिकॉज लेट मी टॉक टुडे. तिसरी गोष्ट हांव PWDचेर उलयतलो. PWDचेर म्हजो एकूच मागणी आसा. खरें म्हणल्यार PWD एटलीस्ट इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी एवरीबडी इज हेल्पिंग मी एंड दे आर डुईंग द वंडरफुल वर्क. आय एप्रिशिएट. परंतु म्हजो एक गेली 6-7 वर्ष झाली एक रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट जो रस्तो जायना म्हणून आज 3 तरी जीव म्हाका गमयचे पडले लोकांचे. ते म्हळ्यार कन्स्ट्रक्शन ऑफ अ न्यू रोड in my constituency in village panchayat अडकोण भमा तळे रोड हो जावपाक जाय. भाटकाराचो विषय आसा. हांव मागतलो की लँड एक्विशन जर करपाक जर जाय तर लँड एक्विशनाचे प्रोसिजर फटाफट करून पूण ते लँड एक्विशनाक न रावता ह्या रोड जो आसा तो टेंडर जाल्ले आसात, एक्सपेंडिचर सँक्शना खातीर फायल आसात. ह्यो सगळे ते सब्जेक्ट टू द लँड एक्विशन हो रिमार्क घालून तो इमिडिएटली वर्क ऑर्डर इश्यू करून त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कारण काम करून घेवचे आणि त्या लोकांक थोडोसो आधार दिवचो ही म्हजी मागणी आसा. हांव ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतनाच एवरीबडी इज सपोर्टिंग मी. पण म्हजे एक गांजा जो प्लांट जो जाल्लो आसा तातूंत भितर प्रियॉन त्याच बरोबर म्हजे मार्शल बितकी कुंभारजुआ त्याच प्रमाणे सांतिस्ते अशी एक वॉटर दिवपाचो एक सरकाराचो प्रयत्न आसा. तो इनिशिएटिव्ह आम्ही घेतिल्लो आशिल्लो.
पण ह्या सुद्धा लाईन चेंजिंग करपा खातीर एक टेंडर जाल्लें आसा ऑलरेडी टेंडर एक्सपेंडिचर सँक्शन कॉन्ट्रॅक्टराक ऑर्डर दिल्ली आसा पण म्हजी मागणी आसा की ह्या डिपार्टमेंटान ती डायो जो आसा तो 100 mm डायाच्या जाग्याचेर तो एक 250 mm डाया करून मुखावेले 50 वर्सांचो हो जो विषय जो आसा आणि एकंदरीत वॉटर जे आमकां प्रेमा मतदारसंघात येतले ताजी व्यवस्थित रित्या तो एस्टिमेट रिवायज करून परत ते काम हातान घेवचें अशें म्हजी मागणी आसा त्याच प्रमाणे ऑलरेडी डिमांड नंबर हांव 26 उलयत आसतना फायर फायटिंग स्टाफ रियली आय हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट आणि तांची हांव शाबासकी तांकां दिवपाकूच जाय कारण म्हज्या दोळ्याच्या मुखार म्हज्या मतदारसंघात काही इन्सिडंट जाल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर हे फायर फायटर जे आसात ते जिवाची बाजी लावन आज सगळेच काही गोष्टी नियंत्रणात हाडपा खातीर काम करतात म्हणून आमची इश्ट दाजीबाब साळकर हाणें उचलून धरिल्लो मागणी रिस्क अँड हार्डशिप अलावन्स हो ताबडतोब लागू करचो कारण त्यांच्या कुटुंबाक आणि तांकां थोडीशी मोरल तांचो बूस्ट जावचो ही म्हजी आज मागणी आसा त्याच बरोबर ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट मातसो परत वयर वता ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटा कडेन थोडोसो म्हज्या मतदारसंघात शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा आणि थोडोसो ह्या स्टाफाचो इरोगन्स आहा तांकां थोडेशे जाग्यार वटणीर हाडप हे तितलेच म्हत्वाचें आसा तांकां समज घालपाची गरज आसा यू आर अ पब्लीक सर्वंट आणि पब्लीक सर्वंटाक तुम्ही पब्लिकाचो जो टॅक्स पेयर जो आसा तो आज त्याच्या आधाराचेर तुमकां पयशे मेळटात हे तितलेच गरजेचें आसा आणि PWD सोसायटीच्या अंडर जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसात किंवा तांकां सोसायटी खालीच घेतिल्ले आसात तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन त्यांची ज्यो मागणी ज्यो आसात कारण ते रस्त्यार काम करतात खणटात बारीक समाजाचे हे लोक आसात तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न आज सरकारान करप हे तितलेंच PWDन करप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा आणि शेवटच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना माय पुलीस डिपार्टमेंट एक सगळे बरे तरेचे काम करता आय विल एप्रिशिएट द DGP IGP ऑल्सो द पुलीस इन्स्पेक्टर DYSP म्हणजे पुलीस मारदोर पुलीस स्टेशन जे आसा ते सँक्शन ऑलरेडी जाल्ले आसात आणि न्यू बिल्डिंग करपा खातीर ऑलरेडी लँड एक्विशन जाल्लो आसा डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हॅज ऑल्सो ट्रान्सफर्ड द 3500 लँड इन द नेम ऑफ द पुलीस डिपार्टमेंट ताजी थोडीशी ती दिल्ली आसा पण ताजेर आज पुलीस डिपार्टमेंट पुलीस स्टेशन बांधपा खातीर पावलां उबारची अशें मागता आणि शेवटच्या फायनान्सा कडेन येता आसतना हांव म्हणटलो आमी सगळ्यो डेव्हलपमेंटाच्यो गोश्टी उलयता आणि डेव्हलपमेंटाच्यो गोश्टी ज्या वेळाचेर उलयतात त्या वेळाचेर बरेचश्यो फायली हांव PWDचीच उलयता जी अनुभव आसा कारण आमकां ती कामां फास्ट करपाक जाय मागीर ती ड्रिंकींग वॉटर आसूं ड्रिंकींग वॉटराचे थोडेशे जाग्याचेर म्हजे नळ ना थंय टँकर्स आसात आता त्या टँकराक सुद्धा खंय तरी प्लॅनिंग असता परत हो शब्द वारंवार उल्लेख करता प्लॅनिंग असता की आमकां खबर आसा म्हजे आज पासून 3 महिन्यानंतर म्हजे टेंडर सोंपतलें पण बरेचशे आमचे इंजिनियर म्हणून आता किंवा फायनान्स डिपार्टमेंट हे फटाफट बाबा हे टेंडर सोंपिल्ले आसात थंय मागीर आमकां फोनाफोनी येता की आमकां टँकर धरुना आणि म्हणूनच फायनान्स डिपार्टमेंटान आपली थोडीशी जबाबदारी थोडीशी घेवची हे अप अँड डाऊन सर्कस न करता आसतना आपले जो मर्याद भितर तो प्रशासनाचो भाग जो आसा तो टेक्निकल इंजिनियर्सांचेर तुमच्यो गोष्टी लादच्यो न्ही कारण टेक्निकल इंजिनियर्स जे आसात किंवा टेक्निकल जो स्टाफ जो आसा आपले सर्वतोपणा लागून तो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ताका तुम्ही हे दितात अप्रुवल दितात आणि एडमिनिस्ट्रेटर अप्रुवल दिल्यानंतर टेंडर करतात आणि ज्या वेळाचेर एक्सपेंडिचर सँक्शनाक जेन्ना फायल करतात तेन्ना क्वेरीज करतात आणि ते रिटर्न करतात क्लियरली सांगात आमकांय तुमचे फाटल्यान नाचपाक वेळ ना पण एकूच गोष्ट आसा जावपाक जाय की फायनान्स डिपार्टमेंटान रिमार्क मारून परत सकल जाता तांकां आपोवन हाडून थंयचे थंय रिजॉल्व करून द बेस्ट सर्विसीस दिवपाचो प्रयत्न करचो इतलीच मागणी करता आणि ही 2 उतरां उलोवपाक दिल्ले बद्दल स्पीकर सर तुझे हांव आभार व्यक्त करता देव बरें करूं I rise to support the demands and oppose the cut motions listed in today's order. Speaker, sir, demand number 21, Public Works. Speaker, sir, I would like to thank Honorable Chief Minister for helping me develop infrastructure in my constituency, which was pending for last so many years. Speaker, sir, कितलेशेच वर्साची pending कामां माझ्या constituency जायत घडत आसा. I would also like to thank PC Uttam Parsekar for efficiently heading the department, PWD.
स्पीकर सर, मोर दॅन 100 crores, जवळजवळ 100 crore क्रॉस जुलै महिन्यात माझ्या कन्स्टिट्युएन्सीन कामां सँक्शन झालेली आसा. 15 MLD प्लांट, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, अप्रॉक्सिमेटली 35 crores. पंचायत मल्टीपर्पज हॉल जे आमच्या पिल्यान गांवांत येता हेजे जवळजवळ 15 crore USAIDच्या मार्फत, आणि तसेच WRDच्या मार्फत सुद्धा 52 crores काम झालेलें आसा. सो जवळजवळ 100 करोडची कामां आमच्या फक्त एक म्हयन्यात जुलै म्हयन्यात जाल्या, जेचे आमी फाउंडेशन स्टोन जो आसा हो सून आफ्टर असेंब्ली आमी घालतले. आणि ताका लागून हांव खरेंच म्हज्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या वतीन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, I have proposed a new road from Chogam Road via Gautam Hotel which goes to IDC Pilen. Speaker sir, कितें आता मेन Chogam Road आसा आणि सगळो IDC जो ट्रॅफिक आसा माझ्या इंटरनल विलेजींतल्यान वता, आणि ताका लागून कितलेशेच लोकांक भितर विलेजीन त्रास जाता. आता जेन्ना रोड वायडनिंगाचे आयले इश्यू तेन्ना सगळे लोकूय भयभीत जातले की आमची कंपाउंडां आमची घरां वतली काय कितें. दीस हाऊसेस आर मोर दॅन 100 years old. पण म्हाका दिसता जर हो आमी रोड घेतलो IDC पिलेनां वचपाक लागून वाया गौतम हॉटेल, जो फक्त 3 किलोमीटर आसा आणि वायेबल आसा, द प्रपोजल इज ऑलरेडी मूव्ड अँड आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हो बेगीतल्या बेगीन तांच्यांनी काम करचो म्हणून. हितून एक फायदो जातलो की घरां वाचतली जावं कंपाउंड वॉल तेंचे कितें आसा वाचतलेच, ट्रॅफिक कंजेशन कमी जातलें. सेकंडली आमकां IDC पिलेन आसा, ह्या हितून कितल्योश्योच व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी आसा, कायनेको सारकी कंपनी, आमची फार्मास्युटिकल कंपनीज, मॅन्युफॅक्चरींग कितल्योश्योच कंपनी आसा, हे सगळे हितून आपले व्हडले ट्रॅफिक जे व्हडले ट्रक्स आसा ह्या वाटेंतल्यान व्हरपाक बरें जातलें. स्पीकर सर, रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड फ्रॉम IDC पिलेन टू सालिगांव सर्कल ती पायपां घातलेल्या कारणान हो एकूच स्टॅच असो आसा म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन 1.5 किलोमीटर, जो मातसो लोकांक भरपूर त्रास जालेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टर की बेगीतल्या बेगीन म्हणजे वत कितले बेगीन येता तितले बेगीन आमकां हो हॉट मिक्सिंग बेगीतल्या बेगीन तांच्यांनी करचो म्हणून. स्पीकर सर, प्रपोजल टू कन्स्ट्रक्ट अ न्यू रोड, एक ग्रँड मोरड टू सांगोळडा फुटबॉल ग्राउंड, हेजो एस्टिमेट सुद्दां व्हडलो ना, बट इफ यू कन्स्ट्रक्ट दीस रोड मेन आमचो चोगम रोड हो सगळो डिकंजेस्ट जातलो, आणि हे जे स्टॅच आसा शॉर्ट डिस्टन्स असल्या कारणान सामकें मोरड म्हणटा थंयच्यान डायरेक्ट सांगोळडा आणि चोगम रोड फुडलो घेवंक मेळटलो. सो मेजर डिकंजेस्ट ह्या रोडांतल्यान जातलें. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल म्हणजे सालिगांव जंक्शन आसा, सालिगांव सर्कल, तेजे कडेन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल विच इज सारकें एरा ओल्ड. आणि स्पीकर सर, हेजो ऑलरेडी एस्टिमेट जाला, इन्स्पेक्शन जाला, हेजो टेंडराक हे पेंडींग आसा. सो म्हाका दिसता बेगीतल्या बेगीन जर स्पीकर सर आमचे प्रायमरी स्कूल घेतलें जाल्यार हेजो फायदो आमच्या सालिगांवच्या सगळ्या भुरग्यांक जातलो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 90 ड्रिंकींग वॉटर. स्पीकर सर, 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट हांवें आत्तां उल्लेख केलो, हो कडून ऑलरेडी इश्यू जाल्या, ऑलरेडी पायपलायन फ्रॉम वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट टू सालिगांव घातलेली आसा, पूण अदर सायड ऑफ द पायपलायन जी आसा म्हणजे थंयच्यान पिलेन रेस मागूस निल्ला ही घालपाची उरल्या, पावसाक लागून तो रोड खडूंक ना आमी. सो सून आफ्टर म्हाका दिसता पावस जालो काय बेगीतल्या बेगीन जर आमी पायपलायन घालपाक गेली आनी आमी एफिशियंटली आमचे जर हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान मॉनिटर केलें जाल्यार आमचो, हांव सदांच उल्लेख करतालो, लिबरेशना टायमांतल्यान आमकां जो उदकाचो इश्यू आसा आमच्या नेरूल गांवांक, रेस मागूस गांवांक, पिलेन गांवांक, तो उदक ऑल्टरनेट डे जाता अजून पर्यंत. सो हें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता एवरी डे लोकांक 5 वरां ते 6 वरां उदक मेळटलें. आणि आय कॅनॉट थँक यू इनफ हे जर काम आमचें कंप्लीट जालें जाल्यार. आनी म्हाका खात्री आसा की विथ द लिडरशीप ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हे लीड करता, सो हे बेगीतल्या बेगीन कामां आमची कंप्लीट जातली म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन वॉटर डिपार्टमेंटान शॉर्टेज ऑफ स्टाफ भरपूर कमी आसा, सो ताका लागून म्हाका दिसता सफिशियंट स्टाफ आमकां दिवपाची गरज आसा. ताका लागून लिकेजीस पायपलायन जेन्ना ब्रेक जाता तेन्ना ह्या एका शॉर्टेजीक लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 23 होम डिपार्टमेंट, एक लॉंग पेंडिंग डिमांड आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन 3 वाट्यान कट जाता. पार्ट ऑफ गिरी विलेज इज अंडर म्हापसा पुलीस स्टेशन, रेस मागूस नेरूल पिलेन हे पडटा आमकां हेज्या अंडर पर्वरी पुलीस स्टेशन, आणि सांगोळडा सालिगांव कम्स अंडर सालिगांव पुलीस स्टेशन. सो हेका लागून स्पीकर सर आमचे म्हाका दिसता मॉनिटरींग आणि कितें हें आसा क्रायम आसा हेका मॉनिटर करपाक लागून आमकां त्रास जाता, कित्याक 3 सेपरेट. आतां आफ्टर कॉन्स्टंट फॉलोअप्स आमकां ऑलरेडी एक सिंगल पुलीस स्टेशन दिलेलें आसा, नोटिफिकेशन ऑलरेडी आयिल्लें आसा. द फायल हॅज गॉन टू लॉ डिपार्टमेंट फॉर फायनल हेका लागून अप्रुवलाक लागून.
सो म्हाका दिसता बेगीतले बेगीन जावपाची गरज आसा जे करून एक जर पुलीस स्टेशन जालें जाल्यार आमचे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बऱ्या तरेन करपाक मेळटलें स्पीकर सर डिमांड नंबर 26 फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसेस डिपार्टमेंट जे आसा दे आर रियली एफिशियंट म्हणजे सगळे अग्री करताले खंय उजो लागूं जावं नॅचरल कॅलेमिटीज स्ट्रॉम झाडां पडूं कितें आसूं एनी इमर्जन्सी दिस डिपार्टमेंट ऑलवेज कम टू युअर रेस्क्यू तेंचे ऑफिसरूय बरें काम करतात तेंचे जे फायर पर्सनल आसा ते सुद्दां बरें काम करता सो स्पीकर सर तेंची एक फायर रिस्क अलाउन्स हे पेंडींग आसा दे आर डिमांडींग दीस फ्रॉम लॉंग टायम म्हाका दिसता खरेंच ते जे ऑफिसर आसा ऑफिशल्स तेंचे आसा ते आपली लायफ आतां रिस्कान घालून आमचो जीव आमच्या लोकांचो जीव वाचयतात सो म्हाका दिसता गरज आसा ही बेगीतल्या बेगीन ही फायर रिस्क अलाउन्स जो आसा पेंडींग तांचो खूब टायम व तांकां बेगीतल्या बेगीन इश्यू दिवपाचो गरज आसा रिलीज करपाचो गरज आसा सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू दीस मॅटर स्पीकर सर डिमांड नंबर 85 रुरल डेव्हलपमेंट अथॉरिटी स्पीकर सर प्रपोजल for construction of Sangolda Panchayat Ghar is already been sent to the department. So because already जे टेंडर प्रोसिजर उरला हेजे प्लॅनिंग पार्ट जाला एस्टिमेट पार्ट आतां बेगीतल्या बेगीन जर केलो आनी हो जर टेंडर केलो जाल्यार एक नवें पंचायत घर कित्याक एक इतले सांगोळडान धाकटे पंचायत घर आसा आनी ते लोकांक भरपूर त्रास जाता ते सरपंच जावं तेंचो स्टाफ जावं तांकां ग्रामसभा घेवपाक सुद्दां जागो ना सो हे बेगीतल्या बेगीन जावपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या बेगीतल्या बेगीन सगळे RD डिपार्टमेंट आमकां इश्यू करतले म्हणून जस्ट लास्ट 1 मिनिट स्पीकर सर 7 पे एरियाज RD डिपार्टमेंटान this areas are pending from 2016 to 2018 स्पीकर सर आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर की हे पेंडींग तेंचे 7th पे एरियाज आसा हे बेगीतल्या बेगीन तेंच्यांनी रिलीज करचे स्पीकर सर डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर स्पीकर सर सगळ्याकून इम्पॉर्टंट इश्यू आनी म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक लागता तो बार्देस म्हणून स्पीकर सर बार्देसान आमच्या रवींद्र भवन ना म्हणजे म्हापसा येवपाचें जें आसा आनी म्हापसा इज अ सेंटर सगळो बार्देसाचो आनी रवींद्र भवन आमच्या म्हापसान येवपाची गरज आसा आनी जर हें आयलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा 7य कॉन्स्टिट्युएन्सीक रवींद्र भवनाचो फायदो जातलो आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगीतल्या बेगीन हे रवींद्र भवन येवपाची गरज आसा आनी जर आयलो जाल्यार आमच्या 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीक बार्देस म्हणून हेजो भरपूर फायदो जातलो आनी आमी कॉन्स्टंटली म्हाका दिसता आमचे 7य कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉलोअप करता तुमी सुद्दां ऑनरेबल स्पीकर तुमी सुद्दां हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करता हे जावपाची गरज आसा आनी हे बेगीतल्या बेगीन जावचे लास्ट एकूच स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर स्पीकर सर सालिगांव आमची विलेज आसा ती इट हॅज जनरेटेड सो मेनी गूड फुटबॉलर्स म्हणजे नामनेचे सामके फुटबॉलर्स आमच्या सालिगांव भागान आसात आनी स्पीकर सर एकूच आमकां खंत हांव हे करता भागयता की आमच्या सालिगांव विलेजीन फुटबॉल ग्राउंड एक सुद्दां ना येदे व्हडले फुटबॉलर जावन गेले सो स्पीकर सर हांवें रिसंटली आतां हांवें एक प्रपोजल मूव केला एसएजीक की आमच्या गांवान सालिगांव गांवान एक फुटबॉल ग्राउंड जावचो म्हणून म्हाका खात्री आसा आय एम शुअर दॅट अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो प्रपोजल आनी रिक्वेस्ट आसा हो आमच्या सालिगांवकाराक लागून हो बेगीतल्या बेगीन आमकां तुमी दितले स्पीकर सर थंय नवो डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे आसा ही इज व्हेरी एफिशियंट तेणी सीओ म्हणून पयलीं जिल्हा पंचायतीन काम केल्लें आनी हांवें तेजें काम पळयलां सो म्हाका दिसता अंडर हीज लिडरशीप डॉक्टर अजय गावडे इज अ एफिशियंट ऑफिसर आनी तेजे हितून आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या हितून हो बेगीतल्या बेगीन आमकां सालिगांवचो जो ग्राउंड आसा हो मेळटलो अशी आशा दवरता थँक्यू श्री रुडॉल्फ फर्नांडीस I stand to support the demand and oppose the cut motion. Public worksaचेर उलयतना पयले सुवातेर ऑनरेबल सीएमांक चोडान चड दिवबारी करूं म्हणटा कित्याक आमचे मेन रोड हे पावसाच्या पयले ताणें आमकां करून दिले तशेंच कितलेच कल्वर्ट ऑलमोस्ट मोर दॅन 10 कल्वर्ट्स आमकां इम्पॉर्टंट कल्वर्ट बांदून दिले तशेंच आमकां फुटपाथी बांदून दिलेली आहा आनी चडांत चड इम्पॉर्टंट एक कल्वर्ट आमच्या बोंदीर अंडरपासा कडेन ह्याजा कडेन थिंगासर इम्पॉर्टंट एक कल्वर्ट बांदपाची गरज आहा कित्याक हो कल्वर्ट ऑलरेडी थिंगा आहलो आर कल्वर्ट पुर्तुगेज टायमार सावन तो आहलो आनी जेन्ना तो सर्वीस रोड बांदलो तेन्ना तो आर कल्वर्ट आमचो पोंदाक गेला आनी हे जी शेतां आमची उब्या जाग्यार आहा ते शेताचें उदीक आतां थिंगा स्टॅग्नंट उरलां आनी हे तर कल्वर्ट हो बांदिना जाल्यार तें उदीक थिंगा कुसतलें आनी आमच्या गांवांत थिंगासर आमचे दुयेंसां जावंक शकता तेका लागून चडांत चड इम्पॉर्टंट हे आमकां कल्वर्ट जावं कित्याक तें उदीक आमकां मानशेक गेलेलें जाय तशेंच आमकां सगळे इंटरनल रोड हांवें घेतलेले आहा सगळे आतां मेन रोड केल्या इंटरनल रोडूय घेतलेले आहा तेय हांव मागता ऑनरेबल सीएमा कडेन की ते रोड आमचे बेगीच्या बेगी हे तर जाले जाल्यार आमच्या लोकांक हे चडांत चड बऱ्याक पडटले तशेंच
तशेंच स्पोर्ट्साचेर उलयतना आनीक एक कलवटाची सांगतलो म्हणल्यार जे कलवट जे बांदता आमचो केन्नाय बांदतना कितें आसता ते डोकोड बांदता क्युअरिंग करता म्हणल्यार ऑलमोस्ट 3-4 म्हयने वयता तेका लागून हांव मागता गोवमेंटा कडेन की रेडीमेड कलवट दुसरे कडेन करून हाडून तर घातले गांवांनी जाल्यार टायम कंज्यूम जातलो आनी हें जावचो ना फास्ट काम जातलें लोकांक आमच्या त्रास जावचे ना तशेंच स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेराचेर उलयतना चिंबेल आमचो ST वाड्यार एक आमचो ग्रावंड आहा आमच्या चिंबेल गव्हर्मेंट एरिया Under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. तसोच चिमला गांवांत आमच्या गव्हर्मेंटाचो एक 4 लाख जमीन आहा तेतून ऑलरेडी हांवें मिनिस्टरा कडेन मागोन त्याने म्हाका एक डिमार्केट करून दिलेला ग्रावंड कित्याक आमचे टॅलंटेड भुरगे आहा शिंवपी हांव 2-3 पाट तांकां ST भुरग्यांक थिंगा वयर घेवन गेल्लो आहा थिंगा हांवें पळयलां तेंचे काम तेंचें आनी डिमार्केट करून दवरलेला ग्रावंड हो बेगीच्या बेगी हांव मागता CMा कडेन हो बेगीच्या बेगी तो करून आमकां NOC दिवची कित्याक तो ग्रावंड बांदून त्या भुरग्यांक आमच्यान जाता तितले बेगीन शिंवपाक करूंक जाता तशेंच सांताक्रूज ग्रावंडाचे मल्टीपर्पज ग्रावंड आमी कॉम्प्लेक्स हाडलेलो आहा ग्रावंडाक तेकोन तोय आमचो GSIDCचेर हांवें गेल्लो आहा थ्रू CM तशेंच सर्वेक लागून उरलेले आमचे डिमार्केशन करपाचें सर्वे डिमार्केशन थिंगा मातशें प्रॉब्लम आसले ते सगळे डिमार्केशन करून रेडी जालेले आहा आनी हांव मागता CMा कडेन आतां तें म्हाजें काम बेगीच्या बेगी केलें जाल्यार आनीक चड बरें जातलें तशेंच सांताक्रूज ग्रावंडाक एल्युमिनेशनाची चड गरज आहा आमचे 4 LED टावर्स आमकां आमच्या ग्रावंडाक जाय कित्याक आमच्या ग्रावंडार आमचे गांवचे यूथ दिसाक कितलेच जाण शेवता 100 भुरगीं आमचे यूथ टॅलंटेड यूथ एक ग्रावंडार शेवता आनी जाता कितें केन्नाय टुर्नामेंट जर जाले जाल्यार तांकां शेवपाक मेळना टुर्नामेंट जाता तेन्ना ताका लागून हे तो टावर घातले जाल्यार हे टुर्नामेंट जाता ते रातचे शेवंक जाता आनी आमच्या भुरग्यांक आमच्या हो ग्रावंड फ्री उरोंक जाय कित्याक आमकां जाय ते भुरगे इम्प्रूव जालेले तशें टॉयलेट फॅसिलिटी सिटींग स्टँड सगळे तितून आमी घेतलेले आहा तशेंच पब्लीक ग्रिव्हन्साचेर उलयतना प्रभुदरीचेर म्हाका डिपार्टमेंट एक हे आहा जागो आहा प्रॉपर्ट डिपार्टमेंटाचो चिंबला आनी थिंगासर आमची एक कॉपेलाचो एक फासाद आहा हो ओल्ड फासाद हेरिटेज जावन आसा आनी त्या फासादाचेर कितें जालां थिंगासर झाडां जालेलीं आहा आनी ही तर झाडां वाडसर आमी राबत जाल्यार तेजी मुनां भितर वयतली आनी तो केन्नाय मोडोंक शकता तेका आमी मातशें सिरियस घेवंक जाय तशेंच तेका कंपाउंड जे आहा आमचे हेरिटेज कंपाउंड ते कंपाउंडाचे ते फातरी पडलेले आहा आनी ते फातरी बांदपाक आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक घेवन हें काम चडांत चड गरजेचें हें काम करपाक ऑलरेडी हांवें नोटी घातलेलो हें करपाक तशेंच म्हाका आमचे चिंबेल गणेश विसर्जन आमच्या गांवांत आमचे लोकांनी खूब त्रास काडलेले आहा फाटीं हांव ह्या हावजांनी उलयलेलो आहा थिंगा एकलो क्लेम करता पूण लीज होल्डर म्हणून खूब त्रास केले आमच्या लोकांक कांट्याची झाडां रोयलीं तांकां वचपाक पासून मेळना आसलें हे सगळे आतां हायकोर्टाची ऑर्डर तेंच्या फेवरार जाल्या आनी हें बरेंतलें बरें काम जावन जाल्लें आहा तसोच म्हाका ऑनरेबल WRD मिनिस्टरांनी आयजूच म्हाका आतां तेणें म्हाका सांगलां की थिंगासर चेन JCB धाडटा म्हणून ते बरेंतलें बरें काम करपाक एज पर कोर्ट ऑर्डर ती मेवल्या ते भाशेन आनी ती तर JCB घालून तर बरें उस्तिले आनी तो वाट तर बरी केली आमच्या लोकांक जाल्यार हे पाट गणेश विसर्जन तेंचो बरो जावचो आनी तशीच म्हाका एक NOC दिवची कित्याक म्हाज्यान ती गणेश विसर्जन म्हाज्यान ती घेवंक जाता बांदपाक आनी ती तर बांदली न्हू जाल्यार ही खूब आदल्या लोकांची आमची जे हे आसली वीश आसली ती आमची सगळ्या लोकांची वीश ही पुरी जातली तशेंच म्हाका उलयतना आमच्या पुलिसीचेर उलोवपाचें पुलीस पेट्रोलिंग चड गरजेचें कित्याक ड्रग्साक लागून कित्याक ड्रग्स अशें कोणी ओडूं उपकारना ड्रग्स ही सांपडोंक जाय तशेंच रॉबरी जाता आमच्या गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 रॉबरी जाल्यो बायलांच्यो चेन स्नॅचिंग जाले 5 म्हयने फाटीं आनी एक जाली आतां फाटीं 20 दीस फाटीं म्हाका वालो दिता आमच्या गोवा पुलिसीक सगळ्याक आमच्या IGP USP SP PI बा सगळ्यांक आख्खे टिमीक कित्याक हे व्हडलो ग्रूप जावन आसलो हो ग्रूप आख्ख्या गोंयांत ते चेन स्नॅचिंग करताले कालागूट करताले मडगांव करताले वास्को करताले आनी हायवेक जे वाडे आहा थिंगासर ते करताले आनी हे 3 जाण सांपडून आतां पुलीस कस्टडीन आहा
हांव मागता ऑनरेबल सीएमा कडेन ते आख्खे गँग जे ऑपरेट जाता आमच्या गोंयांत हे कशे भाशेन हे सांपडोंक जाय आनी चड गरजेचे कित्याक हे सांपडले जाल्यार सगळे दुसरे आनी ह्या फुडें व्हडले गोंयांत जावंक पावचे ना ते मातशें इम्पॉर्टंट. तशेंच आमचें पुलीस स्टेशन आमच्या सांताक्रुजान आहा तें म्हाका अपग्रेड करपाचें आहा तें ऑलरेडी हांवें घाल्लेलें आहा तें मातशें बेगीनचे बेगीन करचें. तशेंच आर्ट्स एंड कल्चराचेर उलयतना स्पिकर सर कित्याक जे वेटरन आमचे तियात्रीस आहा सिंगर आहा मागीर तबला वाजयता मागीर थोडे वायलन वाजयता मागीर फोक डान्स करता हांकां कितें आसता फायनान्शियल एसिस्टन्स जे तांकां मेवता हे तांकां एक 2,500 सुमार मेवता. हे 2,500 तांकां पावना. हे 2,500 एटलिस्ट तांकां ते 5,000 तरी जावंक जाय. तशेंच आमचे दुसऱ्या स्टेट कल्चरल एवॉर्ड मेळलेले ते तांकां कितें आहा 3,200 मेवता तेंचे ते 6,000 जावंक जाय. कित्याक आतां तूं जाणा स्पिकर सर सगळे म्हारग जालेले आहा. तूं बाजारांत गेलो जाल्यार तुका हे 3,000-4,000 5,000 कित्याकूच पावना कित्याक एटलिस्ट तेंचे रिटायरमेंट तरी तेंचे बरे भाशेन जावं दी आनी हे हांवें सांगलें ते प्रमाणे उणें हे तेच्या कितें आनीक चड वाडोवंक जाय तेका एटलिस्ट हे तरी पयलें तेंचे करचें. तशेंच स्कील डेव्हलपमेंटाचेर उलयतना चड गरज आहा एवरी वॉर्डाचेर भुरग्यांक आमकां स्कील करपाक सगळे कार्पेंट्री जावं मेटल वर्क जावं केतून स्कील तर केले जाल्यार एटलिस्ट तेंचो फ्युचर जावंक शकता. बायलांचो पासून फ्युचर जावंक शकता. अशें करीत न्हू कितें बायलांक बा कितें तांकां रांदपाक जावं कितें करपाक आनी मार्केटींग तांकां करपाक इम्पॉर्टंट आनी मार्केटींग तुमकां करून एक डिपार्टमेंटान तर एक सेल्स डिपार्टमेंट करीत हो सेल्स डिपार्टमेंट अशें मार्केटींग करूंक जाय दुसऱ्या स्टेटींनी जावं भायल्या गांवांनी पासून अशें तर करीत तूं जाल्यार आमच्या गांवांत जॉबाचे प्रॉब्लम उणे जातले. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Member C. Sankalp Mondal. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 43. First of all, I would like to thank Honorable Chief Minister for giving all the assistance and support for our Ravindra Bhavan at Baina. या मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक जो कोविडाच्या टायमाचेर जर आमचो रवींद्र भवनाचो जो एसी प्लांट आसलेलो इट वॉज नॉन फंक्शनल आनी तेज्या लागून रवींद्र भवनान आख्खी जी एक्टिविटीज जाता ती खंय तरी ठप जाल्लेली. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या सपोर्टान मिनिस्टराच्या सपोर्टान आयज आमचो एसी प्लांट आसा तो फूल रिफंक्शन जावपाक लागलेलो आसा आनी आयज तो आपल्या फूल कॅपेसिटीचेर काम करता आनी आयज आमचें रवींद्र भवन जे आयज थंयसर खुबशीं नाटकां जावं तियात्र जावं ड्रामा जावं म्युजीक शो डान्स शो कॉन्सेप्ट स्कूल गॅदरींग असे खूब अनेक प्रोग्राम जावपाक लागलेले आसा इन्क्लुडींग नॅशनल पावर लिफ्टिंग चॅम्पियनशीप सुद्दां जाल्लेली आसा. आयज अशें जेन्ना हे आमचे रवींद्र भवन बायणाचें जें काम करता आनी तेज्या लागून ती फूल कॅपेसिटीचेर म्हणजे एवरी डे थंयसर बुकींग आसता आनी तेज्या लागून खरेंच आमचो थंयसर चेअरमॅन आसा बाब जयंत जाधव व्हायस चेअरमॅन आसा धर्मेंद्र प्रभुदेसाय सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थंयसर आसा ते बरें काम करपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर तेच प्रमाणे एक रिक्वेस्ट आसा कित्याक थंयसर जे रवींद्र भवनां आमकां अर्जंटली जे आमकां गरज आसा स्टाफाची ते 2 LDC आसा एक स्टोर क्लर्क आसा 4 MTS आसा 2 लायट ऑपरेटर्स आसा 4 स्टेज एसिस्टंट आसा आनी 2 साउंड ऑपरेटर. कित्याक लागून हे फूल जे बुकींग जाल्या कारणान कंटिन्युअसली रवींद्र भवन इतले बिजी उरल्या कारणान थंयसर स्टाफाची शॉर्टेज जाल्लेली आसा आनी थंयसर लोकांक इनकन्विनियन्स फेस जावपाक लागता. सो जे पर्यंत आमकां स्टाफ मेळना ते पर्यंत एटलिस्ट फॉर टायमींग ऑन डेली बेसिसाचेर तरी एटलिस्ट आमकां सद्या स्टाफ दिवचो म्हणून हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की हे जावचें म्हणून. त्याच प्रमाणे जो रवींद्र भवन आमचे जे प्रमाणे काम करता आयज खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या रवींद्र भवन बायणां कित्याक तेंच्या परफॉर्मन्साक लागून जे थंयसर बरें काम चल्लां कित्याक एडिशनल तांकां ग्रांट दिवचें म्हणून जे पयलीं दिताले बट एडिशनल ग्रांट हे फावटी तांकां अलॉट करचें म्हणून एक डिमांड आसा. त्याच प्रमाणे रवींद्र भवनाचे जे आतां मातशी ती पेंटिंगाची गरज आसा रिपेर ऑफ हे आसा रुफींग आसा हे गरज आसा सो ते ऑलरेडी फायल आमी पुट अप केल्ली आसा PWD कडे ती हांव मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ती क्लियर जावन तेजे पेंटींग आनी रिपेर्स ऑफ रुफाचे जावचे म्हणून. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा कित्याक ऑलरेडी आमची मुर्मुगांव तालुक्याक एक गव्हर्मेंट लायब्ररी सँक्शन जाल्लेली आसा
आणि तेजे ऑलरेडी इन्स्पेक्शनूय जाल्लेलें आसा. इट इज फूल फ्लेज लायब्ररी, कित्याक हे आख्खे मुर्मुगांव तालुक्याक सर्व करतली. कित्याक खुबशे स्टुडंट्स आसा ते खूब हार्डशीप फेस करता, कित्याक थंयसर आमकां लायब्ररी नासल्या कारणान. सो हांव मागता की लायब्ररी जी आसा ती इन्स्पेक्शन जाल्ल्या कारणान अजून पर्यंत तेजे जे प्रोसेस आसा इट इज गोईंग ऑन व्हेरी स्लो स्पेस which is now pending with PWD building division. So हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन ही बेगीनच्या बेगीन एक्सपायटेड करून हे काम बेगीनच्या बेगीन आमकां थंयसर लायब्ररी जावची म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 85 रुरल डेव्हलपमेंट, हेजेर स्पीकर सर हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक देर आर अराउंड 202 स्टाफ comparing of program officer, accountant, assistant engineer, Gram Rozgar Sayak recruitment under Manrega program of DRDA on contract basis since 2008. This staff has been demanding regularization of their service as they have been working for more than 15 years and some of them have even crossed the age of 45. हे जे लोक आसा ते एक्चुअली ग्रॅज्युएट आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा आणि तांकां हेच जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर असल्या कारणान तांकां कसलोच बेनिफीट मेळना थंयसर. ना तांकां DA मेळना, TA मेळना, NSPA मेळना, लीव एज पर द 6th or 7th पे कमिशनाचेर तांकां एक कसलीच फॅसिलिटी मेळना. द स्टाफ आर नॉट ओनली परफॉर्मिंग द फंक्शन ड्युटीज entrusted to them under DRDA under Manrega scheme, but also have to perform various type of duties which have been directed by village panchayat, mamledar offices, BDO, collector and various line department. Though marginal increase in their salary is done 2 years back, it is the demand of this staff to regularize their service or absorb them under RDA, as DRDA is no more an agency but has converted into Department of Rural Development. Speaker sir, speaking on demand number 11, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जे आमचे एक्सायज स्टाफ आसा, देर इज अ नीड टू इंट्रोड्यूस एंड प्रोवायड सम कायंड ऑफ आर्म बॅच. ते जे एक्सायज स्टाफ आसा पळय तांकां आर्म बॅच करपाक लागून, कित्याक जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे स्टाफ एक्सायज स्टाफ जेन्ना खंयसरूय वयता जाल्यार तांकां वळखपाक खूब डिफिकल्टी जाता. म्हणजे तांकां डिफरन्शिएट करप वेदर दे आर सेक्युरिटी गार्ड काय म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर. जर तांकां एक आर्म बॅच दिलो जाल्यार विथ लोगो ऑफ एक्सायज स्टाफ एक्सायज डिपार्टमेंट जाल्यार तांकां रिकॉग्नायज करपाक इजी पडटलें. आनी आर्म बॅच आसना कारणान तांकां खंय तरी अनेबल ऑल द स्टाफ टू वर्क विथ प्रायड. तांकां खंय तरी आपल्याकूय एक मोठेपण दिसतलें की बाबा आमकां हे पोजिशन जशें की आमचे गोवा पुलिसान जे आमचे आर्म बॅच दिल्लो आसा तसो हांकां सेक्युरिटी वाल्यांकूय आमचे एक्सायज सेक्युरिटी वाले आसा तांकां दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 21 PWD with reference to roads. Speaker sir, I would like to thank Honorable Chief Minister, who is also the Minister for PWD, for hot mixing almost all the roads of Murmagaon constituency. आयज खरीच म्हाका एक आनंदाची गोष्ट आसा की आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन ज्या हिसपान म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWDन हेल्प केल्लो आसा, आयज आमचे आख्खे मुर्मुगांवचे रोड हॉट मिक्स जाल्ले आसा. एक सुद्दां रस्तो असो उरना. इवन हायवेज जाला ती जाला, प्लस इंटरनल रोड्स आसा ते सुद्दां आमचे सगळे हॉट मिक्स जाल्लेले आसा. एक सुद्दां आमच्या चॅलेंज करता कोणाक आमच्या मुर्मुगांवान एक सुद्दां असो रस्तो आसपाना जो इन बॅड कंडिशन आसा. एकूच जो बायना बिचाचेर उरला तोवूय सुद्दां टेंडर जाल्लो आसा जस्ट बिकॉज ऑफ मनसून तो उरलेलो आसा. विदीन नेक्स्ट मंथ म्हाका दिसता बाय सप्टेंबर तोवूय कंप्लीट जातलो. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे जो आमचो सडा जंक्शन टू आमचो हर्बर जो रोड वायंडनिंग जावपाचो आसलेलो आनी त्या रोड वायंडिंगाक लागून अराउंड 500 झाडां जी आसलेली ती आमकां मारची पडपाची आनी ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सगळ्यांनी क्लियरन्स दिल्लेले झाडां मारची म्हणून. कित्याक तो इट वॉज अ नीड ऑफ दी आर. कित्याक आतां आमचो क्रूज टर्मिनल येता ताच्या लागून तो रोड वायंडिंग जावपाचो आसलेलो. बट जेन्ना हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन जो PWD मिनिस्टर ताका रिक्वेस्ट केलो तो स्वता येवन ते इन्स्पेक्शन केले आनी जेन्ना ताणें पळयलें जाल्यार तो रिक्वेस्ट म्हाजो ताणें आयकून आयज तो रोड नॅरो केल्लो आसा आनी जी झाडां 500 झाडां मारपाची आसलेली ती आतां फक्त 38 झाडां थंयसरली कट जाता. सो हो एनवायरमेंटाक लागून खूब एक उत्तम फायदो जावपाचो आसलो. ताच्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव खरेंच मना काळजांतसून धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे जी नॅशनल हायवे जो आमचो फ्लायओव्हर जाल्लो आसा लूप 2 हेच्या लागून जे कंजेशन जाताले आमच्या वास्को सिटी आमच्या मुर्मुगांव जे डस्ट पोल्युशन जाताले आनी एक्सिडंट जाताले हे सगळे आमकां खंयसून तरी हेजो रिलॅक्सेशन मेळ्ळो आसा. कित्याक हो फ्लायओव्हर जाल्ल्या कारणान लूप 2 फ्रॉम रवींद्र भवन टू गेट नंबर 9 हेच्या लागून हांव खूब आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWDचे धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 90 डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर हो एक म्हत्वाचो. कित्याक एक जे मनशाक विजन आसून जे ड्रिंकींग वॉटर पयलीं आमचे
PWDच्या अंडर येताले हो एक सेपरेट डिपार्टमेंट केलो सर डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर म्हणून आणि हो जो विजन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान धरून सेपरेट इतलेच लागून केल्लेले आसा कित्याक सगळ्यांक उदक म्हणटा ते टायमाचेर मेळचे बरे भशेन मेळचे हेज्या लागून तेणें हो डिपार्टमेंट सेपरेट केल्लो आसा आय वूड ऑल्सो लायक टू थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक आमच्या सड्याचेर आमकां ट्वीन 800 क्युबिक मेट्रीक ग्रावंड वॉटर रिजर्वेशन आमकां दिल्लेलें आसा तेजे ऑलरेडी आमी फावंडेशन घातलेलें आसा सो हे आतां सड्याचेर जे आमकां उदक फक्त 1 ते 2 वर मेळटालें ते आतां ही टँकी जाल्या उपरांत म्हाका दिसता खंय तरी आमकां एक खंय तरी समाधान मेळटलें कित्याक 6 वरां तरी आमकां उदक मेळटलें म्हणून कित्याक सड्याचेर बोगद्यार जेटीचेर हो आमकां फक्त उदक आसा ते 1 ते 2 वरांच मेळटा आनी हो उदकाचो एक व्हडलो इश्यू आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन बट आयज म्हाका दिसता ह्यो टँकी जाल्या उपरांत तेज्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमकां ह्यो 2 टँकी बांदपाक दिल्लेली आसा म्हणून देर इज अ लॉट ऑफ अदर इश्यू फेस्ड बाय द पीपल ऑफ मुर्मोगवा कॉन्स्टिट्युन्सी फॉर ऑब्टेनिंग न्यू वॉटर कनेक्शन ही वॉटर कनेक्शन जी न्यू घेता पळय ती खरेंच हांव तुमकां सांगता ऑनरेबल स्पीकर कित्याक जे फॉर्मेलिटी ते करता इतले डॉक्युमेंट मागता इन्क्लुडींग ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आणि हे सगळी फॉर्मेलिटी केल्या उपरांत सुद्धा जसे हाऊस टॅक्स रिसिप्ट दिला NOC दिल्या उपरांत फ्रॉम द म्युनिसिपल काउन्सिल अँड फ्रॉम द हेल्थ तरी पासून ही पेंडिंग दवरता सो आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू काइंडली लुक इन टू दिस मॅटर अँड डायरेक्ट द कन्सर्न इंजिनियर टू रिलीज द न्यू वॉटर कनेक्शन टू द निडी बेगीनच्या बेगीन ही जावची म्हणून ह्या मागता हांव स्पीकर सर खूब म्हाज्या इशा साहेब कितले 12 पेजीचे डिमांड बरोवन हाडलेले कितले आसा बट टायमाचो हे आसा कारणान हांव म्हाजे बाकीचे डिमांड आसा ते हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हँड ओवर करता आनी म्हाजे हांगा उलयल्ल्या कारणान म्हाका तुमकां धन्यवाद म्हणटा थँक्यू Honourable Member Shri Ullas Tuyankar. स्पीकर सर डिमांडांक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करता डिमांड नंबर 17 पोलीस स्पीकर आमचे पोलीस डिपार्टमेंट बरें काम करता चड करून आमकां सावथ SP DYSP सिद्धांत शिरोडकर तशेंच आमकां 2 पोलीस स्टेशन लागता मडगांव पोलीस स्टेशन आनी मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन सो आमकां आमचे एक रुमडामळ दवर्ली हांगा आउटपोस्ट आसा आनी ह्या आउटपोस्टाचेर 2च कॉन्स्टेबल आहा आनी जे लोक कंप्लेंट दिवपाचे तांकां ते 2च असल्या कारणान तांकां नायटी ड्युटी बी आसता आनी थंय लेडीजूय कॉन्स्टेबल ना सो असलेशे परतून तांकां मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशनार वयचें पडटा अशें आउटपोस्टाचेर ते त्यांची स्ट्रेंथ आहा ती वाडोवपाची गरज आसा लेडीज पोलीस गस्तेक घालपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी पळयता की टेनंट व्हेरिफिकेशन हे जावपाक जाय 100% आनी हे व्हेरिफिकेशन जाल्या नंतर तेजे एक इन्फॉर्मेशन आहा ते लोकल बॉडीसा कडेन बी आसपाक जाय कारण ते खूब गरजेचें आसा कारण केन्ना कितें क्रायम घडलो जाल्यार पंचायतीकूय कांयच खबर आसना तेजी ती एक इन्फॉर्मेशन पंचायतीकूय आसपाची खूब गरज आसा आमकां खुबशे अशे वेळाचेर ह्या दिसांनी श्रावण म्हयन्यान प्रत्येक मंदिरान लोक येता गर्दी आसता ट्रॅफिक जॅम जाता लोक खंय गाडयो पार्क करता आनी तेन्ना आमी ट्रॅफिक पुलिसेक जेन्ना आमी सांगता की आमकां एक ट्रॅफिक पुलीस तुमी धाडचो म्हणून जाल्यार तांकां सदांच आन्सर आसता की आमकां स्टाफ कमी आहा म्हणून मागता की हे ट्रॅफिक पुलीस स्ट्रेंथ सुद्दां वाडोवपाची गरज आसा आमचे पिंक फोर्स वुमन सेल हे बरें काम करता लोकांची बरी सेवा करता आमी पळयता की आमच्या मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन हे नवे बांदपाचे आसा आनी हे जाता तितले बेगीन जावपाक जाय कारण टेंडर जाल्ले कडेन आसा स्पीकर सर तुमकांय ते कुर्तरी मतदारसंघान लागता ते तुमी हेजेर मातशे तुमी हेजेर मातशें चड लक्ष दिवन जाता तितले बेगीन हे काम जावपाची खूब गरज आसा तशेंच हे आमी पळयता की नाक्यांचे रातचे 12, 12:30, 1 खुबशे भुरगे अशे गँग करून उबे आसता कित्याक आसता रातचे त्या खातीर तांकां पेट्रोलिंग जावपाक जाय नाकाबंदी जावपाक बाबा तूं रातचो 12, 12:30 खंय आसलेलो हेची चवकशी जाल्यार खुबशे अशे जाग्यांचे रातचे काळोखान अशे भुरगे उबे आसता ते कित्याक उबे आसता हेजी पुलिशेन मातशी खूब चवकशी करपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी पळयता आमचे PWD डिमांड नंबर 21 PWDचे काम खुबशे बरे आमच्या मतदारसंघात जाले आमचे खुबशे रोड्स हॉटमिक्स जाल्या आयज आमी पळयता की आमचे फुडले इलेक्शन इयर आसा आनी आमची खुबशी आमची कामां इस्टिमेट आमी जाल्ले कडेन आसा हे खंय तरी फायनान्शियल एप्रुवल आनी एक्सपेंडिचर सँक्शन मातशें बेगीन जालें जाल्यार आमकां ते खुबशीं कामां आमची जाता तितली बेगीन जावपाक आमचे प्रयत्न जातलो कारण बारीक भाशेन केन्ना केन्ना क्वेरी काडून ती फायल जर रिटर्न येयली जाल्यार परतून सगळो प्रोसेस करून ती परतून व्हरता आमचे आनी 6 म्हयने वयता ह्या खातीर ही कामां मातशी जाता तितली बेगीन
आमचे फुडल्या 1 वर्सा भितर ही जे आमचे इलेक्शन आसा तेज्या पयलीं जे काम जाले खूबशे बरे पडटले स्पिकर्स आमी पळयता की खूबशे अशे ओल्ड जे 50 वर्सां 60 वर्सां पयलींचे जे कलवड आसा हे खंय तरी रिपेर जावपा जाय आनी ते केन्ना केन्ना आमी पळयता की तेज्या सायडीक नवो कलवड बांदता पूण तो ओल्ड तसोच उरता आनी तो मागीर जेन्ना हेवी रेन येता पावस येता तेन्ना त्या ओल्ड कलवड आसता तितून तो डॅमेज जाल्ले कडेन आसता तितून झाडां प्लास्टीक बी भरोन तितून उदक फ्लो जावपाक खूब प्रॉब्लेम जाता तेन्ना ते जर नवीन ब्रीज बांदलो कलवड बांदलो जाल्यार ते डॅमोलिश जावपाची गरज आसा बिकॉज आमी पळयता की खुबशे वेळाचेर कॉन्ट्रॅक्टर काम घेता पूण थोडे कॉन्ट्रॅक्टर बरी काम करता टायमार कंप्लीट करता पूण थोडे कॉन्ट्रॅक्टर अशी कामां घेता आनी डिले करता आनी त्या खातीर आमकां इतलें टेन्शन येता की ते वाड्याचे लोक हे काम केन्ना सुरू करतले अशें आमकां विचारता आनी आमी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्टॅक्ट करता आनी आपूण करता सुरू करता ह्या खातीर हेंचेर सुद्दां कांय तरी बंधन आसपा जाय हेंचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा आमची एक गणेश विसर्जन मांडप हांगा आमचे एक फायल आसा जी बरीचशी कॅरी काडल्या कारणान ही परत येयल्ले कडेन आसा मागता PWD इंजिनियरा कडेन की आमकां खूब गरजेचें आहा की येणारा एक 20-30 दिसां भितर चवथ येयल्ली कडेन आसा आनी तेज्या पयलीं हें काम जावपाची खूब गरज आसा डिमांड नंबर 26 फायर एंड एमर्जन्सी उलयतना फायर डिपार्टमेंटाचे टीम बरी काम करता आनी चड करून रेनी सिजनान जेन्ना व्हडलो पावस येता वारें येता आनी झाडां पडटा आनी त्या वेळाचेर ते येवन ती कामां करता आनी जाता कित्याक ती झाडां फक्त रस्त्या वयली ते कट करता आनी तशीच सायडीक दवरता पूण ती सायडीक दवरलेली झाडां लाकडां ही तशीच उरता पंचायत म्हणटा आमचे कडेन फंड्स ना तेन्ना ही खंय तरी आमची फायर एंड एमर्जन्सी हांच्यांनीच खंय तरी ते लिफ्ट करपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न करपाक जाय जाल्यार खूब दीस तशीच झाडां ती रस्त्याचेर मोडलेली आनी अशे झाडांची व्हडले व्हडले झाडां ती थंय उरलेली आसता स्पिकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्साचे उलयतना आमच्या मतदारसंघात खुबशे अशे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान ग्रावंड जाल्या पूण एक आमच्या वाड्यात ग्रावंड एक दवल्ली ग्रावंड आहा झरीवाडा आनी हो ग्रावंड जाला पूण तो ग्रावंड मेंटेन करपाक पंचायत शकना आनी त्या खातीर त्या ग्रावंडाचेर ज्यो गेटी बिटी आहा त्यो चोरयेक सुद्दां गेल्ले कडेन आसा आनी तो आज ग्रावंड इतले 5-6 करोडाचो बांदून त्या ग्रावंडाचेर आज परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली कडेन आहा तेन्ना ग्रावंडाचे जेन्ना डिपार्टमेंट बांदता तेन्ना मेंटेनन्स सुद्दां कोणी तरी करचे ही वेवस्था करपाची गरज आसा स्पिकर साहेब आमी डिमांड नंबर 85 RDA उलयतना RDAचेर उलयतना सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर RDAन खुबशे बरें काम करता आमच्या महिलांक आपल्या पांयाचेर उबो रावपाचे प्रयत्न करता पूण स्पिकर सर आमी पळयता की CRP कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन म्हणून एक महिला आसता ती हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करपा खातीर भोंवता गांवांनी भोंवता वाड्यांचेर भोंवता आनी ती हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करपा खातीर काम करता पूण तांकां पर डे 500 पेमेंट आसता आनी तांकां फक्त 15 दिसूच काम करता जी महिला ही CRP म्हणून काम करता तिका 15 दिसूच पेमेंट आसता आनी 15 दीस तिका ऑफ आसता आनी तेंचो 500 रुपया पेमेंट म्हणल्यार जवळ 7,500 रुपया जाता आनी तेंचो म्हयनोभर तांकां काम आसना तेन्ना तांकां फूल म्हयनो तांकां काम दिवचें आनी तेंचो जो हे जे दिसाक 500 रुपया ते तेंचे वाडोवन एटलिस्ट तांकां 700-800 रुपया तरी करपाची गरज आसा स्पिकर सर आनी त्याच प्रमाणे सेल्फ हेल्प ग्रुप ते आपले प्रोडक्शन तयार करता पूण तांकां खंय मार्केट आसना तांकां खंय तरी एक तालुका वायज एक मिनी मार्केट तांकां बांदून दिवपाक जाय जेणे करून ती महिला आपल्या पांयाचेर उबी रावपाक शकता तेंच्यांनी जे प्रोडक्ट्स केल्या ते तांकां विकपाक एक खंय तरी जागो मेळटलो अशे तरेची वेवस्था ही जावपाक जाय ह्या खातीर मागता की स्पिकर सर हे सगल्यो गोश्टी खुबश्यो आमच्यो कामां जाल्ली कडेन आसा डिमांडाचेर चड उलयना तरी आसतना स्पिकर सर तुमी आमकां थोडो वेळ उलोवपाक दिल्या बद्दल तुमकां थँक्यू म्हणटा स्पिकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा स्पिकर सर पयले सुद्दां हांव CM सराक तशेंच आमचे PC पार्सेकर सराक हांव कार्डांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युन्सीन जी जायती आमची जावं PWD वॉटर डिपार्टमेंटान जायती कामां जाल्ली आसात आनीक मेन म्हणल्यार ते कोट्टाली जे वेलेकांनी चॅपल आसा नॅशनल हायवे हांगासर कितलीं वर्सां जे आमचे मिडिया हायलायट करताले जावं आमचे वेलेकांनी चॅपलाक उदक वयतालें जेन्ना आमकां ड्रेनेज जाल्ली जेन्ना आमकां ती रिटर्निंग ड्रेनेज मारलेली आसा तशेंच कालवट बॉक्सूय आमकां दिल्ले आसा ताका लागून हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच स्पिकर सर
लास्ट इयर कोर्ताली वास्को जंक्शन हांगासर लँडस्लायड जाल्लें तुका खबर आसा 2-3 मोटरसायकल आमचे त्यो लँडस्लायड जावन आमचे मळान मातयेन ते पुरल्ल्यो आनी आतां हालींच आमी ते आमचे PWDन ते स्टेप्स केल्ले आसा तुमी ते पयलां आसतले हांव ताका लागून थँक्यू म्हणटा तशेंच हालींच हे आमचे नावतान जे वोरान टॉयटा सकयल थिंगा टँक आसा आनी थिंगा लँडस्लायड जायत आसा तशेंच हांगासर आमचे वास्को जंक्शनार जंय लँडस्लायड जाल्लें थंय ह्यो हालींच दिसांनी म्हाका आमचो टेंडर जाल्लो आसा हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो टेंडर हिल सायड स्लोप स्टेबलायझेशन विथ गॅबियन फेसियर रेनफोर्स सॉयल रिटर्निंग वॉल हांगासर येवपाचें आसा अबावट 10 crores हें काम जावन आसा हांव काळजांतान आमचे सीएमाक पासेकर सराक तशेंच हांव आमचे नितीन गडकरी सराकूय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो नॅशनल हायवेचें हें काम जावन आसा तशेंच स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं केलोसी जावं कोर्ताली जावं वेळसांव जावं कासावली ऑलरेडी फंड टेंडर जाल्लो आसा आनी हांव मागता आमचे सांकवाडे प्रोसेस चालू आसा हांव जाता तितले बेगीन आमचे सरान होय आमचो टेंडर करचो कित्याक पावसान आमकां तें काम स्टार्ट करपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आमचे एक ज्वारीनगर एक भरपूर आमकां एवरी इयर आमकां हो प्रॉब्लम जाता कित्याक हांगा उपासनगर टू MS कॉलेज हो एवरी इयर हो आमी मागता आमचे जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लम आमचो सॉल्व करपाक तशेंच स्पीकर सर सांकवाडे सावंतफोंड हे हांगासर एक आमकां उपकार लागून प्रॉब्लम जाता जेन्ना कार्बोट बॉक्स हांगासर जाय आमी मागता जाता तितले बेगीन हांगासर कित्याक उदक येता तेन्ना रस्त्यार उदक लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जाता हांव मागता कार्बोट बॉक्स हांवें ऑलरेडी प्रोसेस केलो आसा हांव मागता आमच्या सेवा लागीं जाता तितले बेगीन हो कार्बोट बॉक्स आमकां मारून दिवचो म्हणून स्पीकर सर आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कोर्ताली कॉमदा टेनंट एसोसिएशन आसा आनी आमची कितलीशी आतां 245 आमचे टेनंट आसा आनी नॅशनल हायवे कोर्ताली कितली 2-3 वर्सां जालीं सर आमी शेतां रोवपाक मातशी फाटीं पडलेली आसा कारण हांगासर आमचे जी आमकां कालवट बॉक्स जाय ती आमकां बॉक्स लावन आमी ऑलरेडी प्रोसेस घातलेलो आसा हांव मागता जाता तितले बेगीन हे कालवट बॉक्स घालून आमकां जे आमचे शेतकारांक जाता तितले बेगीन आमकां शेतां रोवपाक दिवचें म्हणून हांव मागणी करता तशेंच थंय जी पायपां आसा ती पायपां बरोबर उदक फ्लो जायना ताका लागून ही आमकां प्रॉब्लम जाता ताका लागून आमकां हे कालवट बॉक्स आमकां जाय सर तशेंच स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन आमचे टॉयटा टू महाराजा हॉटेल हांगासर ट्राफीक भरपूर जाम जाता जाता तितले बेगीन फ्लायओवर घालचो म्हणून हांव मागता स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 ग्राउंड आसा एक कासावली ग्राउंड आसा आनी एक वेलसांव ग्राउंड आसा हांव मागता हे दोनूय ग्राउंड हांव जाणा कासावली आमकां हांव पयलीं सद्या आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जेन्ना आमची कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लब हो आमकां तेणी ग्राउंड प्रॅक्टिसेक दिल्लो आसा कासावली आनी ताका मेंटेनन्स भरपूर आसा आनी ते मेंटेनन्स एक फावटी आमकां क्लबाय करचें पडटा हांव मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन हो ग्राउंड आमकां मेंटेन करून तसोच वेलसांव जो ग्राउंड आसा तेचें मेंटेनन्सूय ना मॅन पावर ना जाता तितले बेगीन होय आमचो ग्राउंड रिपेर करचो म्हणून हांव मागता तशेंच स्पीकर सर जेन्ना आमचे स्पोर्ट्सान आमचे गोवा लेवलचेर जायते आमचे क्लब आसात हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे जे क्लब आसा ताका फायनान्शियली हेल्प करपाक जाय कित्याक आमचे जे यूथ फुडें वयतलो जाल्यार आमकां चड गरज आसा आनी स्पीकर सर सद्याक आमचे कोर्ताली विलेजीस सोशल वेलफेअर असोसिएशन जे आमचे क्लब आसा हो जो क्लब आसा जो अबावट 125 आमचे भुरगे आसा 125 सुमार आमचे यूथ भुरगे आसा जावं आमचे 3-4 गेमी आसा अंडर 14 हेवता अंडर 16 हेवता अंडर 20 हेवता आनी प्रोफेशनल लीग एक आमची गेम आसा हांव मागता आमचे जे लोकल जे आमचे विलेज क्लब जे आसा जे आमच्या लोकलांक हेल्प करपाक आमच्या गोवोरमेंटान जर तर आमच्या भुरग्यांक हेल्प केलो आनी आमकां जायते फायनान्शियली प्रॉब्लम जाता आमी जाणा आमकां कशें हँडल करचें पडटा आमकां कशें प्लेयरांक फायनान्शियली हेल्प करपाक जाय तेन्ना आमकां हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन आमचे जे युथान वयर
स्पीकर सर GFAचेर उलयता तेन्ना आमकां जाता की जो फंड आसा ताका जातातले बेगीन तो रिलीज करचो हेंवूय हांव मागता. स्पीकर सर डिमांड नंबर 61 RDA. स्पीकर सर आमचे कोर्टालीन जेन्ना क्रिटेरियम जो आमचो वळान हो क्रिटेरियम आसा जायते वर्सां आमचो क्रिटेरियम जावंक ना आनी ऑलरेडी आमचो टेंडर बी जाल्लो आसा फकत आमच्या फायनान्शियली प्रॉब्लमा लागून उरलेलो आसा कित्याक आमचे कोर्टालीन जो आमचो हिंदू भाव आसा ती आमची बॉडी घेवन आमकां मारगांव वचचें पडटा. हांव मागता जाता तितले बेगीन हो आमचो क्रिटेरियमा आमचो एप्रुवल आमचो फायनान्शियल एप्रुवल दिवचो म्हणून. स्पीकर सर डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. स्पीकर सर हांव पयलीं सगळ्यार CM सराचे गोविंद गावडे सराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे तुका 2 दिस आमचे चीफ गेस्ट आसलो आमचे कोर्टाली 3 दीस आमी कार्निवाल केलो. सर असो टायम दी म्हाका कित्याक आमी इंडिपेंडंट आमकांय तरी इल्लें उलोवपाक दिवपाक जाय. सपोर्ट केला पूण आमकांय इल्लो उलोवपाक जाय इंडिपेंडंट आमकांय उलोवपाक दिवपाक जाय न्हू. स्पीकर सर आमी कोर्टाली फर्स्ट टायम आमी कार्निवाल भरून हाडलो. 3 दीस आमी हो प्रोग्राम केलो. फर्स्ट डे आमी कार्निवाल प्ले केल्यो, सेकंड डे आमी कल्चरल प्रोग्राम केलो आनी आमी थर्ड डे हो ग्रँड सारको आमचो कार्निवाल फ्लोट हो आमचो जालो कित्याक फर्स्ट टायम केलो तेन्ना आमचो लोक भरपूर जालो. तुमी पयलो आसतले मिडियाचेरूय पयलो आसतले जेन्ना आमी फायनान्शियली हेल्प मागलो जो आमचे काला कोर्टाली काला केंद्र आनी कोर्टाली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लबान जेन्ना आमी ग्रांट्स मागले तेन्ना आमकां सारको कमी दिलो. तरी आसतना आमकां हांव मागता हो ग्रांट आनीक वाडयचो एटलिस्ट 15 lakhs तर करचो हें म्हजें मागणें आसा. तशेंच स्पीकर सर थिएटर अकादेमी गोवा हे बरें काम करता आनीक हाच्यांनी जायते प्रोग्राम केल्ले आसा बरे बरे गांवांनी ताणें प्रोग्राम करून दाखयल्ले आसा. तशेंच ताणें थिएटर फ्री दिल्ले आसा, तशें कार्निवाल खेळ फ्री दिल्ले आसा, तशेंच वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशनूय ताणें केल्लें आसा, तशेंच स्कूल थिएटर कॉम्पिटिशन हेवूय ताणें केल्लें आसा. हांव मागता हांव ताका तितलो फंड ना तुमी जाता तितलो ताका फंड एटलिस्ट 1.5 crore ताका दिवचो अशें म्हजें मागणें आसा. स्पीकर सर आनी हांव मागता आमचे जो फंड दिता तो एक विलेजीन तर एक पंचायतान तुमी तो वन एक्ट प्ले दिवचे म्हणून हांव म्हजी मागणी आसा. स्पीकर सर पुलीस डिमांड नंबर 17. स्पीकर सर आयज हांवें 0 hour हांवें क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना आमचे पुलीस स्टेशन जे वेर्ना पुलीस स्टेशन आसा आनी हांगासर आमकां शॉर्टेज आमकां पुलीस आसा 110 एक्चुअली ताजो हें आसा पुलीस आसा आनी पूण आमकां फकत टोटल 70 प्रेझेंट जो स्टाफ आसा पूण 40 आमकां शॉर्टेज आसा. हांव मागता जाता ते बेगीन आमची कित्याक आमची कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा सेन्सिटीव एरिया आनी ताका लागून हांव मागता सेवा लागीं जाता तितले बेगीन आमकां हे स्टाफ दिवचो म्हणून. स्पीकर सर डिमांड नंबर 14 गोवा सदन. जेन्ना हांव पयर फाटीं हांव गोवा सदनान गेल्लो तेन्ना ताचे गोवा सदन जे आमचे बिल्डींग आसा तें बेड कंडिशन आसा जाता तितले बेगीन हे सदन रिपेर करचें म्हणून हांव मागता. तशेंच स्पीकर सर डिमांड नंबर 26 फायर एमर्जन्सी सर्वीस. आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे जे फायर फायटर आसा ते बरें काम करता पूण कितें जालां स्पीकर जेन्ना आमी झाडां पडटा व्हडली झाडां पडटा तेन्ना आमकां हेवी लिफ्ट क्रेन जाय. हांव मागता एटलिस्ट तर आमच्या मुरगांव तालुका एक हेवी लिफ्ट क्रेन दिवचें म्हणून. थँक्यू सर. Member Shri Benji Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, आज हांव एक उगडास करूं सोदिता कित्याक हे सगळे पोर्टफोलियोज गेल्या वर्सा 7 August 2024 आमी मांडलेले. आज आमी 5 तारखे मांडटाय आनी आज हांव हे मांडटा सडा परत एक बार सगळ्यो बायलां आनी गोंयच्या बायलां उगडास करूं सोदिता. गेल्या वर्सा मारगांव रेप केसीच्या उलयल्लो आनी आज परत सिमिलर एक इन्सिडेंट जाला. स्पीकर सर आता रिपोर्ट जाला आज आनी बास्तारा जो फ्लायओव्हर आहा ताजेर एकली 27 years old एकली बायल शी वॉज अनड्रेस्ड अँड शी वॉज फाउंड
आनी हेजेर ताबडतोब एक्शन कितको जाता स्पीकर सर गेल ते वर्सा ऑगस्टान तशें जाल्ले आतांय तशें जाता सो म्हाका दिसता पुलीस जाताय दोतोर म्हणजे पुलीस न्हू ते दोतोर जाताय स्पीकर सर तेम जेन्ना असो इन्सिडंट चोयताय ते रोखडे IPHB जाताय ते दोतोर जाताय आनी ते म्हणटाय दिस वुमन इज मेंटली नॉट वेल मडगांव रेप केसीकूय तशें जाल्लें स्पीकर सर ते मुळे दिस वुमन इज मेंटली नॉट वेल सो जेन्ना एक बायलेचे अत्याचार जाता तेन्ना पुलीस म्हणटा दीज विमन आर मेंटली नॉट वेल गोंयच्या बायलांक सद्या सांगत वयता स्पीकर सर केन्ना असली गोश्ट जाली जाल्यार चोय अशें करून म्हणटाय ती मेंटली सारकी ना सो ही परिस्थिती स्पीकर सर ही कंटिन्यू जायता आनी ही बायल जी आज बस्तोरा फ्लायओव्हराचेर जी दिश्टी पडली ते डिक्लेअर्ड अनवेल म्हणून करचे पडे पुलीस रश टू द IPHB आनी जस्टीस वॉज नॉट गिवन स्पीकर सर हे कंटिन्यू जायत आहा आज हांव जेन्ना होमाचेर उलयता स्पीकर सर होमाचेर उलयता आसतना गेल त्या वर्साकूय हांवें सांगलोलें ड्रग्स आर रिचिंग एवरी स्कूल आय रिपीट द सेम थिंग ड्रग्स हॅव कंटिन्यूड टू रीच एवरी स्कूल in every villages drugs are reaching and ye reports dakhwayta speak sir continuously there have been messages there have been videos there have been news articles that drugs have reached the school burgyank drugs mettay ani bahir college bahir drugs inkpa te samprodtay so speaker sir ye je tabodtob action jawpa jay speaker sir drugs prevent korpak rape prevent korpak crime prevent korpak gelte वर्साचो आता कितली क्राइम रेट देवल्या कितली रेप रेट देवल्या आणि कितली ड्रग्स रेट देवल्या ड्रग्स सापडलाय न्हू स्पीकर सर गेल्या वर्साच्या ह्या वर्सा ड्रग्स चड सापडलाय दॅट डज नॉट मीन ड्रग्स रेट देवल्या सापडलाय म्हणजे ड्रग्स आनी वाडवताय आनी तुका चड सापडत येयलो आय स्पीकर सर दुसरें म्हणटा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रान्सफर्स ऑफ पुलीस 10 वर्सां मायज जे पुलीस एक डिपार्टमेंट आहाय 5-5 वर्सां आहाय तांकां ट्रान्सफर जालो आहाय ते थिंगा आसता स्पीकर सर सीएमान एक ऑर्डर काढली की तांकां ताबडतोब दे हॅव टू बी रिलीव्ड हेजेर चौकशी करची स्पीकर सर आनी एक राउंड मारचो की तुवें सांगलो ते रिलीव जाले वो रिलीव जाले ना स्पीकर सर व्हेन इट कम्स टू दी पुलीस आय थिंक स्पीकर सर होमान गॅम्बलिंग म्हणटाय तें आज क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर हांवें गेले ते पार्टीक म्हणलें तुमकां गॅम्बलिंग ह्या सरकाराक करूं जाय वो करूं नाका जाल्यार क्लॅरिटी जाय इफ यू वॉन्ट टू अलाव गॅम्बलिंग देन यू हॅव टू टेल अस क्लियरली इलिगल गॅम्बलिंग सगळ्या चलता स्पीकर सर आनी त्रास आमकां जाता कित्याक भुरगे जेन्ना वयताय थिंगा आवय बापूय बायल्यो घोराब्यांतल्यो ते आमके पॉयंट आवट करताय की तूं एलाव करताय म्हूण कॉन्स्टिट्युएन्सीन एज अ आमदार तूं एलाव करता म्हूण काजिनोज जे धाकटे गोट्यार हेड आय स्पीकर सर धाकटे शॉपाचे हेड आय स्पीकर सर सो हे इलिगल काजिनोज बंद जावपाक जाय स्पीकर सर if you have to regulate them then you come up with the rules and regulatory body for casinos speaker sir म्हाका हे होमाची गरज आसा speaker sir आम जेन्ना होमाचे उलयता speaker sir सगळे उलयलो हाय आज IRP जे आहाय तांकां मर्जर करपाक जाय गोवा पुलिसा कडेन आनी हे मर्जर केलें जाल्यार स्ट्रेंथूय वाडटलें आनी तांकांय सपोर्ट मेळटलो speaker sir कोलवा पुलीस स्टेशन speaker sir एवरी इयर आमदार आफ्टर आमदार एवरी टर्म सगळे आमदार कोलवा पुलीस स्टेशनाचे उलयताय speaker sir आज पंचायती येवपाक लागली speaker sir कोलवा पुलीस स्टेशन बांधून दिवचे बजेटार घालचे 2-3 जमीन हांवें आयडेंटिफाय केलो आय स्पीकर सर त्यो हुंचे जर एक फायनलायज करची आनी कोलवा पुलीस स्टेशनाक एक बजेट दिवचे स्पीकर सर नेक्स्ट स्पीकर सर कोलवा पुलीस स्टेशना आमकां एक गाडी जाय स्पीकर सर वी नीड अ व्हेकल बिकॉज इट इज बिकमिंग व्हेरी डिफिकल्ट फॉर द कोलवा पुलीस टू मेंटेन द ट्रॅक ओवर देयर स्पीकर सर सो वी नीड अ व्हेकल स्पीकर सर कमिंग टू दिस आय एम गोइंग नेक्स्ट टू द एक्साइज डिपार्टमेंट स्पीकर सर पयलीं आमी फाटल्या दिसांनी एक एक्साइजाचो ट्रक उस पेटलेलो तेजे उलयलो स्पीकर सर आज हांव सांगूंक सोदिता स्पीकर सर इन द हिस्ट्री ऑफ एक्साइज पयले पाटी एक एक्साइज केस सॉर्ट आउट जाल्या स्पीकर सर 1 ऑगस्ट 2025 हो लोकमत न्यूजपेपर स्पीकर सर हेजे जरी चोरी जाल्या स्पीकर सर ही 2013 केस स्पीकर सर 2013 एक ट्रक सापडलो स्पीकर सर रॉ स्पिरीट घेवन ट्रक सापडलो आनी ट्रकाक दवरलेलो आनी जो सापडायल्लो तो एक ऑफिसर जावन आहा इन्स्पेक्टर निलेश पाडोळकर स्पीकर सर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक हे इन्स्पेक्टरान आज फर्स्ट टायम इन द एक्साइज हिस्ट्री आज जस्टीस हाडल्या कन्विक्ट जाले स्पीकर सर ते 5 जाण आहले 5 जाणां मडें एकलो कन्विक्ट जालो एकलो तेगे भावालो स्पीकर सर भावागे गाडी आहली पूण ते कन्विक्ट केलो ना तेका सोडले स्पीकर सर पूण आज कन्विक्शन जालें पूण कन्विक्शन जावन 10-12 वर्सां कन्विक्शन जावन पेनल्टी कितली स्पीकर सर फॉर रॉ इलिगल अल्कोहॉल सापडोयल्ली आनी कन्विक्शन एंड द पेनल्टी इज ओनली 7,000 रुपीज स्पीकर सर आज जे एक्साइज ड्युटी एक्ट 1964 ताजे पॅराग्राफ
क्लॉज 30 स्पीकर सर क्लॉज 30 तेंगेले हे फायन्स घायलो आहे 7,000 आणि 10 वर्सां हो मनीस जो सांपडलो स्पीकर सर तेन्ना सांपडलो तेन्ना लायसन्स आसना स्पीकर सर विथआउट लायसन्स ही वॉज ऑपरेटिंग दिस इलिगल धंदो पूण हे 10 वर्सां तेका आतां कन्विक्ट केला पूण हे 10 वर्सां मध्ये तेका हे सरकारान तेका लायसन्स दिलो स्पीकर सर हे सरकारान लायसन्स दिलो स्पीकर सर आणि हे लायसन्स मुगेलो डिमांड आहा आतां सरकारा कडेन तो आतां कन्विक्ट जाला हांव नांव कोणाची घेयना बट कन्विक्ट जाला जाल्यार तेका हे लायसन्स तुम्ही तेगेले कॅन्सील कोतले ओ करपा नाय हो एक डिमांड आहा तेगे लायसन्स कॅन्सील जावचे आणि तेका परत रिन्यू करपा दिवपा न्हू बिकॉज ही इज ऑलरेडी कन्विक्टेड स्पीकर सर आणि दुसरो डिमांड आहा you have to congratulate and you have to felicitate the excise inspector Bab Nilesh Padolkar because he has done a very good job. तुम जरी तरी हे भुरग्या जरी तरी एप्रिशिएट कोनाय आणि तेक जरी तरी तुम एक पुरस्कार दिनाय जाल्यार मुखावेल एक्साइज ऑफिसर असली डेरिंग करपा नाय स्पीकर सर. नेक्स्ट स्पीकर सर आय वुड कम टू द जेल्स स्पीकर सर. जेलांची हांव जेन्ना उलयता स्पीकर सर गेल्या त्या वर्सा हिंगा आसतना उलयलो की तुमगेले जेलीन फोन दिताय म्हणून आणि वय का म्हणले स्पीकर सर आणि हांवें सांगलोले जेलीन फोन अलाउड आहा आणि प्रूफ देखून कोत म्हणून सांगलोले. आज हांव आनी एक घात स्पीकर सर तुमगेले जेलीन कॅन्टीन आहा स्पीकर सर आणि ते कॅन्टीना तूं कितें घेता जाल्यार मनी ऑर्डर करची पडटली स्पीकर सर पूण ते मनी ऑर्डर घेयनाय स्पीकर सर ते जीपे घेताय. बिग स्कॅम स्पीकर सर तूं 50 रुपया समज बिस्किटी पाकीट तुवें 200 रुपया जीपे करपा जाय स्पीकर सर तेका आणि जीपे करून तो बिस्किटी पाकीट दिता तुका भितर स्पीकर सर हे स्कॅम चलत स्पीकर सर. मुकोडे जीपे नंबर आहा स्पीकर सर डिमांडचा रिप्लाय दिता तेन्ना म्हाका सांगचें की हे स्कॅम चलना म्हणून चलना जाल्यार हांव जीपे नंबर दिता स्पीकर सर. आतां हांव जीपे नंबर दिवपाना सो बिग स्कॅम इज गोइंग ऑन स्पीकर सर. लास्ट इयर हांवें जेली उदका लागून सांगलें स्पीकर सर water in the jail is contaminated. I had told how it is contaminated. Sewage tank septic water is entering into the drinking water. हे चेक कर म्हणले स्पीकर सर चेक कर म्हणले हे अजून तशेंच आसा स्पीकर सर. ही परिस्थिती सरकाराची गेल त्या वर्सा सांगलोले सेफ्टिका उदक जेली उदकात ड्रिंकिंग वॉटरा वयता म्हणून आनी तिंग कोण उदक पिनाय म्हणून आजी परत तेच सांगता हे सबका विकास म्हणटा तो हो स्पीकर सर कोणा बरें सगळे गोंयच्या लोकांक ही परिस्थिती कितली. आनी स्पीकर सर ब्रदर आहा दोतोर आसता आनी ब्रदर आसता तूं थिंग जर तर गेलो ते ब्रदर मेळा स्पीकर सर थिंगा वखदून मेळ्ळें स्पीकर सर. सो ही ताबडतोब तुमी चोयची स्पीकर सर. नेक्स्ट हांव येता स्पीकर सर विजिलन्साचेर स्पीकर सर गेल्या त्या वर्साकूय म्हणलें विजिलन्स म्हणलो पेपर टायगर म्हणून आमगेलो तो बिस्तो भिवयता आनी भिवयत कोण स्पीकर सर तुजे असो मनशां आम भिताय तेंक भिवयत स्पीकर सर पूण आम आनी भिनाय स्पीकर सर. आज आमी जाण जावपा सोदताय वॉट हॅज द विजिलन्स डन वेर इज द विजिलन्स अकाउंटेबिलिटी. विजिलन्सान गेल्या त्या वर्सातून ह्या वर्सा कितली केसीस तेमी करेक्टली आयडेंटिफाय करून जस्टीस दिल्या कित्याक सगळे विजिलन्साक घालताय स्पीकर सर जे जितले करप्शन जे जितले सगळे विजिलन्साक घालताय स्पीकर सर खूंय पावला स्पीकर सर. स्पीकर सर आय हॅड डिमांडेड विजिलन्स टू टेक अप रेस मागोस भुतानी हे सगळे प्रोजेक्टांचेर एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाल म्हणून सुमोटोचे हांवें विजिलन्स मागलो स्पीकर सर इन दिस फ्लोर ऑफ द हाऊस खूंय आहा स्पीकर सर गेलो तेमी स्पीकर सर कित्याक गेलो स्पीकर सर वाय इज द विजिलन्स not acting on sumoto speaker sir. Speaker sir old Goa illegal bungalow speaker sir DSLR records have been manipulated speaker sir. Complaint has been filed after 2.5 years 3 years zali ata speaker sir the department has done nothing speaker sir. Why is the vigilance not taking action on this speaker sir? Why is the vigilance trying to protect someone speaker sir? This is a serious allegation on the vigilance department. They need to act on this. They need to act on Res Margos. They need to act on the Bhutani project. They need to act on the old Goa illegal bungalow speaker sir. Speaker sir next now it speaker sir on PWD speaker sir. PWD होता असताना होय आमगे constituency जायत काम झाले speaker sir. आमगे constituency is the largest second largest post. 24% of the post comes to Benaulim constituency speaker sir. टुरिझम भरपूर आहा स्पीकर सर तेच भाशेन आमी टॅक्सूय जायत बोताय स्पीकर सर जितले टुरिझम चड आहा तितलो टॅक्स आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो चड येता. सो जितलो टॅक्स चड येता स्पीकर सर आमगे रस्तेय ते भाशेन आसपा जाय आनी तेका लागून स्पीकर सर आमी भरपूर प्रयत्न करताय स्पीकर सर. स्पीकर सर रस्त्यार हड्डे पडलाय स्पीकर आय वॉन्ट टू टेबल दिस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. हांवें आख्खी फायल हाडल्या स्पीकर सर तुमगे एपाचेर आमी सगळे रस्त्या वयले हड्डे अपलोड केलाय स्पीकर सर. अपलोड केल्या 15 दीस जाले सेकंड टाइम अपलोड केले आतां अपलोड केलो पिक्चर हाडलाय स्पीकर सर हे सगळे हड्डे मुगेले पुरोयन तुमी दिवचे स्पीकर सर. I would like to please present it speaker sir. Speaker sir when it comes to PWD water speaker sir PWD water सगळे बजेटाचे बरयले सगळे गायले की 10 कोट्यो भाडाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिक्लेअर केले म्हणून पूण स्पीकर सर 10 कोट्यांतले 2 कोट्यो देखून पास जाल्ले स्पीकर सर. एवरीथिंग इज विथ
waiting for the finance speaker sir. So propaganda all speaker sir. एपाट 100 कोटी दित म्हणले. गेलते पार्टीचे 10 कोट्याचे फाईल अजून फायनान्स आहे स्पीकर सर. एपाट 100 कोटी इज व्हॉट स्पीकर सर. हांव मुट्टे सदा सारखे दाखवताय तुम्ही माउंट एव्हरेस्ट दिताय मोठी दोंगरपुडा येते आणि विजय मुट्ट्याक चिप्सा पॅकेट ह्योच खबर देव स्पीकर सर. फायनली आन्सर इज 0. सो स्पीकर सर PWD वॉटराच्यो मुगेल्यो फायल्यो गेलते पार्टी आहाय त्योच मुगे फायनान्सा पास कराय स्पीकर सर. मध्य क्रुजा टायमा ती पाईपलाईन गेलो स्पीकर सर. एर सगळे गेले टॉयलेटी टाइल्स बी घालून गेले सारखे दाखोवपाक. पूण हे भितोय काम आहाय ती सगळी कोण बी आतां का बाजूले स्पीकर सर. हे आम करूं जाय स्पीकर सर. हे म्हाका करून दिवचे स्पीकर सर. स्पीकर सर सिवरेजी जेन्ना उलयता तेन्ना कोलवा पंपिंग स्टेशन ओव्हरफ्लो जावन तेमी आपल्याचे गायनासो दुसऱ्याचे घाल स्पीकर सर. अशें कोताय स्पीकर सर. जेन्ना आपल्यागे फॉल्ट जाता डिपार्टमेंट आपल्याचे घेना. पूण आतां डिपार्टमेंट सिवरेज डिपार्टमेंट लेटर काडटा आनी कोलवा पंचायती धाडटा की जे सिवरेज भायर शेतांत गेलो आहा ते पंप करून तेम करपा जाल्ले. दे आर टेलिंग द पंचायत टू डू स्पीकर सर. एक असो रेज स्पीकर सर. द डिपार्टमेंट हैज टू फाइंड अ सॉल्यूशन, फाइंड अ वे आउट. I have been continuously following up, trying to give solutions, working with them. But tenko जायना speaker sir. So this sewerage department has to make sure that this contaminated water which is there in the fields has to be taken care, has to be that land has to be restored speaker sir. Speaker sir, sewerage ache 14 manholes आहे speaker sir. कोलवा राउंड सर्कल टिल पोलीस स्टेशन या 14 manholes को तुम्हाला आज 3 वर्ष झाली. जिकलो तेनोसर manhole माटा speaker sir. अजून कंप्लीट झालं नाही. एते वर्साकूय कंप्लीट जावपा हे म्हाका एश्योरन्स आसा speaker sir. So जे जे जाग्यार manhole कंप्लीट जातात ते जाग्यार तार घालून दिवपा जाय. नॉट ओनली दोज पॉटहोल्स स्पीकर सर. कंप्लीट तार घालपा जाय स्पीकर सर. आय हॅव स्पोकन टू द MD, आय हॅव स्पोकन टू द डिपार्टमेंट. आमगे होतुमरा महिना फार्म आसात स्पीकर सर. फार्मात ते सगळे तुम्ही सगळ्यांनी येवच स्पीकर सर. सो ते फार्मात ती एरिया क्लियर जावपा जाय. सो दॅट रोड हॅज टू बी तार्ड बिफोर द फार्म. द रोड हॅज टू बी तार्ड. उरले ते तुमगे मॅनहोल करपा जाय ते तुम कराय स्पीकर सर. स्पीकर सर व्हेन इट कम्स टू PWD बिल्डिंग स्पीकर सर, ऑल द गव्हर्नमेंट स्कूल्स जी आहाय आमगेली तेका रूफ चेंज करपाक ऑलरेडी पास जालो हा. टेंडर पास करून रेडी करून दवरला स्पीकर. ताबडतोब जेन्ना नोव्हेंबर डिसेंबराक पावस काबा जाता म्हणल्यार ते काम बेगीन कळमें जाता स्पीकर सर. सगळ्यांची वर्क ऑर्डर रिलीज जावं स्पीकर सर. नाव आय एम कमिंग टू ड्रिंकिंग वॉटर स्पीकर सर. स्पीकर सर ड्रिंकिंग वॉटर जेन्ना तो डिपार्टमेंट तुम ओपन केला एक सेपरेट पोर्टफोलिओ कसो आता असो जाल्लो स्पीकर सर. सिवेज कॉर्पोरेशनाचो जो स्टाफ आहा तांकां तुमी 2 महिन्याचे जुलय आनी ऑगस्ट महिन्याचे या जून आनी जुलय 2 महिन्याचे पगार तुमी हितून काडलो स्पीकर सर. ड्रिंकिंग वॉटर हितूंतल्यान काडलो स्पीकर सर. तांकां हुस्को जाल्लो स्पीकर सर. हाव आर दे गोइंग टू वर्क. तांकां डेप्युटेशन कोतले ओ कित कोतले 2 भाशा वापरूं जाले. डेप्युटेशन कोतले जाल्यार मॅक्सिमम 2 years करूं जाता. 2 years जाल म्हणटकीर तूं खूंय घालता परतून तांकां. हे तेंगेले सुट आउट कर स्पीकर सर. दे आर गेटिंग स्ट्रेस्ड और जा मातशें एज जालो आहा. सो हे म्हाका सुद्दां हे ते स्टाफाचो इश्यू तुमी सॉल्व करपा जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर देन आय एम कमिंग टू प्रोसिक्युशन स्पीकर सर. प्रोसिक्युशन जेन्ना उलयतना स्पीकर सर इनसफिशियंट प्रोसिक्युशन लॅकिंग आउटसाइड लॉयर्स रिप्रेझेंटिंग एंड AG नॉट रिप्रेझेंटिंग स्पीकर सर. हे गेलत्या वर्साकूय सांगलोले हे वर्साकूय सांगता. आवर AG डज नॉट रिप्रेझेंट गोवा स्टेट करेक्टली आणि AG जरी तर आमकां रिप्रेझेंट केल्ले जाल्यार आमगेलो जे आज हे 20 मीटर 25 मीटर जे रस्त्या लागून रिजनल प्लॅना लागून रिजनल प्लॅना सांगलोले की 20 मीटर 25 मीटर 15 मीटर रस्ता समून तो 15-20 मीटर रस्तो स्पीकर सर आज पासून गव्हर्नमेंटान एक्वायर केला. सो एक्वायर केला सो इट इज अ प्रायव्हेट प्रॉपर्टी विच इज देअर आउटसाइड द 3 meters एक्चुअल रोड. 3 मीटर गावान रोड हा. करमोड न्हंयको वयता जाल्यार 3 मीटर रोड हा. 15 मीटर रिजनल प्लॅनाचेर दाखयला. 15 मीटर केले जाल्यार एक आडी इगोज वयता एक आडी इस्कॉल वयता स्पीकर सर. आणि आता कोटा ऑर्डर येलो की डिमॉलिश करच म्हणून सगळे सायडीन स्पीकर सर. सो स्पीकर सर हे एजीन सारकें रिप्रेझेंट केलें ना स्पीकर सर. एजी शुड हॅव रिप्रेझेंटेड गोवा करेक्टली आणि तेन रिप्रेझेंट केलें ना म्हणून आज कोटा ऑर्डर येयल्या आणि कोर्ट ऑर्डर इज बेस्ड ऑन रिजनल प्लॅन and the regional plan has got no acquired roads as of today speaker. So yeah, AG's allegation as speaker sir, he has to make sure that these things go correct speaker sir where the state is concerned. Justice speaker sir amka report हांव उलयलो speaker sir. गोंयान justice टायमार मेळना. justice delay जायता. आमगेले ranking is the last speaker sir among all the states in India. We are not getting justice anywhere. And if you see the parameters speaker sir, the justice does not come from the police station speaker sir. It is not only in the courts and everything. The justice parameters जाल्यार पुलिसेस ऑन जे इन्फॉर्मेशन येवपा जाय थिंग्स ऑन जस्टिस सारको मेळना स्पीकर सर. आनी थिंग रिलेटेड मागीर मुखार सगल्यो केस डिले जाता स्पीकर सर. हे ताबडतोब आय थिंक इन द नेक्स्ट this financial year you all have to come up with a commitment that justice rate has to be improved speaker sir. Next I am coming to the election office
डिमांड नंबर 6 फेलियर टू प्रोवाइड कलर्ड रोल स्पीकर सर हांव चोयत स्पीकर सर जायत जाणां आमदारांकडे आमगे शेजारी आमदारांकडे कलर्ड रोल आहे स्पीकर सर पूण आमकां मागपाक गेलो आमकां कलर्ड रोल ना हे डिस्क्रिमिनेशन कितको जाता स्पीकर सर some constituencies have colored roll and some constituencies do not have a colored roll. Somewhere we have to sort out this matter. Colored roll is the need of the hour. We have to have the election commission make sure that colored rolls are given to everybody. Speaker sir, election office jenna mulaitai tenna election cards are not updated and they should be linked with the Aadhaar card. Speaker sir, ye zalna speaker sir ani ye sark tabodtob जावपा जाय हे fully 100% achieve करपा जावपा जाय speaker sir. त्यांना जे fake voting हा double voting हा हे सगळे issues आहे ते solve जातले speaker sir. Next I would like to talk on the home guards. Speaker sir, home guards गेले पगार आम पयली उलयलाय घराकडे आमगेलो जो लेबर येता शेतां काम करपाक आणि तेंक देखून आज पगार 800-900 पावला स्पीकर सर. होम गार्डा 7,500 रुपये पगार जाता स्पीकर सर म्हयन्याक 7,500. सो दिसा कितू पडे ते चोय स्पीकर सर हे भुरगे तरी पण कामां येताय आणि कामां येताय पूण तेंका कांयच येना एक व्हॅल्यू ना तेंका पगार विसाण कुण्या म्हाका सोदता तेंका वी हॅव टू रेग्युलरायज दीस बॉयज स्पीकर सर तेंका जॉब सिक्युरिटी दिवपाची गरज आसा वी हॅव टू रेग्युलरायज देम स्पीकर सर. फायर एंड एमर्जन्सी स्पीकर सर जे आमगेले फायरमॅन काम करताय दे आर वन ऑफ द बेस्ट दे आर डुईंग अ गुड जॉब वी हॅव टू गिव देम ट्रेनिंग तेंका आनी बुस्टअप करपा जाय गियर्स दिवपा जाय बिकॉज these are the people who work tirelessly. Disaster जेन्ना पावसा जाता हे सगळे पावताय स्पीकर सर सगळे आमदारांनी ते फोन घेताय आणि ताबडतोब दे आर एबल टू सॉल्व द इश्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर फायर स्टेशन और डिमांड हांव घालिता एवरी इयर आता तेज्या मुखार सगळे पंचायतीकूय धाडटा हांव तुमकां हे करपाक स्पीकर सर. सो फायर स्टेशना एक गरज आसा स्पीकर सर आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायती फिशरीजा जमीन आहा टुरिजमा जमीन आहा दोगोय मिनिस्टर आहा हिंगा स्पीकर सर तुम जात जाल्यार तितूंतली थोडी जमीन हुई जाल्यार एक अलॉट करची आमकां फायर स्टेशना जमीन जाय फायर स्टेशन आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय आणि एक मिनी मल्टीटास्किंग फायर टेंडर जायो थ्रू द गव्हर्नमेंट स्पीकर सर गव्हर्नमेंटा सेटअपांतल्यान जायो स्पीकर सर. नेक्स्ट इज स्पीकर सर अबाउट द लॉटरीज स्पीकर सर there is lack of promotion of state lotteries. I think the minister should be making a clear awareness of all the state lotteries that have legally been done speaker sir. Not the gambling pattern of speaker sir. State lotteries jo hai to जात तितुल्यो promote करपा आणि कितकोन promote करपा जाय त्यो म्हाका सदां सांगपा जाय speaker sir. Because the next one what I am going to finally present is CAG report speaker sir. CAG report financeaचेर सांगोत आहा. We have spoken continuously. लोजियन काम कराय स्पीकर सर म्हाका आसताय स्पीकर सर आय सांगलोले फायनान्स आउटसोर्स कराय म्हणून. सो फायनान्स आउटसोर्स खरें कराय स्पीकर सर थोड्या म्हयन्या कराय कित्याक तुमकां जर फायनान्स आउटसोर्स केले जाल्यार तुमी CAG ऑडिटेडाचे इन पार येतले स्पीकर सर ना जाल्यार यू वील ऑलवेज हॅव ह्यूज अंडरस्टँडिंग अँड ह्यूज ओव्हर बजेटिंग. आतांय सांगत स्पीकर सर लॉज आहा जाल्यार तुमी जात जाल्यार तुमगे रिवाइज एस्टिमेट RE आणि BE जात ती पर्सेंटेज कमी कराय स्पीकर सर आणि एकटे वर्सा म्हाका स्पेसिफिकली सांगाय की आवर डिफरन्स बिटवीन द B and the RE and the actuals जे आहे ते सेम आसपाक जाय. लेट अस सी तुमगे BE आसत 100 रुपये तुमगे मागीर RE आसत 120 रुपये आणि मागीर एक्चुअल फायनली जाता 80 रुपीज स्पीकर सर. कित सांगो सर हांव बजेट कोट 100 रुपये रिवाइज डिसेंबरा म्हयन्यातून दाखोय 120 रुपीज आणि एक्चुअली परस काबा जातना तुम्ही महिला ओनली 80 रुपीज or 70 रुपीज. So 30% underspending speaker. This is a serious allegation which is coming on you all speaker sir and I think you all have to work on this because this shows that no credibility to Goa state's budget. Amgele Goa's budgetachi credibility inga at stake that speaker sir. So e credibility jor tori samarpa jai then I think we have to make sure that these things are taken care of speaker sir. Speaker sir RDA speaker sir. RDA चे त्यांना होता speaker sir RDA आता मिनिस्ट्री पोर्टफोलियो सीएमआ को speaker sir आमगेल्यो फायल्यो थिंगा आहाय स्पीकर सर फायनान्सा लागून उरले आणि फायनान्स मिनिस्टर तूंय सगळेच न्हूच. सो RDA अंडर आमगे जे कोलवा टिंटो ताजो फायल आता हाल्या 3 वर्स जाली स्पीकर सर फायनान्सा कडेन पैसे नाही पैसे वयताय ते खबर ना म्हाका. सो तो टिंट्याची फायल तुम पास कर स्पीकर सर आणि वारका आमगेली ब्रिज एक मोडपाची पावलो स्पीकर सर असो सगळे फोटो मारताय सेल्फी काढाय आणि मुजे घाताय स्पीकर सर. स्पीकर सर बारीक ब्रिज काम करपा RDA गेले काम हे ब्रिज करपाचे हे ब्रिज करची स्पीकर सर. तेच भाशेन RDA स्टाफ स्पीकर सर शॉर्टा 2 मिनिटं दी आमकां 25 मिनिटं पूण दियाय तुमी 2 मिनिटं. RDA स्टाफ शॉर्टा चिन्मय म्हूण एकलो जुनियर इंजिनियर स्पीकर सर तो सगळे करता स्पीकर सर तेजेरी बर्डन
चिन्मयाचेर आनी चिन्मय कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा आनी आरटीए सांबाळटा आमकां आनी 10 चिन्मय जाय स्पीकर सर रिक्रूट कराय स्पीकर सर आनी 10 चिन्मय हाडाय आनी चिन्मय आसले 10 मेळ्ळे जाल्यार आरटीए डिपार्टमेंटा सगळे मुवमेंट फास्ट जातलो स्पीकर सर निमाण कडेन हांव जे सांगूंक सोदिता इज फायल मुवमेंट ऑफ PWD ऑल दीज WRD and फायलो WRD पूण जायत बरें आसले बट PWD फायल मुवमेंट जो आहा what I understand फायल एक पार्ट गेल ओके लास्ट फायल एक पार्ट गेल म्हणटरी एक राउंड सिग्नेचर घेवन जर तर सगळे क्लियर जाता जाल्यार बरें जाता स्पीकर 100 राउंड जाता स्पीकर 6 राउंड्स ऑफ सिग्नेचर्स till the time estimated sanction yes जाता yes सान by परत टेंडर जाता टेंडर जान परत फायल जाता 100 राउंड PWD जाता स्पीकर सिम्प्लिफाय कराय प्रेसिडेंट then only it will help us to make sure that our constituency is thank you speaker Speaker sir I stand to support my cut motions and oppose the demands Speaker sir पहिलो म्हणजे सांगपाक सोदता आयज खूबशे ग्रांट्स आसा आनी हेंचेर आमी कट मोशन घातला सो हेका आमकां मातसो वेळ दिवचो हांव एकूच सिंगल पार्टीचो लिडर आसा सो म्हाका तुमी मातसो टायम दिवचो स्पीकर सर आमी सुरवात करता आसतना आमी पळयता की गोंयांत सद्याक तरी अशें जाल्लें आसा की प्रत्येक कडेन आमचे जे रोड सायड स्ट्रक्चर आसा शॉपां जावं घरां हांकां नोटिसी येत आसा हांवें गेले ते फावटी सांगलेले आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात गोवा वेल्या गांवांत 66 नोटीस येयल्या नेवरात 7 नोटीसी येयल्या शिरगांव पालेम 16 येयल्ल्यो आसात आदोसीम मंडूर 30 येयल्या बाटीम पंचायतीन 7 येयल्या सेंट लॉरेन्स पंचायतीन 6 येयल्या कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन 28 येयल्या स्पीकर सर हे रोड वायडनींग जावं रोड स्ट्रक्चर रोड सायड स्ट्रक्चर्स म्हणून सांगता पळय हेका ह्यो नोटीसीस काडलेल्यो आसा आनी स्पीकर सर हे हांव कित्याक तुमकां सांगता कारण अशें आसा की आमचे कितलेशे रोड जावं तो MDR 4A जो आसा तो पिलार टू ओल्ड गोवा वयता तेका ऑलमोस्ट 25 मिटर्स म्हणून एक्झिस्टींग म्हणून दाखयल्लो आसा ऑन रिजनल प्लेन तसोच ODR गोवा वेल्या टू आगासायम हांगा 25 मिटर दाखयल्लो आसा जावं तो इंटरनल रोड पालेम हांगा 10 मिटर दाखयल्लो आसा हांगा स्पीकर सर इंटरनल रोड जेन्ना पालेम वयता थंय आमचे सातेरीचे टेम्पल आसा बाकीचे हितूनय आमचे जे टेम्पल जावं कपेला ह्या रोडाच्या सायडीन आसा आनी कितलीशीं जाणांची घरां स्ट्रक्चर आसा तसोच इंटरनल रोड कुर्का सातान गवाली मौला बाटीम जो इंटरनल रोड आसा तोय 10 मिटर दाखयल्लो आसा स्पीकर सर हे सगळे रोड समज आसा जाल्यार ऑलमोस्ट 3 मिटर ते 5 मिटर आसा पण हांगा एक्झिस्टींग म्हणून अशें दाखयला स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की बाकीचे कडेन दुसरे कडेन पासून पिर्ना ह्या गांवांत ऑलमोस्ट 132 नोटीसीस येयला अस्नोरा 100 नोटीस येयला थिवे 85 येयला कोलवाय 54 येयला रेवणा कामुल्ले हांगा ऑलमोस्ट 100 नोटीसीस येयल्या आनी स्पीकर सर हे जे इंटरकनेक्टिंग रोड्स आसा जावं तो कोलवाय टू रेवणा जावं पिर्ना हो स्पीकर सर जो रोड आसा तेतान कितलेशे जाणांची घरां आसा शॉपां आसा आनी स्ट्रक्चर आसा तशेंच जो कोलवाय आमी पळयता थंय रामाचें टेम्पल आसा आनी थंय सगळ्यांक फामाद जी रामनवमी आसा ती मनयता आतां स्पीकर सर हे प्रत्येक कडेन जो रिजनल प्लॅनान घातला त्या भशेन हांगा सगळ्यांक डेमोलिशन ऑर्डर येवपाची शक्यता आसा स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता जो कारसवाडा टू अस्नोरा हो रोड जो आसा हो 30 मिटर्स केल्लो आसा आनी हो प्लॅन तितूनय चर्चीचो गोठो आसा जावं लक्ष्मी नारायण टेम्पल आसा 2 कपेलां आसा राष्ट्रयत्री टेम्पलाचो थोडो पोर्शन आसा आनी मेन म्हटल्यार जो अस्नोराचो मार्केट आसा हो मार्केटूय डेंजरान आसा कारण थंयची जी शॉपां आसा तांकांय ऑलरेडी नोटीसी दिल्ली आसा स्पीकर सर हांव विचारपाक सोदता की एक्झिस्टींग थंय आतां बायपास काडलेलो आसा सो सिरसयच्यान बायपास काडला सो बायपास काडून पासून ह्यो नोटीसी कित्याक कोणाक लागून हाडटा ह्या व्हडली व्हडली न्यू हॉटेलां येता तांकां लागून हो रोड वायडनींग करपाक सोदता कारण ऑलरेडी कितलेशे म्हणजे जी एंटायर जो स्ट्रेच आसा ताका ऑलमोस्ट 200 सुमार स्ट्रक्चरांक ऑलरेडी नोटीसीस येयल्ल्यो आसा स्पीकर सर आयज गोंयकार जे आसा ते भियाल्ले आसा आनी अशेंच जे थिवी पंचायत आसा ग्रामसभेक तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलें की जो तांकां बायपास रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर ऑलरेडी प्रोपोज्ड आसा तो बायपास रोड हे करचो पण तरी पूण हे जे नोटीसीस आसा ह्यो सगळ्यांक ऑलरेडी येयल्ल्यो आसा सो स्पीकर सर हितून आतां अशेंच दिसून येता की हो जो सरकार आसा हो सरकाराक गोंयकारांचें पडलेलें ना कारण प्रत्येक कडेन ह्यो नोटीसीस येता आनी केन्ना कितें जायत नेम ना आनी तुमी पळयता आसतले जेन्ना रोड वायडनींग आमचें जाता रोड वायडनींग जेन्ना जाता तेन्ना एक्चुअल रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयला तो ऑलरेडी 10 मिटर 15 मिटर 25 मिटर दाखयला आनी जो रोड एक्चुअल जो आसा म्हटल्यार एक्चुअल आसा ऑन सायड जो पळयतना 3 मिटर आसा हांव स्पीकर सर तुमकां उदाहरण दिता हांवें त्या दिसा TCPच्या डिमांडाच्या टायमार पासून हो जो उदाहरण आसा हो दिल्लो आनी आतां परत एकदां दिता कित्याक हो खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी हेजो जो इशू आसा इशू सॉल्व करपाक लागून सीएमान सांगलें की आपूण कायदो हाडटलो जो कायदो बदलतलो म्हणून पण ते कांयच हाडलेलें ना स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगता तुमकां जो कुर्का ब्रिज टू वडवड जो रोड आसा हो
इंटरनल रोड आसा हो इंटरनल रोडाच्या अंतर्गत एक परमिशन ग्रांट केल्ली आसा आनी अश्यो कितल्योश्यो परमिशन मेगा प्रोजेक्टांक ग्रांट करता. हांव तुमकां स्पीकर सर हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा हेणेन जे रोडाचे डायमेन्शन जो हॉट मिक्सिंग केल्ली ह्या PWDूच केल्ली हे दाखयता. हितून 3 मीटर ते 4 मीटर तेच्या वयर ना, पण जेन्ना परमिशन ग्रांट करता तेन्ना 10 मीटर जो रोड आसा म्हणून परमिशन ग्रांट करता. स्पीकर सर हो मुद्दा हांव टेबल करता कारण कितें आसा हो 1 आनी 2 ह्या दोगांकूय कळपाक जाय कित्याक दोनूय 1 आनी 2 एकामेकाचेर घालता आनी ते मागीर कांयच करिना. सो हो 1चो RTI रिप्लाय आसा. सो सीएमान हे मातशें पळोवचें. स्पीकर सर आमी पळयता की हो जो इंटरनल रोड आसा ह्या इंटरनल रोडाक तेकोन सगळीं घरां आसा आनी आख्खो कुर्काचो गांव वडवडचो गांव हो सगळो हेका कनेक्टेड आसा. तशेंच हांगा आमचे नागेश महारुद्राचे देवस्थान आसा आनी हे देवस्थान सारके रोड सायड आसा. आतां हे समज गेले स्पीकर सर नाल्यार एंटायर जो आमचो ST बेल्ट आसा हांकां खूब त्रास जातलो. आनी असो हो एक एक्झाम्पल आसा अशें गोंयभरांत कितलेशे अशे रोड जे आसा रोड वायडनिंगाच्या नांवान हे वाडोवंक चल्लेले आसा आनी गोंयकारांक सामको त्रास जाता. स्पीकर सर तसोच आनी एक जो रोड आसा आमच्या मतदारसंघात तो म्हणजे नावशीचो जो सकयल नावशी देंवता तो थंय स्पीकर सर अशें जाला की रोड हाडटा आनी PWDन आमकां पासून कॉन्फिडन्सान घेयनासतना जो लोकल पंच मेंबर कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हांगा एक इस्टिमेट रेडी केलो आनी तो इस्टिमेट हाडपाक लायलो. लोकांनी हेजो विरोध केला आनी लोकांनी सांगलें की आमकां हो रोड नाका वायडनिंग केल्यार थंय मेगा प्रोजेक्ट येवपाक शकता थंय मरिना प्रोजेक्ट येवपाक शकता आनी जे एक्झिस्टींग लोकांची घरां आसा ती घरां डेमोलिश जावपाची शक्यता आसा आनी ST भावांची आमची घरां आसा. स्पीकर सर हेजोय आमकां रिप्लाय हो कांयच मारलो ना पण हे सद्याक स्पीकर सर अशें जाल्ला की आयज ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक जो व्हडले व्हडले जी लॉबिंग करता तांकां हांगा सपोर्ट करपाचो षडयंत्र चल्ला. स्पीकर सर तसोच आनी एक आमचो रोड जो MDR 3 आसा MDR 3 टू ग्रँड हायत बामोली मॉटेल हांगा स्पीकर सर सेम जाल्लें आसा. स्पीकर सर ह्या रोडाकूय अशें जालां आयजूच हांवें म्हाका कितलेशे जाण आमच्या लोकलांनी फोन मारून सांगले की हो रोडाचो इशू घे. कित्याक आमची जे ऑलरेडी जी घरां जी ग्रँड हायता जितून आहली ती शिफ्ट करून हे सायडीन हाडली. आतां हे सायडीन हाडली ते सायडीन वचून आतां रोड वायडनिंगाच्या नांवान तांकां परत नोटीसी येयल्ल्यो आसा. तेंच्यांनी आतां विलेज पंचायतीक कंप्लेन केल्या की आमी हे डेमोलिशन करपाचें ना तो आमी हे दिवपाचें ना. पण कलेक्टरा कडल्यान जावं डेप्युटी कलेक्टरांक ज्यो नोटीसी वयता स्पीकर सर थंय आमचे सरस्वतीचे देवूळ आसा थंय सायडीक आमची शाळा आसा प्रायमरी स्कूल आसा ते कोमुलदादीक पडटा कोमुलदाद ऑफ मेडशेज. आतां स्पीकर सर हे समज सगळ्यात वायडनिंग करपाक लागले आनी सगळ्यात काबार करपाक लागले ह्या हॉटेलांक लागून व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून नाल्यार गोंयकार वयतले खंय स्पीकर सर. हे हो मेजर इशू आसा सद्या गोंयांत चल्ला आनी हेच्या बाबतींत मुखेलमंत्र्यान जाप दिवपाची गरज आसा आनी समज दिना आनी हितून इतलेच सिद्ध जातलो हो सरकार जो आसा हो ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डर लॉबी आनी हे स्ट्रक्चरल हे आसा तांकां सपोर्ट करता. दुसरें हो जो रिजनल प्लॅन जो TCP डिपार्टमेंटाच्या टायमार वचून सेम आमी इशू काडलेलो ह्या रिजनल प्लॅन अशे कितलेशे रोड गोंयभरान आसा. सो दोनूय डिपार्टमेंट PWD आनी हो डिपार्टमेंट दोगांनी एकामेका कडेन कॉर्डिनेट करपाची गरज आसा. हो जो PWDचो जो रिप्लाय आसा हितून रिप्लाय डेमोलिशन ऑफ रोड सायड स्ट्रक्चर्स हितून कितलेशे हांकां ऑलरेडी PWDन लेटर केला. फाल्यां अशें म्हणपाक शकना PWD की ती लेटरां पंचायतीन केल्ली आसा नोटीसी पंचायतीन काडल्या हे PWDन लेटर केला की हांगा खाली करचे हे रस्ते जे आसा खाली करचे हे जायना हांव टेबल करता स्पीकर सर. स्पीकर सर हेजो आमकां जो हे आसा तो सीएमान सांगचो. स्पीकर सर आतां आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात आमकां खुबशे जेन्ना आमी पळयता की रोड सायड जे सायनेजीस आसा हे सायनेज जेन्ना काबरा लागलो तेन्ना हांवें एक डिमांड घातलो की रोड सायड जे सायनबोर्ड सायनेजीस आसा हे सगळे रिप्लेस करचे आनी नवीन हाडचे. आतां स्पीकर सर ही तुमी परिस्थिती पळया हो हांवें मुद्दम फोटो काडून हाडला हेय हांव टेबल करता. जे सायनबोर्ड्स आसा तेंची सायनबोर्ड्साची हालत इतली वायट जाल्ली आसा हे दिश्टी पासून पडना आनी आमी पळयता की गोंयभरांत एक्सिडेंट जाता तशें आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात पासून एक्सिडेंट जाता. हे रिप्लेसमेंट करता म्हणून आमी फायल मूव केल्ली आनी ती फायलीचो इस्टिमेट सगळो रेडी जाल्लो पण तरी पूण स्पीकर सर ते जावना. कित्याक जावना हे मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय. स्पीकर सर तितून हांवें आनीक रिप्लाय जी पळयली ते म्हणूंक लागले की आख्खे गोंयभरांत आमी हे ज्यो सायनबोर्ड्स जे आसा ह्यो रिप्लेस करतले ते गोंयभराचे सोडूनच दी आमच्या सानंद्रे मतदारसंघातूच जावना अजून हे केन्ना करतले स्पीकर सर. कित्याक आमचो जो सानंद्रे मतदारसंघ आयज रिस्काचेर आसा कित्याक प्रत्येक कडेन तो सायनबोर्डूच दिसना थंय वेजिटेशन जाल्ली आसा तो बोर्ड मोडलेलो आसा बोर्ड पडलेले आसा हांगा कांयच सेफ्टी ना. जो IRC स्टँडर्ड जो म्हणटा त्या स्टँडर्डा प्रमाणे हे प्रत्येक जो सायनबोर्ड्स आसा हे रिप्लेस जावंक जाय. सो जेन्ना स्वयंपूर्ण करपाक जाय तो हे पयलीं स्वयंपूर्ण सीएमान करचे. स्पीकर सर आमी पळयता की एक्सिडेंट गोंयांत खूब जाता आनी एक्सिडेंट जाता तितून हांवें हेच्या पयलीं हो इशू मांडलेलो. हांव मुद्दम आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचेर सांगपाक सोदता की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात ऑलरेडी 4 ब्लॅक स्पॉट नोटिफाय जाल्ले आसा. जावं तो NH-66 जो बांबोलीमच्यान आगासायम पर्यंत हो एनालायज करून जो
पुलीस आसा हेंच्यांनी रिपोर्ट दिला, एक्सिडेंट रिपोर्ट दिला. स्पीकर सर, हितून थोडे जे स्ट्रेच आसा, बांबोलीम बायपास रोड टू गोवा वेला बायपास रोड, शिरगांव फ्लायओव्हर टू IPS बांबोलीम, होली क्रॉस बांबोलीम टू CBI ऑफिस, मिलिटरी बांबोलीम टू GMC बांबोलीम. स्पीकर सर, हे सगळे रिपोर्टान येयल्ले आसा, ब्लॅक स्पॉट आसा म्हणून, आनी ऑलमोस्ट हांगा 16 कितें एक्सिडेंट जावन 16 जाणांची मृत्यू जाल्ली आसा ह्या स्ट्रेचाचेर. आनी स्पीकर सर, तेंच्यांनी हेंय दिल्लें आसा की आमी प्रपोजल घातलेलो हे जे एक्सिडेंट्स जे आसा ते जावपाक जायना म्हणून. तो एक प्रपोजल आसा, तो म्हणजे आगासायम कॅटल पास. आतां स्पीकर सर, हांगा कितें जालां, आमी एक मिटींग घेतलेली आनी हो कॅटल पासाचें कितें जालां हे तेंच्यांनी सांगलें VUP करता म्हणून, आनी सेंट्रलांतल्यान बसून परमिशन येयली. बट स्टेट लेवलाच्यान आमकां आतां स्पीकर सर हितून रिप्लाय येयला की सेंट्रल एजन्सीन कोणाक तरी स्टेट एजन्सीन कोणाक तरी लीज केल्लो आसा म्हणून, जो जागो आसा जे VUP बांदतले आनी सर्वीस रोड बांदतले थंय लीज केल्लो आसा म्हणून. पण जो म्हाका रिप्लाय आतां येयला तितून ते म्हणटा की तो कोणाकूच लीज करूं ना, जो दिलीप बिल्डकॉनाक लीज केल्लो आसा म्हणटा पळय तो कोणाकूच करूं ना म्हणून सांगता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मिटींग घेता आनी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसता ते एक सांगता आनी आयज ह्या रिप्लायान बोलतात कितें सांगता, समज कोणाक लीज आउट करूं नासलो जाल्यार हो जो VUP आसा तो सेंट्रल युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीजी तेंच्यांनी बसून ताका हे दिल्लो आसा, अप्रुवल दिल्लो आसा. सो हो कित्याक लागून हाडून दवरला. स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदतां की थंय मेजर एक्सिडेंट, सिरियस एक्सिडेंट जाल्ले आसा 9/4/2024 आनी हो मेजर एक्सिडेंटान थंय मृत्यू जाली. आतां स्पीकर सर, तुमचोच म्हणल्यार हांव CMाक सांगपाक सोदतां, जो BJPचो आदलो एक ब्लॉक प्रेसिडेंट थंयच रावता, लागींच रावता, जो म्हणजे रवींद्र बोरकार, ते म्हाका कितलेच फावटी फोन मारला, तेणें जावन प्रपोजल हाडलें की थंय सर्वीस रोड जावपाची गरज आसा, थंय VUP जावपाची गरज आसा, कितलेशे एक्सिडेंट तेंच्या दोळ्या मुखार जाता. सो मुखेलमंत्र्यान आयज आन्सर दिवपाची गरज आसा की हो जो डिपार्टमेंट आसा, जो तुमचो डिपार्टमेंट आसा, तेजे ऑफिसर जे आसा ते बोलतात कित्याक सांगता, हांगा रिप्लाय दिता आसतना दुसरो दिता आनी थंय उलयता आसतना दुसरो दिता. सो हें करचें न्ही. हो जो VUP आसा हो जाता तितले बेगीन बांदचो, जे करून जी सेफ्टी प्रिकॉशन जी आसा आमी घेता ती जावपाक जाय. स्पीकर सर, तसोच आमचो कंस्ट्रक्शन ऑफ फूट ब्रिज, जो ओव्हरब्रिज आसा होली शायन बांबोलीम, ह्या बांबोलीम फुलांचो खुरीस जो म्हणटा आमी, थंय आमी हो ओव्हरब्रिज मागलो. आतां स्पीकर सर, थंय कितें जालें, थंय जे ओव्हर टेंडरींग म्हणटा, म्हटल्यार टेंडर चड केलो आनी एक कॉन्ट्रॅक्टर नेमलो. तो कॉन्ट्रॅक्टर रावलो आनी तेणें कामूच चालू करूना. स्टार्टींग मातशें काम स्टार्ट केलें, मागीर बंद केलें. स्पीकर सर, आतां हेका 2000 ऑगस्टान हेजें कंप्लिशन हें जावपाक जाय, कंप्लीट जावपाक जाय, मात तें जालें ना. आतां तें रिटेंडरींग केलां स्पीकर सर. आतां ऑगस्टान आमी रिटेंडरींग करून 4/8/2025 ह्या तारखेक ओपनिंग आसा. स्पीकर सर, हांगाय कितलेशे म्हटल्यार 2 फटायल एक्सिडेंट जाला, एक सिरियस एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आनी भुरगे म्हटल्यार नर्सिंग जावं बाकीचे जे भुरगे आसा तांकां खूब त्रास जातात ट्रॅव्हल करपाक. म्हाका कितलेशे फावटी फोन मारता. स्पीकर सर, ह्या प्रायोरिटीचेर मुखेलमंत्र्यान हें घेवपाक जाय काम आनी हें काम करून घेवपाक जाय, जो कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो ताका सांगून. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की GMCचो आमचो स्ट्रेच आसा, त्या स्ट्रेचार हांव प्रत्येक वेळार सांगता की बाबा थंय उदक भरता आनी हे फावट तेंच्यांनी सांगलें की आमी तें काम करता. एक पायप घातले भितरल्यान, हांवूय गेलो सायड इन्स्पेक्शन करपाक, पायप घातले आनी ते सुटाव जालो म्हणून. पण हे फावट आमी परत पळयलें की कितलोसो पयसो थंय खर्च केलो तरी पूण थंय उदक भरता. स्पीकर सर, हेजो जो उपाय आसा हो डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय, कितें क्वॉलिफायड इंजिनियर आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की शिरगांव जो फ्लायओव्हर आसा तेजे सकयल देंवता आसतना खूब एक्सिडेंट जाता. सकयल्यान देंवता, दुसरे सायडीन देंवता, आक्षीच्यान देंवता, हांगाय खूब हें जाता. स्पीकर सर, ती लेवलिंग जो हें आसा तो एंटायर जो स्ट्रेच आसा तेजो लेवलिंग सारको ना. आनी अकॉर्डिंग LQ रिप्लाय म्हाका आन्सर गावल्लो आसा की जो एंटायर स्ट्रेच आसा तेका DLP अंडर आसा. सो हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, 4 वर्सांची DLP आसा, तो कॉन्ट्रॅक्टर कसो आयकना. हांव न्हू कितें जालां ते कॉन्ट्रॅक्टराचे. प्रत्येक वेळा आमी ताका सांगता, तो मात्तूय काम करिना. कितलेशे एक्सिडेंट थंय जाता, लेवलिंग सारकी ना. सो स्पीकर सर, CM कित्याक लागून तेंची फाट धरिना, कित्याक लागून ते एक्शन घेयना. तांकां सवकस नोटीस काडून ताका बंद उडोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, समज करिना दुसऱ्या कडल्यान तरी करून घ्या. आयज कितले आमकां बसून दिसता केन्ना गाडी परतत म्हणून. सो हें जें काम केलां पळय, नितीन गडकरीन बसून त्या इनॉग्रेशन सेरेमनीक सांगलें की बाबा हें काम जें आसा तें लेवलिंग सारकी ना म्हणून. सो तरी पूण हें काम जायना. सो हेज्या बाबतींत बसून म्हाका दिसता CMान सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की डिव्हिजन जो PW बिल्डींग सब डिव्हिजन 1 हांगा स्पीकर सर खूब लोड वाडला आनी हे बिल्डींग हितून आमचे कितलेशे प्रपोजल आसा. बट हांगा कितें जाला स्पीकर सर, जो स्टाफ स्ट्रेंथ आसा तो कमी आसा आनी तांकां जेन्ना टायम इस्टिमेट करपाक जाय ते इस्टिमेटाक खूब डिले जाता.
स्पीकर सर हांगा स्टाफ स्ट्रेंथ ही वाडोवपाची गरज आसा जे करून आमची जी कामां आसा ती टायमली इम्प्लिमेंटेशन जातली स्पीकर सर थोडी जी कामां आमची आसा फॉर एक्झाम्पल सुल्लाबट प्रायमरी स्कूल हे सीएमा कडेन फावटी सांगलें पण ते अजून पर्यंत ताजो इस्टिमेटूच जावना तशेंच कुर्का कम्युनिटी हॉल जे आसा तेजो जो प्लॅन आसा तो प्लॅन रेडी जाल्लो आसा अप्रुवलाक आसा सो हेंय काम बेगीन जावचें तशेंच आतां MLA लाडाच्या स्किमीच्या अंडर ज्यो मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंग्स बेगीन घेवची ही मागणी करता स्पीकर सर आमी पळयता की जो कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरांक टायमली पेमेंट मेळना आयज रेजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टर खूब आसतले तांकां टायमली ऑलमोस्ट 140 CR जो आसा तो पेंडींग आसा ते कितें जाता स्पीकर सर तांकां समज टायमार पेमेंट मेळना नाल्यार ते काम आडोवन दवरिता ते काम तशेंच दवरिता आनी ते काम फुडें व्हरना सो हेका लागून स्पीकर सर जो फंड हे आसा तो फंड तांकां एलोकेट करचो आनी तेंची जी बिलां आसा ती क्लियर करची नाल्यार अशें अननेसरी ब्लॅक लिस्ट आनी अशें जातलें आनी मागीर ती कामां बंद पडटा सो ते जावचें न्हू तेका लागून तेंचो टायमली पेमेंट करचो स्पीकर सर आमी पळयता 26 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा त्यो अनसेफ आसा हो जो रिपोर्ट आसा तितून येयल्लो आसा आनी सद्याक रिसंटली तुमी पळयला आसतलो जो कला अकादमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम आसा स्लॅब तो कोलॅप्स जालो आतां प्रत्येक कडेन तुमी अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांव आसा तोय कोलॅप्स जालो पूण तेजो जो एक पार्ट आसा फ्रंट वॉल आसा तो कोलॅप्स जालो RCC छल्ला ऑफ ओपन कॉन्टिटी ऑफ ऑस्पिसियो मारगांव होय कोलॅप्स जालो सो प्रत्येक गोष्ट स्पीकर सर ही गोष्ट कशी कोलॅप्स जाता 26 बिल्डिंग डेंजरस आसा सो त्यो कितें करतले तेचे ऑडिट रिपोर्ट हाडून त्यो बंद करतले तांकां हे करतले जावं ते शिफ्ट करतले हेजो क्लिअरिफिकेशन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान दिवपाक जाय स्पीकर सर आतां आमी पळयता की जो PWD लेबर सप्लाय सोसायटी आसा त्याच्या अंतर्गत 2823 वर्कर्स आसा ते काम स्पीकर सर आसा बट अजून पर्यंत तांकां रेग्युलायज केल्ले ना आता स्पीकर सर तितूनचे 147 जे आसा ते एम्प्लॉय तेंच्यांनी काम सोडलें कितलींशीं वर्सां तेंच्यांनी काम केलें आनी ते काम सोडलें स्पीकर सर हे केन्ना पर्यंत रेग्युलायज जातले हेका लागून कितें स्कीम हाडलेली आसा स्पीकर सर हेजोय आयज म्हाका दिसता सीएमान आन्सर दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी पळयतात गोंयांत कितलेशे कडेन फोंडकुलां पडल्या जेन्ना सीएम म्हणटालो की एकूय खणकूल उरची ना आयज कितलेशे कडेन व्हिडियोज आवट जाता खूब कडेन जाता हांव एक तुमकां स्पीकर सर उदाहरण दिता आमी पळयता की आमचे एक चिंबेल गांवांत हांगा एक रोड आसा त्या रोडाक इंटरनल रोड आसा तो थंय इतली खणकुलां पडला एक फूट बसून जागो ना इतलोच एक फूटूच उरला गाडी वयतलो जाल्यार आनी थंय चवथीक ते हाडटा आनी आमचो एकटो अविनाश म्हणून भुरगो आसा शिवेकार ताणें व्हिडियो काडलो आनी केक म्हटलं बर्थडे आमदाराक बर्थडे केक दाखयलो की हो रोड कित्याक लावन जायना अजून पर्यंत स्पीकर सर त्या रोडाचें नांव सद्याक तेंच्यांनी दवरिल्लें आसा रुद्रप्पा रोड कारण ह्या रोडार कोणूच पळोवपाक वचना असले स्पीकर सर हो रोड अशे पिड्ड्यार जाल्ले आसा हेचेर मुखेलमंत्री करतलो कितें आतां तांकां चवथीक गणेश विसर्जनाक वचपाक जाय सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय की प्रत्येक रोड जे आसा ते कशे आमी रिपेर करतले स्पीकर सर तशेंच भोमाचो एक मोठो विशय जो आसा तो विशय तुमी पळयता आसतले हो विशय प्रत्येक कडेन इश्यू जाल्लो पण ह्या इश्यूचे सोल्युशन जो भोमा जो रोड वायडनींग आसा तो स्ट्रेच जो वाडोवपाचो आसा तेच्या बाबतींत हेजो जो निकाल कितें आसा हो मातसो सांगचो स्पीकर सर आमी दुसरे डिपार्टमेंटा कडेन या तो म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर जो नवीन डिपार्टमेंट हे केल्लो आसा स्पीकर सर आमची सानंद्रे मतदारसंघाची एक पायपलायन आसा ती 200 DI AC पायपलायन ही खूब गरजेची आसा स्पीकर सर फ्रॉम नेवरा टू आजोसीम हे एंटायर स्ट्रेच कितलेशे फावट थंय ब्रेकडावन जाता ही बेगीन करून घेवची ही मागणी करता स्पीकर सर तशेंच एक विलच्या हॉटेल म्हणून आसा कारांबोलीम थंय एक वाल आसा तो वाल स्पीकर सर खूब फावटी तो चेंज करता तेजो जो हे लेवल आसा तो चेंज करता आनी तो वॉटर सप्लाय जो आसा आयज पासून म्हाका फोन येयला की आमकां नेवरा गांवांत जावं पिलार सुल्लाबाड ह्या एरियेंत उदक मेळना सो तो चेंज केल्या कारणान थंय उदक सारकें येना सो हेका हात लावचे न्हू आमकां जाय की हो कंटिन्युअस आमकां वॉटर सप्लाय जो पिलार टँकीन वयता तें मेळचें स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की एक ऑडिट रिपोर्ट आमी मागलेली की ऑडिट रिपोर्ट केला काय ना सरकारान की वॉटर एवेबिलिटी कितली आसा गोंयांत रुरल एरियेंत स्पीकर सर आमकां रिप्लाय असो आसा 2023/4/2024 तितून आमकां रिप्लाय असो आसा स्पीकर सर 1304 MLD शॉर्टफॉल ऑफ वॉटर ऑल ओवर गोवा आनी 2 MLD शॉर्टफॉल ऑफ वॉटर इन सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर ह्या रिप्लायान क्लियर कट कळटा की सद्याक गोंयांत वॉटर एवेबिलिटी ना हांगा 80 स्पीकर अर्दे जाय कितले डिमांड बाकीचे आसा हे पळय स्पीकर हे पळय रातभर बसून काडल्या कितें करपाचें आमी 7-7 मिनटां उलयला अरे मुखेलमंत्र्याक सांगपाक जाय तुमी की थोडे शिफ्ट करचे म्हणून आमकां हे उलोव नाका 20 मिनटां टायम वेस्ट करता अर्देवर तरी जाय आमकां मिनिमम अर्दवर ना 20 18 मिनटाचेरूच मारता स्पीकर इतले कितें करून फायदो तर इतले काडला म्हणून बेगीन उलय फास्ट स्पीकर सर
ताका रोखडेच करुया. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता 83 विलेजीस हांकां वॉटर सप्लायचो प्रॉब्लेम आसा. जो उदक जे आसा ते टायमली मेळना आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलेलें की मिनिमम 4 वरां वॉटर सप्लाय आपूण दितलो म्हणून, जो एश्युरन्स ह्या हावजान दिल्लो. स्पीकर सर, हो जो रिप्लाय आसा तितून क्लियर कळटा की 83 विलेजीस आसा तांकां लेस दॅन 4 आवर्स वॉटर सप्लाय येता. आतां तितून आमची विलेज आसा, आमची नावशी विलेजीक 1 वर येता, आमची कुरका विलेज टँक जी आसा ताका 2.3 आवर्स जाता, आमची नर्सिंग एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट जो आसा ताका 1.3 आवर्स येता. खूब फावटी ते फोनूय मारता. स्पीकर सर, तशें पालेम जे आसा ताका 2 वरां येता, आमचो वडवड जो आसा तो 1.3 आवर्स येता, आमचो शिरगांव आसा ताका 1.3 आवर्स येता, आमचे पिलार आसा ताका 2 आवर्स येता, आमचे विलेज भाटीम आसा ताका 2 वरां येता, आगासायम आसा ताका आगासायम सुल्लाबाट आसा ताका 2 आवर्स येता, जुवारी वाडो जो आसा ताका 2.3 आवर्स येता, आमचे विलेज भाटीम जी आसा मोवला ताका 2.3 आवर्स येता, आगासायम सुल्लाबाट मोयता हाका 2.5 आवर्स येता. स्पीकर सर, इतले कमी जे आसा उदक आमकां येता आनी थोडे अशे गांव आसा जसो की आजगांव सारख्या गांवान ऑल्टरनेट डेज येतात 4 वरां, जो अंजुना आसा थंय ऑल्टरनेट डे 4 वरां येता आनी वेल्ला काणका हांगा ऑल्टरनेट डेज 4 वरां येता. अशे कितलेशे गांव आसा. सो स्पीकर सर, इतले गांव म्हटल्यार हो क्लियर कट हे डिपार्टमेंट एक्सपोज करता. कारण कितें आसा की हो डिपार्टमेंट कनेक्शनां दीत आसा, नवी कनेक्शनां ग्रांट जायत आसा, पण हेंचेर एक्शन कांयच ना. आयज सरकाराचो एलिक्यूज रिप्लाय येता की आमचे कडेन वॉटर शॉर्टफॉल आसा. सानंद्रे मतदारसंघात 2 MLD वॉटर शॉर्टफॉल आसा, मात हांगा परमिशन ग्रांट करीत आसा. आयज मेगा प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट करता. तुमी 39 हाडले, 17 हाडले, ग्रांट चालूच आसा. सो स्पीकर सर, आमी म्हणटा की जेन्ना पर्यंत वॉटर एबिलिटी सर्टिफिकेट मेळना ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन जी आसा ती कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवची न्हू. आनी कॉलॉबरेशन 1 आनी 2 हेंच्या दोगांनी कॉलॉबरेट करपाची गरज आसा. एकामेकाड उलोवपाक जाय. कित्याक उलयना? दोगांनी सांगपाक जाय की बाबा उदकाक प्रॉब्लेम आसा, आपूण तुका परमिशन दिवंक शकना. मात हें जायना स्पीकर सर. हें करूंक म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आनी जो दुसरो आसा विश्वेश राणे ह्या दोगांनी हेजो हातभार लावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच जी विलेज पंचायत जी आसा, लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी, हांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय स्पीकर सर. आयज तें जायना. सो हांव मागता, मुखेलमंत्र्या कडेन मागता आनी DCP मिनिस्टरा कडेन मागता, ही गोंयची हालत, ही लोकांची हालत आसा, ही मातशी पळोवन घेवची. स्पीकर सर, आमी आतां दुसऱ्या डिपार्टमेंटा कडेन या, ते म्हणजे स्पोर्ट्स. आतां स्पोर्ट्स हो खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी तितून आमचो एकटो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा. ताका स्पीकर सर तो फिजिकली डिसेबल पर्सन, ST तो. आनी स्पीकर सर ताका कॅश अवॉर्ड्स गावल्ले स्पोर्ट्समॅन म्हणटात इंटरनॅशनल एंड नॅशनल चॅम्पियनशिपाक आनी मेडल गावल्ले. स्पीकर सर, ताका कॅश जो अमावंट आसा तो ऑलमोस्ट 2,17,000 हो पेंडींग आसा. स्पीकर सर, हांव मुद्दम तुमकां टेबल करता. जो एंटायर अमावंट आसा हो मुखेलमंत्र्यान सांगतो तो केन्ना क्लियर करतलो, कित्याक आमकां खूब फावटी तो परत सांगीत आसा की आयज स्पोर्ट्समॅन म्हणून ताणें कितलींशीं नामणां घेतल्या पूण तो टायमली तांकां मेळना. स्पीकर सर, आमी पळयता की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो कितलोसो फंड जो आसा तो अनयुटिलायज उरलो. आयज हे अशेंच कितलेशे फंडूय ते हांव सांगून वयता, बट पयलू अनयुटिलायज पळोवया. 2017-18 58.49 crores अनयुटिलायज. 2018-19 97.71 crores अनयुटिलायज. 1920 193 crores. 2021 214 crores. 21-22 183 crores. आणि स्पीकर सर, हे इतले जो अनयुटिलायज बजेट उरला, आतां फुडें पळोवया आमी की ग्रांट्स जे डिफरंट एसोसिएशनाक ग्रांट्स दिवपाचे आसा ते कितले पेंडींग उरल्या. स्पीकर सर, आमी गोवा एथलेटीक एसोसिएशनाक पळयता की 22-23 1,90,000, मागीर 23-24 2,58,000 आनी 24-25 1,20,000. मागीर बाकीचे अशे कितलेशे एसोसिएशन आसात. आमी पळयता की गोवा सॉफ्टबॉलाक 4,73,000, आमचो गोवा टेनीस टेबल टेनीस हाका 5,74,000, गोवा आर्चिंग एसोसिएशन हांकां 4,46,000 अशी कितलीशी आसात. गोवा फुटबॉल एसोसिएशन अरावंड 28,57,000. म्हटल्यार इतलो जो अमावंट आसा स्पीकर सर, अशी बाकीची आसा तांकां पेंडींग आसा. सो जेन्ना अनयुटिलायज बजेट जाता तो अनयुटिलायज बजेट हितून यूज करपाची गरज आसली आनी हेंचो जो अमावंट आसा हो बेगांच्या बेगान क्लियर करचो ही मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमच्या कुरका गांवान, कुरका बांबोली विलेज पंचायतीन थंय ग्रावंड नासलो आनी ताकाच लागून आमी एक प्रपोजल घातलो की थंय ग्रावंड हाडचो. हांव मुखेलमंत्र्याचे अभिनंदन करता की तांच्यांनी एक जागो आसा तो आमकां दिलो, पण अजून पर्यंत जो आमी फायल फॉलोअप करीत आसा, फायल आतां सद्याक फायनान्शियल एक्सपेंडिचराक आसा. सो ही फायल बेगांच्या बेगान मुखेलमंत्र्यान ती करून घेवची आनी
ग्राउंड आसा हो आमच्या कुरका गांवतल्या लोकांक मेळचो स्पीकर सर तशेंच 5 मिनटां दी 5 मिनटां सोंपयता स्पीकर सर सो आमचो गोवा वेल्याचो आनी तसोच ग्राउंड आसा तो 20/10/2021 एका हो कडर गावल्ली पण स्पीकर सर आयच्या दिसा पासून हो गोवा वेल्याचो ग्राउंड कंप्लीट जायना मातशे मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष घालचें जे करून हो ग्राउंड जो आसा तो कंप्लीट जातलो स्पीकर सर आतां आमी येवया फायनान्सान स्पीकर सर फायनान्सान आमी पळयता की आमी थोडे जे स्टाफ नर्सीस आसा तांकां बॉन्ड सायनींग केल्ले आनी तेंच्यांनी बॉन्ड सायन करून डिमांड केल्लो की आमकां एक्सटेंशन दिवचें म्हणून जो कंप्लायन्साक घातलो बट तो अजून पर्यंत जावना हे मुखेलमंत्र्यान मातशें करून दिवचें तशेंच आमची शिरगांव विलेज पंचायत घर जे आसा तेजें काम चालू आसा अंडर GSIDC हेंय पेंडींग आसा तो हेंय कामाचेर मातशें लक्ष धरचें स्पीकर सर आतां आमी ह्या जो RDN स्पीकर सर कितें आसा की जे पयलींचे जे स्टाफ एक्स एम्प्लॉईज आसा आनी आतांचे एम्प्लॉईज आसा तांकां 7th पे कमिशनाच्या थ्रू तांकां जो तेंचे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसली पण ते अजून पर्यंत जावना ते कितलेशे फावटी मुखेलमंत्र्याक बरयले ते सेंट्रल मिनिस्टराकूय तेंच्यांनी बरयल्ले आसा पण दुसरे डिपार्टमेंटान जो गोवा बोर्ड आसा जावं GPART आसा हांकां ते सॅलरीज जावं तेंचे पेन्शन आसा ते रिलीज केले स्पीकर सर सरप्लस बजेट आसतना सुद्दां जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या थ्रू धाडलेलो ऑलमोस्ट 5.40 CR सो आसतना सुद्दां स्पीकर सर तेंचे जे अमाउंट आसा तो रिलीज करून हांव हे टेबल करता तेंचे लेटर जे आसा ते हे मुद्दम तेंचे रिलीज करचे ही मागणी करता स्पीकर सर आतां हे आमी GRD स्पीकर सर तितून आतां आमी पळयता की एन्युअल इन्कम क्रायटेरिया जी आसा ती कंपल्सरी हे आसा ताका 8 lakhs कमी आसा सो ती 8 लाख रेज करची आनी स्पीकर सर तितूनच आतां कितल्योश्यो केसीस ज्यो आसा ते क्रायटेरिया फुलफील करपाक शकना आतां हितून कशें जाता स्पीकर सर ते करूंक शकना आनी ते स्किमीच्या अंडर बसना नाल्यार तेंचो डेटा जो आसा तो डेटा आनी रिकॉर्ड मेंटेन करना डिपार्टमेंट सो डिपार्टमेंटान मेंटेन करपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच आतां आमी पळयता कंपल्सनेट आनी हार्नेस केसीस ज्यो आसा त्यो 722 पेंडींग उरलेल्यो आसा 2017तल्यान आतां 2025 पर्यंत कितल्योश्यो पेटी ज्यो केसीस आसा त्यो पेंडींग उरल्या ह्यो केन्ना पर्यंत क्लियर जातल्यो हेजे मातशें मुखेलमंत्र्यान सांगचें तशेंच स्पीकर सर जो कोविड वॉरियर्स म्हणून स्टाफ जो आसा तो GMCन घेतलो स्टाफ नर्सीस जावं MTS जो बाकीचो स्टाफ आसा तो घेतलेलो आनी तांकां सांगलेलें की तांकां रेग्युलायज करतले म्हणून आनी मुखेलमंत्र्यान एक एश्युरन्स दिल्लें की सगळ्यांक एश्युरन्स रेग्युलायज करतले ते केन्ना पर्यंत करतले हेजी जाप मुखेलमंत्र्यान दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आतां आमी पळोवया जो होम डिपार्टमेंट आसा जो एक मिनिटान खबर 2 मिनटां दी 2 मिनट स्पीकर सर होमान आतां सद्याक आमी येवया सो होमान जेन्ना आमी पळयता की इन्क्रिजींग क्रायम आसा आतां वेगळीन सांगलें कितलो क्रायम वाडलेलो आसा तो आतां एक स्टॅटिस्टीक पळोवया जो ड्रग रिलेटेड केसीस आसा 2024 त्यो 126 जाल्ल्यो आसा आनी आतां टील डेट जो आसा म्हणल्यार 2025 टील डेट जो 88 आसा स्पीकर सर हो इन्क्रिजींग क्रायम कित्याक लागून जाता हे मुखेलमंत्र्यान सांगलें की मायग्रंट जे येता आनी तांकां लागून चड क्रायम जाल्लो आसा म्हणल्यार 98% जे आसा मायग्रंट इन्फ्लक्साक लागून क्रायम जाला सो मुखेलमंत्री हेजेर सोल्युशन कित्याक अजून पर्यंत हाडपाक शकना हेजे आमकां जाप दिवपाची गरज आसा कित्याक प्रत्येक वेळा हेच जाता की आमी म्हणटा की अशें जाता तशें जाता पण तेजेर सोल्युशन हाडपाची गरज आसा आनी जो मायग्रंट व्हेरिफिकेशन जो सेल आसा तो केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलो हेजी घोशणा आयज करची स्पीकर सर तशेंच आमचे हांगासर पुलीस स्टेशन आसा थंय स्टाफ शॉर्टफॉल आसा 20 सुमार स्टाफ शॉर्टफॉल आसा ताका लागून केन्ना केन्ना आमकां स्टाफूय टायमार मेळना सो हे स्टाफ केन्ना पर्यंत हाडटले हेय मागचें तशेंच स्पीकर सर आमचो होमगार्ड्स आसा होमगार्ड्साचो डिमांड जो आसा खूब जाणांक खबर आसतलो पण तांकां अजून पर्यंत रेग्युलायज करूना आनी तेंची सॅलरी पासून ओल्ड आसता मिन्स ओल्ड रेटीर आसा सो ती सॅलरी वाडोवन घेवची आनी तांकां रेग्युलायज करचो स्पीकर सर आमचो एक डिमांड आसलो आनी ह्या गेले ते फावटी मुखेलमंत्र्याक सांगलेलो तो म्हणजे फायर डिपार्टमेंटाचेर आतां GMC आमची आसा आनी थंय स्कुलींग कॉम्प्लेक्स आसा सो ह्या GMC प्रिमायसीस जावन आमकां एक फायर स्टेशन हें दिवचें ही मागणी केल्या आनी ही मागणी करून घेवची स्पीकर Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved in my name. Speaker sir, for the progress of our state, we must rise above party politics and work collectively. It is the duty of the Honorable Chief Minister to ensure equal attention and development across all 40 constituencies, giving due consideration to the elected representative while undertaking any development work. Speaker sir, though the Honorable Chief Minister has indeed addressed many issues concerning to my constituency and which have been taken up for the welfare of Kepekars, let me clearly state that these works were accomplished
by my personal follow-up with the Honorable Chief Minister, and for this I would like to extend my heartfelt gratitude to the Honorable Chief Minister. Speaker sir, demand number 41, Sports and Youth Affairs. Speaker sir, in my constituency, I want to bring to your notice that there is only one sports complex which is there in Kepe. Now we are talking about the 3rd district. And among this, the honorable member, Mamgelo Kabarala Madezait Basabus Zali. And there is one sports complex till date. During the first session, when the session started, I put a 0 hour guideline that the sports complex is in a very pathetic state, and it's almost now 10 days. The state of that swimming pool is the same. I want the Honorable Chief Minister, who is holding the sports portfolio, that he should come clearly and state, till after taking up in the assembly session, floor of the house, this state of this sports complex, particularly this swimming pool, is the same. That means, Magistrat officers or whoever is there in the department who takes note of this. So it is a very serious issue, Speaker sir, because there are many young talented sports person, Speaker sir, want to pursue their career in sports. But when this type of things happen, they are like in darkness. A sports complex which caters not only to Kepe, to Kuchore, to Sange, and when one sports complex is in a very pathetic state, कितले वर्षां जाले म्हाका सुद्दां तेका लायट आयतलोय चल नाही. एक वॉकिंग ट्रॅक केला. That is done now when I took over. जिमनियम आहा तेतून कांयच इक्विपमेंट्स नाही. स्विमिंग पुलाचे वयल्यान टायल्स गेलो आहे. Maintenance of the washrooms in a very pathetic state. म्हाका सुद्दां हांव तरी हिन्या ऑपोजिशन रुलिंग दोग जाण आमदार आहा, एक मिनिस्टर आहा, एक पयलींचो मिनिस्टर आहा. At least they should force the government to look into this sports complex. कित्याक येस ना की ऑपोजिशनचो आमदार आहा, रुलिंग आहा तेम तरी सांगपा जाय. Speaker sir, in fact, I urge the Honorable Chief Minister within this coming week to take serious note of this. Because Speaker sir, whenever national games are games youth from this constituencies like Kepe, Sange, Taluka, Amgela Kankon have got the highest medals. And after, without having so much of facilities, and just think if we have this good facilities, Speaker sir, I want to thank the Honorable Chief Minister and then Sports Minister Govind Gowde. We had a ground called Diam ground. After almost 3 years of follow-up, ground start but after almost 5 years, these 3 years and previous 2 years, the ground, a small ground has been completed and we are just waiting for to have the inauguration. Govind Babaspa allo त्यांना नाव लेख घालले but ना झालो. आता Honorable Chief Minister, let's see 8 तारखेर कोण घेतो त्याच्या उपरांत we are waiting for that inauguration. So I thank the then Chief Sports Minister and Chief Minister to get this work done. Speaker sir, there are places in Kepe, the last big constituency, and leaving these 2 grounds, we don't have a ground in Morpilla, Fatorpa, Khola. And it is my sincere demand to the government, so give us a good ground where the youth can spend their time. Otherwise, the youth, then we say gambling, drugs, all this, all other bad habits. So let us all come together, and the Honorable Minister and Chief Minister has to put special attention on Kepe. Speaker sir, demand 43, art and culture. Speaker sir, for the first time when I became an MLA, I in fact requested for a similar type, I'm not saying a similar type like Ravindra Bhavana Bachchan. We need a place to showcase our Nish Goinkar, ST Bhavana, Bakicha Loka, their Kala, showcase Korpa, we don't have a place. So I urge the government, because we have land in Kepe, Zomin na is na acquired land. So I think so the Honorable Minister can focus on that and give us a small space where our youth, talented youth, and others can showcase their talent. Because Amgele Kepe Madar Sangha Maksota, Amgele ST Bad, folk dance, yeah, Baki local art form,
in Bharpura. So sometimes during the fugdio bin gata, but they don't have a proper place to showcase. So I urge the government to give us a places there to construct a similar type of Ravindra Bhavan in our constituency. Speaker sir, demand 85 rural development. So rural development word itself says that department is to upbring rural areas. But Magusta Amgela Venzi Banjala Chinmay Mutto, Magsada Eklo JE and he is not capable of holding so many consciences. So I don't know why government is not appointing more JEs to do that work. He takes the work, he is not capable, but Zaina, he is stressed out. Zaina, there are almost after so much Magsada Fatlan Lavan, they got a follow up on. We have just got in 3 years, I've got just 4 files approved from him. Tender amount, Kola Mutam Dela Wati setting. So Magsada engineer Nai or Sarkar is not capable, I don't know. Because you the only engineer who is holding this, I don't know, so I think so RDA is a department who can do some development in the rural areas, but I think so Sarkar Huintari Fatpota. So I urge the government to follow up this, give us more engineers so that they efficiently work Kurpada. Speaker sir, Janna demand number 6 election. I want to bring to the notice of the House, there are serious concerns regarding migrants residing in Goa who possess ID cards not only from Goa but only from their native states. It has come to my notice, Speaker sir, that certain individuals, they have voting rights in both the states. They are like Rajasthan, they have their voting rights there, and in Goa also. It is a clear violation, Speaker sir. And I want to urge the government, BLO they have to take serious note of it. Boson, Opsam Boson, the BLO kam korba nahi. And I want to bring to your notice, before our 2022 elections, 2021 and then municipal elections are in Kepia. Eku Goracher, more than 150 names were put on one single house. When it came to my notice, that time I was not an MLA also. It was the municipal elections. When I came to my notice, 150 plus on one house number. Goracher, believe that apna, otherwise tenna deputy collector allo, mamridar allo, so on one house number. So after I brought to the notice, these names were deleted. Speaker, bogus voting muti amgel mangsa Kepia Bharpura and not everyone. There are few people, I don't want to name those people. Then election time at the voting atai and then basinusan bon atai kanchala election amin and match kodai. Maka now givanaga, but I urge the government, Kepen Madar Sangha, Kepen Deputy Collector, Mambidar Enga, Soglam, Maksa and Chopade, Eve, and in particular town area sold bogus and Baki Amgela, Vade, Gawani Nai. Town and the bogus voting and the Maksada government to be serious. Ida Yankiza Jana Mot Matato Munisa, Horace Wapan Kona Mot Mato. Mot Manto Pans or some Nudonata. So a Konaku Ale, Dole, Mot Male Postile, Dale, Sapazena. So I think so government has to be very serious and take strict actions against this. Speaker sir, Jana demand 14 Goa Sadhana Jolida. I had requested Chief Minister Magille ki Velenkini Amka, Jana Borpur Goinkar with I think a Goa Southern Galmund. I think so government is putting Amgela Ayodhya Goa Southern Gada, which is a very good thing. At Pandarpura, Puerami Soglan Magila, definitely is opposite. So since Velenkini, I urge the government, Kitabu Zomin Tinga, and I'm going to basically high rate Aspana Tinga, Unia Poisan, even if they give us something, a committee charge, we will try to find out space close to Velenkini, and then we want a place where Goinkar, not only Catholics, everyone goes there. So I urge the government to have a Goa Southern there, because it is need of the hour, Kitago Janata, Atakir Fesatlan, Loka Hotel Mene, Gori Vidavan, Bailan Nitai. So Kitlan dormitory system or room system, who can afford minimum charges then Magsa and Galpaji Goraza. Speaker sir, when we talk about police, Magsada, definitely I don't want to blame, but Zaitpat police are going to blame Kodai. Everything you cannot blame, but general public also have to be vigilant when things happen. But migrants, because today itself in the morning, एक कार सर्विस करपा एकला आमगेलो तारोटी बाव 3 दीस पयलेलो. He went to do his car service at a car station. He had $10,000 in his tool,
and to puttun el mutrich when he was supposed to take the car in Tilamolar, Bob Cabral Operasuli, $10,000 na dele. Then the person called me up, I called up the PI. PI and that don't allow $7,400 and don't other charge not really. So this is the state. I don't know, verification is very important. So most of the migrants in Borput Tras are either we have told migrants at the utensil, bedsheet, gain bomba, they time to do the survey. I feel that whenever the cops see them, on a beta police binai de, think of soon, think ID, VD and so at the end of the day, Kappa Fatim gold shapat chori dali. Azun think that pata melna, think gold melna. So I think so police have to be very vigilant. Anik, when I talk about police, Magdasta, we have short of staff. I think so superiors also here. Honorable Chief Minister has to see Amgele, Kunkole police station are short of staff. KPM police station short of staff. Vehicles are not there. Vehicles are just with 1 or 2 vehicles in Kunkoli because the area is vast, a big area. So I think you'll have to provide more vehicles to Kunkoli police station. More I am talking about Kunkoli because it covers right from Kola till Kankon until Betul, Chinchini, Silni, Barshe and then Adne. So just see that we have a good PI Amgelo Kunkolia, but definitely vehicle and staff is need of that. Speaker sir, I had urged the government, Honorable Chief Minister, to have an outpost in Betul. Since Betul Kanangini is developing, we have a big ONGC is coming up with a huge infrastructure. Now, henceforth, Energy Week will be celebrated. It will be a fixed destination. Energy Week, big event will happen in Kanangini in ONGC. I feel the Chief Minister who has promised me to have an outpost there because Swatya we have placed. I think so inspection was done. I don't know how the file where it is reached, but I urge the Chief Minister to take up this seriously because there are more development projects which are supposed to come in IDC in Kanangini. So I urge the government to have an outpost there because that is need of the Speaker sir. When you talk about gambling and Zaitan Ulele Draxambazal and Goya for bad reasons, bad things, it has been very sad to say the Goa Amgele Itli Bore, people come from all over the world. When bad things come into picture that Goa has been highlighted as different, I don't want to speak. But bad things, whatever we speak, it goes out. So see that the government and the department takes necessary actions. Because end of the day, Goa is dependent on tourism industry. And when mining has stopped, tourism is the only source which majority of people earn now. I feel the department, I don't want to blame, but definitely, yes, end of the day, when something happens, the government is blamed, the department is blamed. But please see that our beautiful Goa is kept in a good way. Everywhere it is projected, it is safe. Today also that news came of that lady. I don't know what is the reason behind it, but definitely this bad news shouldn't go. It shouldn't spoil the reputation of our beautiful Goa because we all love. Might be we are different with our party lines, Muchi party, but end of the day we are all Goinkars. So we should see that Goa is our center. So adoption So we should see that Goa has been protected. Speaker sir. When I talk about traffic management, so the Barley, we have a junction where the 4 roads are there. I urge the Honorable Chief Minister, Barley, Amgal Chief Minister, Deola Minatan, Fatorpa, Itli, tu etach, Dewa bin, Poire Party, tu Bauji get them Yastona, Ratigode. So this board thing a problem jata. You keep a fixed thing, a barik so ki ek lan be 24/7, Barley we need police there. For traffic, because it is so congested and people park on the main road. See that you seriously take this. I have praised you also. Adoption. So whatever is done is done. Adoption Speaker sir, when we talk about public works, Speaker sir, yes, Vaula Rosto, definitely
after so many, after liberation, म्हाका वावला एक गांव रस नाशिल्लो. So again I thank the Chief Minister. और रस तो आज जाला and verge of completion. थोड़ा काम होला and we will complete it. So I thank the honorable. Actually बाब निलेश आस्तवणे start झाले the process आणि CM आता ते मुखार येयला. So I thank the Chief Minister. But in the same way, yesterday आज सगळ्यांक सांगला ऑर्डर सगळ्यांनी मगे साईन मारले म्हणून. But साईन मारले तो मातसो फायनल ऑर्डर दिन 20 मिनट दिव. ऑर्डर दिन यो काम जावपा जाय. So I urge the Chief Minister काल फायल मारले तो मातशे मगेल्यो ताबडतोब कामां रस्त्याचेर जावपा जाय. स्पीकर सर एक हांव तुका एक केस हाडटा जेन्युइन केस म्हाका स्वता इन आमगेल्या खोला पोपय दाड्यार मुट्टिंगा स्पीकर सर मातशें चीफ मिनिस्टर आयकपाचें पोपय दाड्यार आमगेलो शाब्बा म्हूण आहा तेगेले ऑलमोस्ट 10 years बॅक 10 वर्स पयलीं तेगेले प्लांटेशन झाड बीन मारली बिकॉज एक्विजिशन रस्त केलें म्हूण नाल बीन फोडले तेन्ना सुदीन बाब आलो PWD मिनिस्टर पोपय दाड्यार उगडास आसता तुका तूं आनी आमगे पयलीं आसलो तो आमदार तूं एक नाल बीन फोडो थिंगा नाल फोडो तेण बाबड्यान आपणागे झाड मारली साब्बा मान पोपय दाड्यार आज पासून चोयल्या ती फायलू ना गायब थिंग फायल लँड एक्विजिशन जालां तूं हे नाल फोडो नाल फोडपाचें केप्यां भरपूर कारस्थान चलतालें नाल हाडो फोडो नाल म्हणटा आमगेलो श्रीफळ देवाले तो एकूय कोण फोटाय तो इंगारे नाल पूण 10 तरी नाल फोटाय ना तो नाल्लो ना तो ना हाँ नाल रे तुम नाल पण लास्टाचो त्यान उलोवपा लायनाका तेगलोय बाबड्यागे तुम नाल मागीर चीफ मिनिस्टरान केलो कित केलो तो खबर आहा तुका तूं नालाच्यान वयनाका तुवें बुराक घायल तेगे नाला मागीर 2000 रिकॉर्ड एडॉप्ट केला ओके स्पीकर सर दिस थिंग सारकें तुवें बुराक माल मरे चीफ मिनिस्टरान बुराक मारलो स्पीकर सर हे खेडे दीस पोपय दाड्या हो रस्तो तुका मुद्दम सांगता तुगे डिपार्टमेंटाक PC आहा हिंगा PC बरें काम करता ना म्हणा फायल रोकडो सायन मारतो देव बरें करूं PC कुय कित्याक काय ना म्हणा स्पीकर सर ह्यो मातशे हे खेड्याचे हे पोपय दाड्यार हे मातशे चोवपा जाय तुवें बिकॉज त्या मनशान ऑलमोस्ट तेगेली 15,000 स्क्वेअर मिटर जमीन पेडे केल्या बिकॉज ऑफ दीस स्पीकर सर आमगेल्या हितूंक Speaker sir, I just want to bring to your notice. ये आमगेले you had a Goa Recruitment and Employment Society. तितून 10-15 वर्सांनी पयलीं भुरगीं काम करताले. In 2000 म्हाका स्वता तुवें तेच फाटल्यान you have taken them तांकां absorb केले into society. आतां पर तुवें 15 वर्सां कोणाक केलें तांकां तुवें हें केलें on a temporary basis. तांकां but these people who have worked in आमगेल्या Goa Recruitment and Employment Society पयलें those years will be considered. What you will want to just give us the answer because आतून 2 वर्स consider पयलीं 10 वर्स तेगे गेली because एक particular case आमगेली ह्या भुरग्याली सुभाष एस वेलीप म्हूण he was kept as I will place ह्या भुरग्यागे मातशे गरीब तो सारको I will place it on the table just see speaker sir जाले when I come to the home guards speaker sir except 30 भुरगे होले येऊन दी तुका 130 भुरगे होले who have worked more than 15 years home guardaचे तांकां कोरेन गे speaker sir when I speak about fire and emergency म्हाका स्वता डायरेक्टर तुगेलो बरो काम करता बाब रायकर आता चल 20 मिनटांच्या तू आता थिंगा ONGC कोडे आमकां फायर स्टेशन ना you are getting so much of development there सरकार कोता but see that you place a fire station and speakers mean I thank the honorable chief minister अनेक पाट कोता मासे परंपरा जाणल्या काबार कुडोय ना स्पीकर सर कुडोय मुटिंगा वॉटर लाइन 1 crore 20 lakhs तू अप्रूव केल्या कोण कितें म्हणून you know very well we have followed up with that water pipeline in कुडोय आमकां सळारी उदक नाशिल्लें ती वॉटर लाइन जाल्या वर्क आउट केल्या थँक यू फॉर इट स्पीकर सर आणि तुका टीम दिला एक मिनिट स्पीकर सर राव आमच्या नॅचरल उदकाक जे स्प्रिंग वॉटर आहे तांकां तुम्ही बिल धाडाय एलेक्स बापराव बिल धाडाय व्हॉट इज टू बी डन झोरी उदकाक तुम्ही बिल धाडा हाऊ इट कॅन बी पॉसिबल फॉर मेंटेनन्स बीन फॉर मेंटेनन्स उदका बिल धाडा हाऊ इट इज पॉसिबल सर ना मिनिमम
लास्ट बहुत मारपाने उलयता बिकॉज सर बाबा हेल्टना म्हाका सुद्दां चीफ मिनिस्टर बरें जायत पाट दिसती पडटा म्हाका हें उलोवपा आहा तें वत थिंग वचून उलयल्यार बरें तुवें स्पीकर सर स्पोर्ट्स आनी उलयता आसतना आज डिमांड्स सपोर्ट करता आसतना स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्साचेर आमगेलो कुडतोरी ग्रावंड पडे आहा तें तुवें मेंटेनन्स काम घेतलां आय हॅव टू थँक द ऑनरेबल पयलीं स्पोर्ट्स मिनिस्टर एज वेल एज द चीफ मिनिस्टर आनी आतां फायनान्शियल सँक्शना लागून दोनी फायल उरल्याय सो I would request the chief minister दोनी क्लियर कर म्हूण I've already told the chief minister आतां परतून एकदां हिंगा मातशें एक एश्युरन्स दिशें आमगे एक फायल सय्यद सबुद्दीन म्हूण तेगेली फायल आहली रिगार्डिंग ही फायल आतां इट वॉज केप्ट पेंडींग बिकॉज ऑफ नॅशनल गेम्स तेगेले मातशें क्लियर करचें I will write to the chief minister to get the sanction done for it. Speaker sir, आमगेले पायपलायनीचे PWDचे उलयता आसतना बिफोर दॅट फर्स्ट आय टेक दीस आर्ट एंड कल्चराचे उलयता आसतना म्हाका एश्युरन्स दिल्लें वेस्टर्न म्युजीक ब्रांच इन साउथ गोवा तुमी करतले म्हूण सो आय वूड रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर परतून एकदां आय एम रिमाइंडिंग द चीफ मिनिस्टर दॅट ही विल टेक अप दॅट साउथ गोवा ब्रांच साउथ गोवा तुगेले वेस्टर्न म्युजीक डिपार्टमेंट ऑफ वेस्टर्न म्युजीक ब्रांच करपाक कला अकादेमी आहा तो थिंग एक साउथ गोवा करपाक स्पीकर सर PWDचे उलयता आसतना PWDचे आय हॅव टू थँक द चीफ मिनिस्टर एज वेल एज द प्रिवियस मिनिस्टर खबराल एज वेल एज द प्रिवियस तुगेले ऑल आमगे इंजिनियर JEE ट्रान्सफर जाले EE कोण ट्रान्सफर जाले ते सगल्यांक इन्क्लुडींग द PC एवरीबडी कित्याक वतीन सगल्यांनी whenever I have gone to them I'm a person who takes the files from table to table and I have got good cooperation from them. Right? File munge jale. Part of the work have been done. Work orders have been given, no doubt. We have got almost 17 works completed in planned works. I've got at least 35 works in completed. 35 works not completed, tendered and partly completed. I've got almost 35 works in non-planned, and some of the files I have moved which are waiting for financial sanction, some administrative sanction I've got. With that, the major work will be complete. But as far as water supply lines, we have a replacement of pipes, which is the major work as far as water pipelines is concerned. I'm getting Zaitorsa water pipeline, they are completely dilapidated condition. So I have taken a full replacement of pipe, which has to be done now, because we can complete the hot mixing in before the next rains. I know lot of criticism is there, underground zalna, anikit zalna, but part of the work is balance. Some more tenders for restoration work is pending. So I would request the chief minister, Mashi clear Gurpa, it got pending, no doubt, because of the late work that was done just before the rains. So now we cannot do much of the work. Maximum we can do is partly repair. Because of Maina Gurturi police station kam tenders but it is kept pending. I would request the chief minister to direct the officials to see what is, we'll take a review meeting and see where is the work. Come Zalemun, tender Zalemun Zaina, come complete Zapade. Sewage work, I was to thank the minister as well as the chief minister, Puilins minister, because we have given almost 900 connections in, we have given in Gogol, that is housing board area. All which were, all works have been tendered, work orders have been given. Now lately some more work orders have been given, and part of the work of the housing board could not be done because of this work balance. Hot mixing zauna because of the pipelines and because of the gas pipelines. So I would request the PWD to follow up with them. There is one road, ek Hasha ek road right in front of the Mutt area, so called Akko road 10 Angela, Akko road 10 Angela. Excavate kela, full road is gone. So I was just talking to the EE, तो ओगड़ा पास कोण आखें सोलिंग करपाक आनी आखें कंप्लीट करपाक. स्पीकर सर, फायनान्सान म्हाका आतां थोड्यो फायल आहाय त्यो मातशे मगे क्लियर करून दिवच्यो. प्रायमरी हेल्थ सेंटर वर्क केलां कुर्तोरी GSIDचेर. I think that work also is been going on. I would request the chief minister GSIDC को मातशे to put more effort and we see that complete the works. Talking about there is one sewage line कडे एक near Srichand Farsa कडे एक road हा एक major problem हा. आखे पावसाचं that's the lowest area. सगळे sewage water काढता things and जाता manhole and भायर येता.
So I requested sewage to make an additional line. I had raised this issue in the PWD here last time and this time also. कि एक sewage line 3 meter भितर हा, ओगणीस 5 मीटराचेर 7 meter भितर हा. So diversion of that sewage line has to be done to be connected to another line ahead of the road, because that level and this level is coming almost the same. So I would request एकूच काम थिंगा ते उदका डायवर्शन फेल जाता जाल्यार ते केशे भाशेन करपा जाय. I have written to the PWD as well as the Chief Minister to get it done. Because sir, होमाची उलयता आसतना there are a lot of issues. There was an acid attack in Dargad. Like that, there are many issues. How can police restore the how police has to restore his image in front of the public? That is the fight. That is the that is the first thing that the police has to, that's the first thing police has to face. So I would request the police, the Home Department to be more proactive. Not that they are not doing work, but how to, there are so much, criticism. There is so much of criticism. The police are not acting. So I would call upon the police how to avoid the crimes, how to change the face of Goa. Free, anybody comes and thinks that Goa you can escape. That has to be the motto of the police, to see that people who come to Goa should not feel free to do what they want. That has to be the motto of the police. Not that they are not doing work. I am not here to tell you that they are not doing work or not demeaning them. There was an FIR, there was a motor vehicle accident in 2022. The investigation the party Sartanj complaint gota. So I would request the police. I have written to the Chief Minister to inquire. I would request the police and the Chief Minister to again look into the matters. Land grabbing and fraudulent transfers. There are so many cases. Charge sheet zala, no doubt. Investigation complete. ESO cases, Maksada, police should see that it reaches to logical end. I would request Honorable Chief Minister, hunchi logical end ache paule ek case ti sangochi. Itago huitari that this will be the thing that will deter others from doing it. Speaker sir, the big challenge before the police also is the drugs. No doubt, a lot of drugs cases, a lot of drugs. There have been a lot of raids and recovery of drugs. But recovery of drugs doesn't mean that the drugs has reduced. So I would request the Chief Minister to be little more, get the police to act fast and see that our state becomes a drug-free state. Speaker sir, talking about protection to journalists, एक incident झालो sometime back. आमगेलो एक reporter संतोष मिरोजकर तेगेलो photograph तेगेलो camera आणि तेका he was badly beaten up by the police, the RIB police. I don't know, I'm not sure which is the police, but Kolwa circle while clicking snaps. So I would request the police to next time, in spite he telling the police that I am a journalist, his charge is that he has been beaten up. I would request the police to stay away from this type of things, because it is a blot in the public eye as well as in democracy. Speaker sir, talking about in fact protection to journalists is one thing which we have to do. Speaker sir, like that, so that they should be able to, and not only that, the onus of responsibility lies on the journalists also to see that there is free and fair journalism also. So I am talking of both ways. Speaker sir, I will not speak more since we have been given and I have restricted my time. I would request the Chief Minister only the demands on sports and PWD works, as well as giving financial sanctions and my projects. Since I had promised the people of my constituency that I would restrict to my constituency taking up my work, so I would request the Chief Minister to give me assurance on all my works in Putturi constituency. Thank you, Speaker. Member Cruz Silva. Speaker sir, I rise to support the cut motion, oppose the demand. Demand number 42, sports and youth affairs. Speaker sir, आमची वेल्ली constituency आती, सगळे जायते sports personalities
जावन गेल्यात आनी आतां बरे प्लेयर्सूय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक आहाय. आमची लायन आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जायते ग्रावंड आहाय तितले कांय ग्रावंड आमचे इनकम्प्लीट आहाय. एक 4 ग्रावंड मेन्शन करता आसतना पयलो आमचो आतां एक विलेज फुटबॉल ग्रावंड फोडे कांटो जायती वर्सां जाली. हो स्ट्रक्चर जाल्लो आहा पूण आजून तेजे प्लेइंग कंडिशन टफ ना आनी तेजी सेकेंड फेज जालो ना. जायते फावटी हांवें डिमांडाक एका एसेंब्लीन घायलो आनी डिमांडूय केला हो सेकेंड फेज चालू करची म्हणून पूण आयज पासून ती चालू जालो. आयज तेजे थिंगा गेमी खेळपाचे स्टार्ट जायना आसतना थिंगा मेंटेनन्स कॉस्ट स्टार्ट जालो. थिंगा कंपाउंड वॉल पडले हांवें तेजे वॉटर पायपलायन आहा तेय डॅमेज जाल्ले आहाय. थिंगा म्हणून ते इलेक्ट्रिसिटी आतां डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन तेजे टेंडरूय घायलो आहाय. सो तेज्या पयलीं हांव मागतालो म्हाका एक कन्सल्टंट दिवचो जे सेकेंड फेजीक आमी प्लॅन करुया तेजें कितें घालपाचें आमचें एक्चुअली प्रपोजल घायला कितें आमकां वस्तू जाय त्यो पूण त्यो आजून पासून आमकां कन्सल्टंटूय म्हणा तेजे फायल मुखारय वचना. तें जायना म्हणून आमी थोडेशें तरी हांवें काम स्टार्ट MLA ऑलरेडी फंडाचेर थोडे आमचे वॉकिंग ट्रॅक एप्रूव केला टेंडर जाल्लो तेजें काम स्टार्ट जालें. ते भाशेन आनी कितें फुटसाल जाय थिंगा वॉलीबॉल ग्रावंड जाय जे स्केटींग जाय हे सगळें फूल फ्लॅश वर्क कंप्लीट जाता. ऑलमोस्ट ताका 20 crores मोडले आहले पयशे मोडलो आहा. बरो ग्रावंड आहा थिंगा 5000 तेजी कॅपेसिटी आहा. जायते थिंगा प्रोग्राम स्पोर्ट्स इव्हेंट थिंगा करपा जाता. हांव मागता हो आमचो बेगिनी जावचो म्हणून. स्पीकर सर सांजदी हावेर आमचो एक फर्स्ट फेज ग्रावंड घेतलेलो तो कंप्लीट जालो पूण सेकेंड फेज जो तेजो आमचे टर्फ घालपाचें आहा तेजो ऑलमोस्ट एस्टिमेट जाल्लो आनी तेजे टेंडराचे तेज कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपाचें कितें आहा तें पूण हे आतां फायनान्साक लागून उरल्या. तो जर जालो जाल्यार हो इनॉग्रेट जातलो आनी थिंगा आमचे थिंगा लोकांक खेळपाकूय मेळटलो कित्याक सांजदी हावेर ग्रावंड ना थिंगा बरे प्लेयर आहाय. स्पीकर सर तेजे भाशेन आसलो ना फुटबॉल ग्रावंड जायते वर्सां जालीं आजून पासून तेजें इनॉग्रेट जालें ना. इनॉग्रेट जायना आसतना चालू आहलो तो पूण तेजी सगळीं कंपाउंड वॉल मोडोन गेल्लीं हांवें. तेजे प्लेयर्स ड्रेसींग रूम आहाय ते मोडले. हांव मागता हो आमचे आसलो ग्रावंड आख्खे रिनोवेट जावपाक जाय. आख्खी कंपाउंड वॉल तेजे ड्रेसींग रूम आहाय ते प्लस ते ग्रावंड लेवल जावपाक जाय आनी तेजे जे ताकाय सेकेंड फेज प्लॅन केल्ली आहा ती कामांय तेजी स्टार्ट जावपाक जाय म्हणून मागता. स्पीकर सर तेजे पयलीं आमचें सालजोरा ग्रावंड आहा ताकाय अपग्रेडेशन जाय त्या ग्रावंडाचें. तो पयलो केल्लो तितलोच आहा ताकाय एक कन्सल्टंट दिवचो आनी थिंगा आनी कितें एड करचें तें जावपाक जाय. स्पीकर सर आयज CMाक एक एश्युरन्स जाय जे हे पेंडींग कितें काम आहाय ती पयलीं घेवची दुसरें आनी नवे ग्रावंड स्टार्ट करचे पयलीं हे कंप्लीट जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर लास्ट फ्रायडे एक आमचे ऑनरेबल MLA रुडॉल्फान एक रेजोल्युशन घायल्लें आनी बरें रेजोल्युशन घायलें पूण तें डिस्कशनाक येवना. जे कंपनीज आहाय तेमी CSRचे तेंचो एक क्लब करचो आनी एक टोर्नामेंटूय ऑर्गनायज करचो कित्याक म्हाका उगडास येता 1980s 90s तशेंच बॉम्बे जायते क्लब आहले जावं ते सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया महिंद्रा ONGC टाटा मार्फतला ते भशेन गोंयान डेम्पो आहले साळुंकार आहले आनी हे क्लबाक आमचे प्लेयर तांकां जॉयन जाताले. बॉम्बे सावन ते तांचे कोच येताले आमचे प्लेयरांक सिलेक्ट करताले आनी ते थिंगा वताले आनी तांकां जॉबूय दिताले. आयज म्हजें नांव पासून घेवपाक आमची आंबिलींच आमचो एक जानसितो म्हण आहलो तो एअर इंडिया खेळटालो टॉप पोस्टाचेर सावन आयज रिजायन जालो. तेजे भायर आगुस्तो डिसिल्वा म्हण कस्टम फुटबॉल क्लबाक खेळटालो आयज तो कस्टम ऑफिसर जावन आयज रिटायर्ड जालो. फकत फुटबॉल खेळोन ते कंपनीन घेवन आनी तेजे भाशेन दुसरेय आमचे मॉरिस आल्फोन्सो आहलो डेम्पोचो प्लेयर आहलो थिंगाच कोच जालो तो. इग्नेशियस आहलो तो साळगांवकारां खेळटालो थिंगा कोच जालो. महेश आहलो ते कोच जावन डेम्पो कोच जावन कोच जाले खेळोनूच. सो हे भाशेन जर कंपनीन जर अशें क्लब केले जाल्यार आमचे आयज भुरगे फुटबॉल जायते खेळटात पूण आफ्टर 25-30 जालें मागीर तेंचे कितें ते मागीर फुटबॉल सोडून दितात. जॉब गॅरंटी तो तांकां आहा जाल्यार ते जॉब सिरियसली ते फुटबॉल घेतले. आमचे कडेन ग्रावंड आहाय हे हांवें तूं प्लेयर सांगलें तें नांव ते ग्रावंडाक टर्फ आसूं न्हय तेन्ना गांवांक वच पासून नासतना शेतांत खेळून हे व्हडले व्हडले प्लेयर जाल्ले. सो हांव मागता ह्या असले कंपनीक CSRचे क्लब करचे आनी आमचे गोंयकारांक प्लेयरांक एक असो चान्स दिवचो म्हणून. स्पीकर सर लास्ट टायम हांवें घातलेलें 0 लास्ट असेंब्ली सेशन आमचो समाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आहा युनिवर्सिटी कडेन तो प्रायवेट पार्टीक दिलो पार्टी ऑर्गनायज करपाक. सो हांव मागता हो रिवोक करचें म्हणून. स्पीकर सर डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर हेजेर उलयता आसतना स्पीकर हांव आमचे तियात्रिसांचो उगडास करता.
ह्या तियात्रिस्टांनी आमची कोंकणी राखून दवरली आहा आनी आमची आयडेंटिटी म्हळ्यार कोंकणी. आनीक आमचे जायते तियात्रिस्ट आहाय आयज तेमी आख्खी लायफ त्या तियात्रांकूच दिल्ली आहली. आजचे जाणटे जाले आयज ते घरांत आहाय. थोडे हांव वळखता तेजें नांव काडलें आयज घरांत आहाय ते. एक पॅट्रिक दोरादो आसतलो, मायक मेता, डायना फेर्नांडीस, सोकोरिना फेर्नांडीस, पेगादो. आयज म्हाका दिसता तेंचे आमचे वचोन तांकां खबर घेवपाक तांकां कितें जाल्यार तेंचो नीड आसतलो. कित्याक तेमी आनी कांय केलो इतलीं वर्सां तेमी कोंकणी राखून दवरले, तियात्र राखून दवरले. हांव मागता हेजे भाशेन आनी कांय जायजां आसतले घरांत. सो तांकां डिफिकल्टी आहाय जाल्यार तेंची डिफिकल्टी आमी सॉल्व करपाक जाय. Speakers are speaking about a learning opportunity for artistically talented students. I could request that there should be a full-fledged college devoted to folk art and folk music, Western and Indian dance, and Western and Indian music, as well as a theatre art and film craft in South Goa. Speaker sir, तेज भाशेन उलयतात आमचे कार्निवालाक खेळ जातात जमनीचेर आनी जायतीं वर्सां चलतात. म्हणून लास्ट टायम तियात्र अकॅडमी गोवा अंडर चेअरमॅन एंटनी बार्बोस फर्स्ट टायम एक स्टेप घेतलो आनी एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोन खेळ तियात्र दिवप एक रस्ते ग्रावंडाचेर जाता ते. सो आमची पंचायत आसताय 8, एक 2 दिले जाल्यार एक पंचायत दिल्यार दुसऱ्या पंचायती आमकां क्वेश्चन करताय. सो हांव मागता हे 2 दिता ते एटलिस्ट एक पंचायत एक तरी दिवपाक जाय जाल्यार आमचे खेळ आमचे जायते ते डायरेक्टर आसतात, जायते थिंगा भुरगे थिंगा एक्टिंगूय करतात, तांकां एक चान्स पडटलो. स्पीकर सर, तियात्र कॉम्पिटिशन जातात ग्रूप ए, ग्रूप बी, कॉलेज लेवल, स्कूल लेवल आनी कॉम्पिटिशन हांवें ते तियात्रांनी चयल्ले आहाय. आतां ते कॉम्पिटिशना बरें वयतले मुखार कोण पार्ट घेतले जायते कोण म्हाका आयकपा येता ते प्रायजीस आहाय ते जजमेंट सारके जायना म्हणून. ते प्रायज जजमेंट सारकें जायना हें मातशें सिरियसली चोवपाक जाय. नाजाल्यार कोण जजमेंट सारकें जायना ते एक डायरेक्टर भायर सरतात. तेजे भाशेन हांवें आयकलां ग्रूप ए आनी ग्रूप बी फेब्रुवारी मार्चान कॉम्पिटिशन जाल्लें पूण आयज पासून तेंगे एवॉर्ड दिल्लें, तेंगे प्रायजीस दिल्लें. अशें करून डिले जावपाक शिरीपणा तेंगे कॉम्पिटिशन जाल्यार तेंचे प्रायजीस आनी कितें आहा ते रोखडेच दिवपाक जाय. स्पीकर सर, पब्लीक वर्क तेजेर उलयत आसतना आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायते रस्त्याची कामां जालें जावं ते आमचे सांजे दियाऱ्यो 15 वर्सां अशे रस्ते आसूं न्हय. जायते फाटी MLA येताले सांड मारताले वयताले. आमचे एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायते जाल्यो आमचे जावं ते सांजे दियाऱ्यो चिंचणी जाल्ले आंबेली वेळी ते रस्ते जाल्ले पूण जायती कामां अजून पासून पेंडींगूय उरलें. आमचे दिगारपारी सावजापा एक प्रपोजल आहा हो जो टेंडर जाल्लो पूण तेजे आतां वर्क ऑर्डर मेळपाक जाय. हांव मागता हेजी मातशी बेगीन दिवची म्हणून. तेजे भाशेन धाकटे रस्ते आहाय गांवांनी ते कितलीं वर्सां जालीं ते अजून जालें ना आनी फायल 3 वर्सां जालीं फायल थिंगाच आहाय. एक बागा आहा फायल येता वयता पोती येता आनी ह्यो आमचे जावचे तशें एक वॉरेल न्यू रोड आहा ह्यो आमचे मातशे फायल कितें खूंय आहाय त्यो मातशें बेगीन पास करून दिवचे म्हणून. तेजे भाशेन स्पीकर सर आमचे 2 रोड आहाय ते डिनोटिफाय जावपाक जाय. एक आतां आमचो सेंट मॅरीज ऑफ एंजल कॉन्वेंट चिंचणी टू प्रायमरी टू दांड्यावाडो ताळो 1 किलोमिटर पासून थिंगा तो MDR केल्लो आहा आनी एक्चुअली दुसरे सायडीन प्रपोजल हायवे गेल्ले आहा थिंगा हो डिनोटिफाय जावपाक जाय. आनी तेजे भाशेन स्पीकर सर आमी लास्ट टायम म्हाका रोड वेळणी कुंब्यावाड बिरतूर होय एक 25 मिटर्स केलो तोय डिनोटिफाय जाय. स्पीकर सर आनीक एक प्रपोजल आमी घायल्ले आहाय 3 कल्वर्ट आहाय ते सामके पिड्ड्यार जाले. 50 सोगटे तेजे रॉड दिसती पडटा. आतां थंय 2 अडेज वर्सां जालीं ही फायल डिपार्टमेंटाक ताका ग्रेनायटींग करपाक ते प्रपोजल गेला एज पर इंजिनियर पूण जावपाक जाय. एक आहा ती आमची कुंब्याभाट एक आंबेली आहा एक तळ्याबाण चिंचणी आहा. ही कुंब्याभाट आहा म्हणजे हेवी व्हेकल वयताय तेजेर ONGC कितें सगळे व्हडले व्हेकल वयताय ते कालवेटा वयताय. सो ती पडची न्हू पयलीं बेगीन जाता तितली रिपेर जावपाक जाय नाल्यार न्यू बांदपाक जाय. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमची प्रपोजल गेल्ले तेजे एस्टिमेट जाल्ले आहेत. एक आमचो हॉट मिक्सिंग जाल्लो ड्रामापूर मेन रोड टू सालजारा तेजे भाशेन वायडनींग आनी इम्प्रुवमेंट सुकालदें टू आसोलना ब्रीज आंबेली आनी आसोलना फुटबॉल ग्रावंड थिंगाय आमचे प्रपोजल आहाय ते हांव मागता अशें बेगीन जावचें म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 17 police. The police are supposed to provide assistance to the victim
and ensure that law and order is maintained. We have seen several cases where police are not providing assistance to the victim and instead either do not act or try to suppress the matter or try to frame the incident. Speaker साहेब, सो जायत केस जाय. आता एक केस सांगू सोदता ती आमची 19 February, 18th and 19th February 2024. एक इन्सिडेंट जालो आमच्या सांजे देयाला. आता सांजे देयाला इलिगल रोड करताले. JCB हाडले, लोक थिंगा एकठांय जालो. लोक एकठांय जावन म्हणजे पोलीस येयले आनी कलेक्टरेट मनीस येयले आनी ते इन्क्वायरी जाताली. मागीर कोणान येयले आमकां त्या लोकांय कोणान रस्तो कोत्ताय आनी कितें ते प्लॉटांतल्यान वताय तो इलिगली कोत्ताय तो तेन्ना एक छत्रपती शिवाजी महाराजाचो एक स्टॅच्यू थिंग इन्स्टॉल कोत्ताय. स्पीकर सर, तेन्ना 18th बहुत कन्फ्युजन जालें, थिंगा पीस डिस्टर्ब जालो. पूण 19th पत्ते आयकोता असो प्रोग्राम आहलो तेंचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो. त्या दिसा ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो सोशल वेलफेअर थिंग येयलो आनी थिंगा कन्फ्युजन जालें. कन्फ्युजनाक थिंगा लाठीचार्ज जाली. लाठीचार्ज जावन थिंगाच्या लोकांक मार पडलो आनी थिंगा जायतो लोक आहलो आनी लाठीचार्ज जालो म्हणटरीच 19 जालो म्हणटरीच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान एक स्टेटमेंटूय केलो आपल्या तेजे कोणाचेर केस करपाक नाका म्हणून. सो तेजेर ते कवर जाल्ले. पूण आतां ह्या वर्सा पासून सेम फेब्रुवारी 2025 सेम इव्हेंट थिंगा प्रोग्राम जालो आनी ऑल्टरनेटीव रोट घेवन तेमी तो प्रोग्राम बरे भाशेन जालो थिंगा. आनी सडनली आयज ते जेन्ना 2024 इन्सिडंट जाल्ले ते आयज तेका 27 थिंगा गांवच्या लोकांक समन धाडले आनी क्रिमिनल केस रजिस्टर केल्या. जेन्ना सगळें बरे भाशेन काबार जाल्लें आनी आयज सडनली एक केस रजिस्टर केला. सो हांव मागता government to intervene to ensure that the innocent villagers are not framed in this case. Speaker sir, information and demand number 56, information and publicity. Speaker sir, Goa has given birth to many great personalities. One such personality is Dr. Bernard Peris da Silva. आमी BPS क्लब जाण आसतली ह्या नांवान, पूण BPS तो कोणा नांव हें कितें तें आमी म्हाका आहलें. सो हे आमी हे BPS म्हणजे हे डॉक्टर बेर्नार्ड पेरीस दा सिल्वा तेजे नांवाचेर हो क्लबाक नांव घातलो आहा. सो he is one of the great Goan and was born on October 15, 1775. Dr. Bernardo Pires da Silva was a pioneering Goan physician, liberal politician, and the first native Goan to serve as governor of Portuguese India in January-February 1835 during 451 years of Portugal colonial era. His bust is installed at Saudi at Comunidade of Nerul. Speaker sir, heची जायत हिस्ट्री आहा आनी हांव मागता आमच्या डिपार्टमेंटाक हेची आतां 250th birth anniversary आहा. In order to pay tribute to this great Goan and one of the first elected parliamentarian, not only from India but Asia, I urge the government to form a committee to celebrate his 250th birth anniversary on October 15, 2025, and thereafter have an annual commemorative function and also request the central government to release a postal stamp in his honor. Speaker sir, demand number 90, drinking water. Speaker sir, आता आमी जिरोवाराक मेन्शन केला आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी सगळी पायपलायन आहा ती चेंज जावपाक जाय, कित्याक प्रेशर प्रॉब्लम जाल्ले आहा. प्लस थिंगा ह्यो पायप घातली ती जायती ओल्ड. एक आमचो टेंडर जाल्लो सांजे दियार, लास्ट टायम जिरोवारा आमचे सीएमान एश्युरन्स दिलो ही आमचो रोखडेच वर्क ऑर्डर काडटलो म्हणून. तेजे भाशेन आमची दुसरी फायल गेल्ली आसा तेजे आमकां मातशें तेजोय प्रपोजल आमचे पास करच्यो आनी वर्क ऑर्डर काडचे म्हणून म्हाका. श्री विजय सरदेसाय. Madam, I rise to support the cut motions I have moved for the 25 demands, record 25 demands today.
and oppose the demands and support the cut motions. Madam, I'll just speak on 10 demands. So 15 I will let go, but give me time to speak on this 10. Chief Minister has 25 portfolios in one day. You should be at least be willing to listen to our arguments with regard to 10. Rohan Kaute will do the job, I think, to tell the finer aspects of it. Now, Speaker sir, I'll start with the water. Utkanlan yoga payli. Goy tashe purong gel dalyar we are staring at a looming drinking water crisis. In a LAQ reply, the minister has replied that domestic, non-domestic and floating population water demand is 695 MLD, while supply is 633 MLD. So there is a shortfall of 62 MLD. Speaker said this is not just a gap, it is a warning siren. In the last 1 year alone, villages have been surviving on tankers instead of taps. Porye, 2,417, Porye. Pisulle, 2,351. Zormen, 2,154. Kale in Savarte, 1,500. Ponda City, 717. Porvori, 1,117. Anjuna, 900. Saligaon, 1,800. This is just the tip of the iceberg, Speaker sir. आम्ही basically drought-stricken region अशे आम्ही आमचे एक आमचो progress आहा. Supply of water in Goa ranges between 2 to 24 hours. But the percentage of consumers actually receiving 24/7 is mere 26.54%. Not even past class. Speaker sir, slogans like every हर घर में जल बिल म्हणते काही ना. अंजुनाचे एक कायसुवात बायल्यो म्हणजे मला आयिल्ल्यो एक आउटरीचाच्या टायमार की आमचे उदकूच म्हणते ना म्हणून. आणि स्पीकर सर 11 जूनाक तांणी म्हापशा वॉटर सप्लाय ऑफिसा कडेन एजिटेशन केलें. बाय डिलायला लोगो बीजेपीन जॉईन जाल्ले डेव्हलपमेंटाक विकास तुम्ही ताका एडॉप्ट केलें पूण उदक दिलें ना, उदकाक पातीशेर केलें. ही परिस्थिती आहा एडॉप्टेड आमदारांची. स्पीकर सर, देन देर इज दिस झिरो बिल स्कीम. झिरो बिल म्हणटा ते कितें? इट इज द टॉप pre-poll tokenism dressed up as welfare. Speaker sir, it was projected to promote conservation, but now suddenly the government has scrapped it, citing misuse. Now, misuse kire, no evidence is provided, no action is taken against culprits, and they are exploring billing on actual consumption, proving that the scheme was never about conservation. Speaker sir, it was a populist promise, abandoned the moment votes were counted. Especially women should think hundreds of times before voting for the BJP. पहली 3 गॅस सिलिंडर म्हणून सांगून कानान घाले, आता उदकाक फटयले. Speaker sir, this house must demand that the government immediately prepares a time-bound plan to bridge the 62 MLD gap and lays a district-wide audit of the tanker-dependent villages with a clear roadmap to bring them under piped water supply. Speaker sir, water is not a luxury, and denying a Goenka potable water in 2025 is not just bad governance, it is betrayal of our people's basic right to live with dignity. Speaker sir, I'll come to the PWD demand number 21. हे तर पळयलें खूप कडेन आमी क्वेश्चन अशे येतात, पेपरांनी येतात, बाब सुभाष फडणवीसाच्या मतदारसंघात येता आनी ताका तो ही फायंड्स दॅट देर इज समबडी हू इज ब्रिंगिंग दॅट न्यूज. पूण अशें खूब कडेन येता की कादेल, कावरे पिल्ला, काजूकट्टो, बाबुल्ला, वांयगिणी, 70 वांयगिणी हांगा बी म्हळ्यार मोटरेबल रस्ते ना. टेम्पररी फूट ब्रिज काडचे पडटा, स्प्रिंग वॉटर घेवन सर्वायव जाता. प्रश्न हांवें घालो एक, हें अशें कितें आहा काय म्हणून. आन्सर म्हाका आयलें नील म्हणून. सो नील म्हळ्यार कितें? हे गोंयकारच ना, कितें म्हणूंक सोदता सरकार? स्पीकर सर, हे एक सायडीन हे जाता, दुसरे सायडीन मेगा इव्हेंट्स करतात. आता क्रॅक्स इन नॅशनल हायवे 66. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट सांगता उत्तरान की आमी रेक्टिफाय करता म्हणून, पूण डिटेल्स कांयच दिना. आनीक आज अशें जालां की रस्ते जे आसात हे रस्त्याच्या पॅथेटीक कंडिशना खातीर एक्सिडेंट जाता 50% तरी. In the first 5 months of 2025 alone, 117 people have died. That is one Goenka dies every 32 hours. Because the Supreme Court has held that citizens can't be deprived of safe infrastructure, and safe roads are a fundamental right
under Article 21 of the Constitution. आता बोरयेचो bridge means which is servicing 35,000 vehicles daily is surviving on patchwork repairs. हो खंय कोणे काली ब्रिज जो कारवारा पडलो तो खंय ताणेच बांदिल्लो त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान. सो आमी म्हाका दिसता मेस्ता जाता कितले दिसांनी होय बी ब्रिज खावसत तो. तसोच एक पेडण्या कोटकरवाडा मिनी ब्रिज म्हणून आहा इज ऑन द वर्ज ऑफ कोलॅप्स. Zuari bridge has been declared unsafe by the deputy collector, cutting off 200 residents completely. Old Mandovi bridge has become a monument of patchwork governance. Mazodda एक footbridge collapse झालो in early 2025. Repairs are still pending. Panirwada, Junaswada, Workotto, Piraraj bridge म्हणते सगळे flagged as dangerous. Speaker sir, this is governance gambling with Goikar's lives. आता हे सगळे असताना PWD Labor Supply Society म्हणून वर्कर आहात. 2,823 workers have been denied regularization for over a decade, despite a High Court judgment on 9th April 2014 in writ petition number 307 of 2006. Clear AG's opinion aha. इतले आसून पासून एक सिंगल वर्कराक एब्जॉर्ब करूंक ना. This is not only an administrative failure, it is contempt of the court and insult to the labor dignity of our own people. Speaker sir, official data दाखयता की pedestrian safety म्हणतो दुसरो disaster. 27% spike in pedestrian deaths in just the first 5 months of 2025. In May alone, deaths have doubled. 9 pedestrians have lost their lives, up from 4 last year. Across 2024, Goa has recorded 286 fatalities and over 1,000 injuries. Despite Supreme Court direction, black spots remain unrectified. Zebra crosses are missing. Minister himself has admitted in the House that 50% of accidents are due to bad roads design and maintenance. Most of it under PWD. Speaker sir, खूप कडेन citizens पुढे आता चल आम्ही एक लेफ्ट साइड फ्री करून दिता म्हणून आम्ही एक केस म्हजेच मतदारसंघात मुख्यमंत्र्याक सांगिल्ले आहा पूण सरकार मागीर थंय पॉलिटिक्सान घुसपता. स्पीकर सर, एंड दॅट मॉन्सून एक्सपोजर म्हणटा जाला आमचे सिवीक इन्फ्रास्ट्रक्चर is being hit by monsoon exposure. The High Court itself was leaking within 2 months of inauguration. Ravindra Bhavan Madgaon is seeing a false ceiling collapse and cancelled events. So Speaker sir, हे तर सगळे उलयले जाल्यार अशें दिसता की सगळे कितेंय चलता गोंयांत आनी कोणाक काय पडूंक ना. एक सर्व्हिस रोडाचे गेले खेपे हांवें खबर काडिल्ली कोळवाळे हावसिंग बोर्ड जंक्शनात मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें तें जातलें म्हणून आज मेरेन कांयच चालूंक ना. अशें जर जालें जाल्यार निळकंठाक कोण मत मारचो ना थंयचे. तूं सांग नाका काय तूं तें सोडपाचो हांव तुका तें ओडूंक सोदता आनी चित. Speaker sir, these are not isolated incidents, these are systemic failures. आता स्पीकर सर एक हे जाला एक हांव मागता की स्टेट वायड ऑडिट जावचो ऑफ निग्लेक्टेड विलेजीस एंड ब्रिजीस एंड टेबल्स आनी एक टाइम बाउंड एक्शन प्लॅन जावचो बाय वीच दॅट 2014 कोर्ट ऑर्डर टू रेग्युलरायज PWD लेबर वर्कर should be implemented without further delay. Pedestrian safety हे जे सगळे सांगला हांव रिपीट करता. स्पीकर सर, आमचे एक काम काल जाला. This is on 4th of August 2025. 4-laning of start of Kankon bypass and end of Kankon bypass to Pole on National Highway 66. Estimated cost किती आहा खबर 952.23 crores. हातून 22 कॉन्ट्रॅक्टर आहात. एकूय सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार ना. स्पीकर सर, हाजेर दिसता कितें की गोंयचो खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर गोंयच्या सरकाराच्या अंडर काम करूंक सोदना. ओ तुमकां गोंयकार नाकाच. एक सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचो ना. आनी ही जी पर्सेंटेज सकयल मारल्या पळय ती 37.60% लो. कालूवाला कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड ताका हें काम पडटलेशें दिसता म्हाका. हो कालूवाला म्हणटा पळय तो पयलींच कालू आहा तो आनी कितें करतलो तो नकळो हांव. स्पीकर सर, हें आतां फकाणां म्हण धरून नाकात तुमी, सिरियस गोश्टी पुणून PWD सोंपयता आनी हांव वता जनरल एडमिनिस्ट्रेशन. स्पीकर सर, वी आर टॉकिंग अबाउट डिजिटल गोवा, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह रिफॉर्म्स सगळे आमी उलयतात. बट अवर लोवस्ट रँक्ड एम्प्लॉईज आर ट्रॅप्ड इन कोलोनियल एक्सप्लॉयटेशन. मल्टीटास्किंग स्टाफ म्हणटा तांकां अपग्रेड करचे ग्रुप सियान म्हणून एक हें जालें. इतलें सगळें जावन पसून सरकार तांकां आउटडेटेड ग्रुप D एनेक्शनान दवरता. सो बेसिकली educated MTS staff, many of them 12th standard pass, some even graduates, are being forced to do unskilled labor like sweeping and cleaning.
Worse, they are being forced to drive government vehicles and official two-wheelers without any certification of authorization. This is not only illegal, it is criminal negligence in the garb of multitasking. Speaker sir, government must immediately define structured duties of MTS staff. आता दुसऱ्या साइडीन एक्झामी जातात. Computer based recruitment tests, CBRT exams, they have been plagued by allegations of manipulation. So meritocracy cannot exist in an exam process that candidates believe is rigged to favor those aligned with ministers. एक third party audit CBRT चे जावपाची गरज आहा. आणि एक स्पीकर सर, harness cases, 651 harness cases are remaining pending as of August 2025. These are families who have lost a government employee and are waiting for compassionate appointment. हे तर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की सरकाराक काळीजूच ना. 7th pay implementation for retired KTC employees is still pending. They are now senior citizens. Help them to get their dues. सगळ्या लाईफ दिले तांणी डिपार्टमेंटा खातीर. ते तूं उलय मर तुजे चीफ मिनिस्टरा कडेन. स्पीकर सर, आतां आमदाराक पळयतकर याद जाली म्हाका, तुमची रुमडामोळ पंचायत आहा. ही रुमडामोळ पंचायत मेजॉरिटीन आहा. तुम्ही कितें तरी गुड्डिवासा करून ती वडोवपाक सोदता. ती वडोवन तुमच्यान जायना. कोर्टान ते जिखले. कोर्टान जिखल्यार तुगेलो प्रिसायडींग ऑफिसर येना. ताजे काळजान दुखपाक लागले. मागीर दुसरो जो ऑफिसर आहलो ताजे पोटान दुखपाक लागले. आनी बीडीओ लेट आयलो. हे जनरल ऍडमिनिस्ट्रेशनाचे वरती बीडीओ तांच्या अंडर येता. कसलो सरकार चलयता. आनी एक पंचायत वडोवपाक इतलें करचें पडटा. आनी एक फेक डिग्रीच्या मनशा खातीर सरकार कितले लेवलाचेर वचपाक सोदता ती कळपाची गरज आहा. स्पीकर सर, नाव आय एम कमिंग टू होम डिमांड्स. पुलिसाचें काम चोराक धरपाचें स्पीकर सर, पूण तेच चोरांची कामां करपाक लागल्यात अशें दिसपाक लागलां. हे आतां जर पळयलो तर फुडें वच तूं ड्रग्साचेर पयलीं येवया. गोवा हॅज बिकम अ ड्रग कन्झ्युमिंग स्टेट. Goa was a drug consuming state, now it has transformed into a drug supplying state. हे कशें तें पळय. Conviction data from government's own records. Between 2021 and mid-2025, Goa police charge-sheeted 517 narcotics cases. Of these, only 31 convictions were secured in 4.5 years. In 2021, out of 120 cases, only 14 convictions. In 2022, 146 cases, 9 convictions. In 2023, 5 convictions. In 2024, 3 convictions. In 2025, out of 25 charge sheeted, 0 conviction. Because which means every single accused in a drug case is either waiting trial or is already out on bail. This is not enforcement. This looks like a revolving door for drug peddlers. So detection without conviction is nothing but theatre, and numbers prove it. मुख्यमंत्र्यान LAQ रिप्लायन सांगिल्ले आहा, most drug related cases are collapsing in court because punch witnesses are turning hostile and they forget the key details. एक punch witness protection mechanism declare करूनी or fast track करूनी यो cases. If citizens are not protected, who will stand as punch witnesses? So एक time bound special narcotics कोर्टाची गरज आहा आणि prosecution reform हाडपाची गरज आहा. Prosecution opposition घालना. तुमचे advocate जर फिक्स जातात थंय वो केसी हाडटा तर तुम्ही ताजे कितें पळोवंक जाय. आतां लेट्स गो टू क्रायम्स. जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. गोंयांत कितें जाता, जस्टीस इज नॉट ओनली डिलेड, इट इज डेड. यू गो बाय द जस्टीस रिपोर्ट, इंडिया जस्टीस रिपोर्ट. अमंग द स्मॉल स्टेट्स गोवा इज द लास्ट, एंड इन द बिग स्टेट गोवा डजंट फिगर ओनली. गोंय म्हणून गोंय इंडियनूच ना अशें दिसता, दिसत ना खंयच्या रिपोर्टान. आतां पळोवया, आनी तो कोणें रिपोर्ट कोणें फेक मनशान बी कांय करूं ना. तो टाटान केला. टाटा म्हळ्यार अदरवायज मोदीक बी आवडटा. फ्रॉम 2021 to आता, now we will just look at the crimes against women. Since Madam is presiding here, I'll bring crime against women. In 2021, out of 128 cases, only 16 resulted in conviction. In 2022, out of 212 cases, convictions were 13%. In 2023, conviction rate collapsed to single digit. So there is, you can do anything with women and you can get away with it. So हे जर पळयलें सगळें जाल्यार अशें दिसता की now you go to rape. I put a question, LAQ 134. In 2021, 51 reported cases, 1 conviction. Acquittal rate of 91%. In 2022,
74 reported rape cases, 0 conviction. 2023, 97 reported cases of rape, only 2 convictions. Acquittal rate is 80%. This is a broken prosecution system. Victims are abandoned, criminals walk free. So हे जर सगळें पळयलें जाल्यार गोंयांत 2021 789 crimes जाल्यो, conviction rate 48%, 2022 1055 crimes जाल्यो, 47%, 23 802 जाली, and the conviction rate plummeted, and that is how pending trials are piling up, and there is absolutely nothing called prosecution. Now, police are detecting well 80 to 100% of the cases in serious crimes, but detection without conviction is meaningless. So that is why I am demanding fast track courts, a robust punch witness protection mechanism, and a time bound prosecution framework. Law and order and एक हांवें शेल्डेंची केस हाडिल्ली 1 May 2025. एक मनशान पुलिसाचेर दिलें कानार, slapped a policeman, DG sir, slapped a policeman, the constable eardrum got damaged, that person's case also was not registered, nothing happened, there is no charge sheet, and he just got away with it. This has happened in Sheldon, in our Cabral's constituency. So, he just, that accused was not even arrested, he hid at home for 2 days, he was advised to go for anticipatory bail, 3 months later there is no charge sheet. Now you look at anything, you go anywhere and see what is the type of carelessness and, complete inaction when it comes to police acting and whenever it is coming to main issues. Now yesterday, a few days ago, on the 27th of July, in Rangali, Betul, under Kunkoli police station, at 3:30 in the evening at Sri Gopal Krishna temple, 5 people have been assaulted by 18 people. 4 of them are government servants. No complaint has been registered. No media is reporting. Everything is gone up. Everybody is bleeding. I've got photographs of them. So this is the position. And I think 2 MLAs in the house are aware what has happened. So basically, and what is happening? You all are going after whom? You all are going after those people who are standing up for Goa. Those people who are activists. There is one Rama Kadkorkar. He went against that same Gram Sevak who was suspended yesterday. A migrant told him, "तुमको यही जमीन पे घर देगा, पुरता म्हणून तुका जितोच." काय झालं ना केस पीस. ऑन द कॉन्ट्ररी ताजेर केस झाली. शंकर पोळजी म्हणतो एक राखणदार जालो, ताणे वोटर अवेअरनेस करपाक गेलो, ताजेर केस झाली. मारियान फेराव म्हणटाने शेअर केले, ताजेर FIR झाली. पण मुख्यमंत्र्याक विष्णू अवतार म्हणून न्यूजपेपरांनी केलो, ते पचले. ते कोणाक वाईट दिसता, कोणाचो सेंटिमेंट हर्ट जालो ना दिसता. हे अशें कितें, एक हे प्रतिमा कुतिनो म्हणून आहा, फिडल पेरेरा म्हणून आहा, अशे 500 सिटीजन्स आसले who protested against a statement that the relics of Saint Francis Xavier DNA testing should be done. There are lots of people who came out on the street. Every one of them has cases have been filed. But the person who said it is fully away with it. Samuel Meshu de Costa, ताजे 5 FIR जाल्यो, 2-3 NC जाले, आता 35 नोटीस जाली, हिस्ट्री शूटर जालो. हे कितें कोणाक धरतात? बोमा एक्टिविस्ट संजय नाईक हो आपले सातेरी देऊळ आणि राखणदार जमीन म्हणून साल्वार करून भोंवता. ताजेर फ्लायओव्हर प्रोजेक्ट हे करता, ताजेर केस जाली. तुळशीदास नाईक म्हणटा BJPचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, टायम पळय हांव पयलीं सांगा, तूं येवन मारपाक लागशी. म्हजो 25 पळय मरे दिश्टी पडना. ना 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 ना, तूं हें करूंक आयला जाल्यार तुजें काडटा, पयलीं तुजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. स्पीकर सर, हे अशें जाता. तुळशीदास नाईक म्हणटा BJPचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, ताजेर कंप्लेन केली ह्याच ग्रामसेवकान, ताका भितर उडयलो. आता ग्रामसेवक गेलो, सांगता तुका हिस्ट्री सांगता. एंथनी डी सिल्वा म्हणून आहा, मारियान पेराव म्हणून आहा, हे they are fighting to save Goa's natural wealth, but they are being threatened. हे कितें जाता? अशें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की मुखेलमंत्र्याच्या घरा एक एजिटेशन जाल्लें. हृदयनाथ शिरोडकार, महेश मामरो, भरत मांडोळकार, आमचे खूब
दिगंबर कामत जाल्लो तुवें सांगलें केस विड्रॉ करता म्हणून आज केस घाली तांकां कोर्टान यो म्हणलें हें कितें हें सारकें न्ही म्हणल्यार दिगंबर कामतीन तें राखूंक जाय आशिल्लें तांकां तो गेल्लो आनी ताणें हें केल्लें ओपोजिशन लिडर आशिल्लो तो तेन्ना सो थंय वयतकर विसरूंक जायना आनी तुमी देवाचे मनीस अशें विसरूंक कशें शकता उतर दिल्लें तेजें सोलम वर्ड गिवन सो हांव मागतां मागीर अंगणवाडी वर्कराचो इश्यू पसून तुवें सॉर्ट आवट केलो पूण तांचेर केस चालू दवरली हें सारकें न्ही आज सिच्युएशन अशें जालां रामा काणकोणकाराचेर 17 केसी प्रतिमा कुतिनाचेर 12 केसी मेश्यो डिकोस्टाचेर 8 केसी मारियान फेरावाचेर 3 केसी शंकर पळजीचेर 2 केसी फिडॉल पेरेराचेर 2 केसी ह्यो कित्याक केसी कोणाचेर आनी ड्रग पेडलर आतां सुटून वता खून करता रेप करता तो सुटून वता हें दाखोवन दिलां हांवें तुमकां आमचो साऊथ गोंयच्या एमपीचेर केसी आहा डबल ट्रॅकिंग आनी कोळशाचे विरुद्ध झगडलेलो म्हणून हा जालो रे पूण आमी केला न्ही ताका आमी निवडून हाडला मरे ताका स्पीकर सर हे आता राखणदार हे कोण हे फ्रीडम फायटर कशे तुम्ही फ्रीडम काबार करतात हे आता फ्रीडम फायटर जाल्ले फुडले जनरेशना खातीर तांचे अगेन्स्ट केसी विड्रॉ कर नाजाल्यार तूं ती अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी म्हणटा खरें प्रूफ करतलो सो हे सगळें जर पळयलें जाल्यार आमी वी हॅव टू होल्ड द पुलीस ऑल्सो अकाउंटेबल समवेर स्पीकर सर हे आता खूब कडेन जाता परतेंच जाता म्हणजे कितें आतां लहराईचे स्टॅम्पीड ओगीच आमी एक तर पळयलें पयर तुमी हांगा खंय तें सप्ताक तुमी 20 कोटी रुपयांक इन्श्युअर केलें बरें आहा लहराईच्या देवळान पळयलें जाल्यार एक्झीट रूट नाशिल्लो सो लोक मेले एक्शन कोणाचेर घेतली ना शो कॉज सर्व केली पुलिसाचेर एक्शन घेतली ना मेन ऑफिसराचेर ऑफिसरांक ब्रिफींग दिवंक नाशिल्लें ड्रोन्स म्हणून हाडले ड्रोन्स टेक्नॉलॉजी रातचे चलना म्हणून सांगलें अरे ड्रोन कितें हाडले ते रातचे चलना जाल्यार सो बेसिकली रोहन खंवट्यान आयर्न मॅन हाडलें बरें आयर्न मॅन हाडूंकूच जाय पुलीस जो प्रोटेक्ट करूंक आसलो तो पार्टिसिपेट करपाक वचपाक लागलो पार्टिसिपेट केलें म्हणून वायट न्ही रे पूण बेसीक काम करपाक जाय तूं तें सोडून तेंच दर लागलें जाल्यार हें काम कोण करतलो थंय 6 जाण गेले स्पीकर सर आतां IRBचेर वता IRBचे एक अशें आहा की 2nd आनी 3rd बटालियन म्हणटा ते तांकां सेकंड क्लास सिटीजन कशे तुमी ट्रीट करतात तुम्ही 1st IRB बटालियन मर्ज केला आणि प्रोमोट केला थ्रू कॉमन केडर 2nd आनी 3rd आर लँग्वेजिंग हे कित्या खातीर तूं IRB म्हणटा तांकां फक्त वोटिंगाक हाडनाकात बॅलेट वोटिंग करपाक तांचे मातशें हें करा तांचो फुडार बरो जावन तुमचो फुडार तांणी केलो स्पीकर सर आतां हांव येता हाजेर कित्याचेर कझिनोचेर स्पीकर सर आनी मुखेलमंत्र्याक हांव मुद्दाम हें आयकूंक लायता हांव आतां एक प्रूफ घेवन उबो आहा हांगा प्रूफ घेवन कितें आहा की व्हिडिओ एविडन्स हांव तुका सबमीट करता कशें ऑन शोर कझिनोनी ऑन शोर हा म्हळ्यार बोटीचे न्ही ऑन शोर जे तुका कमी पयशे दिता ऑफ शोर 40 कोटी रुपया दितात तुका लायसन्स ऑन शोर कझिनोनी लायव्ह गेमिंग कशें चलता ते हांवें 3 कडेन केलां रोज आयक आमी रँडम स्टिंग ऑपरेशन केलें नवी तुवें व्हडले ही घाल्या पळय ती होल्डिंगां ताजेर ती नांवां येता ती 15 जुलयाक कझिनो गोल्ड म्हणटा तें केलें कांदोळी सारकें वचून हांव व्हिडिओ एविडन्स दिलां आनी आतां हांव तें ट्विटूय करतां 27 जुलयाक कझिनो एटलांटीस म्हण थंय केलें कलंगूट आनी काल रातचें म्हळ्यार डे बिफोर येस्टरडे फिनिक्स कझिनो म्हण थंय केलें तिनूय कडेन लायव्ह गेमिंग फूल स्विंग चल्ला आज आमी बजेट उलयतात वी आर टॉकिंग डिमांड्स आनी दीस इज लॉस ऑफ रेवन्यू सो माय डिमांड इज व्हेरी क्लियर गव्हर्मेंटान हांची लायसन्सां कॅन्सल करची फूल फ्लॅज गेमिंग कमिशन अपॉयंट करचें जे तुमी सदां सांगीत आहात आनी ज्यो पेंडींग फी आहात त्यो रिकवर करच्यो हे जर जायना जाल्यार तुमचे कितें तरी हातूंत इन्वॉल्वमेंट आसा अशें मागीर आमी काडचें पडटलें आतां कितें म्हणटा आयकल ना लेटरां सगळ्यांक इश्यू केली लेटरां न्ही हे पळय फोटोचेर तुका कळटलें सारकें सगळ्यांक न्ही तांचेच मनशाचेर घाल आतां एक तुका हांव केस दिता आतां लोन शार्कींग म्हणून आहा पळय ते कशें जाता स्पीकर सर आनी मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकुचें एक बायल आहा म्हज्या म्हऱ्यान एक बायल आयली सीएम हें म्हाजें आयक तुज्या मतदारसंघांतली आमोणेची
आमोणेची बायल फातोर्डा एकल्या अराद खान म्हणून सन ऑफ अलाउद्दीन आणि हिना खान हाजे कडच्यान पैसे घेतले. कितले पैसे घेतले? 90,000 रुपया. तिका सांगले 20% इंटरेस्ट, 20% इंटरेस्ट म्हयन्याक 15,600 रुपया मायनस करून दिले आणि पहिलो म्हयन्याचो इंटरेस्ट काढलो म्हणून आणि तुका मेळटले आता 74,400 आणि 7 महिने तिने या 20% इंटरेस्ट फारीक करीत रावली. एक दीस ताणें म्हणलें कितें की आपल्या जनान जायना, आपूण हें तुका सगळें दिता आनी तूं भायर सरता, 90,000 दिता. ते दिसा तिका सांगलें तुजे कडच्यान चॅक घेतलो, म्हाका दिसता ती तुज्या म्हऱ्यान आयल्याय बी 4.5 लाख तुजे गेले म्हूण सांगले. अशे कितलेच कंप्लेनंट आहा. हांव नांव सांगून घेता, हांव केन्नाच नांव असेंब्लीन काडनासलो. हांवें गोंयचे आमचे पुलिसेक थंय सांगलें की बाबा कितें करूंक जाता रे म्हणून. ते कांय करूंक सोदनात. ऑन द कॉन्ट्ररी ते म्हणटा तुमी चॅक दिला न्ही. आनी हे कंप्लीट लोन शार्किंग ऑपरेशन. दिस इज क्रायम. मुमताज साहनी म्हणून आहा, 1 लाख रुपया घेतला, 8 लाख रुपया तिचे कडच्यान रिकवर केले. रियाना मल्ला 35,000 रुपया घेतले, 9 लाख घेतले. दादापीर साहनी 1 लाख घेतलो, 15 लाख घेतले, रिकवर केले. हे दिस इज कॉपरेशन. तुझे पैसे घेतले, एक चेक घेतलो आणि पयलो इंटरेस्ट काढला. पण दिस इज नॉट, दिस इज अ लोन शार्किंग ऑपरेशन. दिस इज इलिगल अंडर द लॉ. Speaker sir, complaints have been filed, FIRs have been requested, no action. So is loan sharking legal in Goa? Operation येता. आता हांव येता आर्ट एंड कल्चर डिमांडाचेर. आर्ट एंड कल्चर बारीक करून टच करून सोपयता. कल्चरल मार्क्स टू स्कूल स्टुडंट्स म्हणटे काय जावंक ना. सो एक इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज प्रोजेक्ट म्हणून आसलो, एम्ड एट डॉक्युमेंटिंग गोवाज फेस्टिवल्स, क्राफ्ट्स एंड ओरल ट्रेडिशन्स. हे फक्त तुम्ही 70 काणकोणूच दवरना, दुसरे तालुका सोडल्या. म्हळ्यार बेसिकली स्टेट कल्चरल ऍक्ट आणि स्टेट कल्चर पॉलिसी ही हाफ बेक्ड आणि स्टेट कल्चरल ऍक्ट इज पेंडिंग. म्हजो डिमांड 80 कोटी रुपया तुम्ही कला अकादमीचेर मोडले. कला अकादमीचेर 80 मोडून आणि 20 मोडपाचे आहा आणि कितें मेळ्ळें तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. मुखेलमंत्र्याक हांवें हें विचारलें की खंयचे इव्हेंट कॅन्सल जाले काय म्हणून. मुख्यमंत्री उत्तर देतात नो इव्हेंट्स वर कॅन्सल ड्यू टू लिकेजेस म्हणून. सो बेसिकली दिस इज एन इन्सल्ट. रवींद्र भवन सॉ 62 इव्हेंट्स कॅन्सल ड्यू टू फॉल सिलिंग कोलॅप्स. हे हांव सगळें उलयल्लो आहा. हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन स्पेशल ग्रांट्स टू ओल्ड इन्स्टिट्यूशन्स अंडर द 75-50-25 स्कीम हे पेंडिंग आहा. हे पेंडिंग चड करून स्वरमंच म्हणून एक केस दिल्ली. मुख्यमंत्री स्वरमंचाची केस दिल्ली ते ग्रांट्सान 75-50-25 ते माझे कर. आता बेसिकली रवींद्र भवनाचेर एक एन्झायटी जाल्या गोंयच्या आर्टिस्ट कम्युनिटीक. सडनली रवींद्र भवन तियात्रीस ऑडिटोरियम बंद जाला, ब्लॅक बॉक्स बंद जाला. 14 मेक चेअरपर्सनान सांगले की आपूण जुलय ते ऑगस्ट मेरेन इफी खातीर रिफर्बिशमेंट चलतलो म्हणून. मागीर 5 दिसांनी सांगले की ऑडिटोरियम झप करून बंद जालो कित्याक रूफ कितें तरी रिपेर करपाक जाय म्हणून. आज कांयच टाइम लायन ना, आज कांयच ट्रान्सपेरन्सी ना. 10 कोटी रुपया मोडले गेले 5 वर्सांनी. पैसे खंय गेले, स्ट्रक्चराची सेफ्टी कितें आहा कांयच कोणाक खबर ना. ट्रेनिंग क्लासीस बंद जाल्ले आहा. 4 कोटी रुपया फ्लोट केला टेंडर फॉर रिपेरिंग द NXC, बट क्लासीस आरंट स्टार्टिंग. म्हाका कळना ही बिल्डिंग कोणा खातीर ती. मुखेलमंत्री चेअरमॅनान सांगले एक कमिटी करता म्हणून ऑफ आर्टिस्ट ही ताणें करची बेसिकली टू ओवरसी द वर्क. आणि हांव मंत्र्या कडेन मागता की हातून फक्त राजकारणी भरूं नाका, थोडे जे कल्चरान आशिल्ले इन्वॉल्व कर, त्या लोकांकूय इन्वॉल्व कर. आणि एक एक्झॅक्ट टाइम लायन दी ज्या नंतर ह्यो तियात्रीस्ट हॉल आणि ब्लॅक बॉक्स उगडे जातले आणि एक्झॅक्ट डेट बाय वीच द ट्रेनिंग क्लासीस विल बिगीन. म्हाका दिसता हे सगळे रवींद्र भवनाचेर एक व्हाईट पेपर तुम्ही दिवपाची गरज आहा. आणि मडगांवान ह्या वर्सा बर्थ सेंटनरी सेलिब्रेट करची. के वैकुंठ म्हणून एक व्हडलो मनीस, मारियो मिरान आणि लक्ष्मण पै तिगांचे सेंटनरीज आहा, ह्यो तुम्ही सेलिब्रेट करच्यो म्हणून हांव मागता. स्पोर्ट्स डिमांडान टच करता फास्ट. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी इज इन अ स्टेट ऑफ रॉट. Speaker sir, recruitment rules have been diluted. Underqualified individuals with short-term certificates are appointed as coaches, while national level athletes with NIS diplomas are sidelined. Less than 30 of the 115 coaches hold the required qualifications. हांव मागता की महेश कवळेकार राव रामाचराव तुका सांगला हांवें 10 out of 25
ते अजून स जाता हांव मातसो राव हो महेश कवळेकार म्हणटा नॅशनल लेवल वेट लिफ्टर सेम हो तुकाय वळखता बरो बॉडी बिल्डर नॅशनल लेवल वेट लिफ्टर रोहनूय ताका वळखता ताका न्याय मेळपाची गरज आहा तो ही इज सर्विंग यू एज अ कॉन्ट्रॅक्ट ऑन कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिस एज अ जिम इन्स्ट्रक्टर while others with no credentials are holding a regular post. And this is, nowhere does this type of a thing happen. So here, NIS coach bhi rahe. So basically, हम मागता कि government and recruitment rules national standardize align करचे आणि coaching credentials check करचे. आता हांव एक्सायजाचेर येता. एक्सायज म्हणटले हे दिसांनी सामके सॉलिड चल्ला. आजूच एक वैभववाडी म्हणटा थंय पुलिसेन ट्रक धरलो एक व्हडलो कंटेनर आणि गोंयचो सोरो तो वजून मेजीत आहा कितलो धरला तो वजून कळना टील लास्ट हांव भितर सरचे पयलीं चॅक करता मेजीत आहा ते पळय ते व्हडले पयशे आमी हातून बी कशे मेजतात खंय रे आमच्या तिरुपती बी ते पयशे मेजपाक पळय इतले आसता तसो तो सोरो सोंपना मेजीत आहा सकाळच्यान आनी जर पळोवन गेले जाल्यार एक हाजेरय एक स्टिंग करूं येता गोंयांतल्यान खंय एवरेज 100 ट्रक इलिगल सोरो गोंयचो एवरी मंथ क्रॉस जाता ईच ट्रक कॅरीज लिकर वर्थ 20 to 25 lakhs सादी इकॉनॉमिक्स करूया बजेट न्ही म्हणून बाय पळय कितली 50 ते 70 हजार रुपया कलेक्शन एजंट पणजे येवन घेता चेक पोस्टाचे 3,000 रुपया पर ट्रक पर मंथ एक्सायज गायड देता आता पत्राचे बी चेक पोस्टाचेर पळय 30 इलिगल ट्रक पर मंथ म्हळ्यार 90,000 रुपया गायडांक गेले आता मल्टिप्लाय कर 100 ट्रक इंटू 25 लाख म्हळ्यार कितले जाले म्हयन्याक 25 कोटी जाले वर्साक कितले जाली 300 crore इंडस्ट्री फक्त एक पत्रादेवी चेकपोस्ट चेक करा तुम्ही हे कशें चल्लां न्ही आनी सॉलिड चल्लां आनी फुडें कशें की ताणें जर धरलो तुका जाल्यार तुवें खंय वचून सांगपाचें जय माता दी म्हणून स्पिकर सर हांव वैष्णोदेवी बसपी पूण हें कितें वीट आयला आयकून हें जय माता दी म्हणून जर सांगलें जाल्यार ताका कळटा की हें प्रोटेक्टेड म्हणून हें आनी कांय उलोवपाचें ना सोडून दिवपाचें म्हणून ही परिस्थिती आहा आनी ही जर आतां एक्शन जायना जाल्यार आनी स्टिंग ऑपरेशनां आमी करची पडटलीं आमी या दाजी आव्हान तूं ते ट्रक घेवन मागीर पळोवया खंय पावता तें फुडें आतां हें पळय तूं पत्रादेवी लिकर धरलो जे मनशान धरलो ताका 3 ना 2 म्हयन्यांनी ट्रान्सफर केलो आता तो आल्तिन्याक हेड ऑफिसाच्या कॅन्टिनान बसला असो सुकता म्हळ्यार एक ऑनेस्ट ऑफिसराक आमी कितें करतात ताका स्मगलिंग धरलें म्हणून ताजेर एक्शन घेतात आता केरी चेकपोस्ट पळय एक गाडी धरली 700 बॉक्सीस लिकर घेवन डॉक्युमेंट विचारले जाल्यार ताणें कर्नाटका रजिस्टर्ड आरसी बुक रोहन मातसो आयक कर्नाटका रजिस्टर्ड आरसी बुक दाखयलो व्हेकल नंबर सोदलो आनी तो जर चेक केलो जाल्यार तो पोरवोरीचो लायट मोठो व्हेकल मेळ्ळो एक ट्रक धरलो रे 700 बॉक्सां सोऱ्याची हाडली खंय धरलो केरी चेकपोस्टाचेर गोंयचो नंबर प्लेट हाडली ती नंबर प्लेट जर चेक केली जाल्यार इट वॉज ऑफ अ लायट स्मॉल व्हेकल इन पोरवोरी दिस वॉज एक्चुअली अ ट्रक फ्रॉम कर्नाटका मागीर ऑफिशियल ट्रेस द लिकर ब्रँड टू अ डिस्टिलरी इन सत्तरी ओनर एडमिटेड टू प्रोड्युसिंग ओनली 150 आपल्यान केल्या पूण 700 न्ही 150 म्हणटा तो म्हळ्यार उरिल्ले 550 खंयच्यान आयले कोण हे चलयता रॅकेट दुसरे सायडीन नवसारी एक इलिगल डिस्टिलरी गुजरातचे पुलीस येवन पिसुल्ले 70 बंद उडयता गोंयचे गव्हर्मेंटाक आनी गोंयचे पुलिसेक तांणी लेटरूय बरयलें कितें एक्शन घेतली गोंयच्या सरकारान सो हे हातून जर तुमचें हे डबल ट्रिपल चोपल इंजीन जर इनवॉल्व ना जाल्यार कोण आहा आनी ते सोड एक गोंयचो एक्सायज ऑफिसराक कर्नाटकान अरेस्ट केलो स्मगलिंग करतालो म्हणून सो हे कितें जाता तुमी परिस्थिती खंय पावयल्या ती पळया तुमी आनी तुमी बजेट इतलें सगळें आसून म्हणटात कितें सरप्लस बजेट म्हळ्यार चिंता तुमी दीस इज ऑल लिंक टू लॉस ऑफ रेव्हेन्यू फॉल्स नंबर प्लेटी घेवन ट्रक स्मगलिंग करतात गोंयच्यो डिस्टिलरीज आर प्रोड्युसिंग मोर दॅन डिक्लेअर एक करतात आनी इंटर स्टेट पुलीस बिलीस सगळे इनवॉल्ड आहा सो हांव मागता की एक इंडिपेंडंट प्रोब जावचो इन लिकर स्मगलिंग ह्या रावत म्हणटा जो ऑफिसराक काडून व्हरून सुकयला थंय ताका रिइन्स्टेटमेंट जावचें एक्शन टेकन रिपोर्ट नवसारी स्टेशनाचो सांगचो
आणि एक डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी हे पुलीस ऑफिसर अरेस्ट झाले तांचेर करची. एक मिनिट राव रे ओगी हे जावं नाका राव. आता एकूच लास्ट विजिलन्स सांगता आनी काबार करूया आनी इन्फॉर्मेशन उरल्या. आता विजिलन्सान एक लेटर आहा 23/6/2020 हे कितें? This is a letter addressed to the SP ACB Vigilance. By whom? By the Director of Education. ते कितें म्हणटा की एक मिस कादरी नरिसा जैनाब गुलाम हुसैन हे बायलेन school employee with an intention to defraud the government has submitted fake certificate one after the other, and the appointment of the principal of the school concerned is itself done erroneously. Maka dista te boreta di it seems the school is working in tandem with some fake certificate racket with an intention to misappropriate government funds. The directorate has initiated process of withdrawal of above teacher. हे म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आहा कितें तें. आमच्या नावेलीच्या आमदाराक खबर आहा, तुमच्या मडगांवच्या आमदाराकूय खबर आसतलें. हे सगळें फामाद आहा आमच्या साश्टीन की इश्कोले जाल्या इश्कोले तो हें जाल्या कितें तें आतां आमी दिल्ली पब्लीक स्कूल बी स्टार्ट करना तशी ही स्कुलां घाल्या सगळी फेक डिग्रीची स्कुलां. तातूंत कितें आपली बायल आपुणूच आपलोच भाव सगळे टीचर जातात. ते कोण भायर पुतो आहा ताजी सॅलरी मेळटा. हांव फाल्यां सगळे एज्युकेशनाचे डिमांड्साक सारके काडटा. आज तुवें म्हाका थोडो टायम दिलो. आतां एक इन्फॉर्मेशनाचेर आतां एकूच एक परिस्थिती हे सगळी जाता पळय आज रिपोर्टर पळयतात हें सगळें जाता. हांवें एक प्रश्न घालो की सरकारी एडवर्टिजमेंट हे दिता ताचे म्हाका डिटेल दिवचे म्हणून. म्हाका उत्तर कितें आयलें? आन्सर इज वॉल्युमिनस आनी अलाव केलो ना. आतां कोट्यांनी रुपया टॅक्स पेयराचे पयशे मिडियाकूय वतात एडवर्टिजमेंट म्हणून दितात. आनी म्हाका क्रेडिबल रिपोर्ट आहा की एक स्टाफ फ्रॉम अ टॉप ऑफिस ऑफ दीस गव्हर्मेंट फोन्स सिनियर रिपोर्टर्स इन्स्ट्रक्टिंग देम टू पब्लिश न्यूज. बाबा अशीच ओपोजिशन आमदाराचेर अशी येवंक जायना, वो हात केलो जाल्यार असो दिसूंक जायना अशें हे सगळें इमर्जन्सीच्या टायमार ते हाजे कडच्यान वताले. कोण रे तो आमचो वो शुक्ला विद्याचरण शुक्ला, तसो हो ऑफिसर विद्याचरण शुक्लाच्या लेवलाचो ना रे तो, पूण ताका ती पावर तो वापरता. आनी जेन्ना एक व्हडली जर्नलिझम चलोवपी मिडिया हाऊस जेन्ना इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जाता तेन्ना आनी लोकशाय खंय उरतली? खंय उरतलें राजकारण? बरो एक कंपनी इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जर जाली एक बरी मिडिया कंपनी खंय पावलें? स्पीकर सर हें बंद जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता दीस इज अ ग्लोबल ट्रेंड विच इज गोइंग टू लीड टू ऑटोक्रेसी. गोवा इज नॉट इम्यून टू दीस. गोवा ऑल्सो इज नाव कमिंग टू दीस. आनी हांव मागतां की जे ह्यो मिडिया हाऊसीस आहा हे स्मॉल टर्म पयशे चिंतप ना. You are setting a rot. The rot is such that is what our Satyapal Malik ji said. ताजे खातीर हांवें ताका कॉन्डोलन्स मागिल्लें. कित्याक ताणें सांगिल्लें की गोंयांत भरमसाट करप्शन चल्लां म्हणून. आनी ताजे खातीर ताका आज लोक मानतात की स्पोक ट्रूथ टू पावर. चंद्रकांत शेट्टी खरें उलयलां म्हणून. आनी खरें उलयलो आनी ताजे खातीर तो आज वयर गेलो जाल्यार पसून ताज्या आत्म्याक शांती मेळटली कित्याक ताणें गोंयची परिस्थिती खरी सांगली म्हणून. पूण तुमी कितें केलें ताका धक्क्याक फ्रासीक केलो, दुसऱ्या दिसा खावन उडयलो आनी समतो ट्रान्सपोर्ट प्लेनान पॅकेज करून धाडलो. ही परिस्थिती गोंयच्या गव्हर्नराची ज्या मनशान तुमचे काश्मीर साल्वार करून दिले तुमकां हेच ते बाबू गोविंद गावडे सांगतालो कितें ते कितें सांगतालो कामापुरते मामा म्हणून. स्पीकर सर आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आनी ऑपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा. आमच्या बिचोलेन कला भवन नासलें आनी ताचे फावंडेशन स्टोन करून आज लास्ट 3 म्हयने कामूय सुरू आसा. सेकंडली जे वॉटर डिपार्टमेंट आसा आमच्या खास करून गांवांनी मेणकुरे सा आनी लाठंबारसे हांगा 10 MLD वॉटर प्लांटाचे कॉस्टिंग अराउंड 60 कोटी ताचे फावंडेशन घालून ताचें काम लास्ट 3 म्हयने सुरू आसा. बाकी खुबशे प्रोजेक्ट अंडर PWD सगळे केले. हांव एक 2च मिनटां घेता. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक की आमच्या बिचोले म्युनिसिपालिटीन स्पोर्ट्स ग्राउंड ना. आतां बेजीक इशू आसा तर आमच्या कडेन थिसर खंयची रेव्हेन्यूची नाल्यार गव्हर्मेंटाची खंयच्याच डिपार्टमेंटाची जागा ना. सो म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आमचो जो स्पोर्ट डायरेक्टर आसा डॉक्टर अजय गावडे व्हेरी एफिशियंट यंग एक्टीव आसा ताका आनी मुख्यमंत्र्याक
दोगांयकूय सांगता की जागा ऍटलिस्ट फुडल्या 1 वर्सात एक्वायर करा, डेव्हलपमेंट करपाचें आमी मागीर पळोव येता. आणि ही जागा खरीच जाय कित्याक आमची बिचोली मतदारसंघ रुरल आनी अर्बन आसा. रुरल सगळीकडे प्रत्येक गांवांनी ग्राउंड आसात, खंय ना थंय केल्ले आसात, आमच्या सरकारान केल्ले आसात हल्लीच म्हज्या पिरियडाक. पण अराउंड आउट ऑफ 30,000 पॉप्युलेशन 15,000 पॉप्युलेशन म्युनिसिपालिटीन आसा. आनी ह्या म्युनिसिपालिटीच्या भुरग्यांक आमच्या कडेन ग्राउंड ना सादो, स्विमींग पूल ना, स्विमिंगान जर ट्रेनिंग वतले तांकां पेड्यान येवचें पडटा. कितकेशेच भुरगे आमचे रणजी ह्या क्रिकेटाक खेळटात. सगळ्या खुबश्या स्पोर्ट्सांनी आमचे भुरगे एक्टिव्ह आसा, खंयच कमी ना. सो ग्राउंड हो जाय. म्हाका खबर आसा मुख्यमंत्र्याचें सेईंग कितें आसा की आमच्या गोंयभर 153 ग्राउंड आसा आनी खंयचे कडेन ते वापरनात चड. पण अकॉर्डिंग टू मी ग्राउंड बी हे जे असतात हे कितें सबंदीच वापरपाक नासता. हे भुरग्यां खातीर जे भुरगे इंट्रस्ट आसा स्पोर्ट्सान तांच्या खातीर तांचो फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन करच्या खातीर कितलीशीं स्कुलां आसा. दुसरें म्हणजे आमचो खरपाल म्हणून गांव आसा, थंय देवस्थानान 25,000 जागा डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर करता, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक. चडसो प्रोसेस जाल्लो आसा. फक्त लास्ट जो प्रोसेस आसा तो आमचो स्पोर्ट डायरेक्टर अजय गावडेन अंडर द लिडरशीप आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या तो ट्रान्सफर करून घेवचो आनी जाता तितलो बेगीन तो ग्राउंड करचो. कित्याक ही त्या लोकांनी मुद्दाम म्हणून त्या जागा दिल्या फक्त स्पोर्ट्साच्या डेव्हलपमेंटाक करपाक. कमिंग टू पुलीस डिपार्टमेंट आमचे जे 2001 1200 पुलीस भरलेले, भितरले 350 पुलीस अजून त्यांचे प्रमोशन करचे उरले. लास्ट 24 वर्सां जाली. तांचे जर प्रमोशन जायना जाल्यार तांकां खंय तरी डिमोरलायज जातले. मुख्यमंत्र्यान कितलेशीच म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांनी प्रमोशनां केला. पुलीस डिपार्टमेंटांनी हायर रँक ऑफिसरांचे केल्ले आसा, हांची तांच्यांनी कन्सिडर करचे. सेकंडली पुलीस डिपार्टमेंटान टील एट द लेवल ऑफ PSI ऑफिसर ते तांकां मोबायल चार्जीस दिता. पण ऑफ लेट कशें आसा इवन पुलीस कॉन्स्टेबल, हेड कॉन्स्टेबल, ASI हे सुद्धा लोक मोबायल सरकाराच्या कामा खातीर वापरता. खंय तरी तरतूद करून एक फिक्स अमाउंट तांकां मोबायल बिलाक म्हणून दिवपाचो अकॉर्डिंग टू द ग्रेड. हांव अशें म्हणना की तांचे फूल बील करचे, कित्याक ते आज कशें आसा मोबायला शिवाय कसलें कामच जायना. कमिंग टू फायर डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो डायरेक्टर नितीन रायकर खूब बरें काम करता. फक्त आमचे जे फायर स्टेशन अंडर GSIDCचे बांदपाचें काम लास्ट 4-5 वर्सां सुरू आसा, खूब स्लो पद्दतीन आसा. म्हाका एश्युअर केला GSIDC MDन की काम फास्ट घेता म्हणून, मार्च पर्यंत सोंपयता म्हणून मुख्यमंत्र्यान तातूंत लक्ष घालून ते काम सोंपोवन घेवपाचें. दुसरें म्हटल्यार फायर फायटर खूब बरें काम करता आनी ते रिस्क घेता, म्हणजे तांकां रिस्क अलावन्स आसता. आनी आय एम शुअर मुख्यमंत्री हो रिस्क अलावन्स कन्सिडर करून तांकां तांचो जो फायराचो जो रिस्क अलावन्स आसा तो दितलो. एक उलोवपाचें म्हणजे IDAचेर उलोवपाचें. ते नरेगाचे जे रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा ताच्या अंडर ते ग्राम रोजगार सेवक असता, प्रत्येक पंचायतीन असता आनी फूल गोंयभर अराउंड 150 आसा आनी तांचो टोटल स्टाफ अराउंड 200 आसा. आनी हे अपॉइंट केल्ले 2008 केल्ले, 2013 केल्ले, 2021 आनी म्हाका हे ग्राम रोजगार सेवक हेंचे तांकां आतां कितें तरी 21,000 पडटात. राजस्थान गव्हर्मेंटान तांचे 1,000 वयर असले. ह्या सगळ्या हांकां तांच्यांनी परमनंट केल्ले आसा आनी ताचे जजमेंट सुद्धा आसा, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट सुद्धा आसा. ती जग्गो वर्सीस युनियन ऑफ इंडिया त्याचेर क्लियर कट क्रायटेरिया दिला की एक कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ जर तुम्ही प्रॉपरली रिटीन म्हणजे सगळे जर एक्झाम बी घेऊन जर घेतला तर ताका फिक्स करू शकता. हे आता कशें आसा खुबशे जाणांक 10-15 वर्सां जाली, दे क्रॉस द एज ऑफ 45, ते आता काही अप्लाय करू शकना. सो सरकारान तांच्या वाटेन पॉझिटिव्ह रावपाचें आनी ते डिफरंट आसा. ग्राम रोजगार सेवक एजंट आसा, प्रोग्रामर आसात, भितर इंजिनियर्स आसात, सगळे मेळून 200च आसात ते स्टाफ. तांचो कितें इश्यू आसा तो आमच्या सरकारान जाता तितलो बेगीन सोडोवपाचो. लास्ट एक उलयतना PWD कडेन PWDन म्हजे जर आतां हांव उलयताची म्हणजे अटेन्शन हाडपाक, बाकी हाचो अर्थ कितें बाकीची सगळी म्हजी कामां जातात. 7 पुनर्वसन एक शाळा आसा. ही शाळा जेन्ना फर्स्ट इयर आमदार आसलो तेन्ना PWDन डिसायड केली इट इज नॉट वायबल, म्हणजे स्टेबिलिटी ना, त्याचो रिपोर्ट आयलो फ्रॉम GEC आनी ती डिमॉलिश करची म्हणून केली. मागीर टेम्पररी त्या लास्ट 2 वर्सां भुरग्यांक एका प्रायवेट घरान शिफ्ट केल्ली आसा. आता कन्सिडरिंग इट इज अ स्कूल, म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा PWDच्या सीईक पार्शेकर आसा, तो खूब एक्टिव्ह आसा की हे जे स्कुलाचो प्लॅन जाला आर्किटेक्चरान पळयला आनी बरो प्लॅन केला, ताका लीफ
बसयला त्यांच्यानी हॉल केला म्हणजे पयलीं नुसतो प्लॅन केला हांव सांगली यू हॅव टू बिल्ड अ स्कूल कशें फुडल्या 25 वर्सां खातीर प्लॅन बरो आसा पण प्लीज जाता तितले बेगीन हे स्कुलाचें काम सुरू करचें कित्याक ही जी शाळा आसा ह्या शाळेन जी भुरगीं डे बाय डे वाडटात आसात आनी आमचो मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा ह्या शाळांक आमी सपोर्ट करपाक जाय बाकीचे हांव थँकफूल म्हणटा मुख्यमंत्र्यान हांव ऑन द फ्लोर ऑफ हावस सांगता केन्नाय हांव फायल येयल्ली ती PWD आसूं WID खंयच्याय वर केन्ना ना म्हणून ना केन्ना केन्ना आमकांच दिसता आमचेच लोक केन्ना केन्ना NOC दिवपाक किंवा खंयचो जर रस्तो आमी जर घेतलो जाल्यार कोण तरी आमचे कडेन कशें आसता बारीक बारीक गोश्टी डेव्हलपमेंटाचे कडेन राजकारण करप कोणाक फुडें काडप आनी ती कामां रावप ही जातात सो सरकारा सायडीक तरी कांयच प्रॉब्लेम ना देव बरें करूं म्हणटा Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house today while supporting the demands. Speaker, I come to the first demand, that is demand number 17, police. First I must express my thanks to the Chief Minister because in the budget he had declared that South Goa Police Headquarters building which was constructed many years before, will be repaired, refurbished. आम्ही जाणात सगळे पुलीस म्हणजे सेक्युरिटी, पुलीस म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर, पुलीस असल्यार बरे असल्यार जनता सेफ रावपाची, सो जनतेचे रक्षक पुलीस अशें एक समीकरण आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलिसाक नॉर्मली पुलीस हे निग्लेक्टेड जातात. आमी सदांच पळयता एक्सपोजिशनाच्या वेळार पुलिसांनी एक्सलंट काम केलें ह्या खातीर. पण नॉर्मली पुलीस कारण VIPs येता, प्रायम मिनिस्टर येता, राष्ट्रपती येता, उपराष्ट्रपती येता, पुलिसाचेर भयंकर टेन्शन आसा, दे वर्क अंडर लॉट्स ऑफ टेन्शन. पण नॉर्मली पुलिसाक प्रजा सदांच पुलिसाक कितें जालें की पयलीं ब्लेम पुलिसाचेर घालता. आज संवय जाला जी सरकाराक गाळी मारता तशें सगळ्यांत पयलीं पुलिसाक गाळी मारता. म्हणजे एक हांव तरी आसतना गव्हर्मेंटाच्या नजरेक हाडून दिता की मडगांव शहरांत कोंकण रेल्वेचे मेन जंक्शन is located in Margaon. So influx takes place in Margaon via railway station. आणि खुबशे जाण चोर पळय आसता खंय चोरतात बिरतात ते रातचे येतात आनी 3 वरांनी बी ट्रेन धरतात आनी वता कारण कंटिन्युअस ट्रेनी आसता 60-70 ट्रेनी आज मडगांव स्टेशनांतल्यान वता. सो यू रिक्वायर लिटल मोर स्ट्रेंथनिंग. ते जर रेल्वेचेर जर सारके वॉच दवरतलो भायर सरता वता जाल्यार तांकां मडगांव पुलीस स्टेशनाक एक 20-25 स्टाफ एक्स्ट्रा जाय. ते ऑलरेडी हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा. चीफ मिनिस्टरान दिताय म्हणून सांगला ताणें तें बेगीन दिवचें. त्याच भशेन फाटीं कॉन्स्टिट्युएन्सीची मिटींग घेतिली थंय एक रेस केल्लो प्रश्न एक एडिशनल जीप तांचे कडेन एक जीप आहा एक एडिशनल जीप आनी एक व्हेकल टू लिफ्ट 4 व्हिलर्स पार्किंगांतल्यान नॉन कसलेय दवरता रस्त्यार दवरून वता त्यो काडटले जाल्यार तांकां एक व्हेकल जाय. ती व्हेकल दिली जाल्यार तांकां पयशे रिकवर जाता कित्याक लोकां कडल्यान पेनल्टी मारता ते सगळे तांकां वता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 21 PWDचेर हांव एकच सजेशन करता आनी जें हांवें फाटीं एकदां सांगिल्लें हॉट मिक्स करता पळय हालीं ट्रेंड कितें जाला हॉट मिक्स आसा त्या लेवलाचेर आनी हॉट मिक्स घालता ताजेर तिसरें हॉट मिक्स घालता आनी खूब कडेन मडगांवांत गार्डनाचो फुटपाथ वो रोड लेवलाचेर सकयल गेला हॉट मिक्स वयर जाला आनी स्टेशन रोडा वयलीं दुकानां ही सकयल गेल्या हॉट मिक्स घालून लेवल वयर आयला. पूण हांवें सजेस्ट केल्लें की तुमी आतां मुखार टेंडर काडटा आसतना एक स्पेसिफिकेशन घालपाक जाय कंपल्सरिली की आसा ते लेयर पयलीं स्क्रॅच करून काडपाक जाय हॉट मिक्साचे आनी मागीर हॉट मिक्स घाला. बिल्कॉन ते दिलीप बिल्कॉनान मशिनरी हाडिल्ली जे जुवारी ब्रिज बांदताले ताणें फूल रोडा वयले सगळे हे काडलें हॉट मिक्साची कार्पेट सगळी काडली स्क्रॅच करून दॅट दे यूज फॉर अगेन क्रिएटींग ए हॉट मिक्स. आनी थंय लेवल हे नवें घालें हॉट मिक्स लेयर नवो घालें लेवल सेम उरता. हे मातशें अत्यंत ह्या खेपे हाजे मुखार जितलीं टेंडरां येता त्या टेंडरान हे कंडिशन घालचें हे स्पेसिफिकेशन इन्क्लूड करचें जाय जाल्यार ती मशिनरी कंपल्सरिली हाडपा लावची कॉन्ट्रॅक्टर. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26 फायर अँड इमर्जन्सी. द फर्स्ट टायम ह्या डिपार्टमेंटाक एक गोंयकार मेळ्ळा जो हो डिपार्टमेंट हेड करता आनी एक्टीव आसा काम करता. आतां तांकां खूब कडेन म्हाका दिसता इक्विपमेंट जाय पडटा म्हणजे पयर हांवें पळयलें पयर फाटीं उजो लागलो तेन्ना 2-3 मशिनरी इमिजिएटली ताणें फायर टेंडर्स बी अरेंज केली हाडली आनी उजो रोखडोच कंट्रोलाक आयलो. पूण मेन प्रॉब्लेम कितें जाता आतां
आतां नवी टॅक्नीक खूब आयल्या क्रॅश फायर टेंडर्स मेळटात बॉम्बे बिम्बे सगळ्या त्यांनी क्रॅश फायर टेंडर्स जाता VIPs येता हेलिकॉप्टर लँड जाता आनी कितें जाता तेन्ना क्रॅश फायर टेंडर रेडी आसता म्हणजे वतान एक 2 टेंडरां एक मडगांव एक पणजे म्हणजे नॉर्थाक सावथाक एक 2 टेंडरां जर सरकारान हाडली जाल्यार ताचो फायदो तांकांय जातलो त्याय भायर थोडे इक्विपमेंट्स तांकां नवे दिवपाची गरज आसा ते इक्विपमेंट्स जर मातशे तांकां दिले आनी डिपार्टमेंट जर मातसो स्ट्रेंथन केलो कित्याक हालीं दिसान दीस केसी वाडता पावस पडलो झाडां मेली की पयलो फोन फायर ब्रिगेडीक वता मोठी झाडां आसली जाल्यार फायर ब्रिगेडीक सोदतात तांकां झाडाचेर चडपाक तांचे कडेन तितले लेवलाचें हें नासता म्हणून हे जर इक्विपमेंट थोडे तांकां दियत जाल्यार फायर डिपार्टमेंट मे बी मोर इफेक्टीव आनी मातशी इफेक्टीव जातली अशें दिसता स्पिकर सर थंयच्यान हांव GSID कडेन वता फायनान्सा कडेन वता फायनान्साक GSIDC is already executing some works in Margao. I am thankful to the Chief Minister because he has asked GSIDC to undertake 2-3 कामां already चालू आसात आनी एक काम पयर अप्रूव केल्लें आसा तेंय चालू आसा पूण I am requesting Chief Minister to look into this request. Government servants. Under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Ayes. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of this House is extended by 2 hours. Speaker sir, फायनान्साचेर उलयता आसतना म्हाका एक रिक्वेस्ट करून दिसता की हाऊस बिल्डिंग लोन फॅसिलिटीज जी पयलीं गव्हर्मेंट सर्वंट्साक आशिल्ली ती मदीं गव्हर्मेंटान बंद केली आमी हांगा हावसाक रेज केलो प्रश्न चीफ मिनिस्टरा कडेन डिस्कशन केलें आनी जांकां HBA आशिल्लो HBA लोन फॅसिलिटी आशिल्ली जाणी लोन घेतिलो तांकां ती परती रिस्टार्ट केली मातशी मॉडिफाय केली आनी परत रिस्टार्ट केली पूण नवे कोण घेवपाक सोदता तांकां ती बंद आसा म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान ते रिकन्सिडर करचें बिकॉज इट हेल्प्स द गव्हर्मेंट सर्वंट्स टू अ लार्ज एक्सटेंट बिकॉज दे गिव तो लो इंटरेस्ट रेट 2% आसता विथ द गव्हर्मेंट कवरिंग द रिमेनिंग इंटरेस्ट ताजेर गव्हर्मेंटान विचार करून इट कॅन गिव ट्रिमेंडस रिलीफ टू द गव्हर्मेंट सर्वंट्स स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स एंड youth अफेर्साचेर उलयता गोंयांत इंटरनॅशनल नॅशनल इव्हेंट्स दिसान दीस जायत आसा पूण तांत सगळ्यांत म्हत्वाचें फुटबॉल हो गोंयकाराचो खेळ अशें आमी म्हणटात आनी फुटबॉलाचो स्टँडर्ड दिसान दीस डावन जात वता अशें एक सादारण मत आसा सगळ्यांचें आनी म्हणून फाटीं चीफ मिनिस्टरान पुढाकार घेवन एक फुटबॉल समीट मडगांवां BPS क्लबान घडोवन हाडलो आनी त्या समिटान बॉम्बेच्यान खंयच्यान सगळे बरे बरे प्लेयर्स आयले एडमिनिस्ट्रेटर्स हाडले तुगेले टिम्साचे ओनर्स आयले अशे खूब जाणांनी पार्टिसिपेट जाले म्हाका तांणी त्या ऑर्गनायझींग कमिटीचो चेअरमॅन केलो आनी तो रिपोर्ट मागीर आमी तेन्नाचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर दोगांकी सबमीट केलो आय एम हॅपी टू टेल दॅट चीफ मिनिस्टर provided a budget of 5 crores of rupees in the last budget, specially to implement the suggestions which come out of this summit. म्हणजे पहिले खेपेक सिरियसली फुटबॉलाचो स्टँडर्ड इम्प्रूव करपा खातीर हे गव्हर्मेंटान केल्लें आसा सो आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर आनी म्हाका खात्री आसा की ताजो आल्बर्ट कुलास कायतान अशे खूब जाण इनवॉल्व आशिल्ले GFAचो प्रेसिडेंट आनी दे वील डेफिनेटली डू समथींग बिकॉज तांचे रिकमेंडेशन्स बी बरी आसा फेज वायज केल्या फर्स्ट फेज सेकंड फेज अशें आनी फर्स्ट फेजाचे करपाक तांकां पयशे बजेटान प्रोविजन केल्लें आसा दे हॅव बीन आस्क्ड टू सबमीट ए डिटेल्ड प्रोग्राम स्पीकर सर सेकंड म्हणजे आमी सदांच डिमांड करता हांव ह्या हावसाक प्रश्न रेज केलो की कोचीस सगळ्या डिसिप्लिनाक कोचीस कमी आसा आनी तातूंत आपलो स्विमींग असोसिएशन स्विमींगाक कोचीसच ना सगळे कोचीस जाणटे जाल्यार नवे घेना नवे येना So Chief Minister had promised that time that he will make a scheme where association can take the coaches, government will pay, and while selecting the coach, you take the representative of the Sports Authority of Goa, and accordingly, government has approved 2 coaches for the swimming association, Goa Swimming Association, which they will now go for filling up the post. I am thankful to the Chief Minister for approving that proposal. Speaker sir, Limane art and culture येता. आर्ट एंड कल्चराचेर बेसिकली मडगांवचे रवींद्र भवन म्हणजे बांदल्यार कितलीं वर्सां जालीं आमी थंय इफ्फीचो इनॉग्रल फंक्शन सुद्दां केल्लें त्या वेळाचेर पूण तें मागीर ज्या प्रमाणान मेंटेनन्स जावपाक जाय आशिल्लें त्या प्रमाणान मेंटेनन्स जालें ना
आज ताचे मेंटेनन्सा खातीर तें घेतिल्लें आसा. म्हाकाय खबर आसा की आर्टिस्टांक खूब त्रास जाता. हांव चीफ मिनिस्टराकय सांगलां की ऑलरेडी टेंडर चीफ मिनिस्टरान मातशें तें फास्ट मोडाचेर घालून म्हणजे चड टायम काडनासतना शॉर्ट नोटीस करून टेंडरां काडून सगळीं टेंडरां ओपनय जाल्या. आनी आदीं म्हाका ताणें चीफ मिनिस्टर आय टोल्ड हिम द टेंडर्स आर ओपन. ही हॅज सेड दे इमिडिएटली आस्क देम टू गिव वर्क ऑर्डर सो दॅट वर्क कॅन कमेन्स विदाउट वेटिंग फॉर फर्दर फॉर्मेलिटीज. कारण ते तांकां तियात्राचे शो करपाक मेळना. तियात्रिस्तांक ते रिक्वायर नाजाल्यार तांची कॅपेसिटी जायना. रवींद्र भवन हॅज ए बिगर कॅपेसिटी. अदर हॉल्स हॅव लेस कॅपेसिटी. इकॉनॉमिक्स वर्कआउट जायना. म्हणून तांकांय तांचे सगळे सेंटिमेंट लक्षांत घेवन आमी म्हणलें की जाता तितले बेगीन तें करप, वर फुटिंगाचेर तें करप. आनी फर्स्ट टायम PWD हॅज एक्टेड फास्ट. म्हणजे PWD जाय जाल्यार PWD काम फास्ट करपाक शकता. हें म्हाका त्या हातूंतल्यान दिसून आयलें. तांणी भयंकर फास्ट केला. बिकॉज इट सर्व्स द पर्पज. तुजो हेंय ना, मेन ऑडिटोरियम बंद आसा, ब्लॅक बॉक्स बंद आसा. म्हणजे अशा परिस्थितीत जाता तितलें फास्ट काम करप. ह्या खातीर ऑलरेडी इश्यू दिल्ल्या म्हाका खात्री आसा की 1-2-4 दिसां भितर काम स्टार्ट जातलें आनी टायम बाउंड प्रमाणान तें कंप्लीट जातलें. ताजो फायदो सगळ्यांक जातलो. थँक्यू स्पिकर्स. एकच लास्ट एक हांव सांगपाक विसरलो की इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी 56 फर्स्ट टायम इन द स्टेट वी हॅड अ इंटरनॅशनल बुलबुल चिल्ड्रन्स फेस्टिवल. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर आयला इनॉग्रेशनाक, क्लोजिंगाक, रोहनय पावला, पूण इतलो सुभाषय पावला, सुभाष तूं फळदेसाय आयला, पूण इतलो बरो रिस्पॉन्स त्या इंटरनॅशनल चिल्ड्रन्स फिल्म फेस्टिवलाक मेळ्ळो. इवन चीफ मिनिस्टर वॉज सरप्रायज. मोठ्या हजारांनी भुरग्यां म्हणजे स्कूल जर रावता सारकी केन्ना फेस्टिवल जातलो काय म्हणून. आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टरान थंय विचारलें पब्लिकाक तुमकां हो फेस्टिवल परतो जाय काय म्हणून, युनेनिमस सामको वॉयस सगळ्या भुरग्यांचो आनी पेरंट्साचो की फुडल्या वर्साक आमकां हो जायच म्हणून. आनी चीफ मिनिस्टर डिक्लेअर विल मेक इट ए परमनंट वेन्यू फॉर द इंटरनॅशनल बुलबुल चिल्ड्रन्स फिल्म फेस्टिवल. म्हाका खात्री आसा की ह्या हातूंतल्यान अत्यंत बरी पब्लिसिटी गव्हर्मेंटाक मेळटली. आनी गव्हर्मेंटाची ती पिक्चरां बरी दाखयतात. कसली पिक्चरां दाखयना. पिक्चरां थोडी एकदम बरी इन्फॉर्मेटीव पिक्चरां दाखयतात. भुरग्यांचेर संस्कार करणारी पिक्चरां दाखयतात. तातूंतल्यान भुरग्यांक कितें शिकपाक मेळटलें. ह्या एजाचेर तांचेर जर संस्कार जाले जाल्यार तांकां ते संस्कार जावपा सारकी पिक्चरां तांणी हाडून दाखोवपाक लायल्या. तीं दाखयल्या. तारे जमीन पर म्हणटा तो कन्सेप्ट बेंगलोरच्यान तांणी हाडून तें दाखयलें. यू टेक द चिल्ड्रन इन द सामकें एस्ट्रॉनॉमिकल वर्ल्ड म्हणटा त्या भशेन तातूंतय भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या वर्साचो चिल्ड्रन्स फिल्म फेस्टिवल हो हिस्टॉरिकली सामको बरो जातलो विच वील गिव गव्हर्मेंट ए ट्रिमेंडस गुड नेम. थँक्यू स्पीकर. Speaker sir, I rise to speak in support of the cut motion and oppose the demands. Survatik speaking on general administration. Speaker sir, the budget estimate for GAD for 25-26 stands at 17,499 lakhs. आणि इतून रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आहा 14,500 लाख आणि कॅपिटल एक्सपेंडिचर आहा 3,000 lakhs. पर जोरी तर आमी हेजे बारीकशे एक्झामिनेशन केल्यार विथ द फिगर्स इन द GAD, there seems to be a consistent pattern of inflation. मागीर sharp downwards revision कोता आणि a significant underutilization of the allocated fund. So because उदाहरण 2024 and budgeted amount allo 16,660 lakhs. While the actual expenditure was stood at about 9,983 lakhs. So the idea is that a large gap between the budgeted figure and the actual spending raises question today in this GAD department about budgetary realism, planning discipline, and department's absorptive capacity. So because a component under this head under Council of Ministers. आणि हेजो एस्टिमेट 2,335 lakhs आशिल्लो. हितून सॅलरीज अलाउंसेस ऑफ मिनिस्टर्स एंड द स्टाफ अलोन अकाउंट टू 2,138 lakhs. एक इन्क्रीज केला फ्रॉम 245 lakhs सॅलरी कंपोनंट टू 305 lakhs. आता दिस हाइक शुड बी जस्टिफाइड बाय एनी performance based metrics, any efficiency audit that the government has done. I believe there seems to be no justification. GAD एक inflated projection of 5,229 lakhs has been set up. आणि या हाऊसान सदांच एक डिबेट जाता about
salaries and rent component. Itun 1,250 lakh have been questioned in the past on rentals. Rentals are because this is basically a drain to the state exchequer when the state-owned premises by the government are remaining underutilized. Anek proposal jo purchase of premises 1,000 lakhs and construction of a new administrative complex 1,000 lakhs. Ye doni coexist without any strategic clarity. So maka dista constructions including new secretariat building, anik a memorial, agile timeline, anik transparency. This is what is lacking. Mukhyamantri ne ejer amka clarification dije. 400 lakh has been allocated to the Goa Staff Selection Commission. Now, in spite of giving the 400 lakhs, you see the deliverables, the vacancies that are pending, the vacancy clearance rate, the examination calendar. These are not reflected anyway in this particular demand documents. Because 440 lakhs have been earmarked for hospitality and entertainment expenses. Aga dista ye event management sarkar ami sodans munta. And for events, post facto approvals, major, this 440 lakhs has been earmarked. It's because a concern is the allocation of 200 lakhs towards the Uttarakhand Relief Fund. Other interstate solidarity is welcome. There is no doubt about it. But such transfers, Magadista, need or should be rooted to the formal resolutions of this assembly, especially as Jenna core administrative services are underfunded. It's because Anik 100 lakh for expenditures of ministers, 200 lakh for Goa Human Resources Development Corporation. This is nothing but inflated office expenses without any productivity audit. Professional service component and telephone charges without outcome, without any metrics, no justifications absolutely in this particular things. Because GAD department and it is become an event management department. So I urge the government ki je par tumi post facto government approval dipak sata. Anta bab Digambar bab ulela about Bulbul festival. I think this was also a post facto approval. It was also a post facto approval. Now next year if it is a permanent venue, they how sangan tuka. Poil kello to. Poil kello to. Speaker sir, I urge the government to basically, under these demands, rationalize their rentals pade hai. Office spaces needs to be consolidated as it is a waste of spaces lying. And एक performance-based budget framework ये खूप गरजेचे independent expenditure review या departmentan जावपाक जाय या departmentan जायना. आता येता speaker sir commercial taxaचे. Commercial taxaचे, if you see, there is a reduction of almost 34% in the department's original budget allotment. Especially आज जेन्ना एक साइडीन सरकार म्हणटा की गोंयची इकॉनॉमी वाडटा, त्या वेळार हे compliance related challenges are intensifying. तुम्ही म्हणटा GST सगळे वाडलेले आसा तर आनीक मुखेलमंत्री is part of the GST council. आता GST चो जो revenue आसा, this is attributed to CGST, SGST, IGST and compensation cess. It's because however if you look, the revenue growth today is not commensurate. When I say is not commensurate with the size of the gross state domestic product. Now कित्याक म्हणटा speaker sir? कित्याक जो SGST आणि GSTP ratio आसपाक जाय. Today in the state of Goa is at a modest 1.6%. Well below the 2.5% level attained by other strong fiscal states. As because the discrepancy points to number one, revenue leakages, number two, to gaps in registration, and tisre, poor enforcement. Ata Goyat 28,000 active state registered GSTs asa. Despite having over 60,000 businesses, only 28,000 have been registered, particularly in tourism, particularly in hospitality, alcohol, construction and transport logistics. And that's because
आणि एक difference is the reported turnover आणि tax liability, especially in glaring sectors like in the casinos, in charter tourism, scrap metal trade and liquor wholesaling. Tengelo reported turnover and tax liability, if we look, there's a huge difference. It's because under invoicing ye खूप चलता departmentan, misclassification of goods ye कितो होता है under the concession tax rates and underhand practices आज या departmentan जाता. Speaker sir, Patra Devi and Mole a check post, outdated physical verification system, completely outdated. No automated alert system for any suspicious consignment or route deviation. No system that is current in the state of Goa. And e-way bill padha tej violation jate. Input credit padha tejo misuse jata. Nil filing by high turnover businesses. Ye sadharan zoritor to a tight keller, magar dista you'll get a lot of revenue. These are the main basics today. Because आज central government has flagged several cases, but the state government is silent. Department needs to urgently establish a GST intelligence and a data analytical cell. Yeah, GST and data analytical cell should be equipped with Aadhaar linked registration verification. खूप गरजेचं आहे. आज ज्या पद्धतीने एक AI based recognition for fake invoicing, जे fake invoicing जाता in the state of Goa, एका एक AI based pattern recognition. Today you can come to absolutely everything. It's because real time electricity and digital payments data ye link करपाक जाय, suspected fraud link करपाक. It's because and he, Chief Minister, right time, you are part of the GST Council, heading the country today. I feel that these registrations today, there's a high risk sector and this should be physically verified. GST registration with high risk sectors, double check them, physically verify them. It's because Zoritor ya department and check keller, inga shortage of staff asa, 450 sanctioned post asa, 110 inspectors are absent, 64 commercial tax officers are absent, underutilization of modernization funds. ये मुख्यमंत्री गाँव सांगपाक सोदता सुमार 650 लाख रुपया for office building, IT upgrades. This is missing. 50 lakhs towards Altino tax complex. It is yet to see any completion. Speaker sir, 500 lakhs for additional premises in other talukas. This is also pending. So if we see, Speaker sir, एक server infrastructure and एक online filing system, this is basically severely delayed. Now delay कित्याक म्हणटा? With over 3,000 dealers today still submitting their manual returns. Aj, if you look at this defeats the very purpose of simplified GST regime. Chief Minister heads the GST Council of the country. I think you need to bring in reforms. 3,000 log azun submit kota manual returns. To get commercial tax on. Speaker sir, आता एक मुख्यमंत्री coming on the finance later, but GSTP ratio sometimes has crossed 33%. Other SGST to GSTP ratio, if you can basically bring it to 2.2%, you should know this. Currently it is 1.6. 2.2 जरी तो revenue जरी तो तुई leakage सारखे जरी तो जाग्यार घायल्यार तुका जोड 100 कोटी रुपया will come, which can be used for public health, for debt servicing without introducing any sort of new taxes. So, yes, I demand, it is our right to demand from the concerned minister, कि immediately जो restoration of this department गेलते वर्षा तो गेले budgetary provision आले तेजे तो increase कर. सगळे vacancy पर सध्या enforcement and audit wings पडे आहे ते 6 महिन्या भितर भर. Because I was just looking to the commercial tax figures. And when I was looking into the figures, Janna post-pandemic 2021 to 22-23, the revenue increased from 4660 to 6978 in 2023. This is an increase of about 49.5%.
Put 23-24 wheeler figures because there was a 705 drop from the previous years. 10.1% drop of 23-24 figures compared to 22-23. And that's because yes or sogle zoritor wheeler maga dista ye department focus jo aspak jay through commercial taxes clearly indicate that the department is not focused. Absolutely not focused on the tax collection. Tourism department, Mantri Munta ki tourism vadot asa. Then if your tourism because the figures are basically increasing, we should be able to see that this is also boosting the state's economy. Today's because this should result in larger commercial tax revenues. If we look because in the current pace, it is a case of tax evasion. It is a clear case of poor tax collection and departmental machinery. Because I demand that a quarterly performance of audits of revenue leakage controls to be tabled in this assembly. या पद्धतीन क्रॉस व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय ट्रेड लायसन्साचे, एक्साइज रेकॉर्डाचे, टुरिझम ऑक्युपन्सी डेटाचे, जीएसटी फायलिंगाचे जे हाय रिस्क आज नॉन फिलर्स आहे. It is only then when a fully resourced and a data-driven field active commercial tax department can save Goa's fiscal future and म्हाका दिसता थोडे तरी आमकां हेजे रिलीफ मेळटलो लोकांक जो it is needed today the way the economy is bleeding. Because sir, आता skill development ache येता. Skill development चोयल्यास because sir department spending has been increased and the actual impact on employment, on income generation and sustainable livelihoods still remains unclear. And because sir Goa faces दोन चॅलेंज आहे गोंयकारांमध्ये. एक uneducated youth population and high aspiration. An educated youth population with high aspiration. When we are 100% literate, Mukhyamantri Munta. Dusre, a job market that is both limited. Because the state has not effectively leveraged the centrally scheme, Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana. Skill India Mission. Goa state is much less. दुसरे जे सो कॉल्ड ट्रेनिंग सेंटर हे सरकार जे ऍडव्हर्टाइज करतात खास करून दे आर इनएड्युकेटली मॉनिटर, दे हॅव आउटडेटेड करिक्युलम अँड दे डू नॉट एन्श्योर पोस्ट ट्रेनिंग प्लेसमेंट और सपोर्ट. बिकॉज हे चोयल्यार आमकां म्हाका दिसता की एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम इन गोवा कंटिन्यूज टू फोकस डिस्प्रपोर्शनेटली. आज एक मोटिवेशन भुरग्यांक दिवपाक local innovation, green industries, agri-based ventures, creative sectors or digital commerce, म्हाका दिसता there is no motivation from the state government today. It's because जी startup policy हा, IT policy, EDC incentives, these have not penetrated deep to help जे आमगे young गोयंकार हा एक viable business risk घेवपाक. They are not taking this particular because the schemes have not penetrated. आज because ज्या पद्धतीन जायते number of students today, large number of students are passing out of ITIs, polytechnics, vocational institutes, but are unemployed due to lack of soft skills, due to lack of communication, and updated technical knowledge. Or sarko important thing that because जे private employers पडे आहेत because ते recruit करपाक सोदते आज गोंयच भायर due to this mismatched skill sets. याच लागून because एक comprehensive skill gap, comprehensive skill gap mapping exercise district wise needs to be done. दुसरे जे multiple schemes आहे that are involved, जाव प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना, स्ट्राइव, संकल्प, ये सगळे alongside ITI training, this basically is because enrollment happens, but low employment tracking. Employment as a tracking जायना. We see enrollment for these courses, but तेज नंतर private institutions तेंका vocational based courses आहे, पण figure placement कितले तेंका तेज नंतर मेळटा भुरग्यांक हेजेर लक्ष
दर्शना. नो मेन्शन ऑफ बॅच सायझीस. जो मुखेलमंत्री बाब हे एक इम्पॉर्टंट मातशें दोन शक्तिमान कितें रे तूं सगळे सायडी आयकता तेशी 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 उलयताय चोयताय आयकताय सगळे ए टू झेड सार शक्तिमान जालो. बिकॉज हे डेटा पळय दाखयला हेजेर that shows the number of batches. खास करून batches run and reported placed म्हणून दिला. माना batch size हांवें मागलोले according to my answer. You have said reported placed. We have no clue on the numbers today. Speaker sir, reported placed arbitrary, sounds arbitrary. The reported place is not a confirmation and this department is planning to basically hide facts. आज Chief Minister apprenticeship policy in the year 2023, there's no transparent report on how many Goans actually got these apprentices. थिंगान कितले हांकां permanent role मेळ्ळे. तर हेजेर चोरीचो चोयल्यार म्हाका दिसता ही डिमांड की एक लँग्वेज फ्रेंडली ट्रेनिंग मॉड्यूल इन द स्टेट ऑफ गोवा. हितून फिशरी सेक्टर, हेरिटेज टुरिझम, एग्रीकल्चर, वेस्ट मॅनेजमेंट आणि एल्डरली केअर. दुसरें हे सगळे जे प्रपोजल आहे जावं ITI, पॉलिटेक्निक विथ इंडस्ट्रीज एका लायव्ह अप्रेंटिसशीप अग्रीमेंट जावपाक जाय. स्पीकर सर, एक मोबाईल ट्रेनिंग युनिट फॉर रिमोट एरियाज आणि हितून फिशर विलेजेस स्पेशली फॉर वुमन आणि स्कूल ड्रॉप आउट्स. दिस वॉट इज लॅकिंग इन दिस पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट. एक स्किल इनोव्हेशन फंड खूप खूप गरजेचें कित्याक जे भुरगे आहा विथ प्रोटोटायप्स especially those to address the social and ecological problems. Speaker sir, as I conclude on this skill development, म्हाका दिसता unless this skill development framework, ही framework border पळय ही relevant करपाक जाय, accountable करपाक जाय आणि innovative आसपाक जाय. It is only then our uneducated जे गोंयकार जे educated unemployed गोंयकार आहा, they will continue to suffer if this department doesn't come with innovative things. Speaker sir, RDA चे उलयतना चड पॉइंट नाही, पण जी गोवा ग्राम समृद्धी योजना ही पळय हल्ली is cut by 47% compared to 24-25. This cut will basically hit infrastructural and panchayat level development. Self-help group जे location assistant आले is dropped by 90% for the year 24-25. Allotment is slashed from 10 crores to 1 crore. एक साइडी म्हणटाय आमी की नारी शक्ती मो आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुपा हे कित्याक हे बजेट डाकरोटी आसलो ते 1 कोटीचे स्लॅश केला. मुखेलमंत्रीन आमकां हे सांगपाक जाय. स्पीकर जे RDA स्कीम आहे, प्रधानमंत्री आवास योजना, PMGSY रूरल रोड्स, DDU GKY स्किल ट्रेनिंग, MKSP वुमन फार्मर्स हे फक्त पेपराचे आहे. व्हॉट इज द allocation and how many schemes people have taken. Because आता फायनान्साची येता जेन्ना आज हांव सदांच म्हणटा रीण काडप म्हणटा ते एक रोग. मुखेलमंत्री म्हणटा आपूण आपणागेर लिमीट आहा. आजूय तेच सांगता तो वाचतलो FRBM एक्टा प्रमाण आनी 3-4 हजार कोटी रुपया आपणाच्यान जाय जाल्यार घेवपाक जाताय. पूण ते रीण तो दोतोर हांव सदांच सांगता अरे हे रोग आहा ते मातशे मार सुई, एंटीबायोटीक दी, ऑपरेशन कर, कितें तरी कर. तो म्हणटा ना म्हाका उतर दिलो तेणें गेले त्या वर्सा, आपूण ते रीण आनी मुखार काडपाना. चोयल्यार स्पीकर सर, इफ यू सी वॉट इज युअर रोड मॅप टू बेसिकली आमचे हे डेट पडे आहा हे रिड्यूस करपाक. आन्सर कॅनॉट बी भिवपाची गरज ना, भिवपाक गरज आहा, हे वाडत आहा. जे काँग्रेसाच्या वेळार 500 हजार आशिल्ले आज खंय पावला, कितले हजार कोटीचे पावला. कित्याक हे वाडला? स्पीकर सर, सगळें तुवें केलें न्हू आनी तुज भायल्यान कोणान कितें केलां? कांय केलें ना. तेन्ना काडलेलें तें आमीच फारीक केलां. स्पीकर सर, इंटरेस्ट पेमेंट जरी तो चोयलो, interest payments have grown at 14.1% in the last 3 years. If you look at the figures, Speaker sir, that was 205,762 lakhs in 2023-24 has gone to 234,760
in 25-26 म्हणजे ही पॉलिसी फ्लेक्सिबिलिटी इज श्रिंकिंग. आता जरी तो रेव्हेन्यू डिस्बर्समेंट चोयल्यार ऑफ द गव्हर्मेंट आज इंटरेस्ट पेमेंट वयता 11.6%, पेन्शन वयता 12.8%, सॅलरी वयता 17%, टोटल वॉट यू आर कमिटेड इज 41.7%. आणि फिक्स ग्रांट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्सपेन्सेस जरी तर चोयल्यार 15 ते 20%. स्पीकर सर रेव्हेन्यू सायडाचे जरी तर चोयल्यार तुका फक्त 35% ते 40% फ्लेक्सिबिलिटी मेळटा. आणि जे तुवें कॅपिटल आउटले ले केल्या हे कॅपिटल आउटले 786,264 borrowed portion is 528,752. These are the figures, which means कि 67% of capital spending is for debt financing. Anik, this is something that is fueling the current infrastructure, but locking the future budgets into repayments. Speaker sir, last je trends here, budget versus reality. Always in the last 4-5 budgets presented by the Honorable Chief Minister, only 80%, 75 to 80% gets spent. Even this year we expect the same. Other Speaker sir, policeचे रहता, होमाचे रहता. पहिले सुवातेर जे म्हाका दिसता कसिनोचे GSTचे रिकवरी, खास करून I believe that will come to some 10-12,000 crores. Whether Chief Minister is aware of it, pending dues that are receivable by the department. तिसरे खास करून मुद्दो इलिगल गॅमलिंग ज्या पद्धतीन सगळे जाग्यार जे पट चलतात तुगे जाग्यार आनी एक दुसरे तुवें सारकें बंद केलें आमी कुंकोळे बंद केला तेका हांव दिव बंद करून हांव ते पुरवान दिवपा न्ही थिंगा ते मोदें तुगे हांगा स्टार्ट जाल्लें तुवें बंद केलें हय तुका वालोर. आता स्पीकर सर तुका होम पोर्टफोलियो मेळटा काय मग 8 तारखे हाडल्या होम पोर्टफोलियो मेळटा काय मग तू ना केल न्हू ती बंद स्पीकर आता आखो बंद उडयला. स्पीकर सर आज जे पुलिसाचेर येतना इफ आय वॉन्ट टू पॉइंट आउट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दिस इज समथिंग दॅट आय हॅव स्टडीड and come and we as legislators we have to also point out the fault in the police department. आता जे तुझे revenue expenditure आहा total under this demand was 1,100 crores, 1,057 went towards your revenue expenditure. What you are left with is only 42.5 crores. 42.5 crores kidak salaries and allowances if you look in the department consume over 820 crores. आता आणि एक डे टू डे कॉस्ट अबाउट 190 crores. उरते फक्त 4%. 4% फॉर टेक्नॉलॉजी, 4% फॉर मोबिलिटी, 4% फॉर इंटेलिजन्स अँड 4% फॉर कम्युनिटी आउटरीच आणि वेलफेअर ऑफ द पीपल. आता पुलिसामध्ये आज लोकांमध्ये जो एक कॉन्फिडन्स असताना गोवा पुलिसामध्ये ते म्हाका दिसता हुंय ना हुंय इरोड जालेले आसा ड्यू टू rude behavior, especially towards women, senior citizens. Deliberately delays in registering FIRs, declining आज night patrol, unchecked crime theft for in the markets, illegal activities like rave parties, sex trade, gambling dens flourishing today under the protection. There is even a growing illegal colony above Arambol Sweetwater Lake. मुखेलमंत्री हांव एक प्लेस कोतलो एक पर्टिक्युलर पार्टी जावपा 15-19 ऑलरेडी एडवर्टायझिंग जालें कॉमर्स हितून फुल ड्रग्स आसा. ही पार्टीन 4-5 दीस फुल ड्रग्स आनी ड्रग्सा भायर काय ना एडवर्टिजमेंटाचेरूच सगळे ड्रग्स दाखयले. आनी ही पार्टी म्हाका दिसता मुखेलमंत्री तुवें होम मिनिस्टर आमकां मातशें बरोवन घे इतलो उगडास जाता तुका इतलो सगळें बरें नासतना आन्सर दितलो हांव वाचतो तूं मातशें बरोवन घे बरें हे बंद कर ही पार्टी बंद कर. स्पीकर सर गोवा टुडे इज सीन एज अ फेस इन thefts, robberies, dacoities, sexual assaults, crime against children and women citizens. भुरग्यांक रेप कोते धाकली भुरग्यांक मायनर सिनियर सिटीजन पयर एकले 80-year-old बायलेक रेप केली. हे एक जेन्ना एक वस्तू गोंयांत जातले इतलो व्हडलो बोवाड जातलो अरे रेप जाली मार डेली रेप, डेली मर्डर, डेली डेकॉयटी हे गोंयचे नाव पाड जावपाचे कारण म्हाका दिसता बिकॉज ऑफ द फेलिंग लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन. इफ यू लुक एट द फिगर्स फ्रॉम
2018 to 2022 नये फिगराचे येता एज पर NCRB data 339 rapes 356 kidnappings 2688 thefts. This is for 5 years. आता इंटरनॅशनल क्रिमिनल इन्फिल्ट्रेशन हिंगा टेररिस्ट एक्टिविटीज जावपाचो प्रयत्न जालो केन्ना गोंयांत जायनासलो टेररिस्ट एक्टिविटीज मध्ये एक बॉम्ब जेन्ना मडगांवच्या गांवांत एक बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो बारीकसो तेन्ना व्हडलो बोवाड जाल्लो पूण आज जरी तर आमी चयल्यार हे NCRB डेटा शोज फॉरेन नॅशनल्स 187 हे क्रायम केलेले आसा रशियन नायजेरियन्स ड्रग केसीस जे होको 2 वर्सां डेटा दिता 23 आहले 140 24 जाले 162 till now 88 assault cases 23 आहले 287 24 जाले 277 till now 107 murder 23 जाले 24 24 जाले 30 अंत पासून जाले 17 स्पीकर सर रेप 23 आहलो 97 24 जाल्यो 112 till now 67 रॉबरीज हेय 23 आनी 24 वाडत आसा स्पीकर सर डेकॉयटी जे 23 0 आशिल्ली 24 3 जाले मॉलेस्टेशन 23 आहले 106 24 जाले 129 आनी आज जाले 53 सायबर क्रायम 79 आशिल्ले 83 जाले till now it is 73 म्हणजे आनी कितले म्हयने उरले आतां आमकां ओरोस काबार जावपाक सो सायबर क्रायम इज ऑन अ रायज एट अनदर लेवल हे सगळे चोयल्यार स्पीकर सर गोंयची डिटेक्शन रेट पळया ही हाय उत्ता बट कन्विक्शन्स आर लो कित्याक जो 2096 IPC केसीस रजिस्टर्ड जाल्यो 250 कन्विक्शन्स वन ऑफ द वर्स्ट इन द कंट्री आज म्हाका दिसता हे हेजो परिणाम टुरिजमाचेर जाता भुरग्यांचे जाता सिनियर सिटीजनाचे जाता सायबर फ्रॉड पुढच्या दिसाक एक पंजाब यूथ एका 18 लाख आमच्या एक गोंयकाराक डिफ्रॉड केले गोवा रेजिडेंट गोवा टुडे इज बिकमिंग अ हॉटस्पॉट फॉर they are exploiting tourism first they used to use education goa university ha पहिले येताले under the pretext of education पण आता they are using tourism across for narcotics assault theft and fraud speaker sir ज्या जानेवारी 2025 तेलंगणा एंटी नार्कोटिक्स ब्युरो एक गोवा बेस्ड ड्रग नेटवर्क हे नायजेरियन बेस्ड सिंडिकेट ऑपरेटिंग फ्रॉम अंजुना टू सियोली म्हणून सांगले पार्रा बेस्ड सप्लायर वर्किंग फॉर हैदराबाद क्लायंट्स आणि त्याच पद्धतीन ह्युमन ट्रॅफिकिंग रनिंग इलिसिट एस्कॉट ऑपरेशन जे मांद्रे हे सगळे स्पीकरचा रेकॉर्ड आहा आज मान्य मुख्यमंत्री हांव तुका आनी एक स्पेसिफिक विचारपाक सोदता बजेट स्पीचीन 150 कोटी रुपया तुवें सांगिल्ला फॉर वर्थ ऑफ पुलीस स्टेशन कंस्ट्रक्शन पुलीस हेडक्वार्टर्स 45 crores तिराकोड आउटपोस्ट 52 crores फातोर्डा पुलीस स्टेशन 12 crores however जे एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट पड तुगेले हा यो पुलीस कॅपिटल आउटले ओनली 42 crores whereas you have announced 150 crores so हेजे जस्टिफिकेशन कितें हे तुवें आमकां सांगपाक जाय स्पीकर सर आता एक इम्पॉर्टंट इश्यू असो की मुख्यमंत्रीन एक घोषणा केल्ली 16 एप्रिलाक 16 एप्रिल मुख्यमंत्री हो फोटो घेवन येयलो तुगे मागीर तूं नाम उडपाक तुका चान्स ना हो तुगेलो फोटो मातशे केस मातशे आनी बारीक आहाय मातशे वाडले तुगे सेशन लांब जावन हो फोटो तुगेलो ह्या 16 एप्रिलान तुवें कितें सांगलें 43 क्रोजाचे पडे कोकेन सीज केल्ले हे हुंयच्यान येयले म्हणून सांगलो तुवें थायलँडच्यान सारकें यू आर ऑन रिकॉर्ड यू सेड इट केम फ्रॉम थायलँड करेक्ट न्हू आतां तो प्रश्न हांवें घालो डिपार्टमेंटान प्रश्न हांवें घातलो की whether the police have confirmed the source of drugs which were bought into the state, whether the police have arrested the kingpin of the drug cartel. Tugelo department amka answer dita, the case is under investigation and the efforts are being made to trace the kingpin of the drug cartel and the source from where the consignment was originated. So tu amka sangta Thailand chan yela. Ata police ante tu sangil na te Thailand chan yel mono. Chief Minister Bab, department is saying they don't know.
that it came from Thailand. So based on what you said that it is come from Thailand, your department answer is on 22nd July. So you are saying it came from Thailand, whereas the department is still searching the source. You said you would write to the Home Minister. Also there is a statement. I further asked whether any communication has been sent to Home Ministry. The answer is no letter has been written by Goa Police to Union Home Ministry. Yeah, जरी तर थंयल्यार म्हाका दिसता आतां तुका फिलिपिन्सार अवॉर्ड मेळपा as one of the most influential person. I don't know whether you are connected to the king in Thailand. तूं काय थायलंड गेल ना तेव्हा म्हाका 100% म्हाका हांव सांगपाक सोदता. तुका ते थायलंडेन कितको कळ्ळें तकलेन येयलें तुवें स्टेटमेंट केलो 16 एप्रिलाक थायलंडच्यान ड्रग्स येयले डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां कांयच खबर ना खंयच्यान येयलें तें सो हेजेर म्हाका दिसता खास करून तुवें आमकां आन्सर दिवपाक जाय वॉट वॉज देट you had that the department or whether you didn't share this information to the department. So Speaker sir, yeah, police department itle orsa gali seems to be suffering into it is turned into a chronic system. But we cannot blame the police because if you look at the budget figures, ek reform adpak tinga Speaker sir tenka scope na anik manya Mukhyamantri म्हाका दिसता you are being the home minister तुवें तांकां हे रिफॉर्म हाडपाक ज्या पद्दतीन I have few points to make, few suggestions. एक, you need to create an online e-FIR portal and zero FIR portal with auto acknowledgement. I demand an tracking system. This is lacking in Goa Police. This will cost you hardly 10 crores rupees. Speaker sir, एक खूप गरजेचें बाब दिगंबर कामत म्हणटा एक आपणा रॉबर्ट वॅन दिमो म्हाका दिसता you need to procure about 80 GPS enabled petrol vehicles, 2 per station. Itun embedded with night patrol grid. This is necessary and link this to the state control room. And खूप गरजेचें. This will cost you 25 crores rupees. Speaker sir, with the tourism minister inga, you need to upgrade the tourist police cell. I demand that you convert this your coastal and tourist crime control unit. Itle crime tinga jata. You need about 300 officers today. Shortage narcotic scanners, body cams. Ye tugele ek budget of 20 crores if you keep. This is possible. Speaker sir, ek anti-trafficking and ek cyber-wise task force. I demand ki to hunt the escort services. Ami jenna complaint kelli about escort services. Your DG was prompt to act. But now that has started again. That time, Lakshmikant Parsekar was on record that these services operate from outside the country also. So what is that the mechanism that the police have today? Coordinate digital takedown, run undercover operations. This is what is required, Speaker sir, in the police department. Speaker sir, I demand ki police training school and they need to be trained with courses in gender sensitivity. Very important. Empathy, cyber law. These people are in communication. The people who are doing this link, their courses need to credit into their promotion. खूप गरजेचे Speaker sir, आज ज्या पद्धतीन tourism वाढता, ज्या पद्धतीन पोलिसांमध्ये घुसपट चालला. We need to seed a criminal asset reclamation fund. This fund, rave structures, illegal gambling dens, encroach land, the power needs to be given, and this criminal asset reclamation fund, within 5 crore rupees, gives the powers to the police. Speaker sir, the police needs to get reformed. I don't know how. The Mukhyamantri says that केसेस वाढला मग अवेअरनेस क्रिएट केला म्हाका खबर ना केसली अवेअरनेस क्रिएट केला लोक भियेताय आज ही सेज अवेअरनेस वाढला मग केसेस वाढले दिस इज नॉट ट्रू दिस इज बिजार स्पीकर सर रियल टाइम पुलिस परफॉर्मन्स डॅशबोर्ड या डॅशबोर्डान पेट्रोल किलोमीटर्स FIR काउंट रिस्पॉन्स टाइम्स आणि नॅर्कोटिक सीजर्स हे म्हाका दिसता इट शुड बी इन पब्लिक डोमेन पीपल विल देन स्टार्ट ट्रस्टिंग द गोवा पुलिस स्पीकर सर एक performance linked incentive for the police, for the constables, for the sub inspectors. Jenna they try to just respond how they speed, how complaint handling, and citizen feedback. Link all this and एक
quarterly performance linked has to be published and introduced. Speaker sir, आज command and control within the police, we need to build a system. Especially Speaker sir, जे आमचे coastal area with urban hotspots, drone feeds, CCTV analysis, and SOS routing. This is something that is required. Most of the tourism states in the country have this basic protocol. You cannot blame the police when they have nothing at all. My sagle police are blame koda, including us. But speaker sa maga dista ek खूप गरजेचे एक forensic van. या forensic vanan DNA swabs, digital imaging, crime scene मध्ये 30 मिनिटांमध्ये पावपा जाय, पाव नाही, मिसिंग. स्पीकर सर, फोरेन्सिक सायन्स लॅब पण सध्या तिथून एक डेडिकेटेड सायबर लॅब, एक DNA सिक्वेन्सर, टॉक्सिकोलॉजी विंग. This is what is missing, and within about 20 crores these things can be done. Speaker sir, senior citizen जायचे आमचे बरे येले की थिंगा एक सेफ्टी सेल ना, पिरियोडिक म्हाका दिसता एक आनी बायलांक हेल्प डेस्क ना. All police stations need to be basically train the female constables for presence of a consular as well. This is mandatory. आज when we have IIT, आज when we have Goa University, I believe that you need to partner with them, run a crime data analytic fellowship. Goa has to run with the amount of crimes that are increasing. Intun je and try and generate hotspot maps. Crime hui jata, hunche जाग्यांतल्यान जाता. म्हाका दिसता these will give you a predictive models for crime. Why is the crime increasing? It is only when we put into things like this that the state speaker sa म्हाका दिसता ही crime देंवतली. आज speaker sa एक crowd management, disaster response drills for all field units. What happened at Devi Lairai, the police are equally responsible. It is not only the collector, it is a collective failure of the state. As per the NDMA guidelines, the police had to be present, there had to be drills, they had to, they नाच थिंगा, सारखे surveillance केला, सारखे CCTV camera केला, how could they PI suspend केला? This cannot be the model that this particular government follows. Speaker sir, आज जरी तो चयल्यार मेंटल हेल्थ काउन्सिलिंग खूप गरजेचे. दे आर ऑल्सो स्ट्रेस्ड. हे मेंटल हेल्थ काउन्सिलिंग फॉर ऑल द पुलिसेस शुड बी ऑर्गनायज्ड. ज्या पद्धतीन आज रेव पार्टीज जाता, ज्या पद्धतीन नाईट इस्टॅब्लिशमेंट लाईक द कसिनोज, हेंका स्पीकर सर एक युनिफाईड लायसन्सिंग ट्रॅकिंग सिस्टम मेक शुअर दे आर देर. आता तुक सगळ्या खबर आहा जे आता खबर आहा का मोडको चलता चलना, लिगल आहा तो लीगल आहा, लीगल काय ना, मग चलता. मागीर इतले इलिगेलिटीज चलता गोंयांत, बट देर हॅज टू बी अ पॉलिसी. म्हाका दिसता आज ज्या पद्धतीन ड्रग डिमांड रिडक्शन आउटरीच प्रोग्राम इस्कॉलांत, कॉलेजींत, रेव झोन कम्युनिटी मध्ये आनी तांकां मागीर काउन्सिलिंग करपाची खूप गरज आसा. हे चोयल्यार स्पीकर सर, पुलिसाचे जेन्ना हांव एंड कोता, almost 1/5 of your budget towards these points that I have said will basically from Aj, it is a salary hiked police force. This salary hiked police force could turn into a modern, accountable and citizen centric service. Speaker sir, आता स्पोर्ट्स आणि यूथ अफेर्साचे उलयता. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स आणि यूथ अफेर्साचे उलयतना आज there seems to be just a marginal increase in this particular portfolio. आणि गोंयाक एक rich sporting spirit आणि legacy आसा, but sports and we are completely underperforming due to systematic inefficiencies. जेन्ना नॅशनल गेम्स जाले त्या वेळार 2023 या वर्साक 92 मेडल्स आसले, 27 गोल्ड मेडल जाले. बट जेन्ना पयच्या दिसाक नॅशनल गेम्स जाले त्या वेळार we came 27 with just 2. म्हाका दिसता की अनयुटिलायज्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर आज आमच्या गोंयांत खास करून मुखेलमंत्री म्हणटा जायते स्टेडियम आसा. दुसरे प्लेग्राउंड आयडल रावता, अनयुटिलायज्ड.
म्हाका दिसता government has to come out with an innovative way to make sure that these are utilized. Yes, sports facilities for a productive outcome. Other Speaker sir, Zorito Twiler infrastructure in Goa, sports infrastructure is deteriorating. Pede Sports Complex in Mapsa, Kelo India Center of Excellence आहे, पण आता थिंगा तो पूल सारको चलना, फिल्टरेशन प्लांट थिंगा सारको चलना, SAG स्विमिंग पूल near नेहरू स्टेडियम, फ्लोरिंग सारखे ना, फिल्टरेशन सारखे ना, पुअर वॉटर क्वालिटी. तर हे कितें दाखोवन दिता की मिसयुटिलायज्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर. मनोहर पर्रीकर स्टेडियम इन नावेली, श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम इन कुजिरा, आणि एथलेटिक स्टेडियम इन बांबोली. इथून म्हाका दिसता स्पीकर सर वर्ल्ड क्लास फॅसिलिटीज आसले, पण हुंय ना हुंय all these utilities today are compromised. These venues that have been used for non-sporting events, for the event, and political rallies. Cabinet and Janna Shama Prasad Mukherjee Stadium, it has been decided to convert this into a private party under PPP for 10 years. Looks like the revenue comes first for this government rather than sports person goes for a toss. This is my charge. On the funding issues, CAG audit report कितलेशे म्हाका दिसता misappropriation cases within the directors of sport and youth affairs and Kala. Some have not been resolved for the last 10 years. And department कसलेच हेजेर action घेना. Speaker sir, Goa Olympics Association पळय हा, they have been criticized. आता कित्याक तांकां criticize केलाय? For they are underfunding the athletes, lack of directed coaching, आणि 150 coaches under SAG. Despite that, swimming have no active coaches today in the state of Goa. Where we have Digambar Bab Kamath, who's now gone to the world level in swimming, on the swimming board. But use his experience. Nothing is done in the form of swimming. Sarki udo, paupa bajo tinga udo nas. Because म्हाका दिसता J National Games 2023 हितून 15 कोटी रुपया 35 associations. And it is said that they failed to submit several audited accounts, bill, vouchers, utilization certificates. Eje Mukhil Mantri actually reality ki dite amka sangche. Cycling Association of Goa, eje they are under scrutiny for submitting 14 plus lakh of inflated bills. Anik residential training camp म्हणून तो camp tinga केन्ना जावंकूच नाहलो. आणि tinga 14 लाख रुपया तांकां दिले. Because SAG एमी 2 करोड 60 लाख रुपया baseball field at Kampal. Oh my उत्तर मेळो field or baseball field Dutch, but the show must go on. जे pending disbursement आहे आज मुख्यमंत्रीन सांगला 11 कोटी रुपया सुमार फुटबॉला दिवपाक आहे. आणि तो कायतान मोठाय तो मुख्यमंत्री गेलो फ्रेंड. मुख्यमंत्रीन ते जिखोयना कायतानाक दुसरोय फ्रेंड आसलो, त्या फ्रेंडान निदायलो या कायताना GFA प्रेसिडेंट केलो, पण आज ताका पयशे दिना. 11 कोटी रुपया फुटबॉलाक, फुटबॉल स्टेट स्पोर्ट, आणि त्याने युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिल्ला म्हणून सांगले. युटिलायझेशन सर्टिफिकेट सगळे दिले. ऑक्टोबरा होणे हे पैसे फुटबॉलाक पावपाक जाय. I agree with what Bab Digambar Kamath has said. जेन्ना GFDC चे एक बारीकसो मेळावो जालो, they said why football is coming down. Today you see at one time football was Goa and Calcutta. Today you see football in Bangalore, in mainly northeast. So what is the reason why football has degraded? Is it because of the introduction of GFDC as a parallel body to Goa Football Association? Into म्हाका दिसता खूब म्हाका दिसता हेजेर डिबेट करपाक जाता, पण 11 कोटी रुपया मातशे तेंगे ते ताबडतोब दिवपाची गरज आसा. Speaker sir, looking at the way the sports department is functioning, I demand कि एक state sports excellence fund including nutrition, physiotherapy and training kits and travel, एक complete all pending projects like Dargar cricket stadium. आता वो काबराला गेलो फ्रेंड, आता ये क्रिकेट स्टेडियम हांवें आयकिल्लें ते भाशेन बिचोली शिफ्ट करूं पावताय. हो पर्टिक्युलर ग्राउंड पडा तो. We need to modernize existing facilities. बांबोली, दुलेर, पेडे, मुख्यमंत्रीगे लक्ष हुया. आता मुख्यमंत्रीन बारीकशे high performance program with when you tie up with SAI
AIFF, AFI, कितले private partner आहे, but the government lacks the will. Taluka level, school grounds should be basically operational year round. A ground आज जे केलंय they are basically lying idle. Speaker sir, Kelo India initiative जे बघा दिसता 24/7 एक open access, maintenance of staff, LED lighting आणि security ही initiative आसपाक जाली in all the facilities. But हुई ना हुई सगळे कडेन चोयल्यार most of these facilities are lacking. Speaker sir, आज स्पोर्ट्साचे कोचिंग एंड रेफरी सर्टिफिकेशन एक सपोर्ट प्रोग्राम फुटबॉलाक आहा पण डिफरंट स्ट्रीम्स फॉर स्कूल चिल्ड्रन, फॉर कॉलेजेस, फॉर PE टीचर्स. दिस इज समथिंग that is required and is the need of the hour. Speaker sir, now speaking on the one of the most important failing systems in the state, that is prosecution. सारक टाइम आयला झाले आणि 2 or हे करून तुझ्या हा टाइम थिंगाच 1 वर कितले वेळ उलयतलो सोपं हे इम्पॉर्टंट सोपं येता सोपं ना इतले उला आली बेगीन कोता आणि prosecution and Speaker sir, you have dropped the budget. Prosecution जो 1544 is the total provision, जो 1966 आशिल्लो आणि this Speaker sir shows की जे एक progressive compression of resources today comes at a time when Goa's criminal justice system is under acute stress. Speaker sir, मुख्यमंत्री प्रोसिक्युशन 20 स्क्वेअर मीटर असलेले ऑफिस आता 200 स्क्वेअर मीटर आसा. 200 स्क्वेअर मीटर आवण काय थिंग ऑन ही लायब्ररी, ट्रेनिंग रूम, त्यांना प्रत्येकाक लॅपटॉप किती दिवना ते विचार. 20 स्क्वेअर मीटरात सगळे जण बसताले सगळ्यात. आता त्याका ज्या एकदा उचून पळय दाखयता बरे आय चोयल तुगे व्हिडिओ चोयला दाखय म्हणून व्हिडिओ चोयला तुगे व्हिडिओ चोयला जेतान चलता तो चोयला ते टाक पयर इनॉग्रेट केले ते चोयला नाही तू एकदा वचून यो. स्पीकर सर हे प्रोग्रेसिव्ह जे पुलिस रिपोर्ट आज तुगेलो हाय डिटेक्शन रेट म्हणून तू सांगता पण actual number in the convictions remains the lowest in the country, 19.8%. And why such yawning gap between the detection rate and a very slow conviction rate? Because हे जरी तो चोयल्यार आमचे prosecutional system पड्या today is in the need of an urgent reform, not only giving them 200 square meters of land. Because present demand जो पड्या एक केसलेंच विजन ना वयल्या बजेट उण केला या डिपार्टमेंटाक. हे ट्रेंड रिवर्स जावपाक जाय. हे रिवर्स कितको जाल्ले स्पीकर सर हेजे जरी तर बजेट प्रोविजन चोयल्यार सॅलरी कंपोनंट नॉर्थ गोवाक हा 931 lakhs आणि दक्षिण गोंयाक हा 611 lakhs. सॅलरी हेड पड्या इफ यू लुक इन द पास्ट वर अंडरस्पेंड इन द पास्ट सारखे चेक कर. आता स्पीकर सर जे अंडर प्रोफेशनल सर्विसेस या प्रोफेशनल सर्विसेस that हितून रोल कितें हा एक्सपर्ट विटनेसेस, हायरिंग स्पेशलाइज्ड काउन्सिल, एनहान्सिंग कोर्ट रूम एडवोकसी एका फक्त 170 लाख in 23-24 प्रोवाइड केलेले आसा. एक्चुअल युटिलायझेशन हे पण केल्ले तुवें 23-24 तेजेय युटिलायझेशन जालें ना. स्पीकर सर IT इक्विपमेंट, डिजिटल एविडन्स आणि फॉरेन्सिक कंसल्टन्सी रिमेन्स to be negligible. 10 lakh रुपया प्रोविजन केले 23-24 for IT, 10 lakh रुपया for North Goa. And yet there is no indication today of any technological improvement in the system. Speaker sir, this is completely unacceptable today. कित्याक आज quality of electronic evidence, ही quality of electronic evidence आणि court room presentation जे पड जाता can make or break a case. Speaker sir, मुख्यमंत्री तू पण म्हणटालो एक 20 स्क्वेअर मीटर 200 स्क्वेअर मीटर तेका इन्क्रीज केला मो ह्यो सो वस्तू म्हाका दिसता खूप गरजेचे तुगेले हे सक्सेसफुल प्रोसिक्युशन जावपाक. नंबर 1, देर हॅज टू बी केअरफुल फ्रेमिंग ऑफ चार्जीस सारखे फ्रेम जायने. नंबर 2, टाइमली सर्व्हिस ऑफ समन्स हे सारखे टायमार सर्व्हिस समन सर्व कोणे. नंबर 3, comprehensive examination of witnesses हे सारखे जायना. चौथे, proper presentation of admissible proof
हे जायना आनीक स्ट्रॅटेजीक लिगल आर्ग्युमेंट्स हे वस्तू जर तर केल्यार तुगेले हे प्रोसिक्युशन पळय ती रेट वाडटली 20 स्क्वेअर मीटर जाल्यार 200 स्क्वेअर मीटर वाडल्यार म्हाका दिसता हे तर कितें बरें जातलें पण तरी तर स्पीकर म्हाका दिसता देर इज नो मेन्शन टुडे ऑफ एन institutional mechanism like an independent authority of Directorate of Prosecution with budgetary autonomy. खूप गरजेचे एक annual training स्पीकरचे जावपाक जाय about the upskilling mandates for prosecutors हे जायना म्हाका दिसता हे प्रोग्रेसिव्ह रिफॉर्म जे हांवें प्रपोज केले आज मुखेलमंत्रीन तेजेर लक्ष घालपाक जाय मातशें तुगे मनशा सारके सांग बारीकशे दुसरे स्टेटीन they've got better rates because this is the failure that has been identified. You need to introduce a performance linked grant for high impact convictions. खूप गरजेचे. All this can ensure that detection only gets converted into successful conviction. आणि त्या वेळार justice will not only be delivered just in form but in substance. Speaker sir, आता इलेक्शन ऑफिसाचेर उलयता इलेक्शन ऑफिसाचे आता while this demand pertains to expenditure of chief election officer and state election commissionaचे म्हाका दिसता आज जेन्ना ह्या 2 वर्सांनी एक इंटेन्सिव्ह इलेक्ट्रोल सायकल जातले खास करून पयले सुवाते जिल्हा परिषद इलेक्शन जातले मागीर म्युनिसिपॅलिटी इलेक्शन जातले मागीर कॉर्पोरेशना इलेक्शन जातले मागीर आमगे इलेक्शन जातली मागीर फक्त पंचायती इलेक्शन जातली आता स्पीकर सर despite of this demand fails to earmark any dedicated allocation towards the state election commission. Now why have you all not put any allocation towards capacity building since we are moving into a hectic election mode, electoral roll verification, public outreach, technical upgrades हे म्हाका दिसता yeah, particular, is it that the absence of this been demarcated, Speaker sir? This omission basically is an this institutional omission Magadista undermines the autonomy of this institute. Ada structural gap जरी तो चला पयर पणजेच्या गावात BLOच्या नावान बोर्ड जाली BLO सगळे चेंज केले माहिती स्टेट इलेक्शन कमिशन इंटरव्यून एंड एवरीथिंग वाज चेंज एल्ले आन कोणा काय मातशे ते वोटिंग मशीन घेऊन कोदय तुम्ही मग ऐकू येता रोलाचे मातशे कोणा काय हे वाडयना काय स्पीकर सर आज जे बोगस एंट्री जाता इलेक्ट्रल रोल्स पडे आहे दिस स्पीकर सर म्हाका दिसता देर इज नो मेन्शन ऑफ अ डेडिकेटेड व्हेरिफिकेशन एक्सरसाइज और इंटिग्रेशन ऑफ आधार लिंक्ड प्रोटोकॉल्स आता वेबसायटीचेर स्पीकर सर हे सगळे इंग्लिशीन आहा ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान कांयच ना दुसरें पब्लिकेशन मटेरियल पळय हा एका कोंकणीन आनी मराठीन आसपाक जाय ते ना तिसरें जे एड्युकेशन पॅम्फलेट जाताय डिजिटल एनिमेशन जाताय एनरोलमेंट ऑफ न्यू वोटर आहाय हे सगळे म्हाका दिसता स्पीकर सर कोंकणीनूय जावपाक लोकल लँग्वेजी हे जायना आनी हे सॉम होवन होणी जावपाक जाय आज स्पीकर सर जेन्ना आय वूड लायक टू आस्क दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे फिजिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर आता previous years you saw the procurement of wheelchairs, water filters, fans, collapsible furniture, and for election use. But what happens to that? They might gain, I got to know, same bab, yeah, equipment by kit kude tumi, as kide inventory. Association angita. Ada, Speaker sir, म्हाका दिसता की ज्या पद्धतीन आज एक फेलियर जाला अबाउट पोस्टिंग इलेक्शन रिजल्ट्स ऑल्सो दिस इज बूथ वाइज डेटा दिस इज व्हेरी फ्रॅगमेंटेड व्हेन आय से फ्रॅगमेंटेड इनटू PDFs हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घालपाक जाय आता प्रोसेस ऑफ डिलिमिटेशन एंड रिजर्वेशन आता हेजेर मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय जिल्हा परिशदाचे तुम कोतले कॉमेस जाली एक्सरसाइज म्युनिसिपॅलिटीचे तुम कोतले पयर जेन्ना तुम करपाक प्रयत्न जालो कोर्टान गेले कोर्टा वचोन मागीर कोर्टान दुसरेंच जालें तर हे डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड्स हे कोण कोतलो आज या पद्धतीन जर तो चलल्यार जायती क्लॅरिटी जाय आनी हांव मागता की मुखेलमंत्रीन तें दिची आनी कमिंग टू ट्रेजरी एंड अकाउंट्स एडमिनिस्ट्रेशन while this speaker sir remains
on paper to be a steady expenditure profile. But huina hui zori to chuylas because reality of the accounts department is that it is far removed from modern financial governance expectations. The state of Goa, speaker sir, intun ek technology depth na public accountability che it lacks. Yaho kidar mota speaker sir, je aaj accounts department padha as a role as state directorate of accounts, as district sub treasuries across the state. And it is the backbone today of financial operations. It handles pension payments, it handles salary disbursement, it handles accounting transactions, fund releases for every department. But there are a lot of shortcomings. Shortcomings because police what their accounts department and outdated workflow system is outdated. That is the first thing. Fragmented database. Number 3, slow reconciliation process. Ye three main fault hai account department. Other speaker sir, the entire system operates with delays. Yaho tuha kitak sagda operates with delays. Daily and monthly reconciliation for report high they delays ate. Number 2, interdepartmental financial data is not seamlessly integrated. Number 3, जो budget control register पर this remains manual or it remains semi-automated. ये change जावपाक जाय. Because sir, statewide deployment of real-time figures to monitor grants, expenditure, and scheme-wise fund flow. ये जायना. मनोहर पर्रीकराक एक software आसतालो. ते म्हाका खबर आहा तो सदां सकाळ घेवन बसून आसतालो. ते speaker sir म्हाका दिसता ह्या वेळार main मुद्दे these flaws in the government. Basically तुमका एक credible fiscal insight आणि एक media correction करपाक. This is what is lacking. सारक मरे. Speaker sir, जे implementation of IFMS. आता ये IFMS पड़े हा integrated financial management system. This is inconsistent. I charge. There is no indication if all the DDOs are on board. Do you all have any indication? Speaker sir, number 2, mobile based jet treasury module hai, they are deployed. If the system is upgraded to support this interface with banks, with the AG's office, this is lacking. Tisra speaker sir, आज ज्या पद्धतीन लोकांचे हे पैसे ट्रान्सफर जातात, digital tracking today is unacceptable. Public pension disbursement, this speaker sir, म्हाका दिसता मुखेलमंत्री जे एक lifetime verification certificate module, कित्याक जायते जाणटेले they come to the accounts department. You should be the first to try to get this lifetime verification certificate module. This is something that other states have done. What is basically required, speaker sir, is the absence of quarterly performance reports by the Directorate of Accounts. Anik department is central to government accountability. You all need to have gold standards. I mean, there be दोन वरा हाय मरे speaker sir. दोन वरा? Chief Minister reply. Reply करपा जाय म्हणून तुझे ते देड वर जाले. Speaker sir, आता तुवें 25 portfolio, तू गेलो आज silver day. फाल्यां आणि 20, 45. फाल्यां golden. 5 हांयें वेळा सोमारा तू कितको करपा सोदीत मु चेंज करू थोडे टेलर बी येले सूट बीट जॉक घेवपाक. चुरले ते इल्ले मरे ब्लॅक सूट घेवरे जो. ते घेते माय गोल्डन डे जायत. तेंका बेगीन कोत जाले. Because sir, there is no mention of the capacity building initiatives in an era of automation and AI. हे हुई ना हुई म्हाका दिसता जे fraud detection जावपाक जाय. Training दिवपाक जाय ती हे स्टाफाक. Continually it should be digitally upskilled. आज speaker sir, एक department to be a true financial discipline हे उरपाक एक integrated and एक paperless. I demand a treasury management system. These are reforms. Honorable Chief Minister, माशे हे उलोईन माय गेल म्हणा हेजेर माशे लक्ष घाल तू मागीर. हे एक monthly digital report. You need to publish it on your expenditure and grant in it. Why is it not published? Number 3, जे तुगेले treasury systems आहे with citizen portals for tracking their subsidy, payments, refunds and reimbursements. Introduce a centralized grievance mechanism. Today, because of our pensioners,
for vendors and the beneficiaries. Ye reform jori tor haल्यारूय म्हाका दिसता जे today it is sorry to say that the accounts department is functioning with outdated systems. Speaker sir, आता विजिलन्साचे उलयता. पयले सुवातेर विजिलन्साचे उलयतना एक तुवें म्हाका एक आन्सर दिवपाक जाय. जे हांवें पयर एक एलिगेशन केलें अबाउट फ्रॉड विथ द बुनक्श प्लॅन्स. ह्या विजिलन्स डिपार्टमेंट कित्याक घेन आशिल्लो इतलो टायम? Why did they not act? This happened in 2024. So why was this particular subject? मातशे बुरेन हे important म्हाका आन्सर. कित्याक हे जालें ना? And what is the system? पयर तुवें उतर दिलें बाबूश मोन्सरातूय हांगा. What the बुनक्स चेंज केलें तेजी इन्क्वायरी मागील तुगे सेक्रेटरी रिपोर्ट पावलो. I think from vigilance has sent it to secretary. That is what one of my answers says. कंप्लेंट विड्रॉ केली मरे त्यांनी. कितें? कंप्लेंट दिल्ली ती विड्रॉ केली. कोण कंप्लेंट विड्रॉ केली? कोण तो आलवारीस काय कोण तरी विजिलन्सात तरी आम्ही इन्क्वायरी करतले बट कोण तरी तो आलवारीस काय विजिलन्सान कोण रे तो सांग आलवारीस दिसता तो काय कोण तरी आलवारीसू हय कंप्लेंट कोणान कंप्लेंट घायलो विड्रॉ केली हय माय कंप्लेंट घेता तू आम्ही इन्क्वायरी करता ते फिक्सिंग केला हाऊ मेनी ना मोर देन 6 months अरे तुगे रिलेशन आको पासो पयश मागपाक केले तेमी तूच मिनिस्टर थिंग गेल मोते प्लीज कंप्लीट क्वेश्चन ते सेसा गेलो न्हू स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन विजिलन्स आता जे this appears to be a modest allocation whatever you have given but speaker sir unfortunately both Director of Vigilance and the Office of the Goa Lokayukta, both of them remain underutilized. Anik, I have also written an email to the Honorable Chief Minister कि Goa Lokayukta Office or Goa Lokayukta needs to be shortlisted fast. Today it is underutilized, it is understaffed, it is structurally weak. Anik, Directorate of Vigilance has because it is meant to function as a watchdog today against corruption. But in practice, it has become a post-retirement holding zone for senior officers. No independent authority, absolutely no whistleblower protection framework. This whistleblower protection framework to adpa jai, tenka kide incentive dipak jai. Maite kitlo case etlo. Speaker sir, there is minimal deterrent impact. Ije jori to trailer complaints for so many years. 5 or 6 paso complaint hai. Complaints once received are either shelved or subject to endless internal inquiry. No outcome in the public domain. आज speaker sir maga dista ek publicly accessible case tracking system is what is lacking. Cases आज yahan heta cases that are referred to vigilance department speaker sir or by Goa Lokayukta or through public interest complaints. आज entire system मध्ये end up in a procedural limbo. थिंगा गुंताय. Despite and example तू सांगोते भाषी विजिलन्स आणि कोणान कंप्लेंट दिली आणि ती विड्रॉ केल म्हणतो माहिती ते तुम्ही ऍक्शन घेवपा जाय तेजे सू मोठो त्या तेच पद्धतीन आणि कितू आणि दुसरो केस आहे ऍक्शन घेता सस्पेंड कर बिकॉज सर आज जो एक्झिस्टिंग फ्रेमवर्क हा प्रोएक्टिव्ह म्हाका दिसता एक वर्क ऑन आयडेंटिफायिंग पॅटर्न्स ऑफ करप्शन इरेग्युलरिटी जे प्रोक्युरमेंटान जाता टेंडर मॅन्युप्युलेशन जो जाता disproportionate asset accumulation ejer maga dista Goa Lokayukta has to play a major role. When will you appoint it? Public visibility today is absolutely zero of this symbolic institution. Instead of acting as an anti-corruption authority, I believe this government has failed to empower this department with enforcement powers. Tenga dipak jay budgetary autonomy tinga ekla म्हाका दिसता थिंग घालप म्हणल्यार पनिशमेंट अशें दिसता कोणा पनिशमेंट दिवपा जाल्यार थिंग घाताय हितून स्पीकर सर एक देर इज एन एब्सन्स ऑफ अ हाय प्रोफायल इंडिपेंडंट फिगर एज लोकायुक्ता बॅक्ड बाय लेजिस्लेटिव्ह आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सपोर्ट रोहन बाबा पावर खबर आहा लोकायुक्ताचो तो हिंगा आलो तेन्ना तेणें दाखोवन दिल्ले लोकायुक्ता कसले पावर आहाय ते पूण आतां लोकायुक्ता ना खंय कोणा सांगपाचें स्पीकर सर आज म्हाका दिसता in the interest of the public the government has to act swiftly आणि एक comprehensive whistleblower policy म्हणटाय ती important. स्पीकर सर गोवा विजिलन्स डिपार्टमेंटाचे जरी तर स्टेटस चयल्यार
from March 2020 till 2025, total complaints received 2741. Ata Mukhyamantrin amka answer diवपाक जाय, how many have been disposed in the last 5 years? How many of these complaints have been disposed? Speaker sir, म्हाका दिसता की key issues is today lack of autonomy. Anti-corruption branch is often accused of selective action and poor disposal rate. आज Speaker sir, जरी तर jails या हेजेर उलयतना these figures जे पड तुगेले budgetary allotment जे पड तुवें दिले, there is no indication of any reforms to be brought. आनीक एक capacity enhancement जी जावपाक जाय ती केलो दिसना. आनीक no wonder because चोयल्यार ह्या jails are the most neglected sector of our criminal justice system. आता गोंयांत 5 prison facilities आहे, कोलवाले, sub jail, judicial lockup. कोलवालेचे पण एक main correctional facility आहली, 624 inmates is the strength. But as we look today, Speaker sir, 680 prisoners सध्या कोलवाले जेलींत आहेत. आणि 109% capacity जी आज ही चलता. Poor segregation of convicts. Now, Speaker sir, all the pod prisoner consist of under trial prisoners. Mukhyamantri Bab, ये important. Under trial prisoner है. Many of them are marginalized. They are poor. They bail घेवपा जायना. Legal surety ना. तुगे figure चोयल्यार 2 वर्सां आहले 34% of these under trial prisoners. आता या 1 ते 3 वर्सां जरी तो चोयल्यार it is short by 46%. It has increased. So जी सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीची जी स्कीम आहा, support to poor prisoner scheme, this remains very patchy in jails. It is absolutely not being used. Number 2, ये lockup पड़े है, ये overcrowded है. They are poorly maintained. They lack surveillance mechanisms. इतून extortion जाता, brutality जाता, पयर कोणान गांजा उडयले वयचे. वयताय थिंगा एकमेकांक झगडटाय. एकलो पयर एकलो पिक्चर काडलो, सार शूटिंग काडटा, सारको चलो. सारको ह्या पद्धतीन जेलींत हे आज घडटा. Prisoners today are denied basic hygiene. अरे तू धोड मानाका मातशें काबार कोता रोखडो. आतां एक तो बेगीन लागलो, धोड कितें मात तूं तेकाय माता, तेगे गाडशे दोळे हे मरे, तेक तरी मातशें हें कर मरे, तो गाडशे दोळ्याचो. काबार कोता. Speaker sir, women inmates पढ़े today they face institutional neglect, no specialized staff or gender sensitive programs. Prisoners lack adequate counselors, trained guards. ये legal bail system पढ़े हा म्हाका दिसता आमकां काल कोण तो हो सांगता तो तेलंगणा कित केल कामो तेलंगणा आयकलो कोण सांगतालो. Speaker sir, जे दिल्लीचो मॉडेल बाब वेंझी वेगसा तेंगे मॉडेल फास्ट ट्रॅक बेल सपोर्ट सिस्टम हो मॉडेल पण डबल इंजिन सो दिस वाज सक्सेसफुल. स्पीकर सर मॉडेल डबल इंजिन जाले म्हणटा दिल्ली जे एक इम्प्लिमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक ट्रॅकिंग सिस्टम प्री ट्रायल कस्टडी नॉट टू एक्सीड 90 days in Kerala. This legal aid monitoring system is a success. Speaker sir, जे फॅसिलिटी एनेक्स्ट म्हाका दिसता ज्या पद्धतीन तुवें करपाक जाय व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग कॉल प्रॉपर लिगसी काउन्सिल हे थिंगा लॅकिंग जाता. ई प्रिजन मॉड्यूल तेलंगणाचे ई प्रिजन मॉड्यूल टुडे इंट्रोड्युसीस अ डेली डिजिटल FIR and रिमांड मॉनिटरिंग सिस्टम. हे मातशें स्टडी करपाक जाय. बाय इंटिग्रेटिंग प्रिजन एंट्री लॉग्स दे आर मोर ऑफ पीपल जे 50% तुगेले जे थिंगा भितर हे केलो हाय इज दे हैव टू गो 90 days, they have to go out. It is not happening. एक इंडिपेंडंट प्रिजन ओवरसाइट बोर्ड हितून म्हाका स्पीकर दिसता एक हेजेर एक रिटायर्ड हायकोर्ट जज, एक NGO, एक सायकोलॉजिस्ट, हेजे एक रिप्रेझेंटेशन एम्पावर्ड टू मेक दिस पर्टिक्युलर इन्स्पेक्शन. राजस्थान आणि कर्नाटका, राजस्थान तुंगे आहा हिंगा तेमी कर्नाटकान तुजे आहा ओपन प्रिजन म्हणून तो कन्सेप्ट केला 200 बेडाचो आणि मिनिमम सेक्युरिटी इनमेट्स with vocational training
हे मातशें चोय थिंग ते आखे फ्लड जाला वचून यो पयलीं एकदा कोलवाळे खूंय ते कोलवाळे 2 पुसा गेल मरे हांव अरे थिंगाचो इनपूट घेवन येयला जात ते हेच तेंगेलो इनपूट तो कळटले पळोवन येयल्या कळटले स्पीकर सर हे म्हाका दिसता जे एक सेग्रिगेटेड विंग आहा डेडिकेटेड टू वुमन ट्रेन फिमेल काउन्सिलिंग वॉर्ड्स हे थिंगा लॅक ना फर्स्ट टाइम प्रिझनर आहा थिंगा रेप केलो मनशा बरात होते मर्डर केलो मनशा बरात होते ते सारखे सेग्रिगेशन जावपाक जाय स्पीकर सर म्हाका दिसता ह्या जेलीचेर उलयतना आतां स्पीकर सर स्पीकिंग अबाउट PWD जायते उलयले रस्त्याचेरूय उलयले वॉट डिसिजन यू वील टेक म्हाका दिसता पयली सुवातेर तुवें काल म्हणा की रायट्स वील बी रिमूव्ड फ्रॉम ट्रान्सपेरन्सी इज द मेन थिंग दॅट इज रिक्वायर्ड इन द PWD डिपार्टमेंट आनीक गॅरंटी की मुखेलमंत्रीन बजेट स्पीच जाल्यार 5 वर्सां रस्ते फोंडपा दिवपा ना सो 5 वर्सां तुगेले रस्ते उतले काय कितें विथ द क्वॉलिटी कितले कोणी रस्ते पडे हाय क्वॉलिटी ना this speaker sir and what is shocking is that rights Mukhyamantri has charged that rights compromises with the contractor which is a fact it is a fact so which is the next agency he says some sort of a PSU would come so which is this thing in need of the hour speaker sir raste maga distay if you look at the public grievance portal bab Nilesh Kabralan je invent is department hodde तुवें सांगलेले सगळे दिसती पडपा नाय ह्या हेजेर 16,000 कंप्लेन जाले एक खड्डो तुज्या वांगडा एक वचूया सायडी आहा तुजे स्पीकर सर हे PWD एपाचेर 16,000 complaints have been given and primarily related to road conditions so this is not a routine thing this how many people have you blacklisted तुवें 30 जाणां नोटीस धाडले blacklist कितले जाणां केले एकल्याकूय केलें ना हे तुवें म्हाका दिसता सिरियसली तुवें हितून चोवपाक जाय कित्याक रोड एक्सिडंटाचेर जेन्ना इतले वाडटा आमी कॉलिंग अटेन्शनाचेर उलयले तेजी हांव PWDचेर चड उलयना बट म्हाका दिसता हूंय ना हूंय PWD has a lot of scope of improvement and this scope is not that you सगळ्यांक तूं सायन मान दिता फायल बट ते म्हाका दिसता फायल आतां इतले वर्सां जाली पेंडींग आहा केन्ना तूं हे सगळ्यो फायल पेंडींग आहाय त्यो टेंडरा लागून हे डिसिजन मातशें आमकां सांग आतां स्पीकर सर इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीचेर उलयतना जे द फिगर्स सदांच आमी प्रश्न घाल्लो कितले एडवर्टिजमेंटाक पयशे तुवें मिडिया एजन्सीक दिले काय सदां आन्सर मेळटा की वॉल्युमनस 5 वर्सां मागलो इनपूट दिल ना हे पुसा 1 वर्सां मागल्या पासून वॉल्युमनस इतले कोटी रुपया कित्याक स्पीकर सर हाऊ इज दीस बजेट युज्ड for whom and for what म्हाका दिसता एक मार्केट शिफ्ट फाल्यां फोटो हाडून ना in the department's functioning from facilitating citizens information to controlling political messaging this seems to be the agenda of information and publicity speaker sir मागीर कोणागे फोन येता एक ट्वीट कार्ड नाल्यार एड मेळपा ना उमके मनशागे उमके घायनाका हें कितें चल्लां स्पीकर सर म्हाका दिसता प्रेस एडवर्टिजमेंट पेड न्यूज सोशल मीडिया कॅम्पेन्स are today prioritized in information and publicity over health, over education, over environment, over citizens' rights. This is not, this only raises ethical concerns, but also diminishes public trust today in the state's communication machinery. And despite spending massively in this department, there is no RTI dashboard. Number 2, no daily briefing on the government's actions. Number 3, no multilingual accessibility to rural citizens. Government websites today are outdated, broken. Press conferences often lack substance and interconnectivity. And मुख्यमंत्री जेन्ना प्रेस कितें इंता तूं एश करून वता कितें तरी कंट्रोल जाला एश करून आरको स्टायल कितें तर तेमी जालें अमकें जाला हे मातशें चेंज कर आन्सर दे मात तांकां स्पीकर सर म्हाका दिसता जे ह्या हितून जोरी तर हे इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीचो जोरी तर हे कारभार चयल्यार you need to create an open access for the state public communication portal. It has to be open.
verified information, press releases, fast checks, and frequently asked questions. Because monthly details of all these government advertisements, why are you all not giving us the information? Why are you not giving what is the amount spent, including vendor names, formats used? Speaker sir. Speaker sir, a capacity building workshop also for local journalists, खूप गरजेचे on data journalism, RTI and investigative techniques. याच वयल्यान म्हाका दिसता एक व्हाईट पेपर तुवें ह्या हाऊसा मुखार दवरपाक जाय. आतां लास्ट हेजे उलयतना स्पीकर सर एक्सायजाचेर की ज्या पद्दतीन आज एलिगेशन्स ऑफ illegal manufacture of alcohol happening across the state, and there are allegations that hundreds of trucks are moving day in day out. I think Latambadche Bijoli त्या बॉर्डराला वयता आनी उंच्या बॉर्डराला वयतले. म्हाका दिसता there has to be strict control. Today जून 17चो इन्सिडंट जो जाल्लो ते जून 17चे इन्सिडंट जरी तर चोयल्यार I believe that it is something that is an eye opener. It cannot happen without people being involved. Who are the people being involved? Which inspectors are being involved? Which, if there are politicians being involved? Magadista Mukhel Mantri, since it comes under your portfolio, you are accountable for this allegations that the oppositions are basically jenna itle lakani soro आज illegally दूसरे state in वता. Excise inspector are caught. What is the role and what renewed mechanisms do you plan? महाराष्ट्रान चेक पोस्ट बॅन केले म्हणून खबर आहा. चेक पोस्ट आता आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बॅन कोना, बट इट हैज टू बी बॅन्ड एज पर योर GST. यू आर द GSP. So what new system do you have? स्पीकर सर, लास्ट आर्ट एंड कल्चराचे उलयतना आज ज्या पद्दतीन तुवें सांगले रवींद्र भवन 70, पेडणे, सांगे, सांकवाळ आनीक आज कला अकॅडमीचे चड उलयना, हाल उलयतले. कला अकॅडमीचेर जे पयशे मोडले फॉर द रेनोवेशन, आता रेनोवेशना नंतर पत्ते हांगकडे पयशे, वेदर यू ब्लॅकलिस्टेड दॅट कॉन्ट्रॅक्टर, whose fault is it? Technical faults, no proper sound, no lights, art classes, AC blowing on stage. Yes, सगळे जरी तो चोयल्यार स्पीकर almost 70 to 80 crores of public money is just washed down the drain. Except रवींद्र भवन साखळी तुगे ते सारखे चकाचक आहा. सगळे व्हिडिओ आप खबरा लागे बारीकशे दिसता. दुसरे कडेन ते कलाकार ते सुपारी दिवपाक सगळे तुम भोंवताय, तुम थोडे ते घेनाय, सगळे कडेन भोंवताय दिवपाक. अरे ते कलाकार तेमची कला दाखोवपाक हे तुम्ही हुंय ना हुंय म्हाका दिसता तेजेर अन्याय केलेलो आहा. राजीव रवींद्र भवन मडगांव बाब दिगंबर कामत उलयले ते भाशी. ऑडिटोरियम इज अंडर रिपेअर्स, बट परफॉर्मिंग आर्ट क्लासेस थिंगा जावपाक जाय. Board is reluctant to even think and consider about it. But the whole idea was having classes over there. Why is this classes not being taken place? Ravindra Bhavan Kankon, te speaker na teje ulena, but ye training sessions for performing arts in Ravindra Bhavan Margaon, especially to cater the children of Salset, खूप गरजेचे. आता तुवें underutilization of budget तुगेले झालेले आसा speaker sir. When I say underutilization of the budget, 23-24 तुगेला estimate आलो 285 crores, actual expenditure तुगे जालो 164 crores, which in other words is just 57%. For the year 24-25 budget आलो 333 crores, estimate revised estimate केलो तुगेला 275. So why is this department unable to utilize its own funds? What is the reason, Speaker sir? Speaker sir, म्हाका दिसता आर्ट एंड कल्चराच्या ESG आनी लास्ट फिल्म डेव्हलपमेंटाचे उलयता. हेजेर स्पीकर सर, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा टुडे इज एन इव्हेंट एंटरटेनमेंट एजन्सी. Speaker sir, I do not think that it has done anything or is doing anything substantial as for the film development in Goa. Film development in Goa, ESG has only established Goa as an international film festival. There's Nantar. IFFI is organized by ESG in collaboration with NFDC.
मिनिस्ट्री ऑफ इन्फॉर्मेशन काबार कोता दोनों पेज उले IFI, the Ministry of Information and Broadcasting, when we examine actual selection of films, today under the festival's official sections, because Goa's presence is almost non-existent. Under the dazzling lights of IFI, decor lies a troubling truth. What is the truth? That there has been no Konkani feature film selected in the Indian panorama since 2017. This is the truth. Speaker sir, as for the much publicized Goa section of IFI, it is nothing but little more than a PR exercise. Why it is a PR exercise? This section is unofficial. It is not official. Number two, films just showcase they here do not even receive a participation certificate. They don't receive participation certificate also. Number three, film finance scheme 2016 is another disaster. Why I say it's a disaster? It resembles a patient on permanent life support. Occasionally it is revived once. The ventilator is 100% gata hai, main slow dehoin hai. But my ventilator life support badhoit hai. This is what is happening. You are putting that particular scheme, you are putting them back to sleep. Because we need to be honest about ESG. It is primary job seems to be entertainment and event management. It does not appear to be film development. खास करून फिल्म डेव्हलपमेंटाचे आय प्रपोज की एक गोवा फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन टू एड स्पीकर सर टू असिस्ट टू प्रोटेक्ट आणि ऑर्गनाइज अँड टू प्रमोट या कल्चरल ऍक्टिव्हिटीज स्पीकर सर गरज आसा टू फायनान्स द प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्युशन एंड एक्झिबिशन ऑफ फिल्म्स स्पीकर सर जे सॉफ्ट लोन आहे हे प्रोवाइड करपाक टू इस्टॅब्लिश अ लोकल फिल्म प्रोड्युसर in the state of Goa for films in Konkani, खूप गरजेचे to undertake and implement schemes related to development of film culture. This board has to happen. Speaker sir, एक state of the art theatre in Ravindra Bhavans and government cultural centers to enhance the theatrical experience of Konkani feature film. आमकां दिसता मंत्री नेजेर आमकां जबाब दिचो उदकाचें नांव उलयना उदका तुगे लक्ष कितें आहा बाब सुदीन बाब हिंगा ना तो 24/7 मुटालो निलेश बाब 8 और मुटालो तुवें गेलो तो 4 और मुळे आनी कितले और उदो लोकांक मेळटले हे टँकरात चला इतले म्हणून स्पीकर सर थँक्यू एक निवेदन करता सर्व नागरिकांच्या निदर्शनात आणून देण्यात येते की सभागृहाबाहेरील कोणत्याही व्यक्तीने सभागृहातील भाषण किंवा कार्यासंदर्भात माध्यमाशी संवाद साधू नये किंवा प्रतिसाद देऊ नये अशी कोणतीही कृती किंवा सभागृहाच्या विशेष अधिकार भंग मानली जाईल हे सभागृहाच्या कामकाजाचा नियम 75 नुसार आहे तसेच माध्यम संस्थांनी संयम बाळगून अशा विधानाचे प्रकाशन किंवा प्रसारण करू नये जेणेकरून सभागृहाची प्रतिष्ठा व शिस्त अबाधित राहील स्पीकर सर लीडर ऑफ ऑपोजिशन 1.5 वर उलयलो म्हणून म्हाका दिसता म्हाका खरें 3 वरां उलोवपाक जाय पण स्पीकर सर ह्या हावजाचो हांव 3 वरां घेवचो ना हांव एकूच वर घेता आनी तेणी केल्ले 1.5 वर म्हाका दिसता बाकीचे सगळे मेळून 1.5 वर जाले सारके येस स्पीकर सर ते आतां आनी म्हाका डिस्टर्ब करूं नाका म्हणून सांग हांव एकाच वरान म्हाजें वेवस्थीत रित्या उत्तर सोंपयता आणि सगळे त्यांच्यानी जे कट मोशन मांडल्या ताच्या सहित ते जे उलयल्या त्या सगळ्यांची उत्तरां आमचे सायडींतल्यान ज्या सगळ्यांनी अभिनंदन केला कोणाची कामां केला रिक्वेस्ट कितें केला त्याच्या सहित स्पीकर सर परतूय हांव सांगता चवथ लागीं पावल्या आनी म्हणजे बजेट जे आसलेलें हें चवथीचे माटोळे सारकेंच आशिल्लें आनी म्हणून तर त्या चवथीच्या माटोळेक लायिल्लीं सगळीं फळां आमी गणपती पायलो काय ना ती सगळीं फळां मागीर सगळे जाण चवथीक एके कडेन येयल्या प्रत्येकाक एक फळ दिता देवाचो प्रसाद म्हणून कोण आंबो व्हरता कोण फणस व्हरता कोण मको व्हरता सगळे वाटीन दिता एकट्याक लाडू सुद्दां दिता आनी नेवऱ्यो दिता त्यो चवथी कडेन पावतल्यो स्पीकर सर सगळे उलयतना हांव पळयतालो की आमी बजेटांत प्रत्येकाक 100 कोटीचें एलोकेशन केल्लें 100 कोटीचें ह्या वर्साक म्हणजे 100 कोटीची कामां प्रत्येकाच्या मतदारसंघात जातली म्हणून बरें तें आनी खरें तें कोण उलयना म्हणून म्हणटा स्पीकर सर
केन्ना केन्ना निदान खरें आनी बरें हेंय उलोवपाक जाय तेन्ना मातशें गोड लागता. स्पिकर सर, हांवें सहज म्हणून काडून पळयलें की आतां पर्यंत बजेट पास केल्या उपरांत आतां पर्यंत खंयच्या खंयच्या मतदारसंघात कितले पयशे पावले काय म्हणून. हांव सांगता 1 एप्रील 2025च्या उपरांत आमी एक्सपेंडिचर सँक्शन खंयच्या खंयच्या मतदारसंघात कितले दिले काय म्हणून. सगळ्यात हायेस्ट आसा आमचे पणजे, जे 100 कोटी रुपया एक्सपेंडिचर सँक्शन क्रॉस जालो पणजेंतलो. ओके, दुसरो तसो पळोवंक वचत जाल्यार ताज्या उपरांत आमच्या कुडचड्यार 39 crores ऑफ रुपीज क्रॉस जालो. कुंकळेनूय बी 20 कोटी रुपयाची एक्सपेंडिचर सँक्शन ऑलरेडी दिल्ली आसा. कुंकळेंत बाणावलेन दिवंक ना अशें न्ही, बाणावलेन सुद्दां म्हणजे बाणावलेचोय फिगर मुद्दम फातोर्ड्यात जवळपास 15 कोटीचो फिगर क्रॉस जाला आनी बिचोले चंद्रकांत शेटयाचो 30 कोटी सुमार कवर जाला. ओके, कुठ्ठाळी तसो हांव सगळें वाचिना आतां, बट ह्या सगळ्या म्हणजे हे हांव फक्त एक्सपेंडिचर सँक्शन ह्या वर्साक दिला पळय न्हू 100 कोटी पैकी तेचीच फिगरां वाचली हांवें. फाटल्या वर्साक कितें दिल्लें तें बी सांगूंक ना, ह्याच वर्साचें वाचलां. आनी हें कित्याक वाचलें मुद्दामून, कारण हांवें जेन्ना बजेटान सांगलां तेन्ना आमच्या बजेट डिपार्टमेंटान हे ट्रॅक करपाक सुरवात केला की कितले कोटी रुपया आमी दर वर्साक दितले, हाज्या वयल्यान आमी सुरवात केला आनी तें दिवंक आमी ऑलरेडी सुरवात केला. स्पिकर सर, आयच्या सगळ्या बजेटाचेर इन ब्रीफ उलयता आसतना हांव मुद्दामून आमचे बाय पृथ्वी रितेश नायक हे हरवळेचे खेलो इंडिया ह्या हातूंत तेणी 3 मेडल म्हणजे काल गोल्ड मेडल मेळयले, आयजूय बी तेणी 2 मेडल मेळयली. हांव तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरो दीस आसा आमच्या खातीर, कारण खेलो इंडियांत एक आमच्या गोंयांतले भुरगे स्विमिंगांत अशा पद्दतीन बजेट मेळोवपी. हांव पळयतालो की आमचे स्पोर्ट्साचो बजेट हो 202 कोटी रुपयाचो सुमार आसा आनी तुमी सगळे जाण आमी ग्रावंड एसोसिएशन ह्या सगळ्याचेर उलयले. एप्रॉक्सिमेटली पयर म्हटले त्या प्रमाणे 120 ग्रावंड आनी जेणे करून आमच्या कडेन 46 एसोसिएशन हे सगळे आसा. हांव पळयत 46 एसोसिएशन ही फिक्स आसात, 3 एसोसिएशन ही टेम्पररी आसात. आनी हांव सहज विचारलें की आमच्या कडेन कोच कितले आसा काय म्हणून. तर आमच्या कडेन तितकेच कोच जे आहा पळय न्ही हे जवळपास टोटल कोच 112 कोच आसात. 112 आनी वेगवेगळ्या. बरेच जाण म्हणटाले खंय कोच आहा काय म्हणून. आमचे आतां डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्सान इन्स्पेक्शन करपाक सुरवात केलें आनी कोचाक म्हणून कितें कमी पगार दिना आमी. त्या कोचाचो टायम खरें म्हणजे सकाळी 5:30 ते 7:30 आनी सांजचो 4 ते 7 पर्यंत असो टायम आसा. बट थोडे स्पिकर सर कोचूच मेळना. ग्रावंडार गेल्यार कोच खंय तेच कळना. खरें एक तर हांकां पयल्यान पयलीं तेन्ना बेश्टेच दवरलेले तांकां कन्फर्म केलें, थोड्या कडेन कोचिंगाची सर्टिफिकेटूच ना, तरी सुद्दां तांकां दवरले, फिक्स केले. निदान आतां तेंचें काम. हांव तुमकांय सांगता, तुमच्या मतदारसंघांनी ज्या जाग्याचेर आमचे ग्रावंड आसात आनी कोच कोण नेमियार केल्ले म्हणजे थंय कोच कोण आसा वो आयडेंटिफाय करात आनी तो कोच कितें शिकयता काय ना, तो ग्रावंडार येता काय ना, कितलीं भुरगीं वयता हें सगळ्यांनी मॉनिटर करचें. आमचो डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एक दीस सगळे वचोन ते कोच चॅक करूंक शकना. बींग अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव सगळ्या जाणांनी आपल्या थंयसर कोच कितले आसा आनी ते काम करत. खरेंच भुरग्यांक सगळ्यांक फिल्डार वेगवेगळ्या कोचिंगा खातीर आसा. अशें न्ही, हँडबॉला खातीर आहा, स्विमिंगा खातीर आहा, फुटबॉला खातीर आहा, खो खो कबड्डी खातीर सुद्दां 10 कोच आसा. म्हणजे तायक्वांडो खातीर 4 आसा, क्रिकेटी खातीर 13 कोच आसा, बॅडमिंटनान 1 आसा, बॉडी बिल्डिंगान तर 13 कोच आसा बॉडी बिल्डिंग शिकोवपा खातीर. ओके, टेनीस बॉल क्रिकेटी खातीर आहा, बेसबॉल आसा, चॅस आसा, आर्चरी आसा, ते रोलर स्केटिंग आसा, वेगवेगळे कडेन. आनी बॉक्सिंग शिकोवपाक सुद्दां कोच आहा. म्हाका खबर जालें एक कोच खंय आसा म्हणून कळना म्हाकाय बी. तेन्ना हांव आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाल्या उपरांत म्हाकाय मेळूंक ना तें केन्ना खंयसर. हे एसोसिएशना कडेन हांचो कांय संबंद ना. थोड्या हे तेंचे ते हांव नकळो आतां स्विमिंगाचे आहा मरे, स्विमिंगाचे कोच आसा. स्विमिंगाचे आमचे कडेन वेगवेगळे कडेन कोच आहा, ते थोड्या एसोसिएशनाक घेवन दिल्या. हांगा तेंचो फक्त 2च कोच दाखयला स्विमिंगाचे. बट स्विमिंग एसोसिएशनाक जे आहा पळय न्हू तांकांय आमी घेवपाक कोच दिल्या. हांवें जी 40 एसोसिएशन म्हटली त्या 40 कित्याक तो स्पिकर सर एकदां हांवें तशें म्हटल्यार आतां जवळपास 120 ग्रावंड आनी ताज्या भायर इंडोर स्टेडियम आसात. आतां हे इंडोर स्टेडियम जरी म्हटलें जाल्यार ते 10 आसात. स्पिकर सर, व्हडल्या राज्यांनी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर जी फेसिलिटीज ना ती आमच्या तालुका लेवलाचेर फेसिलिटीज आसा. हे आमी एप्रिसिएट करपाक जाय की इतकी बरी फेसिलिटीज आमकां तालुका लेवलाचेर सुद्दां आसा.
एकदा आमी आसा तेजेर कोणूच उलयना आमी ना तो सांगता आपल्याक एक दीस व्हडलो स्टेडियम बांदून दी आनी दी म्हणून पण आसा तेणी निदान सांगूंक जाय तुज्या फाटल्यान बल्ला तेणी की बाबा हय आमच्या कडेन स्विमींग पूल आसा हे सांगपाची गरज आसा म्हणून स्पीकर सर हांव तितून चड वेळ घेयना आता पण आमच्याकडे खेलो इंडिया खेलो गोवा स्कीम फाटले फावटी आमी सुरवात केली त्याची 2 सेंटर आमी सांखळे आनी फोंड्या सुरवात केल्या पण त्याची उरलेल्या 12 म्हणजे 10 तालुक्यांनी आमी सुरू करपाचो आसा आणि तातूंतल्यान आमी जवळपास 21 एथलेट्स रिप्रेझेंट केले इन आर्चरी नॅशनलिस्ट 4 एथलेट्स ज्युनियर कबड्डी नॅशनल हे वेगवेगळे कोचिंग डायट कोचिंग कॅम्प हे आम्ही सदांच यांच्या खातीर ऑर्गनायज करता नेताजी सुभाष नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द स्पोर्ट्स पटियाला हांगासर आमी रिप्रेझेंट केले स्पीकर सर इतकेच न्ही तर इंटर स्कूल स्पोर्ट्स प्रोग्राम हाच्या खातीर 35 स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स आमी अंडर 14 आनी अंडर 17 भुरग्यां खातीर सुद्दां आमी वेगवेगळ्याचे पार्टिसिपेशन करता स्पीकर सर ह्या स्टेट लेवल नॅशनल लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल 1,20,000 स्टुडंट 2024-25 आनी पार्टिसिपेट जाले दिस इज अ बिग अचिवमेंट टोटल 2 लाख स्ट्रेंथ जे स्टुडंट शिकता तितूंतले 1,20,000 स्टुडंट पार्टिसिपेट जावप कमी गजाल न्ही हे कोणीच सांगूंक ना स्पीकर सर येदी व्हडली गजाल म्हणजे आमी पळयता की प्री नॅशनल कोचिंग कॅम्प अशा पद्दतीचे वेगवेगळे इवन दो स्कूल स्टुडंट्स हे आमचे बॉयज गर्ल्स वेगवेगळ्या नॅशनल लेवलाचेर हेकाय पार्टिसिपेट जी आसा हे जाता स्पीकर सर आमी पेन्शन स्कीम फॉर द इंडिजन स्पोर्ट्स पर्सन्स हांकाय बी पेन्शन स्कीम चालू आसा हाज्या भायर स्पीकर सर आमी सिव्हिल सर्व्हिस टुर्नामेंट स्पेशली फॉर द गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज हांच्या खातीर आमी ऑर्गनायज करता स्पीकर सर स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हाच्या खातीर आमच्या वेगवेगळे आमी जॉगर्स पार्क आसतले किंवा ग्राउंड आसतले हे सातत्यान रिनोवेट आनी करप हे बी सुरू आसा स्पीकर सर खेलो इंडिया स्कीम हाच्या अंतर्गत म्हणजे स्टेट सेंटर ऑफ एक्सिलन्स इन द स्विमींग बॅडमिंटन टेबल टेनिस आणि प्रोफेशनल कोर्सीस फिजिओथेरपी सपोर्ट हे सगळे अवेलेबल करपाचो आमचो प्रयत्न आसा हे आमी करतले मॅक्झिमम यूथ एंगेजमेंट स्पोर्ट्सा कडेन जावची म्हणून स्पीकर सर एनसीसी आसतले रेड क्रॉस आसतले स्काउट गायड आसतले एनएसएस आसतले एनएसएसान स्पीकर सर 30,900 व्हॉलंटियर्स गोंयांत पयले फावटी रजिस्टर्ड जाल्ले आसा विच इज 100% सेंट्रलायज स्कीम आमी भुरग्यांक म्हणटा तर आमी राष्ट्रवादा कडेन भुरग्यांक कशें व्हरचें नॅशनलिस्ट भुरगे तयार कशें करचे तर हातूंतल्यान हे भुरगे जे आसा पळय न्हू त्या खातीरच आमी ताचो इम्पॅक्ट एनकरेज करता डिसिप्लीन लिडरशीप कम्युनिटी सर्व्हिस आनी युवा तयार जावचो आमचें मूळ धोरण जो आसा स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स ह्या यूथ अफेर्साचो धोरणूच ते आसा की एक राष्ट्रवादी युवक तयार जावपा खातीर हातूंतल्यान एनवायके आसतले एनएसएस आसतले ह्या सगळी कडल्यान आमी सातत्यान तयार करता स्पीकर सर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा हातूंतल्यान आमी वेगवेगळ्या ग्राउंड्स फंडींग करून ते ग्राउंड्स कंस्ट्रक्ट करपाचे आमी सातत्यान करता स्पीकर सर गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जीएफडीसीचेर सगळ्या जाणांनी उलयला दिस इज अ पार्ट टायम एम्प्लॉईज आमचे जे फिल्डाचेर वेगवेगळी जी आमची सेंटर्स आसा म्हणजे आमी 6 ते 14 वर्साच्या भुरग्यां खातीर आमी तांकां शिकचे म्हणून ही सेंटर्स गोंयांत वेगवेगळे कडेन सुरवात केल्या स्पीकर सर अशा पद्दतीचे खंयचेच सरकार करिना जे गोंय सरकारान आतां पर्यंत सुरवात केला फुटबॉला खातीर आनी गोंयच्या भुरग्यां खातीर हातूंतल्यान वेगवेगळे प्लेयर्स सुद्दां आमचे एफसी गोवा किंवा जे हे क्लब्स आसात बाकीचे मुंबय एफसी ISL क्लब्स हाज्या खातीर हातूंतल्यान भुरगे तयार जावन खेळपाक लागलेले आसा दिस इज अ ग्रेट अचिवमेंट फॉर द आमच्या जीएफटीसीच्या खातीर आमी पळयता की गोंय हे स्पोर्ट्स डेस्टिनेशन म्हणून डेव्हलप जावचे ताच्या खातीर वेगवेगळे टुर्नामेंट्स हांगासर ऑर्गनायज करीत आसा वर्ल्ड टेबल टेनिस आमी हांगासर स्टार कंटेनर ऑर्गनायज केले भाऊसाहेब बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमी परत एकदा सुरवात केली आयर्नमॅन आमी हांगासर लास्ट इयर हाडलो त्याच बरोबर आमी पळयता की ऑल इंडिया सिव्हिल सर्व्हिस फुटबॉल टुर्नामेंट्स हाचेंय बी आयोजन जे आसा स्पीकर सर हे आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान हांगासर आयोजन केलां त्या अशा पद्दतीचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हांव प्रत्येकाच्या इंडिव्हिज्युअल कट मोशनांनी वयचो ना पण हांवें हें सगळें सांगता आसतना स्पीकर सर म्हाका दिसता वेगवेगळे जाण जरी उलयले जाल्यार स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट परत एकदा रिवायव जावन खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हे करपाक लागलेलें आसा स्पीकर सर आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी म्हणटा की हॅपीनेस इंडेक्स वाडचो हाज्या खातीर सरकार जर कितें करता आसत जाल्यार म्हज्या आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सगळी कडेन जर तुमी पळयशे आसत जाल्यार वेगवेगळे कडेन आसलेली आर्ट राजीव कला मंदिर किंवा ते रवींद्र भवन्स फोंडेचे राजीव कला मंदिर कला अकादमी
हांच्या मार्फत ताच्या खातीर वेगवेगळे क्लासीसूय सुरू आसा जी स्कुलान तेंच्या कडेन जरी तबला पेटी शिकयता आसत जाल्यार हांगासरूय बी ह्या पद्दतीचे वेगवेगळे कल्चरल एक्टिविटीज ज्यो आसा तुमच्या काणकोणान जर अजून सुरू करूंक ना जाल्यार थंयसरूय बी आमी काणकोणान सुरू करुया. एप्रॉक्सिमेटली 245 crores ऑफ द बजेट हाच्या खातीर आमी मोडटा. स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करप आनी वेगवेगळ्या ह्युमन रिसोर्स हातूंतल्यान क्रिएट करप हे सातत्यात ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी पळयता. स्पीकर सर, प्रमोशन ऑफ द गोवन हेरिटेज आनी फेस्टिवल शिमगो आसतलो, लोकोत्सव आसतलो, गोवन हेरिटेज फेस्टिवल आसतले, तियात्र आसतले, मांडो आसतलो, हाच्या खातीर सातत्यात वेगवेगळ्या पद्दतीच्या ग्रँड्स दिवपाचें काम आमच्या सरकारान सातत्यात केला. जो कोण ग्रँड मागता तेका ग्रँड केन्ना दिवंक ना अशें न्ही. एका वर्सा खातीर म्हाका दिसता 7 कोटीच्या पेक्षा चड ग्रँड ही आमी तुमी मागलेल्या सगळ्या म्हणजे नाटका पासून धालो पर्यंत कालो आनी फुगडी या सगळ्या खातीर पयशे जे सातत्यात सरकार वाटीत आसा. आनी प्रत्या म्हणून हांवें म्हटलां की हॅपिनेस इंडेक्स वाडपाक जायो. मनीस खूश उरतलो आसत जाल्यार तेज्या गांवांत अशा पद्दतीच्यो कल्चरल एक्टिविटीज जावच्यो म्हणून देखणी, मांडो आनी फुगडी हे सुद्दां आमचे सरकार हेका रिवायवल जावचे. हो जो लुप्त पावस पडलेलो देखणी आसतलो हेच्या खातीर आमचे सरकार काम करीत आसा. हा रवींद्र भवन थोडीशी आमची कारण कन्स्ट्रक्शन केल्या उपरांत स्पीकर सर तेका 15 वर्सां जावन गेली तेका रिपेरींग हे लागतलेच कारण मदल्या काळात रिपेरींग जावंक ना म्हणून मडगांवांतले रवींद्र भवन हे रिपेरींग करपाक परत सुरवात केला. अशा पद्दतीची ही सगळी नवीन परफॉर्मन्स क्लासेस स्पीकर सर थंयसरल्यो परफॉर्मन्स क्लासेस आत्ताच्या घडीक थोडे तेंपा बंद आसत जाल्यार सायडीची बिल्डींग बेगिना रिपेर जाता तितून ते रोखड्योच अटॅच बिल्डींग आहा ती रोखडी सुरवात जाता. त्या बिल्डिंगेत आमी परफॉर्मन्स क्लासेस जे आसा ते शिफ्ट करता आणि मडगांवांतल्या रवींद्र भवनाचें काम 8 दिसाच्या भितर सुरवात करता. वर्क ऑर्डर तेका हांवें दिवपाक लायला, ऑलरेडी जाला. त्या खातीर अशाच पद्दतीची वेगळी सगळी साखळेचे आसतले किंवा आमचे कुडचड्या वयले आसतले, वास्को आसतले, काणकोण आसतले ह्या पद्दतीचे आनी हाज्या भायर सामाजीक, सांस्कृतीक आनी एड्युकेशनल अशे वेगवेगळे कार्यक्रम करपा खातीर तांकां खूब व्हडलो स्कोप ह्या कल्चरल सेंटरांतल्यान मेळटा. स्पीकर सर, पयर हांव एक 10 दिसां पयलीं महाराष्ट्रांतल्यान एक आमदार आयिल्लो म्हाज्या मतदारसंघात. म्हाका म्हणपालो अशा पद्दतीचे रवींद्र भवन आमच्या डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळना. डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर तुमच्या बरी इतकी फॅसिलिटीज जर तुमच्या म्हणजे तालुका लेवलाच्या पेक्षाय फुडें वचून जर तुम्ही अवेलेबल करून दिता आसत जाल्यार तुमचें सरकार तुमच्या लोकां खातीर खूब मोठें काम करता. हांवें ताका सांगलें आमचें तर इंटेन्शन आहा की 12 तालुक्यांनी आसपाक जाय. आमच्या उपसभापतीच्या बार्देसान फक्त म्हापशान अजून जावपाचें उरलां बट तरी तेणी म्हटलां की हनुमंत थिएटरात टायमिंग रिपेर करपाची एक स्कीम आहा ती बी ऑलरेडी त्या कालूच म्हाका मेळयलें की हनुमंत थिएटर टायमिंग म्हटलां थंय बांदता पेडण्यातलें आसा काळजी करूं नाका. पेडण्यानूय करता आनी 70 आहा ते 70 ते आमकां घेवपाचें आसा. खरें 70तलो तो मोल्ल्याचो कम्युनिटी हॉल बांदता आसतना तसो बांदलेलो खंय म्हणल्यार मागीर तो ते राजू कला मंदिर जावंक ना म्हणून ताका हॉलान कन्वर्ट केला आनी थंय लग्नात जावपाक लागली फक्त. त्या खातीर थंयसरूय म्हणजे प्रत्येक तालुक्याच्या ठिकाणी मिनिमम एक आसचें. हांव मतदारसंघात म्हणना पण प्रत्येक तालुक्याच्या ठिकाणी तरी मिनिमम एक आसप ही पयली काळाची गरज आसा जेणे करून अशा पद्दतीन गोंयचो मनीस जो बरें तियात्र आनी नाटक पळोवपाक सोदता पळय न्ही रातचो ताका तें पळोवपाक मेळचें जेणे करून तो रिलॅक्स हॅपिनेस इंडेक्स ताजो आनीक बरो वाडचो जेणे करून टेन्शन घेवचें न्ही. टेन्शन घेतल्या उपरांत मागीर ते बेश्टच आनीक ह्यो वाडटा. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी लायब्ररी आनी रिडींग कल्चर प्रमोट करपा खातीर जवळपास 157 लायब्ररीज गांवांतल्यान चलयता विथ NGO म्हणजे 157 ऑलमोस्ट प्रत्येक पंचायतीन एक म्हटल्यार जाता. 191 पंचायती पैकी 157 लायब्ररी आमी चलयता. त्या लायब्ररीनी त्या लायब्ररीयन आसतलो पेपर वाचपा खातीर पेपर आसतले, पुस्तकां आसतली, तेजे TV आसतली, हे सगळे सरकाराच्या मार्फत दिता की जेणे करून जाणट्यांक भुरग्यांक सगळ्यांक तांच्यांनी ती पुस्तकां मातशी वाचची. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी म्हाज्या कडेन पळयता तें खबर ना, तो आतां एप्लिकेशन व्हरून दी आनी थंयसर तूं गांवांत तुज्या लायब्ररी सुरवात करूं येता जेणे करून त्या लायब्ररीन खूब बऱ्या पद्दतीन अशा पद्दतीचे काम आनी हाज्या खातीर कंटिन्युअसली आतां मदीं आमी IT बरोबर मेळोन ताका इट इज अ डिजिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर लायब्ररी तयार करपाचोय कन्सेप्ट हातान घेतला. ऑलमोस्ट बऱ्याच जणांच्या जाग्यार एक मतदारसंघात मिनिमम एक लायब्ररी तरी अशा पद्दतीची करची. इट इज अंडर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट हाज्या अंडर आमी सुरू करपाक घेतला. तोय बी जाता तितके बेगीन आमी कंप्लीट करतले. स्पीकर सर, आमी हे नवीन हांवें तिका सांगलें की नवीन खंय खंय बांदपाचें त्या जाग्यारूय बांदता पण हाच्या व्यतिरिक्त आमी एकाडेमिक्स आनी रिसर्च
जे करपा खातीर there is 7 research chair at a Goa University under 35 lakhs initiatives आमच्या सरकारान घेतला जेणे करून 24 स्टुडंट 7 रिसर्चर आणि 116 पब्लिशर्स ऑथर्स इज प्रमोटिंग द गोवन लिटरेचर अँड कल्चर हाजेर रिसर्च करता सातत्यात वेगवेगळ्या गोयच्या कलेचेर रिसर्च करप गोयच्या तियात्राचेर रिसर्च करप हे काम जे आसा सुरवात केलां गोयचे तियात्र जे आसा जवळपास 24 पेक्षा चड राष्ट्रांनी पावले राष्ट्रांनी ताका केन्ना रिकॉग्निशन दिवंक नासलें आमी मदीं हांवें त्या तियात्र अकादमीकूय सांगलां की हेजो आमकां रिकमेंडेशन जे आसा पळय तें करपाक जाय एट अ नॅशनल लेवल कारण आमी जशें म्हणटा की गोंयचें नाटक संगीत नाटक महाराष्ट्रांत सुद्दां गेले आसत जाल्यार केन्ना केन्ना पयले येता त्याच पद्दतीन तियात्रय प्रमोट करप हे गरजेचें आसा स्पीकर सर आमी आमचो म्हणजे आमी पळयता की वन तालुका वन कल्चर अशा वेगवेगळ्या पद्दतीन हे इनिशिएटिव्ह घेवपा खातीर आमचे सातत्यात ह्या डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना कला अकादमीचें उरलेलें काम जाता तितके बेगीन पुराय करता आणि आम्ही ह्या आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमचे टीचर्स आणि हे प्रत्येक स्कुलांतल्यान वेगवेगळे आणि बरें काम म्हणजे तबला आसतले पेटी आसतले गायन आसतलो नाच आसतलो भारतीय नृत्य आसतलो स्पीकर सर आता बरेच जण आमचे स्टुडंट्स हे जे आसा पळय न्ही हे संगीत विशारद ही पदवी घेवपाक लागलेले आसा म्हणजे सायड बाय सायड ते हांगासर 8वी 9वी शिकतात किंवा 11वी 12वी शिकता आणि तांच्यांनी संगीत विशारद ही पदवी पॅरलली पदवी जी आसा पळय न्हू ही तांकां मेळपाक लागलेली आसा दिस इज अ ग्रेट अचिवमेंट म्हणजे ताका आमी ड्युअल डिग्री म्हणटा एट अ टायम ह्या पद्दतीन शिकता आसतना आमकां स्पीकर सर दिसता स्पीकर सर हांव थोडी डिपार्टमेंटां एकदम घेता की रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट ग्रामीण विकास हो तसो म्हत्वाचो आसा आणि ग्रामीण विकास सांगता आसतना हाजे आमी बजेटरी प्रोविजन 69 crores ऑफ रुपीजचे बजेटरी प्रोविजन केला गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाच्या मार्फत आमी पळयता की वेगवेगळे प्रोग्राम सातत्यात आमचे सरकार हे करीत आसा स्पीकर सर 11,000 लखपती दिदी आमी करपाचें थारायलां 11,000 लखपती दिदी सांगता आसतना हांव तेणी 1 लाख रुपया जोडलो हेजेर सांगना तिका लाख रुपया जेन्ना प्रॉफिट जाता पळय न्ही प्रॉफिट तेन्ना तिका लखपती दिदी म्हटली म्हणटा त्या ती अश्यो म्हणजे हांवें कित्याक सांगलें स्पीकर सर हांव सातत्यात सांगता आसतना सांगता की जवळपास 48,000 महिला ह्यो जवळपास 345 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जॉईन जावन 320 कोटीच्या वयर तांच्यांनी टर्नओव्हर फाटल्या 10 वर्सांक केलो आनी हाजेर खंयच्याच पद्दतीन म्हणजे कसलीच गॅरंटी ना हांगा फक्त गॅरंटी मोदीजीच्या गॅरंटीचेर बँक तांकां पयशे दिता आनी तेचोच विश्वास दवरून तेंच्यांनी इतक्या मोठ्या प्रमाणात तूं कितें केलां काय विचारता कुंकळ्ळेंतल्या खंयच्याय ग्रामीण भागात आरडीएच्या अंडर आसलेल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या एका महिला भगिनीक विचार तुझ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपान लोन कितले काढले काय विचार आरडीए रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंतर्गत आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा कुंकळ्ळेच्या मतदारसंघात सांगता तुका थंयसर अर्बन डेव्हलपमेंट हा मतदारसंघात पंचायती येता मरे तांकां विचारलो फक्त त्या म्युनिसिपालिटींतल्या लोकांक घेवन बसूं नाका उरलेल्या पंचायती लागता तुका त्या पंचायत मतदारसंघ म्हटला हांवें त्या पंचायतींतल्या एका महिला भगिनीक वचून विचार आमचे म्हणजे कळटलें तिणी लोन कितलो घेतला तो आनी तिका कितलो इंट्रस्ट पडटा तोय विचार ताज्या वयल्यान तुका कळटलें की नक्की कितें करता ते रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आज म्हणजे आमचे NRLMच्या अंतर्गत जी काम करतात ती तांकां बिझनेस प्लॅन त्यांचो वर्किंग प्लॅन हे सगळे व्यवस्थित रित्या ती करून दितात आमी तर क्लस्टर लेवल फेडरेशन हे फॉर्म करून तांकां प्रत्येक मतदारसंघात एक प्रायमरी शाळा तांकां ऑफिस म्हणून एलोकेट करपाचें थारायलां जेणे करून तेंचें काम आनी ट्रान्झॅक्शन ती स्मूथ रित्या करपाक शकतली अशा पद्दतीन हे काम सुरू आसा स्पीकर सर त्यांच्याच मार्फत त्यांच्यानी दिवाळी आणि चतुर्थी बाजार हांवें तांकां क्रिसमसाचोय बाजार सुरवात कर म्हटला जेणे करून ते खूप मोठ्या प्रमाणात त्यांच्यानी केल्ले प्रॉडक्ट आज ती सेल करपाक लागलेली आसा 18 CLF आणि जवळपास ताजी फुडें एखादी कोऑपरेटिव्ह सोसायटी करून मायक्रो क्रेडिट हे करप हे काम स्पीकर सर सुरू आसा थोड्या दिसाच्या भितर आमी 48 व्हेकल्स ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक 0 इंटरेस्ट लोनाचेर 48 व्हेकल दिवपाच्यो हा रिक्षा स्मॉल रिक्षाज तर त्यांचे प्रॉडक्ट जे आसा पळय न्हू ही ती सगळ्या कडेन सेल करपाक शकतले हे आमी घेतल्या ते तांकां दितले स्पीकर सर मनरेगाच्या अंतर्गत ह्या सगळ्या जाणांक आमी वेगवेगळ्या लोकांक काम दिता आसतना ह्याय वर्साक अशा पद्दतीचे प्रोविजन केला की मॅक्झिमम मनरेगाच्या अंतर्गत त्यांच्या डायरेक्ट अकाउंटाचेर पेमेंट करपाचें आमी थारायलां स्पीकर सर ह्या खात्या अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजनेचे जितके जाण इलिजिबल आशिल्ले आमचे OBC आसतले ST आसतले त्या सगळ्या फॅमिलीक
प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत सेपरेटली घर दिवपाचें काम ह्या आमच्या योजनेच्या अंतर्गत केला. दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना जवळपास 2500 युथाक आम्ही ट्रेन करपाचें काम या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत करून जवळपास 70% प्लेसमेंट या डिपार्टमेंटात दिला. या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आम्ही कन्स्ट्रक्शनची कामां हातात घेता. कम्युनिटी हॉल आसतले, खंयसर क्रिमिटोरियम आसतलो, प्ले ग्राउंड आसतलो, अशाय पद्धतीची वेगवेगळी कामां ही आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सुरू आसा आणि ती जाता तितके बेगीन सगळी कंप्लीटूय जातली. गोवा ग्रामीण उर्जा योजना हाच्या अंतर्गत जवळपास 15,450 BPL फॅमिली हांकां गॅस कनेक्शन दिवपाचें काम ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत केलें. स्पीकर सर, आमी एक न्यू स्कीम इंट्रोड्यूस करून तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष निधी योजना ही योजना सुरू करपाची आसा. तांकां मॅचिंग ग्रांट ही आमच्या RDA डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दितले, जेणे करून तांकां अजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपा खातीर तांकां संद मेळटली. स्पीकर सर, ताज्या उपरांत वता हांव म्हज्या जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटाचेर JADचेर उलयता आसतना वेगवेगळ्या जाणांनी वेगवेगळे कमेंट केला. इट इज अप्रॉक्सिमेटली बजेट ऑफ द 175 crores ऑफ रुपीज बजेट. सगळ्यात पयलीं म्हाका सांगपाक खोस भोगता की आमी 3801 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट अयोध्या हांगासर घेतलेलो आसा आणि अयोध्येंतलें राम भवन आमी अयोध्येंत बांदता. फुडले फावटी जेन्ना अयोध्येक वयतले म्हणजे आनी एका वर्सात जेन्ना अयोध्येक वयतले तेन्ना आमकां हाफ पेमेंटात त्या निवास हातून रावपाचें प्रोविजन जे आसा पळय न्हू हे आमच्या सगळ्या गोंयकारांक गावचें. आमी प्रभू रामचंद्राचें दर्शन घेवपाक वयतले तेन्ना आमी गोवा भवन जुहूचें परत चालू केलें. गोवा भवन वाशी हांगासर आशिल्लें. ह्या वर्साक आमी आमचो नवीन प्लॉट जो वाशी हांगासर आसा ताजें काम जाता तितके बेगीन सुरवात करता. गोवा सदन द्वारका हांगासर आमी एक एडिशनल आमकां लँड एलोकेशन हे दिल्ली गव्हर्मेंटा कडल्यान जाला. ते नवीन आमी द्वारका हांगासर एक गोवा सदन आनीकूय बांदपाचें आसा. स्पीकर सर, आमी थारयलां की आमचे सद्याचे गोवा निवास चाणक्यपुरी रिनोवेशन करपाक सुरवात केला. ते जाता तितके बेगीन रिनोवेशन कंप्लीट जातलें आणि हांवें पयर डिक्लेअर केल्ल्या त्या प्रमाणे विठ्ठल रखुमाई भवन एट पंढरपूर गोंयचें भवन आसतलें हे बी हे तितकेच मोठ्या प्रमाणात आमी जाता तितके बेगीन काम कंप्लीट करतले. स्पीकर सर, आमी पळयता की मेजर डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आमचो प्रशासन स्तंभ आसतलो कदंबा प्लॅटूचेर किंवा आमचे स्वर्गीय श्री दयानंद बांदोडकर माजी मुख्यमंत्री हांची समाधीचें काम हेय बी जाता तितके बेगीन आमी पुराय फुडल्या वर्साच्या भितर हे काम कंप्लीट जातलें. प्रशासन स्तंभाचो आमी फावंडेशन स्टोनी जाता तितके बेगीन घालतले. स्पीकर सर, डिजिटल ट्रान्सफॉर्मेशन इनिशिएटिव्स आमी ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केल्ली आसा. ई व्हेकल मॅनेजमेंट सिस्टम आसतली किंवा ई क्वार्टर्स आमी ऑलरेडी आमचे बुकींग जे आसा हे मुंबयचे निवास आनी हाजेर हे डिजिटल सिस्टमांतल्यान ऑलरेडी सुरवात केला. त्या खातीर परत बऱ्याच जाणांनी ताजेरूय बी हे ऑप्शन केले. स्पीकर सर, आमी पळयता की स्क्रॅप व्हेकल ऑफ द डिस्पोजल पयले फावटी गोंयांत आमी जेका म्हणटा की जवळपास गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हाच्या मार्फत आमी ई स्क्रॅप व्हेकल पॉलिसी म्हणजे खंयसरूय डायरेक्टली त्यो गाडयो एकच फावटी पयली एके कडेन हाडल्यो पण गोंयांतलो सगळो स्क्रॅप ज्या ज्या जाग्यार आसा थंयसरलो तेंचो टॅग घेवन तांकां डायरेक्टली तेंची तांकां स्क्रॅप करपाची जी पॉलिसी हाडली तातूंतल्यान जवळपास 46 व्हेकल्स पडून आशिल्ल्यो तेजो स्क्रॅप व्हॅल्यू गव्हर्मेंटाक आयल्यो आणि फुडल्या म्हयन्या ते 2 म्हयन्या भितर खंयच्या डिपार्टमेंटात खंयचीच गाडी न्हू खंयचोच स्क्रॅप हो 2 म्हयन्याच्या भितर उरचो ना. सगळो स्क्रॅप हो डिस्पोज करपाचो थारायला जेणे करून 250 व्हेकल्स ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ऑलरेडी स्क्रॅप जाल्यो म्हणजे इतक्या बऱ्या पद्दतीचे आनी फास्ट ट्रॅक करून 25-30 वर्सां पयलीं खंयच्या तरी ऑफिसा कडेन फाटल्यान जीप पडून आसताली आनी कितें पडून आसतालें स्क्रॅप कितें जातालें तें कन्सर्न थंयच्यान हाड ती व्हर एकी कडेन दवर हें सगळें कांयच न करता तो थंयसरूच ताका फक्त डायरेक्टली आमी तेजो QR कोड घेतलो QR कोड घातलो आनी ही पद्दतीन तेचो व्हॅल्यू केलो. एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे हातूंतल्यान जवळपास 2 कोटीच्या पेक्षा चड रेव्हेन्यू हो सरकाराक आयलो. हांवें मुद्दाम इतल्याच खातीर सांगलें कारण पडून उरलेल्यो गाडयो परत परत पेपरार येत आशिल्ल्यो. स्पीकर सर, आमी ह्युमन रिसोर्स एंड परफॉर्मन्स मॅनेजमेंट हातूंतल्यान जवळपास स्मार्ट परफॉर्मन्स अप्रायझल रिपोर्ट रिकॉर्डिंग इन ऑनलायन विंडो म्हणजे ग्रुप सीचो स्टाफ सुद्दां आमच्या कडेन स्पॅरो हाजेर आपलो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही सगळ्या बऱ्या पद्दतीन आमच्या कडेन अपॉयंट करीत आसा. स्पीकर सर, आमी गोवा चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप पॉलिसी हाच्या अंतर्गत घेवन जवळपास 12,000च्या पेक्षा चड भुरगे हे एप्रेंटिसशीप स्किमींतल्यान जॉयन जाले. तुमी म्हणटले कितें जालें काय म्हणून
पयले फावटी एक वर्क कल्चर डेव्हलप जालो, तांकां एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळ्ळी आनी हांव खरोखरच एप्रिशिएट करता. एप्रेंटिशीप केल्ले भुरगे खरोखरच बरें काम करता. एकदां कारणाचें काम जर पळयत जाल्यार तांकां जस्ट पास आउट जाल्ले भुरगे आसता त्या खातीर खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हे सातत्यान तेंच्यांनी करतना आमी पळयलां. त्या खातीर JED आतां आमी आयगोड कर्मयोगी जो आसा हो 100% आमी आमच्या सगळ्या स्टाफांनी जवळपास 62,000 स्टाफ हे आयगोड कर्मयोगी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आयल्या. जवळपास तेंच्यांनी ट्रेनिंग जी आसा ही घेवपाक सुरवात केल्या आनी ही ट्रेनिंग म्हणजे नॅशनल प्रोग्राम ऑफ द सिव्हिल सर्व्हिस कॅपॅसिटी बिल्डिंग मिशन कर्मयोगी हाच्या बरोबर आमचो MOU जातलो आनी हांकां कंटिन्युअसली अपग्रेडेशन ऑफ देअर स्किल्स हे करपाचें काम आमच्या सगळ्यांच्या मार्फत सुरू आसा. आनी इट इज ऑनलायन ट्रेनिंग. हे ऑनलायन ट्रेनिंग हे घेत आसा. स्पीकर सर, आमचे GPAD हे ह्याच्या अंतर्गत येता, विच इज ISO सर्टिफाईड. तितून वेगवेगळे प्रोग्राम आनी ट्रेनिंग प्रोग्राम आमी सदोदीत घडोवन हाडीत आसता. स्पीकर सर, कॉम्पेन्सेटेड अपॉइंटमेंट हाजेर थोडे जाण उलयले. कॉम्पेन्सेटेड अपॉइंटमेंटाची गव्हर्मेंटाची पॉलिसी, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची पॉलिसी आसा विच इज 5% ऑफ द सीट. 5% ऑफ द सीट. Speaker sir, under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 1 hour. Motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. I say it, I say it. Duration of sitting of the House extended by 1 hour. स्पीकर सर, हांव वर्क एक्सपिरियन्सचें सांगतालो. गव्हर्मेंटात येवपी मनशाक खंय तरी LDC आसतलो, MTS आसतलो, हेका वर्क एक्सपिरियन्स आसप गरजेचें आशिल्लें आनी त्या खातीर गव्हर्मेंटान तसो GR काडून प्रत्येकाक एक्सपिरियन्स कंपल्सरी केलें, जेणे करून आज म्हणजे एक्सपिरियन्स आसतलो मनीस गव्हर्मेंटाक येवपाक लागला. गव्हर्मेंटाचें काम ही स्पीडअप जावपाचें काम सुरवात जालां. स्पीकर सर, कॉम्प्युटर कोर्स रिकॉग्नायज्ड बाय इन्स्टिट्यूट हो पयलेच फावटी आमी केलो. पयलीं खंयचीय सर्टिफिकेट, कोणायची सर्टिफिकेट, खंयचोय कोर्स वचून खंयच्याय म्हणजे अनरिकॉग्नायज्ड इन्स्टिट्यूशनांतल्यान करताले. स्पीकर सर, आतां आमचे डायरेक्टरेट ऑफ स्किल डेव्हलपमेंट हाचे आशिल्लो HRDF ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फाउंडेशन किंवा ITG कॉर्पोरेशनान आसलेले ITG हाच्या कडेन आसलेल्योच इन्स्टिट्यूशन ह्यो कोर्स रिकॉग्नायज्ड सर्टिफिकेट दिवपाक शकता. अदरवायज खंयचीच सर्टिफिकेट किंवा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे खंयचे जर रिकॉग्नायज्ड इन्स्टिट्यूट हांगा आसत जाल्यार ना जाल्यार त्यांच्या करिक्युलमान तांकां कॉम्प्युटरचो सब्जेक्ट आसत जाल्यार त्या भुरग्याक गरज ना. पण ह्याच्या व्यतिरिक्त खंयचीच कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट हांवें कित्याक सांगता स्पीकर सर, पयले फावटी अशा पद्दतीचें स्ट्रीमलायन हे आमच्या जनरल ऍडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटात केलां. म्हणजे कोणूय खंयचोय कॉम्प्युटर कोर्स चलयतलो ना, ही शूड बी द एफिलिएटेड विथ द गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूशन आसपाक जाय. ताजी फीस कितली घेता ही आसपाक जाय. ताजी एक्झाम कोण घेता हें आसपाक जाय. कोणूय कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट म्हणून खंयची सर्टिफिकेट हाडचो ना. हें काम आमच्या स्पीकर सर आमच्या सरकारात केलां. म्हाका दिसता ग्रँट ऑफ द टेम्पररी स्टेटस टू द डेली वेजीस वर्कर हे उलयता आसतना हार्डली कोण तरी उलयला आसतलो. पळयता आमी की गेली 10 वर्सां जे काम करताले, 20 वर्सां जे काम करताले डेली वेजीस म्हणून, हांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाक, नॉट ओन्ली द म्युनिसिपालिटी वर्कर, हे फॉरेस्टात आसात, परत आसा एड्युकेशनान आसात, हेल्थात आसात, सगळी कडेन आसा. म्हणजे डेली वेजीस म्हणून बाबडे 10-20 वर्सां तांकां कितलो तरी डेली वेजीस 400 असले तेन्ना 400, 500 असले तेन्ना 500, 600 असले तेन्ना 600 इतके मेळटाले. बट आमच्या सरकारान आनी इतक्याचेरूच दवरूं ना. 3% एन्युअल इन्क्रिमेंट ऑटोमॅटिकली हे बी तांकां केले की तांकां फिक्स पगार दवरून केले अशें ना. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे विशय सुटावे करपाचें काम हे सदोदीत म्हज्या डिपार्टमेंटात केलां. आनी म्हणून तर जे JEDत नवे रिफॉर्म हाडप, JEDच्या मध्ये अशा पद्दतीची वेगवेगळी सगळी कामां करप हे सदोदीत आमी करीत आसा. स्पीकर सर, आमी भवन एट वालंकनी थंयसरूय हांव जागो घेवपाक लायता. वेलंकनीकूय जर भवन बांदपाक मेळटा आमकां आसत जाल्यार आमचे सगळे क्रिस्तांव भाव जे वेलंकनीक वता थंयसरूय लायता. हांव एक पत्र बरयता, वेलंकनीकूय बी जागो घेवपाक जो आहा पळय न्ही तो लायता. स्पीकर सर, हांव स्पीकर सर, डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्युशन हांवें बद्दल जशें सांगलें प्रोसिक्युशनाचेर सगळे उलयतात. म्हणजे आमी पळयता की प्रोसिक्युशनचो आमचो ह्या वर्सा कन्विक्शन रेट जो आहा तो 40% जालो वीथ कंपेर्ड टू द 33% लास्ट इयर आशिल्लो. तो डे बाय डे वाडत आसा. उदर हांवें सांगलें तशें हांव ऑफिसाचें इनॉग्रेट करून गेल्ली तेन्ना DOP म्हणपाक लागले आपूण 30 वर्सां जालीं ऑफिसान आसा की आमी त्या 20-25 स्क्वेअर मिटरानूच सगळीं बसतालीं. सगळो कोण डायरेक्टर आनी कोण डेप्युटी डायरेक्टर कोणाचो कोणाक पत्तो ना. सगळो पिवनूय बी त्याच मेजार आनी डायरेक्टरूय त्याच मेजार. तांकां प्रशस्त पैकी अशें बरें ऑफिस विथ बरी लायब्ररी, ट्रेनिंग रूम ह्या पद्दतीचे आमी करून दिला. स्पीकर सर, 2 पोस्ट फॉर द सेपरेट डेप्युटी डायरेक्टर हे बी ह्या म्हयन्यानूच भरता आमी. 13 पोस्ट फॉर द पब्लीक प्रोसिक्युटर
हे नवीन क्रिएट केले आणि त्याच बरोबर तांकां लॅपटॉप आणि लिगल रिसर्च हे सगळे अलाव केले. आता देर इज अ नो शॉर्टेज ऑफ APP किंवा PP हे शॉर्टेज आनी उरूंक ना. स्पीकर सर, न्यू क्रिमिनल लॉज येयल्या उपरांत तेजी टायम टू टायम ट्रेनिंग तांकां दिवप. आमच्या सगळ्या PPची ट्रेनिंग जी आसा ती कंप्लीट जाली. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी हाज्या खातीर वेगळे प्रोग्राम हे वेगवेगळे कडेन म्हणजे फोंड्या आसतलो किंवा साळगांवकर लॉ कॉलेज आसतलो, NIT कॉलेज कुंकळी, लॉयड्स ह्या सगळ्या जाणांक आमच्या DOPच्या मार्फत ट्रेनिंग ही सदोदीत जायत आसता. पब्लीक ग्रीवेन्सीज आर एड्रेस्ड ऑन द प्रायोरिटी बेसीस. E-prosecutions is on board and better coordination between the police department and the police and prosecution department. हे आता सुरुवात जाला. E-prosecution हांवें मुद्दामून म्हटलें की तांकां साक्ष दिवपा खातीर आयदर जेलींतल्यान आसतले किंवा पुलिशेंतल्यान आसतले. आमी ही व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सिस्टम ही ऑलरेडी आमी चालू केल्ली आसा. ताजो खूब फायदो हो प्रोसिक्युशन PPच्या बरोबर बाकीच्या सगळ्या जाणांक हो खूब फायदो जो आहा आनी बरो फायदो जातलो हाजी म्हाका खात्री आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर्स हाजेर हांव चड उलयना कारण इज 39 crores of rupees बजेट आसा. इट इज आमी पळयता की इलेक्शन कमिशन आपल्या वेगवेगळी कामां जी आसा पळय न्ही, प्रिपेरेशन ऑफ द अपडेशन इलेक्शन रोल, कंडक्ट ऑफ द इलेक्शन ही वेगवेगळी घेत आसा. प्रिपेरेशन ऑफ द फोटो इलेक्ट्रॉल रोल आनी इलेक्ट्रॉल फोटो आयडेंटिटी EPIC कार्ड हे सातत्यान ते अपडेट करीत आसा. आनी उरलेले थंयसर बऱ्याच जाणांनी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ वेगळे त्यांच्या खातीर स्टाफ आमी डेडिकेटेडली करूंक शकना. बट देर इज 17 पोस्ट ऑलरेडी त्यांचे भरल्या. उरलेल्या तांकां डेप्युटेशनाचेर आमी कायम ते पोस्ट भरीत आसा आनी ते पोस्ट तांकां जेन्ना जेन्ना जाय तेन्ना ते आमी ऑलरेडी दिता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, नेक्स्ट डिपार्टमेंटाचेर मूव जाता आसतना डायरेक्टली द अकाउंट डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटाचेर सांगता आसतना हांव स्पेसिफिकली उलयतलो की आमी बरेचशे फावटी एक्चुअल रिसिप्ट्स आनी आमी कितले अचीव केले हाजेर एक्सपेंडिचर ह्या दोन गजालीचेर उलयता. स्पीकर सर, आमी जर पळयत जाल्यार आमी एक्चुअल रिसिप्ट जी आसा पळय न्हू आनी एक्सपेंडिचर एक्चुअल रिसिप्ट आमी 85% ह्यो अचीव केल्ल्यो आसा. ऑलमोस्ट 85% इन द नॉर्थ अकाउंट, 92% इन द साऊथ अकाउंट. तशेंच आमी एक्सपेंडिचर सुद्दां जो आसा पळय न्ही 90 to 94% दोन्ही कडेन आमी अचीव केला. स्पीकर सर, अकाउंट्स डिपार्टमेंटान ई स्टॅम्पिंग आसतले, SNS पर्च आसतले, कुबेर आसतले, ऑनलायन आसतले की अकाउंट ऑनलायन ह्या रिसिप्ट प्रोग्राम आनी सिस्टम ऑफ द अकाउंटिंग द मॅनेजमेंट फॉर द पेन्शन संपन्न ही स्कीम्स आमच्या ऑलरेडी डिपार्टमेंटान सगळ्या लागू केला. ह्या पद्दतीचो ऑफिस सुरू जावपाक जाय. आमचे SNA, DBT, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रान्सफर ह्या सगळ्या जाणांक पेन्शनी पासून बाकीचे सगळे हे ऑलरेडी अकाउंट्स डिपार्टमेंटात सुरवात जाल्ली आसा. अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिस सुद्दां म्हाका दिसता LOP वचून मुद्दामून पळोवचे. बऱ्यांतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सातत्यान आमच्या सगळ्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसांक आमी दिवपाक लागल्या. वेंजीन अजून पळोवंक ना ऑफिस. एक दीस मुद्दामून डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्साच्या ऑफिसान वचून यो म्हणजे तुका ती बिल्डींग कितल्या बरी बांदल्या पळय बिल्डींग न्ही ते कळटले. म्हणजे सरकाराचे विजन कितें आसा हे तुका विजन सरकाराच्या लक्षात येतलें. आमी जी बिल्डींग बांदता वीच इज फॉर अनदर 100 years ती बिल्डींग जी आसा पळय न्ही पळय सारकी बिल्डींग. हांव मुद्दाम खोटें सांगना तुका, तूं पावूंक ना. डायरेक्टर अकाउंट्साक सांग ताका एक दीस इन्वायट कर म्हणून, जेणे करून त्या बिल्डिंगेत एक दीस वचून आनी एकदा ती बिल्डींग पळोवन. ओके, संस्कृत बरयल्या ताका ते ट्रान्सलेट करून सांगतलो हांव. सुदीन बाब वतलो म्हणून सांगपाक जाय ताका. ओके. स्पीकर सर, एक्सायज डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, एक्सायज डिपार्टमेंटाचेर बऱ्याच जाणांनी टिका केली. बऱ्याच जाणांनी हांव अदर मुद्दामून म्हणजे टुरिझम मिनिस्टराक सांगतालो की आमी म्हणटा की टुरिस्ट कमी जायत आसा. हांव फक्त एक फिगर सांगता कळपाक जाय म्हणून. आमकां एक्सायज डिपार्टमेंटाचो रेव्हेन्यू म्हणजे 2020 जवळपास 491.83 crores येतालो. आज आमकां एक्सायज डिपार्टमेंटाचो रेव्हेन्यू म्हणजे फाटल्या वर्साचो सांगता हांव 947.87 crores येयला. म्हणजे ऑलमोस्ट डबल. आमचो गोंयकार काय तितको डबल सोरो पियाना आनी इतके काय वाडोवंक ना. वयल्यान कमी जाले आतां थोडे पियाना. बरोबर बाबूश? बंद जाल्ले आसा. ओके, त्या खातीर हे जे म्हणजे ह्या फिगरा वयल्यान हांव सांगता की टुरिझम जो आसा पळय न्ही हो वाडत आसा डे बाय डे. आनी हो फिगर हांव आतां कळपाक जाय म्हणून सांगता. तुमी म्हटलो पळय न्ही सोरो कोण ब्लॅकान व्हरता म्हणून आमी होलोग्राम जो आसा पळय न्ही तो कंप्लिटली हाडटात. तेज्या उपरांत म्हाका कित्याक हाडलो काय म्हणू नाका. थोडे जाण मेळटले होलोग्राम आतां कित्याक लावपाक लागले म्हणून. फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर आमी होलोग्राम हाडपाचें फिक्स केला. टेंडर प्रोसेस बीन ऑलरेडी सुरवात करपाक लायला जेणे करून आमकां हाज्या फुडें अशा पद्दतीची इलिगेलिटीज जी आहा पळय न्ही
ते आमी सोडून कशेंच घेवचे ना. तेंच्यांनी सांगलें तूं कितें करता काय विचारलें तें. म्हणजे मुख्यमंत्री कितें करता? डिसिप्लिनरी प्रोसिडींग अगेन्स्ट द 17 स्टाफ इज गोईंग ऑन आणि 2 आर अंडर द सस्पेन्शन. 2 जाणांक सस्पेंड केला. 17 लोकांच्या अंडर डिसिप्लिनरी प्रोसिडींग सुरवात आसा. जो कोण अशा पद्दतीचो आमकां जो कितें तो कारवार कोण मेळ्ळो म्हणटा ताका सस्पेंड केलो. म्हाका वेळ पडला तेजी प्रोसेस सगळें जाल्या उपरांत ताका म्हाका दिसना तो परत बेगीन येतलो. स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचो सक्सेसफूल एनफोर्समेंट ड्रायव्ह आणि हे सुरवात केला. रिकवरी एक्शन्स अगेन्स्ट द एक्सायज डिफॉल्टर हे सुरू आसा. GI आमी फेणयेक आमचे GI मेळ्ळी ही आमच्या खातीर एक बरी गजाल आसा. स्पीकर सर, आमी वेलफेअर फॉर द इनिशिएटिव्ह ऑर्डर टॉडी टेपर म्हणजे रिजिनलाचो आवडतो सब्जेक्ट असो. टॉडी टेपरा खातीर तो कायम कितें केला काय म्हणून विचारत आसता. टॉडी टेपराच्या खातीर आमी तेंचो डेथ इन्शुरन्स म्हणजे परमनंटली आमच्या कडेन आसा पळय न्ही तांकां परत रिन्युअल बीन करपाचें ना. एकदां टॉडी टेपर म्हणून रजिस्टर्ड आहा ताका 5 वर्सांचे रिन्युअल दिवपाक लायता. मागीर सांग म्हाका याद कर आनी जवळपास ताका आमी इन केस ऑफ समथींग डेथ जाल्यार 2 लाखाचो इन्शुरन्स जाता. परमनंट डिसेबिलिटी जाली जाल्यार 1 लाख रुपया दिता. बट तेंच्या वेलफेअर फंडा खातीर अजुनूय कितें तुका सजेशन्स आसत जाल्यार कर. ती करपाची तयारी आहा. ह्या डिपार्टमेंटाचो रेव्हेन्यू म्हणजे ह्या वर्साच्या भितर आनीकूय वाडटलो हे हांव खात्रीनिशी सांगता. अशा पद्दतीचे जे कितें चालू आसा पळय न्हू खंयसरूय जाल्यार ते पूर्णता बंद करपाचें काम हे आमचे सरकार जे आसा स्ट्रिक्टली करतले हे हांव ठामपणे स्पीकर सर सांगता. स्पीकर सर, हय, रेव्हेन्यू रॅशनलायझेशन ऑफ द कमर्शियल टॅक्स हेजेर उलयता आसतना स्पीकर सर हांव इतकेंच सांगतलो की GST आनी वॅट GST स्पीकर सर प्लस 88.52% आमकां डिफरन्स जो आसा हो दिसून आयला. हेजोच अर्थ आमी GST हो डे बाय डे आमी वाडत आसा. आमी सरपास टार्गेट जे आसा हे आमचे सरपास करीत आसा. स्पीकर सर, ओल्ड पेंडींग लिटिगेशन्स आसली ती क्लोज करपा खातीर परत एकदां आमी लिटिगेशन स्कीम 2023 हाडलेली. ओनूय बी आमी परत एकदां अनावन्स केला. दिस इज द लास्ट टायम आनीक परत आमी लिटिगेशन हे दवरचे ना आणि ते स्ट्रीमलायन करपा खातीर आमी हे हाडला. ती सगळ्या जाणांनी उरलेल्या त्या सगळ्या जाणांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेवचो आणि हो विशय सोंपोवचो अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी मॉडर्नायझेशन ऑफ द सॉफ्टवेअर बाय द गोवा वॅट हेंय करून घेतला. जेणे करून ते गोंयकार ह्या नांवांत आमी ते नेम्ड केला. तोय आमकां हाजो बऱ्यापैकी फायदो जो आसा तो सदांच जातलो. वी हॅव सेट अप the dedicated enforcement in the economic intelligence unit in the cell of the north and south Goa. खंयसरूच GSTच्या मदीं फ्रॉड जावचे न्ही म्हणून आमचो डेडिकेटेड सेल काम करता आणि दर म्हयन्याक आमी पळयता की GST इन्क्रीज जो आहा सातत्यान जायत आसा. आमचे GST ऑफिसीस वेगवेगळे कडेन तालुका लेवलाचेर आसा. हे बी खूब बऱ्या पद्दतीची काम सातत्यान करता आसतना दिसता. स्पीकर सर, लॉटरीज आनी स्मॉल सेविंग्स हाज्या मार्फत आमी पळयता की पळय आमी आमकां हाजो रेव्हेन्यू जो आशिल्लो हो रेव्हेन्यू आमी इन्क्रीज केला. इट इज एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे आयदर आमकां पयलीं 21 कोटी जवळपास आमी 26 कोटी रुपया हातूंतल्यान आमकां रेव्हेन्यू ह्या वर्सा खातीर आयला. म्हणजे पयलीं हो कमी आशिल्लो. स्पीकर सर, ऑनलायन लॉटरी सुरू करता आसतना म्हणजे जवळपास तातूंतल्यानूय बी तितून ट्रान्सपरन्सी हाडपाचें काम हे आमच्या सरकारात केलां. स्पीकर सर, हो फंड्स आमी पब्लीक असिस्टन्स प्रोविजोरिया हाज्या खातीर सातत्यान वापरता. तातूंतल्यान ओल्ड एज होम हे आमची नॉर्थ आनी सावथ गोंयांत वेगवेगळी आसा. हो स्पेशली पयलीं पासून सुरवाती पासून चलत आयिल्ले आसा त्या पद्दतीन तो फंड्स हो युटिलायज करता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 32 फायनान्स सांगता आसतना म्हणजे एक्चुअल आनी एस्टिमेटेड हांव मुद्दामून ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमी रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट हो सातत्यान सांगलो आणि रेव्हेन्यू सरप्लस सांगता आसतना एस्टिमेटेड 434 कोटी रुपया 2023 सांगलेलो तो 2400 कोटी रुपया जालो. स्पीकर सर, आमी 2023-24 669 सांगलेलो तो 1423 आणि 24-25 1720 सांगलेलो तो 2867. सरप्लस बजेट हे टार्गेट आमी अचीव केल्ले आसा. फिस्कल डिफिसिटचो टार्गेट अचीव करतना आमी 3% हेच्या सकयल एक्चुअल जे आसा हे प्रत्येक फावटी 1.10, 2 आणि 1.36 हो आमी फिस्कल डिफिसीट जो आसा पळय न्ही इट इज एन पर्सेंटेज टू ऑफ द GSTP हो टार्गेट आमी अचीव केला. स्पीकर सर, आउटस्टँडींग गॅरंटी ही एक्चुअल तशें पळोवंक वचत जाल्यार ही गॅरंटी जी आसा ही विदीन द प्रिस्क्रायब लिमीट आसा आणि हेजो लिमीट जो आसा हो आमी केन्नाच क्रॉस करूंक ना. रेशियो टू द आउटस्टँडींग डेट टू द GSTP हो एक्चुअल रेशियो जो आसा नो डाउट हो मातसो हाय आशिल्लो बट तो डे बाय डे कमी जायत येयल्लो आसा. हो 25% हेच्या सकयल आसूंक जाय आसलो.
तो 23 30 आशिल्लो 24 तो 29.27 जालो बट तो आज म्हाका सांगता आसतना बरें दिसता की तो आज 27.99% जाला फुडल्या वर्सा तो आनीकूय कमी जातलो फुडल्या 25 हाडपाचो आमचो प्रयत्न सुरू आसा आनी तो टार्गेट जो आसा हो आमी अचीव करतलो स्पीकर सर वदर तो सांगतालो पळय न्ही हांव मुद्दामून सांगता फाटल्या वर्सा आमकां 4,400 कोटी रुपया जाय जाल्यार लोन घेवं येताले म्हणजे आमची लिमीट आशिल्ली 4,400 कोटी रुपया घेवन आमचे जाय ते स्पेंड करूं येता बट आमी घेवंक ना स्पीकर सर तो म्हणटा लोन काडून म्हणजे तुमी रीण काडून सण साजरे करता काय म्हणून आमी रीण काडून सण साजरे करिना आतां ताका कळपा खातीर म्हणून सांगता 4,400 कोटी रुपया घेवपाक मेळटा आसतना सुद्दां फक्त 1,500 कोटी रुपया आमी घेतल्या ताज्या भायर आमी खंयच्याच पयशांनी घेवंक ना हे ताका सांगता तो काळजी करता की ताका नो डावट डेट वाडल्या हांव मान्य करता बट इट इज विदिन द प्रिस्क्रायब लिमीट प्रत्येक फावटी जे आसा पळय न्ही ते आमी पयशे घेता बट वीच इज फॉर द इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन सण करपा खातीर न्ही तर इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन करपा खातीर स्पीकर सर हे पयशे घेता स्पीकर सर आमी टॉसा सांगतालो ते सगळे एडवान्स सिस्टम डेटा एनालिटिक्स सेल हो आमी आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या मार्फत ऑलरेडी आमचे 33 डिपार्टमेंट्स आनी 66 डेटाबेज हातूंतल्यान वेगवेगळे रिकवरी ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आतां सुरू जाल्ल्यो आसा स्पीकर सर स्पेशल असिस्टन्स फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया म्हणजे आमी जेका इंटरेस्ट फ्री लोन फॉर द 50 इयर्स डबल इंजिन सरकार असल्या कारणानूच हे मेळपाक शकता म्हणजे 1,266 कोटी रुपया हाजो आमकां लोन हाजो फायदो आमी घेतलो ऑलरेडी 440 कोटी रुपया भितरले रिसीव जाल्या उरलेले सगळे पयशे जाता तितके बेगीन मेळटले आनी हे सगळे पयशे आमी कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंटा खातीर मोडटा स्पीकर सर फाटली सगळी लोन रिवायज करता आसतना म्हणजे युटिलायझेशन ऑफ द फंड्स फ्रॉम द नाबार्ड आनी सिडबी which is the cheaper loan ही आमच्या with the low rate of interest ही आम्ही घेतल्या approximately the 700 crores of rupees at the rate of 5.5 crores of rupees हे स्पीकर सर आम्ही घेतल्या सांगपा खातीर बरें दिसता स्पीकर सर रिड्युसिंग द रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ द एक्झिस्टिंग लोन्स टू द लोअर इंटरेस्ट हे करता आसतना अटल सेतूचो आशिल्लो लोन 117 कोटी रुपया हो आमी प्री पेमेंट केलो कारण तो हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट आशिल्लो म्हणून तो प्री पेमेंट करपाक मेळटालो तो प्री पेमेंट केलो हे काम म्हज्या सरकारान केला स्पीकर सर गतिशक्ती नावाचो नवीन पोर्टल जो सुरवात जाल्लो आसा विथ वन मॅप गोवा GIS पोर्टल म्हाका विजयान तो उल्लेख केलो तेजो ह्या गतिशक्ती पोर्टलाचेर आमी ऑलमोस्ट म्हणजे सगळे जे फुडले इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता विच इज अ फ्युचरिस्टीक इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडल्या 25 वर्सां खातीर ते मॅप जावपाक जाय खंयचो रोड खंय कनेक्ट जातलो खंयच्या पद्दतीन एअरपोर्ट रोड रेल कशा पद्दतीची कनेक्टिविटी आसतली खंयचे स्कूल जरी खंयसर येतले आसत म्हणजे इन फ्युचर डेव्हलपमेंट दृश्टय हे कशें करप हाजे ऑलरेडी काम हे गतिशक्ती ह्या पोर्टलाच्या मार्फत सुरवात जाल्ली आसा इट इज इन लायन विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया स्पीकर सर ऑनलायन बजेट सिस्टम ही ऑलरेडी आमी इन प्लेस हाडल्या आमकां तेलंगणाची हाडपाची गरज ना आमच्या ऑलरेडी बाकीचे डिपार्टमेंटां जी आसा पळय न्ही ती इन लायन विथ तो सांगता म्हणजे ताका दिसता की तेलंगणा खूब बरें काम करता अशें तेणी अजून आमची पळोवंक ना जाय जाल्यार एकदां CSक सांगता मातशी एलओपीक एकदां दाखोवन घे म्हणून स्पीकर सर हाजेर वयता आसतना फुडें फायनान्स डिपार्टमेंटाची कॉर्पोरेशनां जी आहा पळय न्ही त्या कॉर्पोरेशनांनी वता कारण मागीर तुज्या PWD आनी हेजेर येता SIDGL म्हणजे सिवरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणजे हे स्पीकर सर पयलेच फावटी PWD जे आसा पळय न्ही हे PWD DDW म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर आनी सिवरेज हे हांवें सेपरेट केले सेपरेट इतक्याच खातीर केले कारण आमी पळयता की सिवरेजीचे जे काम करता हे कंप्लिटली डेडिकेटिवली तेज्याच खातीर आसचें आणि ते तेंच्यांनी नवीन लायन घालप आसत रिपेर करप आसत मेंटेनन्स आसत हे सगळे काम हे त्या पर्टिक्युलरली कॉर्पोरेशनान करप गरजेचें आसा म्हणून हे कॉर्पोरेशन क्रिएट करून आमी म्हणटा की फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हाडले झिरो डिस्चार्ज टू द वेस्ट वॉटर इन टू द एनवायरमेंट ही आमची पॉलिसी आसा ताच्या खातीर आमच्या सरकारान 210 कोटीचे प्रोविजन हे सातत्यात केला गोंयान आतापर्यंत जवळपास 19% ही आमी सिवरेज लायन घालपाक शकला ज्या ज्या जाग्यार जाय ती मडगांव आसतली नावेली आसतली कोलवा आसतली कुडचड्या फोंड्या पर्वरी सांखळे तालिगांव हांगासर मेळून जवळपास आतापर्यंत 1,700 कोटी रुपया ही आमची स्पेंड केल्ली आसा स्पीकर सर ऑल टुगेदर 14 STP आसात भितरल्यान 113.85 MLD हे आमी ट्रीट करता जेणे करून टोटल 16,748 सिवरेज कनेक्शन आतापर्यंत दिल्या आणि 46,936 युनिट्स वेर कनेक्टेड हातूंतल्यान केल्ले आसा सीवर नेटवर्क लेड इन मडगांव इज फुल्ली कमिशन आणि ती ताजी हाऊस होल्ड कनेक्शन 5,600 कनेक्शनां तेंची दिल्ली आसा आमी पळयता की अशा पद्दतीचे सिवरेज नेटवर्क करता आसतना सगळे कडेन
मागीर जावं ते नावेली आसतले किंवा सिवरेज नेटवर्क अमॉंग साउथ कोस्टल बेल्ट आसतलो किंवा नॉर्थ कोस्टल बेल्ट आसतलो. पर्वरीन आमी 20 ml चो सिवरेज प्लांट घेता, फोंड्यान आमी घेता. इन फ्युचर ह्या पद्दतीचे मडगांव आनी ह्या सगळे कडेन सिवरेजीस जे आसा ह्यो आर्लेम सर्कला कडेन ऑलरेडी म्हाका दिसता नवीन वॅक्यूम सिस्टम आमी घेतल्या. हे सगळे आमी जाता तितके बेगीन कंप्लीट करतले. हांवें फक्त इतक्याच खातीर सांगलें की हे जे काम आसा हे कंप्लिटली अंडर सिवरेज कॉर्पोरेशन आमी मॉनिटर करता आनी जाता तितके सगळे प्लांट इवन दो हाजो डिस्चार्ज ताका पयर म्हाका मायकलान रिक्वेस्ट केली ताज्या उपरांत ताका फुल्ल ऑफ प्लांट ताची वर्क ऑर्डरूय ऑलरेडी दिली. अशा पद्दतीन एडवान्स टेक्नॉलॉजी वापरून ते उदक खरें म्हणजे बाकीच्या राज्यांनी ते उदक कन्स्ट्रक्शन लायनीक विकता. आमी ते फुकट दिवपाचें थारायलां. बट तेच उदक जे आसा पळय न्ही कन्स्ट्रक्शनाक आसतलें किंवा प्लांट झाडां खातीर आसतलें ह्या उदकाचो उपयोग करचो म्हणून आमी हे उदक पूर्ण प्युरिफाय करून दिवपाचें ठरयलां. स्पीकर सर त्या टँकरींचो प्रत्येक फावटी विशय करताले ताका कलर कोडिंग ऑलरेडी आमी डिक्लेअर केलें तेजें नोटिफिकेशनूय काडलां की ज्यो फिक्स टँकर ताका GI टॅगिंग केला त्यो टँकरी ज्यो आहा त्यो दुसऱ्या खंयच्याच कामाक उपयोगाक येवच्यो ना. त्योच टँकरी ह्यो तुज्यो सिवरेजी खातीर वापरल्यो वयतल्यो. तें जे आसा पळय न्ही म्हणजे सिवरेज कॉर्पोरेशनान हें काम स्पीकर सर जाग्यार उडयलां. स्पीकर सर फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत येवपी EDC हे सातत्यान फायद्यान आसलेलें कॉर्पोरेशन आसा. तांच्यांनी आतां पर्यंत जवळपास सँक्शन त्यांनी 1112 कोटी रुपया लोन सँक्शन केले आनी 84 कोटी रुपया लोन डिस्पर्स केले. 100% गोंयकारांक, भायल्या मनशांक न्ही. चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री रोजगार योजना ही ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. आमी पळयता की ग्रामीण महिला जर काम करतली आसत जाल्यार तिका 2% रेट ऑफ इंट्रस्टान तिका लोन दिवपाचें काम म्हणजे EDC डिपार्टमेंट करता. EDC डिपार्टमेंटान ADII नांवाचें नवीन आमी हांगासर ऑफिस सुरवात केला विच इज एन एंटरप्रिनर्स डेव्हलपमेंट करपा खातीर. ह्या ऑफिसांतल्यान तुमी म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांनी EDCचे कॅम्प हे आपल्या मतदारसंघात लावचे. दोज हू आर इंटरेस्टेड फॉर द सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तांकां हँड होल्डिंग करपाचें काम आमचे EDII ह्या ऑफिसा मार्फत करता. तुमच्या खंयचे बिझनेस लोन दिल्या पासून ताका बिझनेस कितें सुरू करपाचो हाची ट्रेनिंग मुद्दामूच होता. तुमी MD EDCक सांगात, MD EDC तारीख दितलो. तुमी भितरले सिलेक्टेड भर लोकांक सगळ्यांक आफोवन कालो करपाची गरज ना. सिलेक्टेड 40 जाण 50 जाण तांकांच दाखयात दोज हू आर रेडी टू डू द सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आनी ताका वेगवेगळ्या पद्दतीची सगळी फॅसिलिटीज 2% पासून म्हणजे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 5% पर्यंत हे आमी लोन दिता. 15% लोन दिना. ओके, ह्या 5 ते 2% हेज्या मदीं तो खंयच्या कॅटेगरीत पडटा ताच्या खातीर दिता. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन ट्रायबलांच्या खातीर स्पीकर सर सेपरेटली एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जावचें म्हणूनय बी हितूर ट्रायबला खातीर आमी 2% लोन दिता आसतना 40% सबसिडी ही बी आमी ट्रायबलाक हाज्या मार्फत दिता. मुख्यमंत्री मॉडिफायड इंटरेस्ट रेबीट स्कीम आमी नव्यान सुरवात केल्ली आसा. ADII गोवा सेंटर आमी ते सांगलें अहमदाबाद दिस इज एन आमकां जॉब ही एंटरप्रिनर डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट आसा. एंटरप्रिनर्स कसो करपाचो शिकयता. त्या खातीर वेगवेगळ्या आतांय जर तुमी केन्ना तरी वचून पळयशात जाल्यार EDCच्या ऑफिसान हाजे ट्रेनिंग प्रोग्राम सुरवात आसता. गोंयचे चले आनी चलयो सगळ्यो आपल्याक एम्प्लॉयमेंटाची ट्रेनिंग घेवपाक एम्प्लॉयमेंटाची ट्रेनिंग घेवपा खातीर हे हातूंत येत आसा. मुख्यमंत्री स्वयंरोजगार योजनेचेर हांव उलयलो. हातूंतल्यान वेगवेगळी कामां हांव म्हज्या EDC कॉर्पोरेशनाचें अभिनंदन करता कारण ते सदोदीत आपल्या डेव्हिडंड सरकारा खातीर दितात. न चुकता म्हणटा दर वर्सा CSR एक्टिविटी करतात आनी आपलो डेव्हिडंटूय बी जो आहा हो दिता. स्पीकर सर गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमी पळयता की 380 कोटी रुपयाचो बजेट आसतलें हे म्हजें कॉर्पोरेशन. ह्या कॉर्पोरेशनाच्या अंतर्गत आमी मेजर प्रोजेक्ट जे आमच्या राज्यांत करपाक जाय हे मेजर प्रोजेक्ट ह्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत करता. स्पीकर सर तशें पळोवंक वचत जाल्यार आतां जवळपास मेजर प्रोजेक्ट जे सुरवात आसा ते जवळपास 480 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट हे GSIDCच्या मार्फत सुरवात आसा. म्हणजे बांबोळेचे आमच्या सायकॅट्रीक ह्युमन रिसोर्स बिहेवियरचे हॉस्पिटल आसतले किंवा जॉगर्स पार्क चिकालीमची दुसरी फेज आसतली किंवा आमी जशे डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशनची बिल्डिंग आसतली. वेगवेगळे प्रोजेक्ट हे प्रोजेक्ट ह्या वर्साच्या भितर कंप्लीट जातले आनी न्यू प्रोजेक्ट जे आमी हातात घेतला ते जवळपास 206 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट हे नवीन आमी हातात घेतलेले आसा. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तुवें हो कंप्लीट जावपाचो प्रोजेक्ट आसा. ताज्या उपरांत आमचो कॅप्टन ऑफ पोर्टाची बिल्डिंग आसतली. परत रिनोवेशन रवींद्र भवन कुडचडे तेय बी कंप्लीट जावपाच्या वाटेर आसा. हे प्रोजेक्ट जाता तितके बेगीन
आमचे कंप्लीट जातली. सांग्यावेली PHC ही ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयल्या. ताजें इनॉग्रेशन जे आसा हे थोड्या दिसाच्या भितर जातलें. दीनदयाळ पंचायत स्कीम हेंच्या अंतर्गत जवळपास 5 कोटी रुपया ते पंचायत बांदपा खातीर दिता. आमी 12 पंचायती बांदप ह्यो आमच्या कडल्यान सुरवात आसा. आमी जाता तितके बेगीन त्योय बी कंप्लीट करतले. अशा पद्दतीन स्पेशल पर्पज व्हेकल म्हणून आमी आमच्या गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ह्या डेव्हलपमेंटाच्या मार्फत ही सगळी डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या गव्हर्मेंटाची मेजर कामां आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सातत्यात करता. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता म्हाज्या ह्या डिपार्टमेंटाक. म्हणजे केन्नाच ते आपल्याक 7th पे काय 8th पे हेजेर करिना. दे आर द फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट काम करपी म्हणजे सगळे वर्कर्स म्हणजे ह्या कॉर्पोरेशनान जवळपास 100 सुमार वर्कर्स आसात. दे आर डेडिकेटिवली डे एंड नायट ते टायम पळयनात, संडे सॅटर्डे पळयनात, बट डेडिकेटिवली काम करीत आसात. कंटिन्युअसली प्रोजेक्ट हातात घेतलो काय तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायसर ते सातत्यात काम करता. खरोखरच म्हाज्या कॉर्पोरेशनाच्या स्टाफाचो हांव खरोखरच अभिनंदन करता. स्पीकर सर, होमाचेर बजेट उलयता आसतना म्हणजे होमाचेर जवळपास 239.37 crores हे ह्या होम डिपार्टमेंटाचे बजेट आसा. स्पीकर सर, होम डिपार्टमेंट म्हटल्यार काय आमकां फ्रीडम, थोड्या जाणांक होम डिपार्टमेंट म्हटल्यार काय कॅसिनो दिसता पयलीं. म्हाका होम डिपार्टमेंट म्हटल्यार काय फ्रीडम फायटर्स दिसता पयलीं. जेंच्यांनी गोंयच्या मुक्ती खातीर आपले प्राण दिले, जेंच्यांनी आपल्या मुक्ती खातीर लढले हे पयलीं दिसतात. ताजो उल्लेख कोणीच केलो ना. तांच्या भुरग्यांक म्हणजे जॉब दिवपाचें काम ते म्हज्या सरकारात केलां. पयर पेडण्याचो एकटो येयलो, ताका 56 वर्सां जालें जिताच्या बरोबर. तो तेजे चली पातोळ्यो घेवन घरा कडेन आयल्ले म्हज्या बाबाक काम दिलें म्हणून. पण 56 वर्साच्या काळाचेर सुद्दां ताका नोकरी दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकारात केलां. घडये ताका जे आहा पळय न्हू नोकरी कमी मेळ्ळो, बट तेणी बाबड्यान एकदां जॉब सोडलो, आपल्याक नाका म्हणलो आनी मागीर आतां येवन परत आपल्याक नोकरी दी म्हणलो. ताकाय नोकरी दिवपाचें काम हे तेय काम म्हज्या सरकारान केलां. आतापर्यंत 373 पोस्ट ह्या होम डिपार्टमेंटात केला. स्पीकर सर, आमी पळयता की फ्रीडम फायटराची पेन्शन टायम टू टायम तेजे अलाउन्सीस हे सदोतीत आमी दीत आसता. स्पीकर सर, म्हज्याच सरकाराच्या कार्यकाळात आमी म्हणटा तशें राणे रिवॉल्ट 26 जानेवारी आमी आमच्या दिपाजी राणे स्मारक हांगासर आमी करता. डॉक्टर देविया राणे हांच्या मतदारसंघात चिफ्टन प्रायझींग कॉमोमरेट आमी दिवपाचें काम युरी तुज्या मतदारसंघात करता. ताका पयलीं केन्नाच कोणी मान दिवपाचें काम करूं नासलें. पिंटूज रिवॉल्ट 13 डिसेंबराक करता. मार्टियर्स डे प्रोग्राम, गोवा रिव्होल्युशनरी डे, बाकीचे सगळे. स्पीकर सर, पत्रा देवीचें स्मारक थोडेशें इनकम्प्लीट उरलां, पण ह्या 19 डिसेंबर पर्यंत तेंय जातलें. हिरवे गुरुजीचें स्मारक आनी शेषनाथ वाडेकर हेचें स्मारक तेरेकोल हांगासर फोर्टा कडेन कंप्लीटूय हे म्हज्या टेन्युअरांत जाल्लें आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमी पळयता की NRI कमिशन आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत येता. गोवा वेलफेअर पेन्शन स्कीम ही ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत चलता. ती स्कीम ही आमी कंटिन्यू दवरपाची थारायला. ती स्कीम बंद जावची ना हे परत एकदा सांगता. फक्त ताका ती पूर्ण करपाची हे सुरू आसा. स्पीकर सर, ओव्हरसीज एम्प्लॉयमेंट एजन्सीज ही NRI डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. स्किलिंग आणि अपग्रेडेशन आमी नवीन प्रोग्राम हातान घेवपाक सोदता की जर्मन, फ्रांस हांगासर लँग्वेज शिकप. हो कार्यक्रम आता हांव ह्या ओव्हरसीज एम्प्लॉयमेंट एजन्सीज हाज्या मार्फत आता सुरवात करता. जेणे करून 3 म्हयन्याचो लँग्वेज कोर्स जर दिलो आमी जाल्यार आमच्या हांगासर आशिल्ल्यो नर्सीस आनी हांकां ताचो खूब बरो फायदो जावपाक शकता. कारण हाका बरो एम्प्लॉयमेंट वो ओव्हरसीज मेळटा. ती आतापर्यंत स्किलिंग वेगवेगळे कोर्सीस दिताले ते आमी सुरवात करता. स्पीकर सर, हाच्या अंतर्गत येवपी म्हणजे गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन आसतलें किंवा आमी गोवा स्टेट पुलीस दे आर इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी, दे आर डुईंग देअर वर्क हे इंडिपेंडंटली करीत आसा. स्पीकर सर, आमी कॅसिनोचेर उलयता आसतना तांकां सगळ्या जाणांक नोटिसीस इश्यू केल्या. त्यांची रिकवरी जी करपाक जाय ती रिकवरी करता. थोड्या जाणांच्यो केसीस ह्यो कोर्टात पेंडींग आसा, पण 100% रिकवरी ह्यो सगळ्यां कडल्यान आमी 100% करता. स्पीकर सर, आता कोण जो कॅसिनो मागता त्याची फीस जी आसा ही ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी मोर दॅन 50% ही फीस वाडयल्ली आसा. अजुनूय आमी वाडयत आसा जेणे करून आमी प्रमोट करता अशें म्हणना, पण सरकाराक रेव्हेन्यू येवचो म्हणून ताची फीस ही आमी आनीकूय नवीन कॅसिनो जाय पळय न्हू ताची फीस ही मोठ्या प्रमाणात वाडयल्ली आसा. स्पीकर सर, म्हणजे पुलिसा वयले बजेट सेपरेटली सांगता आसतना 1100 कोटी रुपया पुलिसाचेर बजेट आसा. हे पुलीस आमी जशें म्हणटा तशें क्रायम ब्रांच, सेक्युरिटी ब्रांच, परत फॉरेन ब्रांच, लिगल सेल, विजिलन्स ह्या सगळ्या हातूंतल्यान डिवायड केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमी जशें डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ गोवा पुलीस आनी साऊथ गोवा पुलीस हे सगळें सांगता आसतना प्रत्येकान आमी पळयता की तांची फ्लश आउट ऑपरेशन जाका विडिंग आउट इलिगॅलिटी स्टेईंग इन द क्रिमिनल एलिमेंट हे जर पळयत 17 फॉरेनर्स जे हांगासर रावताले ते FRROच्या अंडरगत तांकां डिटेन केले. 37 फॉरेनर्स तांकां अरेस्ट करून ओव्हर स्टे म्हणून हांगासर रावताले. 5 फॉरेनरांक अरेस्ट करून NDPSच्या अंडर भितर उडयल्या.
म्हणजे 5 फॉरेनरांक म्हणजे 37 हे ओव्हर स्टेईंग आशिल्ले आनी FROच्या अंडर 17 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. हे म्हाज्याच पुलीस डिपार्टमेंटान केल्ल्या. ड्रग्स इज अंडर द NDPC केसीस 64 NDPC केसीस रजिस्टर्ड केल्या. 70 एक्यूज आहा तितून भितरले 15 गोवन आसलेले 48 नॉन गोवन आनी 7 फॉरेनर हातूंतल्यान आसा. स्पीकर सर अशा पद्दतीन ह्या वेगवेगळे डिपार्टमेंट हे काम करीत आसा. टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह हो पयली फावटी सुरू जालो तो तर आता नो युअर नेबर्स ह्या हेडिंगाच्या सकयल आता ऑनलायन पद्दतीत केला. गोंयांत जर कोणायगेर कोण रुमांक दवरपाचो आसत जाल्यार पयली टेनंट व्हेरिफिकेशन करात. ह्या गोंयकारांक स्पश्ट सांगता. टेनंट व्हेरिफिकेशन करिनासतना जर कोणाक दवरलो आसत आनी फाल्यां सकाळी जर तेणी चोरी केली किंवा खून केलो किंवा रेप केलो जाल्यार जो घरांत दवरता पळय न्ही तोय तितकोच जबाबदार आसतलो. तेकाय तितकेच फावटी मागीर फाल्यां सकाळी पुलिशेन येवचो पडटलो. निदान आपल्या घरात कोण रावपाक येता आपल्या शेजाराक कोण रावपाक येता नो इवन त्या खातीर म्हणटा तर टेनंट व्हेरिफिकेशन जे आहा पळय ते कंप्लिटली जावचे. ओके हे आमी हळूहळू सुरू केल्या. स्पीकर सर नवीन भारतीय न्याय संहिता अंतर्गत येवपी सगळे जाण हांकां ट्रेनिंग दिवपाचें काम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान सुरवात केला. एक्शन अगेन्स्ट टाउट्स पयर सांगल्या त्याच्या उपरांत तेजे टायट बेगिनच एक्शन सुरवात जाल्या. 471 टाउट्सांचेर केस बुक केल्ल्यो आसा आनी हाज्या फुडें ते आनिकूय स्ट्रीक्ट करतलो. फुडल्या सिजनाक टाउट्स जे आहा ते येवपा खातीर कशेंच दिना बिचांचेर. एक्शन अगेन्स्ट द हिस्ट्री सिटर म्हणजे टाउट्स आनी येवपाचें बंद जावपाक जाय. गोंयांत बरो ट्युरिस्ट येवपाक जाल्यार हे बंद जावपाचें गरज आशिल्लें. आमी हिस्ट्री सिटराच्या अगेन्स्ट एक्शन घेना म्हटल्यार 12 नवीन हिस्ट्री सिटर्स हांच्यो केसीस ओपनूय केल्ल्यो आसा. आमी वेगवेगळे तेजी नांवां बिवां घेयना बट तांच्योय केसीस सगळ्यांच्यो हिस्ट्री सिटर उदर कोण रावले तेजेर केसी बिशी आमी घालिना. वयर बस आमी स्पीकर सर कोणाक तरी आफून हाडून थंय बसून तेंच्यो केसी बिशी आहा पळय न्ही. स्पीकर सर आमी म्हटलां की कोण जे अशें उलोवंक जाय तुजें आमी सगळें आयकना. हांवें तुमचें आयकलां. स्पीकर सर कोणाक कितें विचारपाक जाय ते मागीर एका मिनटान एका मिनटान न्ही 25 पोर्टफोलिओ सगळे गव्हर्नमेंटूच तुजे कडेन आहा. स्पीकर सर तेका कितें विचारपाक जाय ते स्पेसिफीक विचारचें. हांव तेका स्पेसिफीक स्पीकर सर आतां फ्रिडम फायटरांचे तुवें उलयल्ली एकूच एक केस सांग एकूच एक एग्जांपल दिता. स्पीकर सर एक फ्रिडम फायटर आहा वामन सुर्या नायक मुर्गयकार रजिस्टर्ड नंबर 999 डेटेड 22/11/1983. तो मनीस अरेस्ट जालो 1947 भायर सुटलो. मागीर 1951 लग्न जालो. पयलो भुरगो 1954 जालो. भुरग्याचें नांव भुरगो जालो 1955 राया वामन नायक. आज तो 70 वर्साचो आहा. पयर तुवें कितें सांगलें की ओन्ली फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन मेळना म्हणून 70 वर्सांचे खंयचो जॉब दितलो तुमकां ना. आतां कसो दितलो तेका जॉब? ना तो रजिस्टर्ड आसलो ना. एक मिनिट हांव तुका हिस्ट्री सांगल्याक तो रजिस्टर्ड आहा 83 आतां जालो 70. तो फ्रिडम फायटराचो चलो ताजे फॅमिलीक कितें मेळ्ळा. तूं तशें फ्रिडम फायटराक केन्ना म्हणटाली दीस इज अ एपिक केस. आमी त्या दिसा म्हणटाले सेकंड जनरेशन ना. हे सेकंड जनरेशन फ्युचर पडलें तुवें ग्रँडसनाक दिवचें पडलें ना. ही इज नॉट गॉट एनी बेनिफीट आउट ऑफ इट. स्पीकर सर हांव फक्त सांगता खरें म्हणजे त्या फ्रिडम फायटराचो चलो ते पयलीं जर असो जर एकदम कोटा दिल्लो न्ही जाल्यार तेका तेन्ना 84 म्हणजे 19 बीन जॉब मेळोन वयतलो आसलो. तेन्ना विजय खरें म्हणजे सरकारान तो सरकारान नासलो म्हणल्यार सरकार तोच चलयतालो. तो मदीं तेन्ना 90 ते तेन्ना युरी तूं सांगा मरे तेन्ना तोच आसतालो म्हणून सगळ्याक. You have to be serious. Because sir, freedom fighter, you have to examine it. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता हांव हेजेर फकाणां करिना. आमी 58चेर सुद्दां तेका जॉब दिला. मागीर जाय जाल्यार 4 वर्साचें एक्सटेन्शनूय दिला. पण आतां 70 वर्साच्या भुरग्याक हांव कशें जॉब दितलो? तेका पेन्शन दिवपाची आहा पळय सेकंड जनरेशनाक दी पडतो. इट बिकम्स अ प्रॉपर थिंग. ही इज नॉट अ बेनिफिशियरी. सी हिज फॅमिली हॅज सॅक्रिफाइस्ड. नॉट अ बेनिफिशियरी. स्पीकर सर ताणी केस म्हाजे कडेन दिवली. हांव पळयता अश्यो कितल्यो केसीस अशा पद्दतीन सेकंड जनरेशनाचे उरल्या ते हांव चॅक करता म्हणजे उरता. स्पीकर सर अश्योय केसीस आसा एका फ्रिडम फायटराक 4 भुरगीं आसत जाल्यार त्या 4 भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्ल्योय आसा. ओके स्पीकर सर ताणी केस दिवची म्हाजे कडेन हांव पळयता. स्पीकर सर मागीर सांग प्लीज. ओके मागीर सांग. हय स्पीकर सर आमी म्हणटा एक्सपोजिशन ऑफ द रिलिक्स ऑफ द सेंट फ्रांसीस झेवियर हाजे सगळ्यांनी म्हणजे तेजो एलोपीन उल्लेख करूंक ना कारण ते ताका खूब बरें जालें ते ताका
केला एवरी इयर प्रेज करपाचो ओके फॉर्म होऊन केला मग तुका बरें केला ते बरें केला म्हणटर ओके एल्टनान म्हटलं तुवें म्हटलें आयकूंक ना ओके स्पीकर सर आमी सातत्यात अशा पद्दतीन क्रायम रिडक्शन आनी डिटेक्शन हाचेर सातत्यात उलयला आमी डिटेक्शन रेट हो डेली डे बाय डे वाडत आसा आनी सायबर अवेरनेस हो आमी खूब मोठ्या प्रमाणात करता वुमन सेफ्टी मेजर इव्हेंट्स हे सातत्यात अशा पद्दतीचे वुमन सेफ्टी आनी सायबर अवेरनेस हे राज्यांत वेगवेगळे कडेन घडोवन हाडीत आसा स्पीकर सर ताच्या खातीर आमी म्हणजे हे वेगवेगळे सगळे करता आसतना एक्सिडंट रिडक्शन जावचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करचो ट्रेनिंग प्रोएक्टिव्ह पुलिसिंग आणि पब्लीक वेलफेअर हे आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी सातत्यात करता स्पीकर सर आमी क्रायम ब्रांचीच्या मार्फत नोडल एजन्सी न्यू क्रिमिनल लॉ इम्प्लिमेंटेशन करपा खातीर आमच्या डिपार्टमेंटात वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो इनिशिएटिव्ह घेतलेले आसा रेट्स ऑन इलिगल नार्कोटीक एक्टिविटीज हे स्पीकर सर केसीस आनी बाकीचे हांव डिटेलान वतना वेगवेगळे कडेन गॅमलिंग एक्टिविटी आसतल्यो किंवा ह्युमन ट्रॅफिकिंग आसतल्यो ह्यो सगळ्यो केसीस म्हणजे एक्यूज अरेस्टेड इज 9 आमी वुमन रेस्क्यूड इज 3 अशा पद्धतीच्यो केसीस ह्यो पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मार्फत एकूच तें पण तुवें सांगलेलें एकूच जाता तुका ते ड्रग्स येयल्ले ते थायलँडच्यान येयल्ले आनी तुगे डिपार्टमेंट सांगता तें खबर ना हें कितें जालें सांगता हांव सांग मरे तें स्पीकर सर ताका सांगता मातसो बरें सांग तुवें म्हण थायलँडच्यान येयलो डिपार्टमेंट म्हण थायलँडच्या खबर ना किंग पिन कोण तो प्लीज टेक यू सीट स्पीकर सर SIT लँड ग्रॅबिंग हे माझ्याच सरकारान सुरवात केल्या जवळपास 30 एक्टिव्ह लँड ग्रॅबिंग केसीस आसा जवळपास 12 चार्जशीट जाल्यो 2 फायनल रिपोर्ट जाल्यो 3 FIR कॉस्ट जाल्यो 75 लोकांक अरेस्ट जाल्या 14 युनिक इंडिव्हिज्युअल 11 रिपीटेड ऑफेंडर आसात स्पीकर सर ही जर SIT लँड ग्रॅबिंग फॉर्म जावन आसली जाल्यार ही लँड दुसऱ्याची तिसरो घेवन चालू उरतलेच आसले हे 75 लोक जे अरेस्ट जाले हे अरेस्ट जावचे नाशिल्ले SIT लँड ग्रॅबिंग सुरू केल्या उपरांत कितें केलें काय विचारा तेच सांगलें हांवें तांकां 2 मेजर लँड ग्रॅबिंग जे आसा पळय न्हू अजूनय बी थोडे जाण भितर आसात स्पीकर सर स गव्हर्मेंट ऑफिशियलांक सुद्दां आमी अरेस्ट केल्या आनी सस्पेंड केल्या 6 जाणां भितर मागीर मामलेदारा पासून बाकीचे सगळे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचे सब रजिस्टर ऑफिसाचे सगळे अशा पद्धतीचे वेगवेगळ्या 117 प्रॉपर्टी आसा स्पीकर सर 93 इट इज टार्गेटेड फॉर द फॉर्जरी अँड 24 इज प्रोहिबिटेड आमी जवळपास 727 कंप्लेन रिसीव केल्यो भितल्यो 676 हॅव बीन डिस्पोज 51 इज अंडर द इन्क्वायरी आनी हेजे सगळो अकॉर्डिंग टू द जो SIT कमिशन फॉर्म केल्ले त्यांच्या रिपोर्टाच्या नुसार फुडलो स्पेशल कोर्ट जो आहा तो फॉर्म केला ताच्या नुसार बाकीचे सगळे हे जे आसा पळय एक्टिवेट करपाक सुरवात केल्ली आसा स्पीकर सर आमची SPCR म्हणजे जी हेल्पलायन जी आमी डिजास्टर हेच्या अंतर्गत घेता आसतना 1077 डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर हेल्पलायन आसा 1091 ही वुमन हेल्पलायन आसा 1090 ही सिनियर सिटीजन हेल्पलायन आसा 181 ही वुमन आनी चायल्ड हेल्पलायन आसा आनी त्याच बरोबर ह्या सगळ्यांक इंटिग्रेटेड नंबर इज 112 इट इज अन जनरल ERS नंबर जो आसा ERSS नंबर हा पयलीं 112 नंबर रुटीनली आमचो नंबर आसा हातूंतल्यान कॉल केल्या उपरांत हेजो कमीत कमी टायमाच्या भितर म्हणजे मॅक्झिमम आमी पळयता की 11 मिनटाच्या भितर आमचो पुलीस जे आसा पळय तुमी खंयचोय नंबर डायल केल्या उपरांत पुलीस त्या केसी पर्यंत पावपाचें काम हे सातत्यान आमचे पुलीस करता हाच्या खातीर एडिशनली आमी एमर्जन्सी रेस्क्यू युनिट ERU युनिट ज्यो व्हेकल ह्यो वेगवेगळ्या हेचे कडेन घेतल्या थोड्या जाणांनी डिमांड केल्या थंयसरूय आमी अशा पद्धतीच्यो व्हेकल्स आणि you have only about 42 crores left after salaries revenue. I think you have to allot an additional thing towards equipment. I suggested several reforms. Please look into that. Because sir, आमी मेजर रिफॉर्म्स जे आसा पळय न्ही हे पुलीस डिपार्टमेंटान आमच्या केल्ले आसा त्याच्या खातीर प्रोविजन जर जाय पडले आसत जाल्यार हांव सप्लिमेंटरी आनी करता स्पीकर सर सेफ्टी ऑन द मोटरिस्ट करता आसतना म्हणजे कर्टेल MV एक्सिडेंट केला प्रोजेक्ट ट्रस्ट ट्रॅफिक पुलीस कोऑर्डिनेशन विथ द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हो आमी सुरवात केला आमी क्विक पास सिस्टम इट इज अ मोबायल ॲप सुरवात केली कॅशलेस सिस्टम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटात हाडल्या इट इज अशा पद्दतीन वेगवेगळ्यो इनिशिएटिव्ह ह्यो पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सदोदीत सुरू केल्ल्यो आसा स्पीकर सर एंटी नार्कोटिक सेल वो एक्टिवली काम करपाक लागलेलो आसा नशामुक्त भारत ही माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन ही कॅम्पेन पुराय देशभर एंटी ड्रग अवेअरनेस कॅम्पेन ही जी चालू केल्ली आसा त्या खातीर मास हेल्पलायन 1933 ही हेल्पलायन जी आसा ही नशामुक्त भारत हाच्या खातीर आसा आमी
मानसी हेल्पलायन सॉरी मेंटल हेल्थ हेच्या खातीर आसा नशामुक्त भारताचे कार्यक्रम अलॉंग विथ द पुलीस डिपार्टमेंट आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट हे पुराय गोंयांत सगळे कडेन स्पेशली फॉर द ड्रग्स ह्या विशया खातीर आमी करीत आसा. स्पीकर सर सायबर सेल एकूच हांव हें दित तुका नशामुक्त मनसून ब्लास्ट जावपाक नशामुक्त कितें नशामुक्त मनसून ब्लास्ट 13 ते 14 15 ते 16 बरें पळयता. स्पीकर सर आमी पळयता की पार्टी इन्व्हेस्टमेंट स्कॅम आसतले सायबर किंवा ट्राफिकींग केसीस आसतल्यो हाच्या खातीर ह्यो क्रब करपा खातीर AIML लॅब ही नवीन आमी सुरवात केला. रेडिकल कंटेंट एनालायझर आमी सुरवात केला. स्पॉट द स्कॅम हे सुरवात केला. डीप ट्रेस हे सुरवात केला. क्लाउड बेस्ड सायबर क्रायम सेल होय बी आमच्या डिपार्टमेंटात सुरू केल्लो आसा. स्पीकर सर सायबर योद्धा म्हणून नवीन भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवन सायबर योद्धा नावाचो प्रोग्राम हो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत ऑलरेडी आमी सुरवात केल्लो आसा. सेक्युरिटी युनिट हाच्या अंतर्गत बॉम्ब डिटेक्शन स्क्वॉड डिस्पोजल हे आमी स्ट्रेंथन केला आणि त्याच्या अंतर्गत डॉग युनिट आमच्या कडेन 3 बरें तूं सांगतालो तसले न्हय मातशे कमी हेजे ब्रिडाचे बट 3 जाण आमच्या कडेन डॉग्स आमी स्पेशली आमी हाडल्या. कसले ते तो आमचो बेल्जियन मेलिनो बेल्जियन मेलिनॉन्स तोच बरोबर. स्पीकर सर ह्या सगळ्या खातीर जो फायनान्शियल सपोर्ट जाय तो आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटात सातत्यान ऑलरेडी दीत आसा. स्पीकर सर खंयच्याच पुलीस डिपार्टमेंटान म्हणजे प्रमोशन आनी हेचे कोणाचेच उरवना. म्हणजे 2002चो विशय जे सांगता DYSP गे उलो हा हवालदार बीन जावन ते खूप फुडें ATSान तुझे डिस्क्रेशनरी फंड म्हणा गोफिंड जी असता पळय गोफिंड 150 रुपयान गोफिंड मेळटा पळय 1800 रुपयान घेतल्या तुम्ही बाय युजिंग डिस्क्रेशनरी फंड. आणि तुझे वकला आहा म्हजे फोटो आहा पळय हांव सांगूंक तुवें बेल मारीत रावलो खूप आहा मटेरियल 100 रुपया ही गोफिंड तुम्ही 1800 रुपयान घेतल्या. स्पीकर सर 150 रुपयाक मेळटा तो डिस्क्रेशनरी फंडच काढून उडय 25,000 DYSP पेंडिंग आहे तेगे प्रमोशन. स्पीकर सर हांव कोणाची जर प्रमोशन उरल्या जाल्यार पळयता पण म्हाज्या टेन्युअरान म्हाका दिसता जितकी प्रमोशन जे आहा पळय न्ही हाज्या पयलीं हांवें कंपेर केलें पेंडिंग आहे उरल्या तेंकाय करता काय चिंता केन्ना ते मातशें लक्ष घालता. स्पीकर सर अशा पद्दतीन म्हणजे एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड हो जो आसा पळय न्ही हो 9 क्विक रिएक्शन टीम इट इज काउंटर टेररिस्ट कमांडोज ATS 11 मॉक ड्रिल ऑलरेडी आमच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट वेगवेगळे मॉक ड्रिल घेत आसा. SP स्पेशल ब्रांच आमचे वेगवेगळे काम आमचे SPच्या मार्फत करीत आसा. एंटी ह्युमन ट्रॅफिकिंग युनिट इन द वुमन पुलीस स्टेशन ऑलमोस्ट आमच्याकडे वुमन PSI जो आहा पळय न्ही तो सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी ऑलरेडी अवेलेबल आसा. वुमन हेल्प डेस्क अक्रॉस द गोवा केला ट्रेनिंग फॉर द इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर. 2 शॉर्टेज आहे खंयच्या हितून कुंकोळे PSI वुमन PSI आसा थंयसर ट्रान्सफर केल्या सांग्यार गायल्या मातशें सांग थंय एक आनी वुमन PSI आज ते पयर सांगता तूं 20 जाणां धाड कोण येयल्ले अजून शॉर्टेज आहा 30 स्टाफाची ती करता जाता काजिनोचे कितें करता 30 जाण व्हिडिओ काढून दाखयलो म्हणून तुका कसलो ते 30 जाणांचो व्हिडिओ दाखयलो तुका प्रूफ दिले सारको काजिनो गोल्ड अटलांटीस आणि फिनिक्स म्हणतो ती जालीच रेट तेंचेर रेट जाली रे कळटलें तुका रेट न्ही तांचे लायसन्स उडयले न्हू ते लायव्ह गेमिंग करता ते सर स्पीकर सर तांचेर इन्क्वायरी कायद्यान कितें इन्क्वायरी जावपाक जाय ती इन्क्वायरी करता ऑलरेडी. स्पीकर सर तूं आतां GST मेंबर आहा चेंज जाला आतां डिफिकल्ट आसपाचें आतां काजिनो येत कशें येता ते. स्पीकर सर ताका सांग हांव मातशें म्हाजें पयलीं कंप्लीट करता आनी थोडें उरलां. स्पीकर सर SP हेडक्वॉर्टर्स जे सांगता आसतना ट्राफीक सेल फातोर्डाची बिल्डींग जालो वर्स ट्राफीक सेल फातोर्डा जालो डिजिटलायझेशन आनी बाकीचे सगळे करीत आसा. कोंकण रेल्वे पुलीस तांकां आनीक स्ट्रेंथन करपाचें काम पेट्रोलायज आनी हेचे सगळे सातत्यान करीत आसा. स्पीकर सर चांदोर सांगितला ते DG बरयले 8 म्हयने जाल्या ते कांय जालें ना कितें तें चांदोर पुलीस स्टेशन बजेटार अनाउन्स केलें मते नवीन सुरू करीत जाचें ताका पुलीस कोणाक भितर घालपाचो म्हाका खबर ना पूण घालूनय ताका कोणाक घालपाचो ताका सुरू कर प्रॉमिस केल्लो ते भितर घालपाक प्रश्न ना ताका अरे कोलवा पुलीस स्टेशन नवीन बिल्डींग दिता जाता आसा ते अरे बजेट हांव बजेट वाचिनार आतां तुमी कितें सांगला तें वाचता तो उठना उडय तो उठलो बजेट ना बट ते मातशें सांगता का चांदोर पुलीस स्टेशन
स्पीकर सर वदर तू ती विजिलन्सातली केस म्हणटा ते असे लोक फाटी बी घेता केसी त्यो केस कोण ते तो तुका नाव दिल्ले बरोबर कोण तो अविनाश म्हणून कोण तरी त्यांनी केस फाटी स्पीकर सर हांव फिल्म फेस्टिवलाची हेचीचेर येतलो तेन्ना उलोवनी ताका स्पीकर सर ही विजिलन्साची केस कोणी तरी अविनाश म्हणून घातलेली फाटी घेतली बट ती फाटी घेतली म्हणून तेजी इन्क्वायरी बंद जावची ना तेजी इन्क्वायरी चालू उरतली हांव केन्ना घातलेली केस आता ते हांव डिटेलान पळोवतना घातली तेणी आनी फाटी तेणीच घेतली ना घातली फाटली कितें बट डिपार्टमेंट हॅज टू एक्ट नो डिपार्टमेंट एक्ट जातले केन्ना बाबूस बाब डिपार्टमेंट विजिलन्स डिपार्टमेंट करता जातली इन्क्वायरी केन्ना रिलीफ मेळट एक्शन केन्ना जातली एक्शन दिसतो कोणी जाली State Crime Control Record Bureau Room. Speakers of QR code for the development of the Medilab e-Sakshi and online services to the citizen. Okay. Training program. आम्ही almost आमचो सगळीकडे सुरू आहे. EOC डिपार्टमेंट हे वेगवेगळे त्यांच्याकडे आयल्यो केसीस स्ट्रेंथन करीत आसा आतापर्यंत त्यांच्यानी प्रॉपर्टी आणि याचे सगळे सीज केल्ले आसा. FRRO सेल बद्दल सांगले कितल्या फॉरेनरांक धरून त्यांच्यानी भितर उडयला ते सांगले बाकीचे एक रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ FRRO पडे हा ते डेटा मातशे रोहन बाबा खंय मातशे दी टुरिस्ट पडे ते इट यू हॅव टू शेअर दॅट रेज्ड इट नो बिकॉज द डिपार्टमेंट FRRO रजिस्ट्रेशन इज 2947 यांच्यानी केला विजा एक्सटेन्शन 1237 लोकांनी घेतल्या न्यू विजा 2220 लोकांनी घेतला एक्झिट परमिट 3378 लोकांनी घेतला पोलीस क्लिअरन्स 73 आणि विजा कन्वर्जन 192 इतक्या लोकांनी घेतला जवळपास फॉर्म सी सबमिशन 2,90,038 लोकांनी फॉर्म सी सबमिशन केला. No, that means you have a figure. See, that means you are saying that you will. No problem. I mean that. 23 international tourists shall have not given us, but he's reading a figure. Reportation of the overstaying foreigners. Speaker sir. Speaker sir, त्याका आणि डिस्टर्ब करू ना तो आता कित्याक परत ना एक you are interrupting him every 2 minutes. Please sit down. Yuri Alamau. Honorable Chair, please continue. अरे 25 पोर्टफोलियो आहे मरे संकल्प रावला 8 तारखे रावला बिग संकल्प रावला 8 राव पोस्टल सिक्युरिटी पोलीस पोस्टल सिक्युरिटी पोलीस त्याच्या उपरांत या सगळे खूप बऱ्या पद्धतीचे काम करीत टुरिस्ट पोलीस युनिट हो वेगळो आम्ही एस्टॅब्लिश केला वेगवेगळे प्रॅक्टिसीस त्यांच्या मार्फत जाता अशा पद्धतीचे पोलीस डिपार्टमेंटातले काम हे खूप बरे काम करतात त्यांच्यानी ते करपाक जाय फॉरेन्सिक सायन्स जय माता दी ट्रक व्हरतना सोऱ्याचो तो जय माता दी म्हळ्यार तो सोडटा मागीर सांग कितें तें सोऱ्याची गाडी खंयची सुटची ना तेका परमिशन हांव पळयता स्पीकर सर अचिव्हमेंट ऑफ द फॉरेन्सिक सायन्स लॅबोरेटरी हे डिपार्टमेंट आमी वेगळे फॉरेन्सिक सायन्स डिपार्टमेंट म्हणून वेगळे केला हांगासर DNA डिव्हिजन लॅब त्याच बरोबर ओवरऑल रिपोर्टिंग ऑफ द पर्सेंटेज केसीस वाडला फिंगरप्रिंट ब्युरो सेपरेटली एस्टॅब्लिश केला हांगासर आमी तांकां जायते टायम ऑल स्टाफ FSL एट वेर्ना ट्रेनिंग आनी वेगळो हे तेजे आमी ऑलरेडी सुरवात केला स्पीकर सर जेलीचेर सगळे उलयले पण जेलीन वताना हांव येताना सर म्हणजे पळोवंक म्हणटा अशें म्हणना हांव वचून पळोवन येवचें आनी पळोवन येयला 3 पुसा गेला ते सगळे दिल तुका स्पीकर सर पळोवन येयला जाल्यार ताका थंयसर दिसपाक जाय आशिल्लें आमी सोलर पावर प्लांट सुरवात केला स्पीकर सर रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आमी सुरवात केला गोशाळा आमी सुरवात केल्या ई प्रिजन मॉड्यूल आमी सुरवात केला ई-पेशी सुरवात केल्या ई मुलाखत सुरवात केल्या म्हाका दिसता तूं जेन्ना सुरवात केला तूं कोणाक तरी रॉंग मनशाक तूं कैद्याक बीन मेळोंक ना मरे स्पीकर सर थंयसर ऑफिसराक मेळपाक जाय तो कैद्याक मेळोंक ना कैद्या मेळ्ळ्या की तूं रॉंग आहा काय ना मेळपाक म्हळ्यार तो एक्सप्लेन करूंक पावतलो ना थिंगा कॅपॅसिटी आहा तुगेली 624 एक टाइम जाता 690 110% वयता अंडर ट्रायल पळय हाय इज वन ऑफ द हायेस्ट हेचेर तुवें लक्ष घाल सर अंडर ट्रायल हा तांकां लक्ष घालता तांकां कितें तो असिस्टंट तूं म्हटलेलें तशें ई प्रिजन ई साक्ष ई पेशी ई मुलाखत ह्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा थंयसर अवेलेबल आसा 11 VC क्युबिकल्स थंयसर आमी ऑलरेडी केल्या पुअर प्रिजनर स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ द होम अफेर्स तांकां टील 50,000 रुपया पर्यंत मेळटा त्या 5 प्रिजनरांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेतला स्पीकर सर ते कळपाक जाय म्हणून सांगता रूफटॉप सोलार घातला ते तुका कोणी दाखोवंक ना आसतलें ओके
की आम्ही थंयसर स्किलिंग युनिट सुरवात केला. तर इवन दो बेकरी युनिट सुरू केला, मसाला मेकिंग केला, ते पापड मेकिंग केला, पोट्री केल्या. तांच्यांनी केल्ले वेगवेगळे युनिट्स जे आहा पळय न्ही, तुका जाय जाल्यार एकदां दाखयता. हय ते फिल्म फेस्टिवलाचे माझे पळय 1585 जाता तें, नाजाल्यार माझे पोस्टपोन करते, नाजाल्यार गोंयकार भायर वतलो सारको आहा तांचो. 85-15 आसपा जाय तें. कन्सिडर इट, तांचे कडेन उलय न्ही तुमी कित्याक करता. स्पीकर सर, फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिस खरें म्हणजे ह्या डिपार्टमेंटाची तशी तोखणाय सगळ्यांनी केल्या. कारण प्रॉम्प्ट सर्व्हिस दिवपी आमचे फायर अँड एमर्जन्सी डिपार्टमेंट आसा, जेच्या मार्फत सगळ्या तालुका लेवलाचेर हेजे आमचे कडेन फायर स्टेशन आनी थंयसरले व्हिकल ह्यो अवेलेबल आसा. 129 कोटीचे बजेटरी प्रोविजन तांकां केला. म्हणजे वेगळे कडले ज्यो फायर स्टेशन बिल्डिंग अजून जावंक ना त्यो फायर स्टेशन बिल्डिंगो आमी कंप्लीट करता. बट आमी पळयता की विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम आमी सातत्यान थंयसर पावपाच्यो हे आमचे डिपार्टमेंट काम करीत आसा. ह्या डिपार्टमेंटांतले प्रमोशन्स आनी तेज्यो उरलेल्यो वॅकन्सीज ह्यो आमी सातत्यान भरता. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जवळपास ह्याच वर्साक 44 कोटी रुपयाची प्रॉपर्टी वाचोवपाचें काम हे आमच्या सरकारान केलां. एनिमल लायफ सेव्ड इट इज जवळपास 815 हे एनिमल लायफ सेव्ड करपाचें काम आनी वेगवेगळे फायर इन्सिडंट हे जर पळयत जाल्यार ह्युमन लायफ सेव्ड जवळपास अशा पद्दतीचे उजो लागलेल्या जाग्यार 403 लोकांक फाटल्या 5 वर्साच्या भितर भायर काडपाचें काम हे सातत्यान म्हज्या सरकारान जे आसा हे केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमी सगळ्या जाणांनी तशें ह्या डिपार्टमेंटाची तोखणाय केल्ली आसा. खूब बऱ्या पद्दतीचें काम आमचे फायर डिपार्टमेंट सातत्यान करीत आसता. स्पीकर सर, होमगार्ड हेजेर उलयता आसतना कोणी तरी सांगलो ताका 9,000 रुपया पगार दिता म्हणून. स्पीकर सर, ताका 9,000 रुपया पगार न्ही, तांकां डेली वेजीस प्रमाणे नॉमिनल वेजीस मेळटा. तांचो पगार 24,000 सुमार म्हयन्याक वयता. स्पीकर सर, पुराय भारताच्या इतिहासात 15 वर्सां कंप्लीट जाल्ल्या होमगार्डाक पुलीस करपाचें काम हे फक्त आनी फक्त गोंयांत केलें, दुसरे कडेन खंयसरूच करूंक ना. फक्त गोंयांत जाला. जाय जाल्यार काडून पळय, दिल्ली जेन्ना जावंक नासता आनी पंजाबाकूय जावंक ना. वयल्यान जरा पंजाबाक सांग निदान 20 वर्सांचे होमगार्ड जाल्या पळय न्ही, आनी तेलंगणाक आनी कर्नाटकाकूय सांग हांसो नाकात. कर्नाटकांतले होमगार्ड जे आहा पळय न्ही, रट्टा बाबडे ते कर्नाटकांतले होमगार्ड. आतां निदान आमचो प्रत्येक 15 वर्सां जाल्लो होमगार्ड वो पुलीस जातलोच, ताका 10वी पास सर्टिफिकेट फक्त आसपाक जाय. तेणी 10वी पास सर्टिफिकेट इन सर्वीस आसतना घेवपाक जाय. हे काम स्पीकर सर केला. तांकां वेगवेगळे फावटी मेडल दिवपाचें काम हे सगळें करता. तांकां मेडिकल फेसिलिटीज आनी वेरियस ट्रेनिंग प्रोग्राम तांकां आतां तांचो डेली अलाउन्स तो 932 आसा. म्हणून तांकां आमी इट इज नॉट अ सर्वीस, इट इज हे तांकां थोड्या जाणांक आमी वन टायम ग्रँट आनी हे ते दिता. फक्त जेका पुलिशेन वचूंक मेळूंक ना तेजो कितें तरी विचार करपाचें काम हे आमच्या हाज्या मार्फत आमी करता. सिव्हील डिफेन्स आनी वेरियस ट्रेनिंग प्रोग्राम आनी ते आमी होमगार्ड ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. स्पीकर सर, मेजर PWD डिपार्टमेंट आनी DDW डिपार्टमेंट परत ही बाकीच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर उलोवपा खातीर हांवें वदतूच सांगलें की बजेटरी प्रोविजन जे आसा हे आमच्या PWD डिपार्टमेंटाचे 1,975 कोटी रुपया आसा आनी DDW डिपार्टमेंटाचे जवळपास 801 कोटी रुपया आसा. ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सांगता आसतना सबका साथ सबका विकास म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचे आत्मनिर्भर भारत हे विजन स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमी सातत्यान वावरीत आसा. म्हणून पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आतां आमी रोड्स डिव्हिजन वेगळे तेजो CE वेगळो आसतलो. इन फ्युचर बिल्डिंग डिव्हिजन वेगळे तेजो CE वेगळो आसतलो. DDW सेपरेट केलात आनी सिवरेजूय हितून सेपरेट काडला. आतां हे स्ट्रीमलायन जावन काम करपा खातीर खूब बऱ्या पद्दतीन आनी अकाउंटेबिलिटी जी आसा ही ह्या डिपार्टमेंटाक तो मागीर सांगता तुका. त्या खातीर ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हे काम जे आसा पळय न्हू ते दिसता. रोड ब्रिजीस इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सातत्यान वेगवेगळे कडेन रिनोवेट करप, नवीन काम घेवप, एन्युअल मेंटेनन्स करप हे काम आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत घेता. आमी रोड सेफ्टी ऑडिट तशेंच ब्लॅक स्पॉट एक्सिडंट प्रो झोन हे सातत्यान काडीत आसा. डिकंजेस्टेड एक्झिस्टिंग आमच्या NH हायवे वयले काडीत आसा. वेगवेगळ्यो एजन्सीज किंवा आमी पळयता की हेन्सफोर्थ AI बेस्ड सिग्नल्स एट 91 लोकेशन्स आमी घालपाचें डिसायड केलां. तेंय बेगीनात बेगीन घालतले. स्पीकर सर, रोड सायड ब्युटिफिकेशनचो प्रोजेक्ट घेवपाचो थारायला. पयलो प्रोजेक्ट फ्रॉम द मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट टू पेंजीम आणि म्हणजे
पर्वरीच्या स्ट्रेचा पासून सगळो आणि त्याच्या उपरांत पणजेच्या सर्कला उपरांत टील ओल्ड गोवा पर्यंत हे ट्रायल बेसिसचेर म्हणजे आमी कंप्लिटली ब्युटिफिकेशन करपाचो प्रोजेक्ट इट इज एन वेरियस डिफरंट टायप्स ऑफ फ्लावर्स अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट डिझायन केला. ह्या वर्साच्यान तो सुरू जातलो. फुडलो तो तुजो स्ट्रेच जो तिसरो स्ट्रेच जो आहा पळय न्ही इट इज फ्रॉम पेंजीम टू टील जुवारी ब्रिज तो स्ट्रेच घेता स्पीकर सर. तो स्ट्रेच घेता आणि ह्या फावटी कामाक त्याच्या सुरवात करता. स्पीकर सर गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स खूब कडेन खूब जाण उलयता आसतना आपल्या कडल्यो बिल्डिंग्यो ह्यो डेलिमिटेड कंडिशनान आसा हाजेर खूब जाणांनी सांगलां. आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केला ताचो रिपोर्ट आयला. जे गव्हर्मेंट क्वार्टर्स रिनोवेट आनी रिपेर करूंक मेळटले ते रिपेर करून आमचे ज्या डिपार्टमेंटाक यूज किंवा क्वार्टर्स रावपाक हे तांकां दितले आनी जे सामके कंडिशन तेची वर्स्ट आसा त्या जाग्याचेर मोडून नवीन बिल्डिंग्यो बांदपाचें काम आमी सुरवात केला. स्ट्रक्चरल ऑडिट ऑफ द बिल्डिंग हेजें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जायिल्लें आसा. हिस्टॉरीक आनी एस्थेटीक इम्पॉर्टन्स आसलेलें हाजें प्रिजर्वेशनचें काम हें आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. म्हणजे मडगांव आसतलें वास्को आसतलें किंवा म्हापशात अशा पद्दतीच्यो मेजर सिटीज आसलेल्यो बिल्डिंगे सगळ्यो आयडेंटिफाय केल्या आणि तेजें काम सुरवात केला. जवळपास 173 रेग्युलर मेंटेनन्स हाजें काम हातात घेतला. वेगवेगळे कडल्यो शाळा रिपेर करपाचें काम हे आमी सुरवात केला. जवळपास स्ट्रक्चरल ऑडिट जे पळय दिसना कितले अनसेफ स्ट्रक्चर आहे आफ्टर द एंड ऑफ युअर थिंग. स्पीकर सर हांव ताका जाय जाल्यार तो वेगळो परत दिता. आत्तां हांवें कितले अनसेफ आहा ताचो आंकडो हाडूंक ना मागीर जाय जाल्यार दिता. स्पीकर सर आमी प्रत्येक स्कुलाक वॉटर फिल्टर बसोवपाचे गव्हर्मेंट स्कुलां जितकी आसा त्या सगळी कडेन वॉटर फिल्टर बसोवपाचो टार्गेट हातात घेतला. फुडल्या 2 म्हयन्याच्या भितर म्हाका दिसता काम जे आसा पळय न्ही 2-2.5 म्हयन्याच्या भितर वॉटर फिल्टर दिता कंप्लीट गव्हर्मेंट सगळ्या स्कुलांक जेणे करून आतां पर्यंत नासलो तें काम हे आमच्या मार्फत दिता. तुज्यो पब्लीक टॉयलेट्स ह्यो ज्यो सगळ्या तांकां दिला पब्लीक टॉयलेट सगळ्यो क्लीन करपाक घेतला. स्पीकर सर बिल्डिंग सोंपल्या उपरांत आय एम कमिंग टू द डिपार्टमेंट ऑफ द ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हांव मान्य करता 24/7 ड्रिंकींग वॉटर विथ टॅप वॉटर दिवप इट इज पॉसिबल नाशिल्लें. तेन्नाच सांगलां हांवें फाटलेय फावटी म्हटलां की मिनिमम 4 वरां उदक जें आसा पळय न्ही हें टॅप वॉटर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी 100% आमी येता त्या काळात हो टार्गेट अचीव करतले. हाज्या खातीर जितको इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी करपाक 40 कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान घेतला. खंयसरूच आमी म्हणजे जुजाभाव करूंक ना. कारण उदक पिवपाचें जें आहा पळय न्हू हाजें उदक पिवपाचें म्हणजे ज्या जाग्यार वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाची कॅपेसिटी वाडोवपाक जाय थंयसर आमी कॅपेसिटी वाडयल्या. नवीन प्लांट घालपाक जाय थंयसर नवीन प्लांट घातल्या. पण इट इज ऑलमोस्ट 1,136 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट हे ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत वेगवेगळे कडेन चालू आसा. ते कंप्लीट जातले वॉटर रिजर्वरा पासून ते वॉटर प्युरिफिकेशन पर्यंत. स्पीकर सर NABL एक्रेडिशन रेग्युलर वॉटर टेस्टिंग लॅबोरेटरीज ह्यो आमी सेटअप केल्या. त्या जाग्याचेर प्लांट आहा थंयसरूच आनी ताच्या मार्फतूच हे उदक टेस्ट करून लोकां पर्यंत पावोवपाचें हें काम आमी सुरवात केलां. जवळपास आमी जेका म्हणटा की रुरल आनी ग्रामीण भागात जें उदक दिवपाक जाय तें उदक सुरवात केलां. आमी हातूंतल्यान आमी पळयता की लिकेजीस आनी हे जे आसा पळय न्ही हे मोठ्या प्रमाणात सातत्यान जाता आसतना आमकां दिसता. थोडे लोक कन्स्ट्रक्शन आनी हेकाय उदक जें आसा पळय न्ही हें सुद्दां वापरता. ताच्या खातीर तेजेरूय कंट्रोल घेवपाचें काम आमच्यान केलां. अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय ही मेजर ज्या जाग्यार आमचे प्लांट आसा थंयसर ताका अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय जाय ती आमी ट्रॅक केला. आनी हाज्या फुडें आमी पळयता की अशा पद्दतीचे इवन दो फॉर द वॉटर टँकर हे GPS डिवायस आनी तेकाय बी परत कलर कोडिंग ह्यो ज्यो आमी म्हणटा की पंचायतीन गांवांनी सुद्दां ज्यो वॉटर टँकर चलता त्यो वॉटर टँकर ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो लिस्टेड करून ताका GPS सिस्टम ती उदीक हाडटा पळय न्ही हे बी प्युरिफायड वॉटर जे आसा हे लोकां पर्यंत त्यांनी पावपाक जाय. त्या खातीर त्याच पॉयंटा वयल्यान उदीक भरून ते लोकांक दितले. त्या खातीर टँकर माफियांचो धंदो बंद जावचो हाज्या खातीर आमचें सरकार जे आसा पळय न्ही हें काम सातत्यान केलां. स्पीकर सर आमी MLA लॅड फाटले फावटी जी चालू केल्ली तेंची जी चालू आहा ती स्कीम पुराय तेंचे पयशे जेन्ना आमी एकदा प्रॉमिस केले जाल्यार ते सगळे दिता. ते चालू आहा त्यो स्किमी कंप्लीट जातल्यो. मागीर सगळे जाण जवळपास 100 कोटीच्या स्कॅपार येतले. पयलींच्यो आहा ते कंप्लीट करतले ते कांय चिंता करूं नाका. तर तुका दिला ते जातले तुजें सँक्शन जातलें स्पीकर सर. ओके स्पीकर सर क्वालिटी वर्क टू बी मेंटेन हाज्या खातीर जवळपास अगोदर जशें म्हटलां क्वालिटी कंट्रोल मेकॅनिझम आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी सुरवात केला. नवीन पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग घेवन क्वालिटी कंट्रोल दवरपाचें काम हे आमी सुरवात केला. इंटर डिपार्टमेंटल कॉर्डिनेशन हांवें बदलूच म्हटलां त्या प्रमाणे स्ट्रिक्टली PWD रोड्स डिव्हिजनाच्या वतीन सर्क्युलर इश्यू जातलो. हेन्सफोर्थ केल्लो रोड जो आसा पळय न्ही हो रोड कोणूच विदावट परमिशन सोडचो ना. एक तर सुटलो आसत जाल्यार कन्सर्न इंजिनियर इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल
ज्या कोण फोडूंक ताका लायतात तोय जबाबदार आसतलो. तुम्ही जेन्ना सांगला पळय मेलिंग ऑफ द रोड म्हणजे जे हायट चड वाडलेली ह्या रोडांची ज्या जाग्याचेर नवीन रोड करता ते काडून परत मेल करून परत घालप, कारण ऑलरेडी ते रोड वयर गेला, दुकानां सगळे कडेन सकयल उरल्या. सिटी एरियेनी हो प्रकार जाला. आमी पणजेन 2-3 कडेन आमी ट्राय केला, म्हणजे जाग्यार घातला तो रोड सकयल घेवन कंप्लीट काडून उडोवन स्लॅबाचे रोड जे आसा पळय पणजेनी केला. आणि त्याच पद्दतीन स्पीकर सर आमी वेगवेगळे करता. ई गव्हर्नन्स आमी हितून PWD यूज करपाक सुरवात केला. CPWD मॅन्युअल आमी फॉलो करता, PM गतीशक्तीची गायडलायन आणि GIS प्लॅटफॉर्म हाजेर आमचे डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्हू ते GIS कोऑर्डिनेशनान आमचे डिपार्टमेंट PWD काम करता. हांव खात्री दिता रायट्साक आमी काडून उडयलो. आतां नवीन PSU आमी तेजेर अजून डिसिजन घेवन डिसिजन घेता. तुम्ही सगळ्या जाणांनी डिमांड केला ते सगळे कोऑर्डिनेट करून थोडोसो विचार करून 100% डिसिजन घेता. थोडो दीस राव, कालूच तुम्ही मांडला तुमच्या रेझोल्युशन आणि आज म्हाका डिसिजन घेवंक जावं नाका, पण निर्णय घेता. हांव निर्णय घेता, जाता तितके बेगीन निर्णय घेता. ओके, तर 20% म्हटलो तेणी तो. हय, PWD रिक्रुटमेंट सोसायटीचो स्टाफ आमचे घेवप इंटरव्यू सुरवात जाली. PWD रिक्रुटमेंटाचो स्टाफ जाता तितके बेगीन कंप्लीट करता. सेंट्रल स्किम्स ह्यो ज्यो आसा पळय न्ही वो आमी एक्सटेंड करता. अर्देवट कर, हाफ एन आवर. The house is extended by 15 minutes. 15 minutes? 50. 15 मिनटां म्हणटा. बरोबर 15 मिनटां चोपया. सेंट्रल स्कीम जी आसा पळय न्ही ही आमी जल जीवन मिशन आसतली, प्रधानमंत्री ग्रामीण सडक मोर्त जो सगळो फक्त तुका आतां कळपा खातीर सांगता, ह्यो सगळ्यो स्किमी सोडून आतां पर्यंत नेट जर पळयत मोर देन 30,000 crores of rupees डबल इंजीन सरकार had given for the state of गोय. हे सगळ्यात व्हडलो म्हणजे मागीर तो सगळे आयले तो आमी जेका मुद्दामून जुवारी ब्रिजाचेर आमचो जो रेस्टॉरंट येता वयर फ्लोटींग रेस्टॉरंट हाजेर सरकाराचो पयसो एकूय आमी स्पेंड करिना. जो डेव्हलपर आसा तेज्या मार्फत जे आसा पळय पूण कित्याक जाय इतरा इट इज एन टुरिस्टीक एट्रॅक्शन आसा म्हणून आमकां ते जाय हाजो जे आहा पळय तेका लागून करता. स्पीकर सर, राज्य भाषा संचालनालय हाजे आमचे भाशा भवन बांदपाचें उरलां. आमी म्हटलां की भाशा भवन बांदून ऑफिशियल लँग्वेजी तितूर घालून सगळ्या जाणांक आमकां प्रॉपर हे दिवपाक जाय. ते जाता तितके बेगीन भाशा भवन जे आहा पळय ते बांदता. भाशा विकास योजना आमी सुरवात केल्या, मराठी खातीर आसतली, कोंकणी खातीर आसतली. ह्या सगळ्या हितून मार्फत आमी वेगवेगळे जे आसा पळय न्ही हे सातत्यान आमी हाज्या मार्फत सपोर्ट करपाचें काम हे केलां. स्पीकर सर, हातूंत एक नवीन म्हणजे लँग्वेज रिसर्च सेल हो म्हाज्या डिपार्टमेंटात सुरवात केला. आमचो गांव, आमची परंपरा, आमचे दायज ही स्कीम आमी हेज्या मार्फत सुरवात केला. आमकां जेच्या खातीर आमकां जे दायज आमचे जे राखून दवरूंक जाय म्हणटा पळय न्ही, तुमी जर हेज्या मार्फत मागत जाल्यार ते पयशे आमी दिता आनी जे दायज आमकां राखून दवरपाचे आसा मांडो आसतलो किंवा गोंयची दायज आमाडली स्कीम काँग्रेसीन हाडली, बाबा राव मातसो राव दिगंबर बाबा हाडली मराठी लँग्वेज दायज खातीर नवीन ट्रान्सलेटर आनी हे सुरवात केला. बस हय, पयली स्कीम ती मातशी एक्टिवेट कर. चोळेकार फुलकार सगळे आहले तितून. स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेजीच्या अंतर्गत येवपी आमी हाज्या वेगवेगळे वर्कशॉप आणि सातत्यात कोंकणी मराठी कोंकणी खातीर ट्रान्सलेटर करपी वर्कशॉप फॉर हेज्या खातीरूय बी आमी वेगवेगळे फावटी आयोजीत करीत आसा. स्पीकर सर, आमकां हांगासर कितें जाल्लें तर मराठी भाशे खातीर कमी ग्रँट्स दिल्या अशें थोड्यांचें म्हणणें आशिल्लें. आमी तितकीच ग्रँट्स आमी कोंकणी भाशे खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो ग्रँट्स आनी कार्यक्रम करपाक दिता. त्याच धर्तीचेर मराठी भाशेकूय बी तांकां ज्यो ग्रँट्स दिवपाक जाय पळय न्ही कोंकणीच्या बरोबरीन दिता. हातूंत खंयसरूच आमी दुजाभाव करिना हें हांव स्पश्टपणे सांगता. हांवें परत एकदां म्हाज्या ऑलरेडी बजेटांत ते रेक्टिफाय करपाक लायला. त्या पद्दतीचें सप्लिमेंटरी बजेट घेवन तेंय काम हे सातत्यान करता. आमी वेगवेगळी पुस्तकां खरेदी करपाची, ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेट करपाचे ऑफिशियल गॅजेट जो आहा पळय न्ही तो काडलो. तोय एक उरिल्लो तोय बी आमी ऑलरेडी काडलो. अशा पद्दतीन कोंकणी आमचे भवन हे म्हणजे भाशा भवन जाल्यार कोंकणी अकादमी ही नवीन जागेन शिफ्ट केल्या. त्या वर्सा ते बरें काम जे आसा पळय करीत आसा. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ द पब्लीक ग्रिव्हन्सीस हाजो 4 कोटीचो बजेट आसा. स्पीकर सर, बऱ्याच जण कोणूच हेचेर म्हाका उलयता आसतना दिसूंक ना. स्पीकर सर, आमी
पब्लीक ग्रिव्हन्सीस हे जवळपास 8956642400 हो आमचो नंबर आसा. कोणीय पब्लिकान जर आपल्याक कितेंय ग्रिव्हन्सीस असले असत जाल्यार ती 9193334335. स्पीकर सर तरी तूं विचारता कोणाक कळपाचें काय म्हणून तेजेर हांव तुका एकूच आयक. स्पीकर सर त्याच्या म्हायती खातीर सांगता हांव जवळपास 14,767 लोकांनी हेजेर व्हॉट्सएप नंबर 14,767 लोकांनी हाजेर ग्रिव्हन्सीस आपल्यो धाडल्यो आनी 12,073 लोकांच्यो ग्रिव्हन्सीस रिजॉल्व जाला. हांव सांगना ऑनलायन पब्लीक ग्रिव्हन्सीस पोर्टलाचेर चल आनी पळय तुका हें दिसतलें ऑनलायन गेल्या उपरांत. हो वर्किंग आवर्सानूच चलता. आतां लागून कामागेर म्हणटलो लागना मरे म्हणटलो आत्तां सांगतलो जाल्यार इट इज मॉर्निंग 9 to 5 हो नंबर चलता म्हणून सांगलें तुका. नंबर आसा 9319334335. हय ओके. स्पीकर सर हाजो एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा हो सातत्यान तुमच्या मुखार आमी दवरता. बट पब्लीक ग्रिव्हन्सीस सेल लोकांच्यो ग्रिव्हन्सीस हे करपा खातीर सातत्यान काम करता. स्पीकर सर स्किल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट कितें करता काय म्हणून विचारताले. आमी नवीन 10 पद्धतीचे नवीन कोर्सीस सोलार टेक्निशियन आसतलो, ड्रोन पायलट आसतलो, ड्रोन टेक्निशियन आसतलो, फॅशन डिझायनिंग एंड टेक्नॉलॉजी आसतलो, फायर टेक्नॉलॉजी आसतलो, फूड प्रोडक्शन आसतलो, फूड एंड बिवरेजीस आसतलो किंवा वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलो. अशे 10 नवीन कोर्सीस आमी ITआनी इंट्रोड्यूस केल्या. ज्या भुरग्यांक स्कील केल्या उपरांत ह्या कोर्सीसान तांकां इन फ्युचर तांकां वेगवेगळे कडेन जॉब मेळटा खातीर मेळटा. त्या खातीर आमी आमच्यो ITIs ह्यो ISO सर्टिफायड सगळ्यो केल्ल्यो आसा. आमी नॅशनल टिचर्स अवॉर्ड आमी ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत आमी ITआनी वेगवेगळ्या पद्धतीचे हांच्या कडेन MOU सायन केल्या. हितूर पुटमायझर आसतलो, डायकीन आसतलो, ओके. त्याच्याच बरोबर जॅक्वार आसतलो, ऑटोमोबाईल कॉर्पोरेशन आसतलो, हांच्या कडेन हॉटेल ताज सिद्धार्थ आसतलो. हांच्या कडेन ऑलरेडी MOU सायन करून एप्रेंटिशिपा खातीर सगळ्या भुरग्यांक ह्या हातून व्हरपाचे हेतून करता. जवळपास आमचो प्लेसमेंट जो आसा स्पीकर सर 84% प्लेसमेंट ITआतलो आसा. सगळ्या भुरग्यांक आमी ITआतल्यान डायरेक्टली 84% एप्रेंटिशीप किंवा बाकीच्या प्रोग्रामा खातीर प्लेसमेंट करता. आमी वर्ल्ड स्किल डेच्या निमित्तान फक्त वेगवेगळे कार्यक्रम सातत्यान ITआतल्यान करीत आसा. आमची ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत आमी प्रायम मिनिस्टर नॅशनल एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम हो ह्याच कार्यक्रमाच्या मार्फत चलयला. चीफ मिनिस्टर कौशल्य पथ योजना ही ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत आमी आमचो स्किल डेव्हलपमेंट हे वेगवेगळ्या ITआनी आमचो टाटा बरोबर जाल्लेलो एग्रीमेंट म्हणजे 160 crores of rupees टाटात घातल्या आणि अप्रॉक्सिमेटली 60 crores of rupees आम्ही घालता. 6 ते 7 ITआतले काम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करून ऑलरेडी सुरुवात जाला. ह्या फायनान्शियल इयर पर्यंत ते काम जे आसा पळय कंप्लीट जातले. स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटाच्या ती करता मरे करता. स्पीकर सर आमचे गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाच्या मार्फत आम्ही हे जे आसा पळय अप्रॉक्सिमेटली 5,000च्या पेक्षा चड भुरगे आज स्किल करून ह्या कॉर्पोरेशनान आमच्या काम करता. आयदर फॉर द हाऊसकीपिंग आसतले, सेक्युरिटी आसतले, LDC आसतले, MTS आसतले. हेच्या फुडें गव्हर्मेंटात कॉन्ट्रॅक्ट कामांक घेवपाचे पूर्णता बंद ज्या डिपार्टमेंटात घेवपाचे आसा तेच्यानी फक्त गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत घेवपाचे. आणि ह्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्यो तांकां फॅसिलिटीज ज्यो आसा पळय न्ही मॅटर्निटी लीव आसतली, कॅज्युअल लीव, प्रिविलेज लीव, ओके. आणि हाजे ESI PF हाज्या पासून ताका एन्युअल इन्क्रिमेंट 6%, ओके. कंप्लिशन ऑफ द 2 years आणि एन्युअल बोनस हो जो आसा पळय न्ही हो ह्या डिपार्टमेंटातल्या सगळ्या भुरग्यांक खंयच्या फाटल्या घेतल्या तांचे कितें करपाचें खंयच्या हितून सगळे कितले डिपार्टमेंट आहा तेच तर आमी केले न्ही आता. म्हायती खातीर सांगता जे डेली वेजीस आशिल्ले तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिलो डेली वेजीसाक. आणि जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल आशिल्ले पळय न्ही तांकां ती वेगळी स्कीम हाडटा आमी आनी ताका टेम्पररी स्टेटस दिता आनी कंप्लीट करता. आसा तेंच्यांनी 7 वर्सां कंप्लीट जाली काय ना ताका टेम्पररी स्टेटस मेळटलो. सपोज आतां कोणाक 4 वर्सां जाल्ली आहा ताका 3 वर्सां रावचो पडटलो. 7 वर्सां जाली काय ताका टेम्पररी स्टेटस मेळटलो. ह्या पद्दतीची स्कीम आहा ती. त्या खातीर आतां आनी कोणीच घेवप ना. आसा ते ह्या हातूंतल्यान आमी सोंपोवपाचें काम हातूंतल्यान गेला. पयले फावटी हे सगळें स्ट्रीमलायन करपाचें काम हे म्हज्या सरकारान ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत केल्लें आसा. स्पीकर सर
लास्ट इन्फॉर्मेशन आणि पब्लिसिटी म्हाका दिसता आमी ते बरें आहा तुका प्रेस मिडिया सारकी केला ते आनी वायट म्हणूंक जायना हेंच्यांनी स्पिकर सर आमी त्या इन्फॉर्मेशन आणि पब्लिसिटी डिपार्टमेंटाचेर सरकाराचो सगळी कामां जर लोकां पर्यंत पावयतले जर डिपार्टमेंट आसत जाल्यार ते इन्फॉर्मेशन आणि पब्लिसिटी प्रश्न आमी 28 जर्नलिस्ट ह्या पयलीं 28 जर्नलिस्ट तांकां ई बायक घेवपा खातीर सबसिडी दिली ऑलरेडी व्हेरी गुड ओके 13 बेनिफिशरीज आसा आमचे लॅपटॉप आणि कॅमेरा हेच्या खातीर आणि 76 जर्नलिस्ट तांकां आमी फॅमिली पेन्शन जे आहा पयलीं आणि 14 फॅमिली पेन्शनर्स आसात हांकां आमी दिता गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन आपलें काम करता फिल्म पब्लिसिटी जर्नलिस्टाचे पात्रांवाक कितें दिलें तें मातशें सांगा ते सांगनात तुमी वॉल्युमनच म्हणटा जर्नलिस्टाचे आमचे कांय ना होय पात्रांव मेन पात्रांव भरपूर दिला आमी टायम टू टायम सगळ्या जर्नलिस्टाचो आमी टायम टू टायम म्हाका दिसता जरी म्हाज्या आयचे 25 डिमांड सुद्दां जरी असले आसत जाल्यार प्रत्येक डिमांडाक हांवें टच केला प्रत्येक डिमांड जो आसा पळय न्ही हो मांडला आनी परत एकदा स्पीकर सर सांगता हे डिमांड तांच्यांनी पास करचे कारण ह्या डिमांडात तांच्यांनी 100 कोटीचो उल्लेख तांच्यांनी करूं नासलो आमी कमिटेड आसा कारण विजयाच्या मतदारसंघात आतापर्यंत 15 कोटी रुपया म्हणल्या ताज्या बद्दल 15 कोटी जाल्यात ह्या वर्साचो टार्गेट 100 कोटी रुपया पर्यंत आमी सगळ्या मतदारसंघात मोडटले म्हाका दिसता हा MLA फंड आतां दवरूंक ना ते 100 कोटी दिले ना सांगता सोपयता स्पीकर सर आमकां जो आसा म्हणजे विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोवा 2037 हे आमकां कंप्लीट करपाक जाय गोंयचो विजन डॉक्युमेंट स्पीकर सर आमी करपाक घेतला आमकां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोंयांत पुराय करता आसतना गोंयच्या ह्या विकासात तुमच्या सगळ्यांचो हातभार लावप हे गरजेचे आसा आयचे पोर्टफोलियोज जे असले हे खूब महत्वाचे पोर्टफोलियोज असले तातूंतल्यान सगळ्या जाणांनी आपले योगदान सजेशन्स दिला ते म्हणटले आमी उलयला ते हांवें आयकोंक ना काय म्हणून हांव ताका मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता हे सगळे बरोवन आनी टायप मारून तुमचे सगळे काडला तुम्ही जरी हांव हावजान नासलो जाल्यार प्रत्येक जाण कितें उलयला हेजो सगळ्याचो म्हाजे कडेन पुराय स्टेटमेंट हांवें घेतला आनी हे सगळे कन्सिडर करून हांव म्हज्या पर्टिक्युलरली डिपार्टमेंटाक ते कर दिता एकूच मिनीट स्पीकर सर हांव ताका सांगता की तांच्या सगळ्या जाणांनी विकसीत गोवा 2037 पार्टिसिपेट जावचे इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांव सोंपयता देव बरें करूं गिरीश बोरकर जो पयलो प्रश्न आसा तो म्हणजे ते हार्नस केसीस आसा कॉम्पन्सेट ग्राउंड 732 आसा सो हो केन्ना पर्यंत क्लियर जातले हे मातशें मुखेलमंत्र्यान सांगचें कारण अशें जाणा कितलींशीं वर्सां जाली ती पायलिंग जायत आसा स्पीकर सर तशेंच कोविड वॉरियर्साच्या टायमार स्टाफ नर्सीस आनी MTS हांकां रेग्युलायज करतले म्हूण सांगलेले पण ते अजून पर्यंत जाल्ले ना तशेंच स्पीकर सर आमचे हांगासर पुलीस स्टेशनान 20 स्टाफ शॉर्टेज आसा आनी आमी डिमांड केल्लो की टुरिस्ट पुलीस जे आसा ते आमकां डिप्लॉय करचे हे केन्ना मेळटले स्पीकर सर आनी जो शॉर्टफॉल वॉटर शॉर्टफॉल जो आसा तो 1334 वॉटर शॉर्टफॉल ऑल ओव्हर गोवा आसा आनी आमच्या मतदारसंघात वॉटर शॉर्टफॉल जो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा ताचो कॅश माझो एक कॅश अमाउंट आसा तो आउट करचो स्पीकर सर आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट ब्लॅक स्पॉट आमची तुमचे ब्लॅक स्पॉट आसा स्पीकर आसा पळय I have brought any other issue. तेजे मातशें ब्लॅक सांगचे आनी सायकोट्स कित्याक तेजे मातशें एश्योरन्स दिवचे की ती फायल आसा हांव कित्याक ते करता I have brought issue relating to principal chief engineer who has committed a fraud by promoting 49 ad hoc when even financial provisions are not made, overlooking DAs. And next thing I have also got his brother-in-law, his brother which he has promoted. PC Gauresh Naik I have also spoken about. Because sir, yes, and 1 minute. Coastal Police, we have not filled up posts on 2021, though the posts are available. If you can just fill them up. Okay. And IRBN merger, you are saying it is under consideration, but nothing has been given. And multi-purpose health worker, you had assured last time that those under skill development, you will make some provision for them. But poor boys are still waiting outside. Nothing can be done. You had even said to modify that mark sheet. If something can be done. Yeah. Now I put the cut motions to demand numbers. 2 मिनिटां सांगता फक्त हार्नेस केसीस तेणी सांगल्या पळय न्हू त्याच्या अंतर्गत आमी
10% कोटा आसा म्हणजे 700च्या लिस्ट आसा पण जो आता डायरेक्टली लायनमॅन आणि कोण जर एक्सिडेंट जावन वचत जाल्यार ताका आमी प्रायोरिटी दिता आनी करता इतके प्रायोरिटी घेतला कारण आमी सगळे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया 5% कोटा आमी 10%क दिता स्पीकर सर हे जे म्हणजे आमी जे डेली वेजीसचेर वर्कर आहा तांकां 5 वर्सां आतां जाल्या ते 2 वर्सांनी स्पीकर सर तेंचे प्रोविजन आसा तांकांय बी टेम्पररी स्टेटस मेळटलो ब्लॅक स्पॉट सगळे कडल्यान हांवें काडपाक लायला आमी हाजो जो एडॉक प्रमोशन आनी ते अकॉर्डिंग टू द प्रोसिजर इट इज हॅव कंप्लिटेड तितूर फॉल्टी प्रोसिजर कांयच ना कोस्टल पुलीस जी आसा स्पीकर सर हांव घालपाक लायता IRB-नाचेर अन्याय जावचो ना MHW जे आसा पयलीं मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर हांचे क्वॉलिफिकेशन ते ANM-च्या एटपार करपाक जाय ते फक्त हांव करून तांकां थंयसर एप्लाय करपाचें प्रोविजन हें हांव करून दिता And the crorepati police constable, ते दिता हांव you have to conduct inquiry on that. I've given ते the हाचो तो करता करोडपती कळ्ळो म्हाका हो करता Now I put the cut motions to demand numbers 42, 43, 85, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 56, 61 and 90 to the circulated list number 9, 9A, 9B, 9C, 9D, 9E and 9F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The noes have it, the noes have it, the cut motions are negative. I put the demand number 42, 43, 85, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 56, 61 and 90 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The demand numbers 42, 43, 85, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 56, 61 and 90 are passed. Honorable Minister Atanasio Monserrat, Minister for Revenue may move. The House is extended by 10 minutes. Atanasio Monserrat, Honorable Minister for Revenue, may now move the motion for leave to introduce Indian Stamp Go Amendment Bill 2025. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 38 of 2025, the Indian Stamp Go Amendment Bill 2025. The question is that leave be granted to introduce the Indian Stamp Go Amendment Bill 2025. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Indian Stamp Go Amendment Bill 2025 is introduced. Now, Honorable Minister Shri Mavin Gudino, Minister of Panchayats, may move the motion for leave to introduce the Goa Panchayat Raj Amendment Bill 2025. So I request for leave to move the motion to introduce Bill number 41 of 2025, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2025. The question is that leave be granted to introduce the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2025. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Minister may now introduce the bill. So I introduce the bill. Goa Panchayat Raj Amendment Bill is introduced. As there is no business before the House is adjourned till Wednesday, the 6th of August, 2025 at 11:30. Thank you.